राम मंदिराचे मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास आणि मंदिराच्या बांदकामाचेर गंभीर आरोप केल्यात। पहिल्याच पावसान राम मंदिराच्या छताचेर गळती लागिल्ल्याचे ताचे म्हणणे आसा। ह्या समस्येची तपासणी करपाचे ताणें मागला। मंदिरांत उदक भरले जाल्यार ते भायर वचपाक आनीक मार्ग ना, ताका लागून हो गळती लागपाचो विशय गंभीर आशिल्ल्याचे राम मंदिराचे मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास हाणें म्हटलां। ताणें अशें म्हटलां की 2025 मेरेन काय मंदिराचें काम पूर्ण जावप हें शक्य ना। आतां मंदिराक लागिल्ल्या गळतीचेर बेगोबेग उपाय काडचो अशें ताणें मागलां। फातोर्डा बेकायदेशीर गांजा तस्करी प्रकरणात पुलिशेन 2 जाणांक अटक केल्ली। ह्या दोगांकूय कोर्टान 5 दिसाच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायला। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण फातोर्डा पुलिशेन दुर्गा पेट्रोल पंपा फाटल्यान शेनवारा राती धाड मारून कर्नाटकाच्या अब्दुल मुजावर आणि लजाज शेख अशा दोगांक अटक केल्ली। दोगांय कडेन सुमार 1 लाखाचो गांजा जो आसा तो सापडिल्लो। मोर्जे वाठारांत हेडपी गोरवां रस्त्यार मदींच भोंवतात। ह्या गोरवांक लागून रातच्या वेळार येरादारी करप्यांक बरेच त्रास जातात। ह्या गोरवांक लागून अपघात घडपाची शक्यताय न्हयकारूं येना। तेन्ना हाचेर संबंदीत प्राधिकरणान लक्ष घालून कारवाय करपाची मागणी मोर्जेकारांनी केला। सध्या मोर्जेत न्हय तर पुराय गोंयांत सगळी कडेन भटक्या गोरवांचो वावर जो आसा तो खूपच वाडला। मात्र मोर्जे रातच्या वेळार ही भटकी गोरवां जी आसा ती खूप अधीक प्रमाणात भोंवतना दिश्टी पडटा। येरादारींची कोंडी जाता। ताका लागून बेगिनांतल्या बेगीन संबंदीत प्राधिकरणात लक्ष घालून हाचेर कारवाय करपाची मागणी थंयच्या थळाव्यान केला। म्हापशा पुलिसांनी एक विशेष मोहीम राबयली। ह्या मोहिमेंत दोगांक अटक केली, 55 जाणांक ताब्यात घेतले। तशेंच भाड्याक रावपी 127 जाणांची चवकशी केली, जाल्यार कोपटा खाला 17 जाणांक, तशेंच सिगरेट ओडपी 6 जाणांचेर आनी कोयर उडोवपी 13 जाणांचेर कारवाय केली। म्हापशा पुलिसांनी ही विशेष मोहीम राबयली आनी कांय जाणांक अटक केले। फातोर्डा हांगासर बेकायदेशीर गांजा तस्करी प्रकरणात पुलिशेन दोगांक अटक केली। ह्या दोगांकूय कोर्टान 5 दिसाची पुलीस बंदखण फर्मायिल्ली आसा। दुर्गा पेट्रोल पंपा फाटल्यान शेनवारा राती धाड घालून कर्नाटकाच्या अब्दुल मुजावर आणि लजाज शेख हांकां अटक जाल्ली। तांच्याकडे गांजा सापडिल्लो, तांकां अटक केलेली आसा आणि ताचो फुडलो तपास चालू आसा।
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. थिये टॅक्सी भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान ड्रायव्हराचेर केलो सुरी हल्लो. हल्ल्या वेळार देवा सारको पावलो कोलवाळचो PI. हल्लो करप्याक धरलो. जखमी जाल्ल्या टॅक्सीकाराक केलो हॉस्पिटलांत भरती. उसगांव कुर्साकडे सर्व्हिस रोडार भिरांकूळ अपघात. गोंयच्या धपक्यात 52 वर्साच्या दादल्याक जाग्यारूच मरण. बाणावले जिल्लो पंचायत पोट वेंचणुकेत आपाचो जोसेफ पिमेंतो जैतिवंत जाल्यार फ्रँक फर्नांडिसाक 276, ग्रेफन्स फर्नांडिसाक 2623, रॉयला फर्नांडिसाक पडली 1840 मतां. 18वे लोकसभेत घुमलो कोंकणीचो नाद. दक्षिण गोंयचो खासदार विर्यातोन मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो खासदारकीचो सोपूत. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेतली केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादवाची भेट. ESA अधिसुचोवणी, रेंव खण मालाची येरादारी आनी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर केली चर्चा. गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयलो सांजाव. पारंपरीक भेस आनी पदां म्हणीत एकामेकांक दिली सांजावाची परबी. आतां पळयात खबरो विस्तारांत.
सोमारात ही एक अजापीत करपासारखी घडणूक घडली. गाडयेच्या भाड्यावयल्यान टॅक्सी कार आनी प्रवाशां जाल्लो वाद सुरी हल्ल्या मेरेन पावलो. भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराक तोपलो. हल्लो करून प्रवाशी पळ काडटा इतल्यानूच थंयच्यान ड्युटेर वचपी कोलवाळच्या पुलीस निरीक्षकान हो प्रकार पळयलो आनी धांव मारून दुबावीत लेनी पिटर सिमोइस हाका धरलो. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हराकूय हॉस्पिटलांत भरती केलो. हांव महिंद्रान वयता आसनोडाक हो पॅसेंजर एकटोच आसले. आमच्या एका टॅक्सीकारान तेका ते भाडें केल्ले पण तो नसताना तेणे दुसरे भाडें घेवन गेलो तो भागान म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो म्हणून तेका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून तो म्हणटालो थंय वचूंक जाय आपल्याक महिंद्रान कितले पयशे 900 त्या टॅक्सीकारान सुद्दां तेका 900 रुपया सांगले. बरं बस हे हाड म्हणटालो गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो तेका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो घेवन गेलो. कोणाक मास्क बांदलेले कितले जाण आसले? एकटोच आसलो. त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली. हांव करसवाडा गेलो. तो करसवाडा म्हाका कितें म्हणटालो शिरसे तूं खंय पावला म्हटलें. हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावता. आतां खंय पावतलो म्हणल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें. शिरसे पावता ते पेट्रोल पंपार न्हू खंय म्हणलें पेट्रोल पंपार तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा. थंय पंचायती कडेन उबो राव. एकटो कोण येता एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव. तूं कितें घेतलो वेटींग म्हणली म्हाका काय घेयना. तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी नाजाल्यार आमचें आसा तेच 10 मिनटां जाय. बरें कितले राव म्हणलेलो सायटीक राव. तितल्यान म्हाका लग्न जालें. हांव लगून भायर देंवलो. लगून भायर देंवलो. पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो. बेकाराचो तेणें फाटसून कितें काडलें पळय ते म्हाज्या तकले बरोबर आसा. हांगा मारिना बरोबर म्हाका घट जालें. हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना जाल्यार बोर्डा पडला ते कितें करता पळयता जाल्यार रक्त येवंक लागलो. दुसरो तेणें मारलो तो म्हाजे हांगा मारलो. आनी म्हाका हें करूंक लागलो कोंडून लागलो तो पळयता जाल्यार हेज्या कडेन सुरू आसा पण हांव आतां भायर कसो सरतलो हें करतलो दार उगडले रायट सायड म्हाजे आनी तितून भायर सरलो तरी सुद्दां तो म्हाका आडयता भितर कसोच हें करता भायर तरी सुद्दां हांव वचन भायर सरता. भाडें करताले आमी थंयसर. भाडें करतना एक डेनिश पिटर आमी पळय थंयसर म्हाजे कडेन येयलो. म्हाका सांगपाक लागलो की आपणाक महिंद्राक लागून हांवें सोडूंक जाय. हांवें बरें आनी ताका 800 रुपया सांगले. ना म्हणटलो 800 रुपया आमी दोग जाणां आनी आमची लगेज आसा बॅगा. हांवें बरें लगेज 100 रुपया एक्स्ट्रा म्हणटा या म्हाका जालें. तेज्यानंतर राव आनी परत भायर या मरे आपूण चायची कॅन्टीन घेया. हांवें तेका कॅन्टीन घेता. आतां भाजी बी गावतली आनी भाजी बी घालची ना च्या गावतली. च्या गावतली म्हणल्यार तो हांवें बस स्टँडार भितर वच तुका भाजी बी सगळें गावतली. बरें म्हणून येता म्हणून तूं हांव म्हणटा बरें म्हटलें ताका. आनी हांव चोवतालो किंवां आमची हांव चोवतालो गाडयो सुटल्यो. म्हाजो पिव येयलो. म्हाजो पिव येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक तूं खंय वयता. हांवें आमची किंवां गाडी तुका ते पॅसेंजर येवंक ना न्हू दोग जाण कोण ते. हांवें म्हटलें म्हाजो किंवां गाडी आमची किंवां आमकां किंवां वयचो पडटा. हांव तसो रावूंक शकना तुका. आमच्या फाटल्यान ते गाडयो आसा. म्हाज्या फाटल्यान एक पॅसेंजर आनी टॅक्सीवाला भितर जाला. तो टॅक्सीवाला म्हणटा आपल्याक काय ना. फॉर्च्युनेटली थंय आमचो PI पावलो आनी ताका रोखडोच ताब्यान घेतलो. उसगांव खुर्साकडे सोमारा सकाळी जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत संजय बाबलो पेडणेकार ह्या मोटरसायकल चलोवप्याक जाग्यारूच मरण आयलें. संजय पेडणेकार हो कामाचो सुटून उसगांवच्यान खांडेपार वतालो. मात अकस्मात रस्त्यार आयिल्ल्या गायक चुकोवपाचो यत्न करतना ताचो मोटरसायकली वयलो ताबो सुटिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें. जे फोंडा शहरान वारंवार अपघात जायत आसा आनी पयरूच एक अपघातांत एक गाडये पोंदा पडोवन थंय एक खुर्सा कडेन थंय एकटो एक्सपायर्ड जाल्लो आनी तेजी गोवडी समज जर MRF कडेन पडलेली. आनी आज हांगा थंय खुर्सा कडेन जे सर्वीस रोड आहा जंक्शनाचेर थंय आज संजय बाबलो पेडणेकर हो MRF कामान वयतालो आनी तो कामासून सुटोन घर वयतालो तेन्ना ताका अपघात जालो आनी त्या अपघातांत ताका मरण आलें. स्वय अपघातांत कोण म्हणटा की तो गाय एक आसलेली गाय चुकोवपा खातीर यत्न करतालो ताका लागून ताका जमनीर आपटलो पडलो आनी मरण आयलें अशें म्हणटा की हो सकाळी जवळ जवळ 8 ते 8:30 सुमार हो अपघात जालो अशें पुलिसांनी सांगलेलें आसा. आनी तो MRFान कामां वयतालो
हेवूच तेंच्यांनी सांगलेलें आसा गोमंतक टीव्ही खातीर पुणेच्यान बाणावले जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुकेत आपाचो जोसेफ पिमेंता जिखलो 3049 मतांचे आघाडीन पिमेंतान जैत मेळयले ताका 5672 मतां पडली जाल्यार फ्रँक फर्नांडिसाक 276 ग्रेफन्स फर्नांडिसाक 2623 रॉयला फर्नांडिसाक 1840 मतां पडली 81 मतां पेड्ड्यार जाली. See, first of all, I would like to thank my MLA, Captain Benji Vegas, my President Amit Palekar, and Congress President Amit Patkar, and all the alliance partners that India, सगळे आमचे भाव जे India Alliance आमचे सांगाताक रावल्या. So this lead is for India Alliance and is for Aam Aadmi Party candidate is me. So सगळ्यांक बरें दिसता कित्याक after MP election, this was the second election on the alliance ticket. So it is proud feeling that I won the election on alliance ticket. So it's good. घडून हाडपाक पयलीं सद्या इतले कठीण आसले हे इलेक्शनाक. आज हांव सगळे लोकांक सांगूंक सोदितां की जेन्ना आज हे ZP इलेक्शन जातालें तेन्ना आमगे सुराले गांवांत एक पंचागेलें इलेक्शन चलतालें. ते पंचा इलेक्शनांत हांव आमदार जावन मातशे पुसान हांव मेते जालो ना कित्याक द मेसेज इज व्हेरी क्लियर. ग्रासरूट इलेक्शनां आमी मेते जायनाय आनी ग्रासरूट इलेक्शन इज फॉर ग्रासरूट. पूण हे ZP इलेक्शन सिंबलार आहलें आनी सिंबलार आहल्यार पॉलिटिकल पार्टी आमी मुखार सरपाची गरज आहा आनी ताका लागून आज आमी ग्रावंडार आहले. ही विक्ट्री बाणाले लोकांची. बाणाले लोकांनी आज दुसरे पार्ट दाखोवन दिल्ल्या. लोकसभेक कॅप्टन गिर्याताक आमी लीड आहली आतां आमी आमगे जोजफाक लीड आहली आनी दीस विक्ट्री इज फॉर युनिटी. हो इंडिया एअरलायन्साची विक्ट्री. दिस इज नॉट दी आम आदमी पार्टी. वन ऑफ द मेजर जो आज झंडा जो आसलो आम आदमी पार्टीचो हो झंडा आज आमगे हेन्झलान घायलो. आज हे हेन्झला लागून आज आमी हिंगा हाय. हांव जिखलोलो हेन्झला लागून आनी हेन्झल आज बरो आहा. वी आर प्राउड ऑफ हेन्झल अँड वी आर प्राउड दॅट ही ब्रॉट दी आम आदमी पार्टी विक्टोरियस हियर इन बेनावलीम. आज ही युनिटी आमची दाखयली ही युनिटी आज बाणालकारांनी गोंयभर धाडली. बाणावले जिल्हा पंचायत बायपोलाचो रिजल्ट आउट जाल्लो आसा. फायनल रिजल्ट आउट जाल्लो आसा आनी तातूंत भितर आपाचो इंडिया एलायन्साचो कॅन्डिडेट जोसेफ पिमेंता हो 3049 मतांनी जिखिल्लो आसा. ताका 5672 मतां पडिल्लीं आसा. ताजे ओपोनंट जो सेकंड प्लेसीचेर आसा तो ग्रेफन्स फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 2623 मतां. रॉयला फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 1840 मतां आणि फ्रँक फर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 276 मतां. त्याचबरोबर 81 मतां ही इनवॅलिड म्हणून डिक्लेअर केल्ली आसात. वेंझीची म्हणण्या प्रमाणे कॅप्टन वेंझीन सांगला की ही विक्ट्री आसा ती बाणावलेची आपल्या कामाची विक्ट्री, आपली कामाची पावती. जे 2 वर्सांक आपण जी कामां केल्ली आसा डेव्हलपमेंटाची जावं बाकी सोशल वर्काची ती पावती आपल्या लोकांनी दिल्ली आसा. त्याचबरोबर आम आदमीचो प्रेसिडेंट अमित पालेकरान एक विधान केल्लें आसा. तांणी म्हणलां बाणावलेच्यान डायनेस्टी पॉलिटिक्स हें काबार जाल्लें आसा. आलेमांव फॅमिलीचे जे पॉलिटिक्स चलतालें ते पॉलिटिक्स काबार जाल्लें आसा हें तांणी सांगिल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटीला बरोबर हांव गौरव प्रभू मोरकंदार. दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो. म्हत्वाचें म्हळ्यार तांणी हो सोपूत मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो. पळयात. फर्नांडीस लोकसभेचो वांगडी म्हूण विंचून आयिल्ल्यान देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशें भारतीय संविधाना विशीं हांव खरी श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो. भारताची सार्वभौमताय आनी एकत्मताय उन्नत राखतलो आनी आतां जें कर्तव्य हांव घेतलो तें निश्ठेन निभयतलो. जय हिंद, जय गोवा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सोमारा केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेतली. हे भेटीत मुख्यमंत्र्यान गोंयच्या महत्वाच्या विशयांचेर चर्चा केली. हातूंत प्रामुख्यान ESA अधिसुचोवणी, रेंव काडप, खण मालाची येरादारी आनी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर चर्चा जाली. ह्या वेळार गोंयचे पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेराय हाजीर आशिल्ले. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत आयज सांजा उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. सेंट जॉन बाप्तिस्ट हांच्या जल्मदिसाच्या निमतान दर वर्सा हो उत्सव मनयतात. तकलेर फुलां पानांचो मुकुट, गळ्यांत घुमट आनी हातांत पिराडो असो पारंपरीक भेस करीत तशेंच पदां म्हणीत व्हडा खोशयेन हो उत्सव मनयतात. क्रिस्तांव भाव व्हडा संख्येन एकठांय येवन न्हंय आनी बांय आनी तळ्यांनी उडी मारून हो उत्सव मनयतात. पळयात गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतलो सांजाव.
भुरग्यांक आमचो सांजो सेलिब्रेशन करता पण आयज आमी सेलिब्रेशन केलां आनी वर्सा वर्सा परंपरा आमी चालून दवरला. सो आमचे मारिया बाय सरपंच जालेलो एक बरो नेटान चलता आनी फुडें बरो जावचो म्हणून आमचे वय तशीच आमची बांय कुडक्यो मारून येयले आमी आतां सगळे भुरगे सगळे एकठांय जाले सगळे एन्जॉय करता आनी ते भाशेन सगळ्याक जावचो कित्याक एक्चुअली कायद्याचे फेस्त फाल्यांचे पूण आमी एका लागून भुरग्यांक लागून सगळ्यांक आयज सेलिब्रेशन करून everyone a joyous and festive São João. Let the spirit of São João bring joy, unity and prosperity to all our lives. I hope you all celebrate this wonderful festival safely and responsibly. Viva São João! सगळ्यांक तुमकां विवा São João. आज आमचे पात्रोनाचे फेस्त आमचे इगोर्जीचो आस्कारितो आनी आयज आमी São João हे फेस्टिवल मनयता. ह्या फेस्टिवलाक आमचें एक ट्रेडिशन आहा कितें आमी ह्या फेस्ताक वर्साच्या वर्साक ल्हान भुरग्यांक घेवन आमी तांच्या सांगाताक वाजत घरांनी भोंवतात आमच्या वाड्यान भोंवतात आनी लोक आमकां जायतो येवकार दिता म्हणजे एक हॅपिनस फेस्तां आमी येयले मू आनी आमकां होले पातोड्यो ओणसां अशें फ्रूट बी दिताय आमकां. सो एक ट्रेडिशन तें आनी ते आमी भितर आमचो जीव हुशाल जाता. सो हे आमच्या पात्रोना फेस्ताक आमी तें हें कोताय São João कोताय आनी São Joãoचे आमगे एक हें आहा परंपरा आहा की आमी ही एक समुदाय आमगे वाड्यान जायते समुदाय आमी एक समुदाय घेवन आमी इगोर्जीको एक प्रोग्राम आहा आमचो सांज एकवटाची सांज हे सांजे आमी पार्ट घेवन वयताय आमचे समुदाय. सगळ्यांक तुमकां सांज यो बाप्तिस्ताची परब आवडयता. आयज आमचे मिलाग्रीस बॉय खेरीत भाशेन वर्साचे वर्सा हो सांज यो आमी हिंगा घडोवन हाडटा आनी आमची आख्खी समुदाय आमी हिंगा एकठांय जावन हो समारंभ ह्या फेस्ताक आनी एकूय नांव आसा तें म्हटल्यार मावडेचें फेस्त. जेन्ना नवीं काजारां जोडपी आसतात आनी तांकां वजें येता मावडसून आनी त्या फुलां फळांनी नटयलेलें हें फेस्त. तेच परी आमची आयज नेवी काजारां आमच्या मदीं आसात. कॅजिटन आनी वेलेरी जी नेवी काजारां आयज ती हांगा एकठांय आसात आनी तांचे वरवीं आमची मिलाग्रीस बॉयजाची खुशालकाय अदीक आनी अदीक वाडल्या आनी अशीच आमी सदांच एकवटान मोगान सदांच खुशालकायेन जियोवची म्हणून सगळ्यांक तुमकां विवा São João. By Johnny B. Good, especially for Soul Cars, Soul Sanya. प्रॅक्टिस करता 2-3 वर्सां प्रॅक्टिस करून गांवाक नांव ते हाडटा. धरून कित्याक हाडना तूं म्हणटा म्हाका भुरग्यांक तुमच्या धरून कित्याक हाडना. इटर वाला उपरांत चेड्या आनी चेडवां मारता उडना खावंक चुन्ना पशेता भिडना आतां जबाब दिवपाक कोणाक. फाटली जायती वर्सां भौशीक बांदकाम खात्यान काम करपी कामगारांक कायम केल्ले ना. देखून कामगारांनी हो विशय उच्च न्यायालयांत व्हेलो. उच्च न्यायालयान ही केस रद्द केल्ल्यान कामगारांनी हो विशय सर्वोच्च न्यायालयांत व्हेलो. सर्वोच्च न्यायालयान ही केस आतां लोक अदालतांत धाडिल्ली आसा. भौशीक बांदकाम खात्याच्या कांय उच्च अधिकाऱ्यांक खाजगी फायद्याक लागून आमचेर अन्याय जाला अशें कांय कामगारांचें म्हणणें आसा. मुख्यमंत्र्यान लेगीत हे विशीं लक्ष घाल्लें ना. बेगोबेग आमकां न्याय दिवचो म्हणून भौशीक बांदकाम खात्याच्या कामगारांनी मागणी केल्या. PWDन गव्हर्मेंटान सोसायटी फॉर्म केली आणि त्या सोसायटीचे चेअरमॅन जावं सगळे वायस चेअरमॅन कोण आहा ते सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणजे ती गव्हर्मेंटाची अशी सोसायटी आसता. 2003 सोसायटी फॉर्म केले आणि हे सगळे 1200 आहा ते तांकां सोसायटी भितर घेतले 2003. आता ते 20 वर्सां जाली काम करतात. मदीक कितें जालें 2013 तांकां कॉन्ट्रॅक्टराच्यान टेम्पररी स्टेटस दिलो. 2013 साकून टेम्पररी स्टेटस दिलो म्हणजे स्केल पळय आसा PWD एम्प्लॉई लागता ती तांकां दिली. 7th कमिशन दिवना आनी तांकां रेग्युलरायजेशन करूना. रेग्युलरायजेशन करूना म्हणजे तांकां ते लीव बी मॅटर्निटी लीव आनी CL PL बी ते कसलेच बेनिफीट ना. लोनाचे बी कसलेच बेनिफीट ना. हावसिंग लोन स्कूटर लोन कांयच बेनिफीट ना. आनी रिटायरमेंट जातकीर तांकां फक्त 3 लाख कितें मेळटा तुगेले 3 लाख कितें मेळटा रिटायरमेंट बेनिफीट सोसायटीचे कितें इन्शुरन्साचे कळ्ळें. मागीर तेन्ना मागीर टेम्पररी स्टेटस घेतलो. टेम्पररी स्टेटस घेवन आतां 10 वर्स जाली 2013 दिल्लो. मागीर आमी हायकोर्टाक घाली रिप्रेझेंटेशन बी दिलें. CMा कडेन हांव 2 फावटी गेल्लो
सेम करता करता म्हणटा आनी मागीर कांय म्हाका कळ्ळें कांय करपाना म्हणून हांवें तें मागीर तें हायकोर्टाक गेलें तांचे सगळ्यांचे हें घेवन तांकां हांवें सगळे पेपर बी काडले भरपूर पेपर काडले मागीर ते दिना मेळत ना बीन आनी हायकोर्टाक गेले हायकोर्टान ती आमची केस भायर मारली म्हणल्यार आमी सुप्रीम कोर्टाक गेले आनी सुप्रीम कोर्टान ते कितें केलें लोक अदालतां हांगा धाडला गोंयांत आतां लोक अदालतां ते चालू आसा 25 जून 1975 देशांत काँग्रेसीन आणीबाणी जाहीर केल्ली ताका लागून हो दीस भाजप काळो दीस म्हणून राज्यभर पायटलो ह्या वर्सा ह्या घडणुकेक 50 वर्सां पुराय जाल्यात नव्या युवा पिळगेक इतिहासाची वळख करून दिवपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत करतले अशी माहिती भाजप सरचिटणीस दामोदर नायक हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या काँग्रेसच्या राजवटीन भितर एक काळो डाग जो संपूर्ण देशांत त्या वेळाचेर घडिल्लो तो म्हटल्यार आपत्काल म्हणजे आणीबाणी आणि आणीबाणीचो हो त्या वेळावयली ते यातना आसतल्यो आनी तो काळो दीस तो आयज पर्यंत कोणूच अजून विसरूना सत्तेचो ह्या माज पळयत आशिल्लो ते सत्तेचे माजाचे रुपांतर सत्ता टिकून दवरपा खातीर खंयच्याय थरार वचपाचें जे कृष्ण कारस्थान जे पळय केलें कृत्य केल्लें तातूंत भितर इंदिरा गांधीच्या त्या वेळावयली सगळ्यांची आठवण सगळ्यांक खबर आसा आनी फाल्यां 25 जून हो तो आणीबाणीचो दिवस जो आसा ताजो तो काळो दिवस आसा तो फाल्यां आमी विविध प्रोग्राम वेगवेगळ्या मतदारसंघात आमी घेवन तो मनयतात 25 जून 1975 हो दीस तेन्नाचो तो कित्याक लागून घडलो तो सगळ्यांक खबर आसा तातूंतले डिटेलान हांव वचना संक्षिप्तपणे सांगतना इतलेंच याद करता प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीन जी प्रॅक्टीस केल्ली मॅन्युप्युलेट करून ते इलेक्शन जिखपाचें जे 1971 जाल्लें त्या 1971 प्रकरण कोर्टान गेलें आनी अलाहाबाद कोर्टान त्या वेळाचेर कितें नॉन एंड वॉइड करून ते इलेक्शन भायर मारलें आणीबाणीचे दिसा फाल्यां आनी जे लोक तातूंत भितर हुतात्मे जाले जे लोक तातूंत भितर जे मार्टीयर म्हणजे तांणी आपले सगळे सर्वस्वपणाक लावून ह्या आणीबाणीक विरोध केलो आनी मागीर परत एकदा त्या लोकशाहीची मुल्यांक जिवंत दवरपा खातीर प्रयत्न केलो ते आमच्या हातूंत भितर ना तांकांय मी तितलेच हातूंत भितर याद करता तांकांय ताची श्रद्धांजली दिता आनी फाल्यांचो दिवस हो विविध कार्यक्रमांनी आमी सादर करतले तुमकांय गोंयभर जाल्ल्या 10 पोटवेंचणुकांचो निकाल जाहीर जाला सुकुरांतल्यान सुभाष हळर्णकर असोळणेच्यान वंदना बुडगलकार राशोलांतल्यान निफा डायस शेल्डेच्यान स्वरांजली नायक कुडणेच्यान श्रीकांत चिकणेकारान जैत मेळयलें जाल्यार वळवयच्यान सर्वेश नायक बोरयेच्यान दत्तेश नायक कुंडयच्यान प्रियांका गावडे जिखून आयली आसगांवां घर फोडून तशेंच घरधन्याक अपहरण केल्ल्या प्रकाराचेर गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान तिडक उक्तायल्या गोंयांत भायले लोक येवन गोंयकारांक सतायतात ह्या प्रकाराचो विजयान निशेध केलो गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था सरकारान भायल्या लोकांच्या सुवादीन केल्या असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो आसगांवां घडिल्ल्या ह्या प्रकाराचेर आमदार डिलायला लोबोन सरकाराक घरचो जाहीर दिला अशी जाप विजयान दिल्या एक गोंयकार घराक डेमोलिश केलें घरांतल्या लोकांक किडनॅप केलें आनी पुलीस ताजेर एक्शन घेना आनी पुलीस आर कोल्युडींग आनी हे दीस इज अ कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी अशें दिसता की गोंयान लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते डिपार्टमेंट जो पुलीस डिपार्टमेंट आहा हो पुलीस सरकारान आउटसोर्स केल्लो आहा गुंडा कडेन आनी दिल्लीवाल्या कडेन सो एक दीस तरी ह्या सरकारान म्हळ्यार शूड एटलिस्ट बिहेव लायक द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा नॉट द गव्हर्मेंट ऑफ दिल्लीवाल्याज एंड गव्हर्मेंट ऑफ गुन्स हें हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन हें जावप की गोंयांत गोंयकाराचें घर डिमॉलिश जाता ताका उखलतात आनी ताका व्हरून भोंवडायतात आनी हाडून उडयतात ही वस्त जावप म्हणल्यार नॉर्थ गोवान आनी चड करून जंय दिल्लीवाले आयल्यात थंय कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी जाल्ली आहा हाजेर म्हाका दिसता सरकार जर एक्शन घेना जाल्यार गोंयकार आतां कायदो आपल्या हातान घेवपाक लागतले आनी गोंयकार जस्टीस गोंयकाराक दितले
या आमकां कॅपॅसिटी आहा जाय जाल्यार दिवपाक हांव मागतां सरकारा कडेन की हाजी दखल घेवची आनी इमिजिएट एक्शन जावची. हें बुलडोजर राज्य जे आमी UPन आनी हांगा पळयतात दुसऱ्या प्रदेशांनी मध्य प्रदेशान पळयतात तें कल्चर आमकां नाका. हें दीस इज वी आर अ लॉ अबायडींग स्टेट विथ लॉ अबायडींग पीपल. देर आर मेकॅनिजम्स ऑफ द लॉ टू रिड्रेस ग्रीवन्सीस. कायदो हातान घेवप हें सारकें न्ही. एक्झॅक्ट कितें मॅटर जें आहा तें म्हाका खबर ना आनी हांव तें लोकां कडेन उलोवंक ना. पूण हांव एक BJPच्याच आमदारान उलयल्लें बाय डिलायला लागून जें कितें उलयलां तें म्हाका दिसता घरचा अहेर म्हणटात. म्हळ्यार भितरलेच एक BJPचीच आमदार सांगता की लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी गोंयांत कॉलेप्स जाल्या. हाजे परस फुडें मुख्यमंत्र्याक कितें जाय एक्ट जावपा खातीर. आनी जे कोण पुलीस ऑफिसर आहा आनी सगळे आपलो डिपार्टमेंटूच गुंडांक आउटसोर्स केला वो दिल्लीवाल्यांक आउटसोर्स केला काय कितें हे प्रश्न गोंयकारांच्या मनान येतात. सोमारा सावन 18व्या लोकसभेच्या अधिवेशनाक सुरवात जाल्या. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सयत 280 सदस्यांनी खासदारकीचो सोपूत घेतलो. हे अधिवेशन 3 जुलै मेरेन चलतलें. 26 जूनाक लोकसभेच्या अध्यक्षाची निवड जातली. नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा. सांजावाच्या फाटभुंयेर ओल्ड गोवा अंदू दुसरे फावट व्हडा दबाज्यान सांजावाचो उत्सव घडोवन हाडलो. पयल्या पावसांत होडे बांयो भरल्यो म्हणटकीच तकलेर फुलां पानां माळून उदकान उडी मारपाची ही परब. ओल्ड गोवा जाल्ल्या सांजावाक आमदार राजेश फळदेसायान हाजिरी लावन सांजाव मनयलो. तशेंच वर्सान वर्स सांजाव ओल्ड गोवा घडोवन हाडटले अशें उलोवप केलें आनी सांजावाची परबी भेटयली. आजच्या आमच्या विवाह सांजावांक आमी सेकंड टायम आमच्या ओल्ड गोवान जावचे जे आमी घडयता एलिपेटार तो सेकंड टायम आमचो हो विवाह सांजाव आमी मनयता. मोठ्या संख्येन तुम्ही लोक येयल्ले आसा आनी मातशे थोडोसो टायम जसो जसो वयतलो तेन्ना आनीकूय भरपूर लोक येतले. आनी हांव चडांत चड देव बरें करून आमच्या मुख्यमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोद सावंतान कारण आमकां सेकंड टायम गेल्या वर्साक पयले फावटी सांजाव आमी सेलिब्रेट केल्लो. आमच्या रोहन कोटी टुरिझम मिनिस्टर म्हाजो मित्र तेणी आमकां बरो चान्स दिलो. इवन मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलें ह्या फावटी तुका आमी दिता सो कंटिन्यू आमकां हो सांजाव हांगा करपाक आमकां तांकां खूब मदत आमच्या मदीं आसा आमचो डायरेक्टर सुनील IAS ऑफिसर टुरिझमाचो त्याच बरोबर काळे आनी बाकीचे सगळे ऑफिसर आनी हांगा सगळे जमिल्ले म्हाजे विवाह सांजाव सेलिब्रेट करपाक म्हाजे मित्र आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पॉइंट मेंबर आनी तशेंच सगळे प्रेमी आमचे आज बरें आमचो खरोखरच आमकां आनीक आमचो अभिमान जाता कारण आमकां परत एकदां सांजाव मोठ्या उत्सवान करपाक मेळटलो. आतां लोक येवपाक स्टार्ट जाल्या. कमीत कमी म्हाका दिसता आज 10 ते 15 हजार तरी लोक हांगा जातले कारण आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल जे दाखोवपाक लागून जेवण म्हण सांजाव म्हण बाकीचे खुबशे आयटम आख्खे गोंय कडल्यान लोक येतले आनी हेजो आस्वाद घेवपाकूच जाय कारण जे पळय खरें आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल कितें आसा जेवण म्हण बाकीचे सुंगटाची किसमूर म्हण बाकीचे सगळे ते आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी स्टॉलांनी आमच्या महिला मंडळांनी जे जे स्टॉलां घातल्या तांकां सगळ्यांक आमी परत एकदा चान्स दिला की आपले तरी हे दाखोवपाक लागून त्याच बरोबर तुम्ही असोच तुमचो आनंद आनी अशेंच तुमी हांगा एवरी इयर येवचे कारण आमी असो हो प्रोग्राम बरे मोठ्या संख्येन व्हरतले. परत एकदा आमचो टुरिझम मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्याचे देव बरें. सोमारा उत्तर गोंयच्यान 6 खेपेक जिखून आयिल्ल्या श्रीपाद भाऊन खासदारकीचो सोपूत घेतलो. महत्वाची गजाल म्हळ्यार श्रीपाद भाऊक हो सोपूत कोंकणी किंवा मराठींतल्यान न्ही तर संस्कृत भाशेंतल्यान घेतलो. आयकात. नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित
भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। हांव समिधा तुमचो निरोप घेता। आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। हर्ष बेटा ABCD सुना ना। A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for मटर paneer, P for potato paneer। सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार। सुहाना, मजा आ गया। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। या दर्याच्या पोटात लिपला कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। आमी गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। सोमारा सावन 18व्या लोकसभेच्या अधिवेशनाक सुरुवात जाली। ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सयत 280 सदस्यांनी खासदारकीचो सोपूत घेतलो। हे अधिवेशन 3 जुलय मेरेन चलतले। 26 जुनाक लोकसभेच्या अध्यक्षाची निवड जातली। सगळ्या खासदारांचो शपथविधी सुवाळो जालो। लोकसभेचे अधिवेशन सुरू जावच्या आदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन देशाक संबोधित केले। तशेंच नवनिर्वाचित खासदारांचे लेगीत प्रधानमंत्र्यान स्वागत केले आणि तांकां परबी भेटयली। सोमाराक उत्तर गोंयच्यान 6वे खेपेक जिखून आयिल्ल्या श्रीपाद भाऊन खासदारकीचो सोपूत घेतलो। महत्वाची गजाल म्हटल्यार श्रीपाद भाऊन हो सोपूत जो आसा तो कोंकणी किंवा मराठींतल्यान न्हय तर संस्कृत भाशेंतल्यान घेतलो। 18व्या लोकसभेत संसदेत पावपी बहुतांश खासदार हे पहिल्यांदाच खासदार जाल्लेले आसात। चडशे जे खासदार आसात तांची संख्या नवनिर्वाचित खासदार म्हणून पयले फावटूच ते
संसदेत पाविल्ले आसा. सभागृहातले 52% खासदार पहिल्यांदाच खासदार म्हणून तांच्यांनी शपथ घेतली. संसदेची ही स्थापना भारतांतल्या सामान्य मनशांच्या संकल्पाची पूर्तता करपा खातीर आसा. 2047 मेरेन विकसीत भारत निर्माण करपाच्या उद्देशान 18वी लोकसभेक सुरवात जाता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें. दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हाणें 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो. म्हत्वाचें म्हटल्यार ताणें हो सोपूत मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो. युपींतले 45 खासदार पयल्याच खेपे संसदेत पावल्यात जाल्यार महाराष्ट्रांतल्यान पहिल्यांदाच 33 खासदार निवडून आयल्यात. दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हाणें 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो आनी म्हत्वाचें म्हटल्यार ताणें हो सोपूत आपले मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सोमारा केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेतली. ह्या भेटीत मुखेलमंत्र्यान गोंयच्या म्हत्वाच्या विशयांचेर चर्चा केली. हातूंत प्रामुख्यान ESA अधिसुचोवणी, रेंव काडप, खण म्हालांची येरादारी आनी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर चर्चा जाली. ह्या वेळार गोंयचे पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा लेगीत हजर आशिल्ले. बाणावले जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुकेत आपाचो जोसेफ पिमेंटा जिखलो. 3049 मतांचे आघाडीन पिमेंटान जैत मेळयले. ताका 5672 मतां पडली. जाल्यार फ्रँक फर्नांडीसाक 276, ग्रेफेन्स फर्नांडीसाक 2623, रॉयला फर्नांडीस हांकां 1840 मतां पडली. 81 मतां पेड्ड्यार जाली. उसगांवां खुर्सा कडेन सोमारा सकाळीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत एका मोटरसायकल चालकाक जाग्यारूच मरण आयलें. संजय पेडणेकर अशें ताचें नांव आसा. तो कामाचो सुटून उसगांवच्यान खांडेपार वतालो. मात अकस्मात रस्त्यार आयिल्ल्या गायीक चुकोवपाचो यत्न करतना ताचो मोटरसायकली वयलो ताबो सुटिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें. दिवचलच्या 4 लेन बायपास रस्त्याचेर गोरवाचो पयलो बळी गेलो. वाहनाच्या धडकेत बायपास रस्त्याचेर एका म्हशीक जीव वगडावचो पडलो. म्हशीक धडक मारले उपरांत अज्ञात वाहन चालकान वाहना सयत थंयच्यान फुज्ज्यो काडल्यो. दिवचलच्या 4 लेन बायपास रस्त्याचेर हो गोरवाचो पयलो बळी गेलो. वाहनाच्या धडकेत बायपास रस्त्याचेर एका म्हशीक जीव वगडावचो पडलो. म्हशीक धडक मारले उपरांत
जो अज्ञान व्यक्ती आशिल्लो जो वाहन चलयतालो ताणें वाहना सयत थंयच्यान फुज्ज्यो काडल्यो. सोमारा थिये एक अजापीत करपा सारकी घडणूक घडली. गाडयेच्या भाड्या वयल्यान टॅक्सीकार आनी प्रवाशां मदीं जाल्लो वाद सुरी हल्ल्या मेरेन पावलो. भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराक सुरी तोपली आनी हल्लो करून प्रवाशी पळ काडटा इतल्यांतूच थंयच्यान ड्युटेर वचपी कोलवाळच्या पुलीस निरीक्षकान हो सगळो प्रकार पळयलो आनी धांव मारून दुबावीत लेनी पिटर सिमोईज हाका धरले. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हराकूय हॉस्पिटलांत भरती केलो. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत आयज सांजांव हो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. सेंट जॉन बापिस्ता हांच्या जन्मदिसाच्या निमतान दर वर्सा हो उत्सव मनयतात. तकलेर फुलां पानांचो मुकुट, गळ्यांत घुमट, हातांत पिराडो असो पारंपारीक भेस करीत तशेंच पदां म्हणीत व्हडा खोशयेन व्हडा उमेदीन हो उत्सव मनयतात. क्रिस्तांव भाव व्हडा संख्येन एकठांय येवन न्हंय, बांय आनी तळयांनी उडी मारून हो उत्सव मनयतात. सांजावाच्या फाटभुंयेर ओल्ड गोवा अंदू दुसरे फावट व्हडा दबाज्यान सांजावाचो उत्सव घडोवन हाडलो. पयल्या पावसांत होणे बांयो भरल्यो म्हणटकीच तकलेर फुलां पानां माळून उदकान उडी मारपाची ही परब. ओल्ड गोवा जाल्ल्या सांजावाक आमदार राजेश फळदेसायान हाजेरी लावन सांजाव मनयलो. तशेंच वर्सान वर्स सांजाव ओल्ड गोवा घडोवन हाडटले अशे उलोवप केले आनी सांजावाची परबी भेटयली. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
गोंयभर जाल्ल्या 10 पोटवेंचणुकांचो निकाल जाहीर जालो. सुकुरांतल्यान सुभाष हळर्णकर, आसोळणेच्यान वंदना बुडगलकर, राशोलांतल्यान निफा डायस, शेळडेच्यान स्वरांजली नायक, कुडणेच्यान श्रीकांत चिकणेकरान जैत मेळयलें. जाल्यार वळवयच्यान सर्वेश नायक, बोरयेच्यान दत्तेश नायक, कुंडयच्यान प्रियंका गावडे जिखून आयली. देशाच्या 18व्या लोकसभेचे पयले अधिवेशन सोमारच्यान सुरू जालें. सगळ्यात आदी हातूंत सगळ्या खासदारांचो शपथविधी सुवाळो जालो. लोकसभेचें अधिवेशन सुरू जावच्या आदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन देशाक संबोधीत केलें. तशेंच नवनिर्वाचित खासदारांचो लेगीत प्रधानमंत्र्यान स्वागत केलें आनी तांकां शुभेच्छा भेटयल्यो. सर्वोत्तम भारत, विकसीत भारत करपाचो संकल्प घेवन ही 18वी लोकसभा सुरू जाता. संसदेची ही संकल्पना भारतांतल्या सामान्य मनशांच्या संकल्पाची पूर्तता करपा खातीर आसा. 2047 मेरेन विकसीत भारत निर्माण करपाच्या उद्देशान 18व्या लोकसभेक सुरवात जाता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन समेस्त भारतवासियांक संबोधीत केलें. अठराव्या लोकसभेत संसदेत पावपी बहुतांश खासदार हे पहिल्यांदाच खासदार जाल्लेले आसात. सभागृहांतले 52% खासदार पहिल्यांदूच खासदार म्हणून तांच्यांनी शपथ घेतली. हे एकूण 280 खासदार आसात. युपीतले 45 खासदार पयल्याच खेपे संसदेत पावल्यात, जाल्यार महाराष्ट्रांतल्यान पहिल्यांदाच 33 खासदार निवडून आयल्यात. खासदार म्हणून निवडून आयिल्ल्या खासदारांक पगार, प्रवास खर्च, वैजकीय सुविधा, निवास, दूरध्वनी, पेन्शन ह्या सारखे अनेक अशे भत्ते मेळटात. 11 मे 2022च्या पगार आनी भत्त्या मदीं केल्ल्या बदलानुसार खासदारांक 1 लाख रुपया पगार मेळटा. त्याच बरोबर घरच्या सभें खातीर लेगीत तांकां दिसाक 2000 रुपया मेळटात. भाजपाचे खासदार भर्तृहरी मेहताब हांच्यांनी लोकसभेचे हंगामी अध्यक्ष म्हणून शपथ घेतली. विरोधकांनी हाचेर आक्षेप घेतलो. 26 जून मेरेन नवीन अध्यक्षाची निवड जाय मेरेन ते अध्यक्ष पद सांबाळटले. काँग्रेसीन हाचेर बरीच टिका केली, कारण लोकसभेत जो सर्वाधिक वेळ निवडून येता ताचीच हंगामी अध्यक्ष म्हणून निवड जाता. काँग्रेसीचे के सुरेश हे सध्या संसदेत सर्वाधिक म्हटल्यार 8 फावटी वेंचून आयल्यात. ताका लागून हंगामी अध्यक्ष म्हणून के सुरेश हांची निवड जावपाची अशी मागणी काँग्रेसीन केली. रस्ते वाहतूक आणि महामार्ग मंत्रालयान 22 लाख कोटी रुपयांच्या गुंतवणुकी खातीर मंत्रिमंडळा कडेन मंजुरी मागल्या. मंत्रालयाचे म्हणणे आसा की ते 2031 ते 32 मेरेन देशात 30,600 किलोमीटर महामार्ग बांदतले. हो आराखडो अर्थ मंत्रालयाक सादर केला आणि सगळ्या महत्वाच्या मंत्रालयांकडेन वाटप लेगीत केला. देशभरात 18,000 किलोमिटराचे द्रुतगत गती आणि हाय स्पीड कॉरिडॉर तयार करपाची तयारी सध्या सुरू आसा.
18व्या लोकसभेचे पहिले अधिवेशन सुरू जाले, जे 3 जुलय मेरेन चलतले. सगळ्या खासदारांक गोपनीयतेचो शपथविधी सुवाळो जालो. ह्या लोकसभा वेंचणुकेत 280 खासदार आसात, जे पयल्याच फावटी वेंचून आयल्यात. खासदारांच्या वेवसाया कडेन उलोवपाचें जर जालें जाल्यार चडशा खासदारांचो वेवसाय हो शेती वेवसाय जावन आसा. ताका लागून ह्या फावटी लोकसभेत शेतकरी खासदारांचे वारे आसतले अशें दिसून येता. एलॉन मस्काच्या एक्स ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आनीक एक फावट फुकट फिचराचेर कात्री लागपाची आसा. म्हटल्यार एक फिचर जे आसा तें सद्याक बंद जावपाचें आसा. एक्सान आनीक एक निर्णय घेत बेगीनूच एक्साचेर फक्त प्रिमियर युजर्स जे आसात तांकांच लायव्ह स्ट्रिमींग करपाक मेळटले अशी घोशणा केल्या. जर तुमकां तुमच्या फॉलोअर्सां वांगडा लायव्ह स्ट्रीम शेअर करपाची आसात जाल्यार तुमकां एक्स प्रिमियराचें सबस्क्रिप्शन घेवचें पडटलें. गंव आणि पिठाच्या वाडपी किंमतींचेर केंद्र सरकार आता ॲक्शन मोडात आयला. मोदी सरकारान सगळीं राज्यां आणि केंद्र शासीत प्रदेशांनी 31 मार्च 2025 मेरेन गंवाचो सांठो करपाचेर निर्बंध हाडल्यात. सरकारान आपल्या निवेदनात म्हटला की देशात खाद्य सुरक्षा नियंत्रित करपा खातीर आणि जमा खर्च हांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सरकारान ट्रेडर्स, होलसेलर्स, रिटेलर्स तशेंच व्हड चेन रिटेलर्स हांचेर गंवाची स्टॉक लिमीट जी आसा ती निश्चित केल्ली आसा. भारतीय सेना त्रिशक्ती कॉर्प्सान सिक्किमात पूर आयिल्ल्या नदीचेर 150 फूट लांबीचो सस्पेन्शन ब्रिज बांदून एक महत्वपूर्ण कामगिरी केली. ह्या पुराक लागून सीमावर्ती गांवांचो संपर्क तुटिल्लो. नदीच्या प्रति वराच्या वेगान व्हांवपी उदकाचेर जवानांनी फक्त 48 वरांनी हो ब्रिज जो आसा तो उबो केला. अशात वेगवेगळ्या गांवांक एकठांय हाडपाक लश्कर जे आसात ते व्यस्त आसात. दरम्यान भारतीय सैनिकांचे कौतुक सध्या जावपाक लागिल्ले आसा. अमेरिकेच्या अंतराळ संस्थेन म्हटल्यार नासान एक धक्कोदायक बातमी मुखार हाडल्या, जातूंत खंय एका धूमकेतूची पृथ्वेक धडक जावपाची शक्यताय आसा. ह्या धूमकेतूचें नांव 2038 NAAS अशें दवरलां. 12 जुलय 2038 ह्या सालांत खंय हो धूमकेतू पृथ्वेक आपटुपाची शक्यता आसा. हो धूमकेतू पृथ्वेचेर आपटलो जाल्यार व्हड विनाशकारक परिणाम जावपाक शकता अशें नासा म्हणटा. नासाच्या वैज्ञानिकांनी ह्या बाबत सखोल संशोधन करपाक सुरवात केला आनी हो धूमकेतू नश्ट करपाक प्रयत्न करपाक सुरवात केल्या.
राम मंदिराचे मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास आणि मंदिराच्या बांदकामाचेर गंभीर आरोप केल्यात. पहिल्याच पावसान राम मंदिराच्या छताचेर गळटी लागिल्ल्याचे ताचें म्हणणें आसा. ह्या समस्येची तपासणी करपाचें ताणें मागलां. मंदिरांत उदक भरलें जाल्यार ते भायर वचपाक आनीक मार्ग ना. ताका लागून हो गळटी लागपाचो विशय गंभीर आशिल्ल्याचे राम मंदिराचे मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास हाणें म्हटलां. ताणें अशें म्हटलां की 2025 मेरेन काय मंदिराचें काम पूर्ण जावप हें शक्य ना. आतां मंदिराक लागिल्ल्या गळटेचेर बेगोबेग उपाय काडचो अशें ताणें मागलां. फातोर्डा बेकायदेशीर गांजा तस्करी प्रकरणात पुलिशेन 2 जाणांक अटक केल्ली. ह्या दोगांकूय कोर्टान 5 दिसाच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण फातोर्डा पुलिशेन दुर्गा पेट्रोल पंपा फाटल्यान शेनवारा राती धाड मारून कर्नाटकाच्या अब्दुल मुजावर आणि लजाज शेख अशा दोगांक अटक केल्ली. दोगांय कडेन सुमार 1 लाखाचो गांजा जो आसा तो सांपडिल्लो. मोर्जे वाठारांत हेडपी गोरवां रस्त्यार मदींच भोंवतात. ह्या गोरवांक लागून रातच्या वेळार येरादारी करप्यांक बरेच त्रास जातात. ह्या गोरवांक लागून अपघात घडपाची शक्यताय न्हयकारूं येना. तेन्ना हाचेर संबंदीत प्राधिकरणान लक्ष घालून कारवाय करपाची मागणी मोर्जेकारांनी केला. सध्या मोर्जेत न्हय तर पुराय गोंयांत सगळी कडेन भटक्या गोरवांचो वावर जो आसा तो खुपूच वाडला. मात्र मोर्जे रातच्या वेळार ही भटकी गोरवां जी आसा ती खूब अदीक प्रमाणात भोंवतना दिश्टी पडटा. येरादारींची कोयंडी जाता. ताका लागून बेगिनांतल्या बेगीन संबंदीत प्राधिकरणात लक्ष घालून हाचेर कारवाय करपाची मागणी थंयच्या थळाव्यान केला. म्हापशा पुलिसांनी एक विशेष मोहीम राबयली. ह्या मोहिमेंत 2 अटक केली. 55 जाणांक ताब्यात घेतले. तशेंच भाड्याक रावपी 127 जाणांची चवकशी केली. जाल्यार कोपटा खाला 17 जाणांक तशेंच सिगरेट ओडपी 6 जाणांचेर आनी कोयर उडोवपी 13 जाणांचेर कारवाय केली. म्हापशा पुलिसांनी ही विशेष मोहीम राबयली आनी कांय जाणांक अटक केले. फातोर्डा हांगासर बेकायदेशीर गांजा तस्करी प्रकरणात पुलिशेन 2 अटक केली. ह्या दोगांकूय कोर्टान 5 दिसाची पुलीस बंदखण फरमायिल्ली आसा. दुर्गा पेट्रोल पंपा फाटल्यान शेनवारा राती धाड घालून कर्नाटकाच्या अब्दुल मुजावर आणि लजाज शेख हांकां अटक जाल्ली. तांचे कडेन गांजा सांपडिल्लो. तांकां अटक केलेली आसा आनी ताचो फुडलो तपास चालू आसा.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. थिये टॅक्सी भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान ड्रायव्हराचेर केलो सुरी हल्लो. हल्ल्या वेळार देवा सारको पावलो कोलवाळचो पीआय. हल्लो करप्याक धरलो. जखमी जाल्ल्या टॅक्सीकाराक केलो हॉस्पिटलांत भरती. उसगांव खुर्साकडे सर्व्हिस रोडार भिरांकूळ अपघात. गोंयच्या धपक्यात 52 वर्साच्या दादल्याक जाग्यारूच मरण. बाणावले जिल्लो पंचायत पोट वेंचणुकेत आपाचो जोसेफ पिमेंतो जैतिवंत जाल्यार फ्रँक फर्नांडिसाक 276, ग्रेफन्स फर्नांडिसाक 2623, रॉयला फर्नांडिसाक पडली 1840 मतां. 18वे लोकसभेत घुमलो कोंकणीचो नाद. दक्षिण गोंयचो खासदार विर्यातोन मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो खासदारकीचो सोपूत. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेतली केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र यादवाची भेट. ESA अधिसुचोवणी, रेंव खण मालाची येरादारी आनी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर केली चर्चा. गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयलो सांजाव. पारंपरीक भेस आनी पदां म्हणीत एकामेकांक दिली सांजावाची परबी. आतां पळयात खबरो विस्तारांत. सोमारा थिये एक अजापीत करपासारकी घडणूक घडली. गाडयेच्या भाड्यावयल्यान टॅक्सीकार आनी प्रवाशां मदीं जाल्लो वाद सुरी हल्ल्या मेरेन पावलो. भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराक तोपलो.
हल्लो करून प्रवाशी पळ काडटा इतल्यानूच थंयच्यान ड्युटेर वचपी कोलवाळच्या पुलीस निरीक्षकान हो प्रकार पळयलो आनी धांव मारून दुबावीत लेनी पिटर सिमॉयस हाका धरलो. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हराकूय हॉस्पिटलांत भरती केलो. हांव महिंद्रान वयता आसनोडाक. हो पॅसेंजर एकटोच आसले. आमच्या एका टॅक्सीकारान तेका ते भाडे केल्ले, पण तो नसताना त्याने दुसरे भाडे घेऊन गेलो तो भागान. म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो. म्हणून तेका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून. तो म्हणला थंय वचूंक जाय आपल्याक महिंद्रान. कितले पयशे 900. त्या टॅक्सीकारान सुद्दां तेका 900 रुपया सांगले. बरं बस हे हाड म्हणटालो. गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो तेका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच. म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो. घेवन गेलो. तोंडाक मास्क बांदलेले. कितले जाण आसले? एकटोच आसलो. त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली. हांव करसवाडा गेलो. तो करसवाडा म्हाका कितें म्हणटालो शिरसे तूं खंय पावला म्हटलें. हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावता. आतां खंय पावतलो म्हटलें जाल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें. शिरसे पावता ते पेट्रोल पंपार न्हू. खंय म्हटलें पेट्रोल पंपार. तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा. थंय पंचायती कडेन उबो राव. एकटो कोण येता. एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव. तूं कितें घेतलो वेटींग म्हणली. म्हाका काय घेयना. तुमकां कितें दिवपाचें आसा ती नाजाल्यार आमचें आसा तेच 10 मिनटां जाय. बरें कितले राव म्हणलेलो सायटीक राव. तितल्यान म्हाका लग्न जालें. हांव लगून भायर देंवलो. लगून भायर देंवलो. पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो. बेकाराचो हेणें फाटसून कितें काडलें पळय ते म्हाज्या तकले बरोबर हांगा मारिना बरोबर म्हाका घट जालें. हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना जाल्यार बोर्डा पडला ते कितें करता पळयता जाल्यार रक्त येवंक लागलो. दुसरो तेणें मारलो तो म्हाजे हांगा मारलो. आनी म्हाका हे करूंक लागलो. कोंडून लागलो. पळयता जाल्यार हेज्या कडेन सुरू आसा. पण हांव आतां भायर कसो सरतलो हें करतलो. डार उगडले रायट सायड म्हाजे आनी तितून भायर सरलो तरी सुद्दां तो म्हाका आडयता भितर. कसोच हें करता भायर तरी सुद्दां हांव वचोन भायर सरता. भाडें करताले आमी थंयसर. भाडें करता टॅरिस पिटर हांगा पळयता म्हाज्या कडेन येयलो. म्हाका सांगपाक लागलो की आपणाक महिंद्राक लागून हांवें सोडूंक जाय. हांवें बरें आनी ताका 800 रुपया सांगले. ना म्हणटलो 800 रुपया आमी दोग जाणां आनी आमची लगेज आसली बॅगा. हांवें बरें 100 रुपया एक्स्ट्रा म्हणटा या म्हाका जालें. तेच्या नंतर रावलो आनी परत भायर या मरे आपूण चायची कॅन्टीन घाला. हांवें कॅन्टीन म्हणटा भाजी बी गावतली. भाजी बी जावची ना च्या गावतली. च्या गावतली म्हणल्यार तो हांवें बस स्टँडार भितर वच भाजी बी सगळें गावतली. बरें म्हणटा येता म्हणून तुला हांव बरें म्हटलें येता. आनी हांव चोवतालो किंवां हांव चोवतालो गाडयो सुटल्यो. म्हाजो देव येयलो. म्हाजो देव येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक तूं खंय वयता. हांवें आमची किंवा गाडी तुका ते पॅसेंजर येवंक ना न्हू दोग जाण कोण ते. हांवें म्हटलें म्हाजो किंवा गाडी आमची किंवा आमकां किंवा वयचो पडटा. हांव तसो रावूंक शकना तुका. आमच्या फाटल्यान त्या गाडयो आसा. म्हाज्या फाटल्यान एक पॅसेंजर आनी टॅक्सीवाला भितर जाला. तो टॅक्सीवाला म्हणटा आपल्याक काय ना. फॉर्च्युनेटली थंय आमचो PI पावलो आनी ताका रोखडोच ताब्यात घेतलो. उसगांव खुर्साकडे सोमारा सकाळी जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत संजय बाबलो पेडणेकार ह्या मोटरसायकल चलोवप्याक जाग्यारूच मरण आयलें. संजय पेडणेकार हो कामाचो सुटून उसगांवच्यान खांडेपार वतालो. मात अकस्मात रस्त्यार आयिल्ल्या गायक चुकोवपाचो यत्न करतना ताचो मोटरसायकली वयलो ताबो सुटिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें. जे फोंडा शहरान पारावर अपघात जायत आसा आनी पयरूच एक अपघातात एक गाडये पोंदा पडोन थंय एक खुर्सा कडेन थंय एकटो एक्सपायर जाल्लो आनी तेजी गोवडी समज जर MRF कडेन पडलेली. आनी आज हांगा थंय खुर्सा कडेन जे सर्वीस रोड आहा जंक्शनाचेर थंय आज संजय बाबलो पेडणेकर हो MRF कामान वयतालो आनी तो कामासून सुटोन घर वयतालो तेन्ना ताका अपघात जालो आनी त्या अपघातात ताका मरण आलें. स्वय अपघातात कोण म्हणटा की तो गाय एक आसलेली गाय चुकोवपा खातीर यत्न करतालो तेका लागून ताका जमनीर आपटलो पडलो आनी मरण आयलें अशें म्हणटा. की हो सकाळी जवळ जवळ 8 ते 8:30 सुमार हो अपघात जालो अशें पुलिसांनी सांगलेलें आसा. आनी तो MRFान कामां वयतालो हेंवूच तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. गोमंतक TV खातीर पुणेच्यान
बाणावले जिल्हा पंचायत पोटवेंचणुकेत आपाचो जोसेफ पिमेंता जिखलो. 3049 मतांचे आघाडीन पिमेंतान जैत मेळयले. ताका 5672 मतां पडली. जाल्यार फ्रँक फर्नांडिसाक 276, ग्रेफन्स फर्नांडिसाक 2623, रॉयला फर्नांडिसाक 1840 मतां पडली. 81 मतां पेड्ड्यार जाली. See, first of all, I would like to thank my MLA, Captain Ranjit Vegas, my President Amit Palekar, and Congress President Amit Patkar, and all the alliance partners as India, सगळे आमचे भाव जे इंडिया एअरलायन्स आमचे सांगाताक रावल्या. So this lead is for India Airlines and is for Aam Aadmi Party candidate is me. So सगळ्यांक बरें दिसता कित्याक after MP election, this was the second election on the airlines ticket. So it is proud feeling that I won the election on airlines ticket. So it's good. घडून हाडपाक पयलीं सद्या इतले कोटीन आहले हे इलेक्शनाक. आज हांव सगळे लोकांक सांगूंक सोदितां की जेन्ना आज हे ZP इलेक्शन जातालें तेन्ना आमगे सुराले गांवांत एक पंचागेलें इलेक्शन चलतालें. ते पंचा इलेक्शनांत हांव आमदार जावन मातशे पुसान हांव मेते जालो ना. कित्याक द मेसेज इज व्हेरी क्लियर. ग्रासरूट इलेक्शनां आमी मेते जायनाय आनी ग्रासरूट इलेक्शन इज फॉर ग्रासरूट. पूण हे ZP इलेक्शन सिंबलार आहले आनी सिंबलार आहल्यार पॉलिटिकल पार्टी आमी मुखार सरपाची गरज आहा आनी ताका लागून आज आमी ग्रावंडार आहले. ही विक्ट्री बाणाले लोकांची. बाणाले लोकांनी आज दुसरे पार्ट दाखोवन दिल्ल्या. लोकसभेक कॅप्टन गिर्याताक आमी लीड आहली. आता आमी आमगे जोसेफाक लीड आहली आनी दीस विक्ट्री इज फॉर युनिटी. हो इंडिया एअरलायन्साची विक्ट्री. दिस इज नॉट दी आम आदमी पार्टी. वन ऑफ द मेजर जो आज झंडा जो आहलो आम आदमी पार्टीचो हो झंडा आज आमगे हेन्झलान घायलो. आज हे हेन्झला लागून आज आमी हिंगा हाय. हांव जिखलोलो हेन्झला लागून आनी हेन्झल आज बरो आहा. वी आर प्राउड ऑफ हेन्झल अँड वी आर प्राउड दॅट ही ब्रॉट दी आम आदमी पार्टी विक्टोरियस हियर इन बेनावलीम. आज ही युनिटी आमची दाखयली आहा. ही युनिटी आज बाणालकारांनी गोंयभर धाडली आहा. बाणावले जिल्हा पंचायत बाय पोलाचो रिजल्ट आउट जाल्लो आसा. फायनल रिजल्ट आउट जाल्लो आसा आनी तातूंत भितर आपाचो इंडिया एअरलायन्साचो कॅन्डिडेट जोसेफ पिमेंता हो 3049 मतांनी जिखिल्लो आसा. ताका 5672 मतां पडिल्लीं आसा. ताजे ओपोनंट जो सेकंड प्लेसीचेर आसा तो ग्रेफन्स फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 2623 मतां. रॉयला फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 1840 मतां आणि फ्रँक फर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 276 मतां. त्याचबरोबर 81 मतां ही इनवॅलिड म्हणून डिक्लेअर केल्ली आसात. वेंझीची म्हणण्या प्रमाणे कॅप्टन वेंझीन सांगला की ही विक्ट्री आसा ती बाणावलेची आपल्या कामाची विक्ट्री, आपली कामाची पावती. जे 2 वर्सांक आपण जी कामां केल्ली आसा डेव्हलपमेंटाची जावं बाकी सोशल वर्काची ती पावती आपल्या लोकांनी दिल्ली आसा. त्याचबरोबर आम आदमीचो प्रेसिडेंट अमित पालेकरान एक विधान केल्लें आसा. तांणी म्हणलां बाणावलेच्यान डायनेस्टी पॉलिटिक्स हें काबार जाल्लें आसा. आलेमांव फॅमिलीची जे पॉलिटिक्स चलतालें तें पॉलिटिक्स काबार जाल्लें आसा हें तांणी सांगिल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटीला बरोबर हांव गौरव प्रभू मोरकंदार. दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो. म्हत्वाचें म्हळ्यार तांणी हो सोपूत मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो. पळयात. फर्नांडीस लोकसभेचो वांगडी म्हूण विंचून आयिल्ल्यान देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशें भारतीय संविधाना विशीं हांव खरी श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो. भारताची सार्वभौमताय आनी एकत्मताय उन्नत राखतलो आनी आतां जें कर्तव्य हांव घेतलो तें निश्ठेन निभयतलो. जय हिंद, जय गोवा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सोमारा केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेतली. हे भेटीत मुख्यमंत्र्यान गोंयच्या महत्वाच्या विशयांचेर चर्चा केली. हातूंत प्रामुख्यान ESA अधिसुचोवणी, रेंव काडप, खण मालाची येरादारी आनी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर चर्चा जाली. ह्या वेळार गोंयचे पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेराय हाजीर आशिल्ले. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत आयज सांजा उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. सेंट जॉन बाप्तिस्ट हांच्या जल्मदिसाच्या निमतान दर वर्सा हो उत्सव मनयतात. तकलेर फुलां पानांचो मुकुट, गळ्यांत घुमट आनी हातांत पिराडो असो पारंपारीक भेस करीत तशेंच पदां म्हणीत व्हडा खोशयेन हो उत्सव मनयतात. क्रिस्तांव भाव व्हडा संख्येन एकठांय येवन न्हंय आनी बांय आनी तळ्यांनी उडी मारून हो उत्सव मनयतात. पळयात गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतलो सांजाव.
भुरग्यांक आमचो सद्या सेलिब्रेशन करता पण आयज आमी सेलिब्रेशन केला आनी वर्सा परंपरे आमी चालून दवरला सो आमचे मारिया बाय सरपंच आसलेले बरो नेटान चलता आनी फुडें बरो जावचो म्हणून आमचे वय तशीच आमची बांय गुडक्यो मारून येयले आमी आतां सगळे भुरगे सगळे एकठांय जाले सगळे एन्जॉय करता आनी ते भाशेन सगळ्याक जावचो कित्याक एक्चुअली कायद्याचे फेस्त ते फाल्यांचे पण आमी एका लागून भुरग्यांक लागून सगळ्यांक आयज सेलिब्रेशन करून Everyone a joyous and festive São João. Let the spirit of São João bring joy, unity and prosperity to all our lives. I hope you all celebrate this wonderful festival safely and responsibly. Viva São João! सगळ्यांक तुमकां विवा सोंजाव. आज आमचे पात्रोनाचे फेस्त आमचे इगोर्जीचो आस्कारितो आनी आयज आमी सोंजाव हे फेस्टिवल मनयता. ह्या फेस्टिवलाक आमचे एक ट्रेडिशन आहा कितें आमी ह्या फेस्ताक वर्साक ल्हान भुरग्यांक घेवन आमी तांच्या सांगाताक वाजत घरांनी भोंवतात आमच्या वाड्यान भोंवतात आनी लोक आमकां जायतो येवकार दिता म्हणजे एक हॅपिनस हे फेस्तां आमी येयले मू आनी आमकां होले पातोळ्यो ओणसां अशें फ्रूट बी दिताय आमकां. सो एक ट्रेडिशन तें आनी ते आमी भितर आमगेलो जीव हुशाल जाता. सो हे आमच्या पात्रोना फेस्ताक आमी तें हें कोताय सोंजाव कोताय आनी ह्या सोंजावाचें आमगे एक हें आहा परंपरा आहा की आमी ही एक समुदाय आमगे वाड्यान जायते समुदाय आहा. आमी एक समुदाय घेवन आमी इगोर्जीको एक प्रोग्राम आहा आमचो सांज एकवटाची सांज हे सांजे आमी पार्ट घेवन वयताय आमचे समुदाय. सगळ्यांक तुमकां सांज ह्यो बाबतिसाची परब आवडटा. आयज आमचे मिलाग्रीस बॉय खेरीत भाशेन वर्सा हो सांज ह्यो आमी हिंगा घडोवन हाडटा आनी आमची आख्खी समुदाय आमी हिंगा एकठांय जावन हो सोमरमता. हे फेस्ताक आनी एकूय नांव आसा तें म्हटल्यार मावोडेचें फेस्त. जेन्ना नवीं काजारां जोडपी आसतात आनी तांकां वजें येता मावोडसून आनी त्या फुलां फळांनी नटयलेलें हें फेस्त. तेच परी आमची आयज नेवी काजारां आमचे मदीं आसात. कॅजिटन आनी वेलेरी जी नेवी काजारां आयज ती हांगा एकठांय आसात आनी तांचे वरवीं आमची मिलाग्रीस बॉयजाची खुशालकाय अदीक आनी अदीक वाडल्या आनी अशीच आमी सदांच एकवटान मोगान सदांच खुशालकायेन जिवोवची म्हणून सगळ्यांक तुमकां विवा सांजाव आवडे. By Johnny Big Good, especially for Soul Cars, Soul Sanya. प्रॅक्टिस करता 2-3 वर्सां प्रॅक्टिस करून गांवांत नांव ते हाडटा. धरून कित्याक हाडना तूं म्हणटा म्हाका भुरग्यांक तुमच्या धरून कित्याक हाडना. इटर वाला उपरांत चेडे आनीक चेडवां मागता उडना खावंक चुन्ना पशेता भिडना. आतां जबाब दिवपाक कोणाचो फाटलीं जायतीं वर्सां भौशीक बांदकाम खात्यान काम करपी कामगारांक कायम केल्लें ना. देखून कामगारांनी हो विशय उच्च न्यायालयांत व्हेलो. उच्च न्यायालयान ही केस रद्द केल्ल्यान कामगारांनी हो विशय सर्वोच्च न्यायालयांत व्हेलो. सर्वोच्च न्यायालयान ही केस आतां लोक अदालतांत धाडिल्ली आसा. भौशीक बांदकाम खात्याच्या कांय उच्च अधिकाऱ्यांक खाजगी फायद्याक लागून आमचेर अन्याय जाला अशें कांय कामगारांचें म्हणणें आसा. मुख्यमंत्र्यान लेगीत हे विशीं लक्ष घाल्लें ना. बेगोबेग आमकां न्याय दिवचो म्हणून भौशीक बांदकाम खात्याच्या कामगारांनी मागणी केल्या. PWDन गव्हर्मेंटान सोसायटी फॉर्म केली आणि त्या सोसायटीचे चेअरमॅन जावं सगळे वायस चेअरमॅन कोण आहा ते सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणजे ती गव्हर्मेंटाची अशी सोसायटी आसता. 2003 सोसायटी फॉर्म केले आणि हे सगळे 1200 आहा ते तांकां सोसायटी भितर घेतले 2003. आतां ते 20 वर्सां जाली काम करतात. मदीक कितें जालें 2013 तांकां कॉन्ट्रॅक्टराच्यान टेम्पररी स्टेटस दिलो. 2013 साकून टेम्पररी स्टेटस दिलो म्हणजे स्केल पळय आसा PWD एम्प्लॉई लागता ती तांकां दिली. 7th कमिशन दिवना आनी तांकां रेग्युलरायजेशन करूना. रेग्युलरायजेशन करूना म्हणजे तांकां ते लीव बी मॅटर्निटी लीव आनी CL PL बी ते कसलेच बेनिफीट ना. लोनाचे बी कसलेच बेनिफीट ना. हावसिंग लोन स्कूटर लोन कांयच बेनिफीट ना. आनी रिटायरमेंट जातकीर तांकां फक्त 3 लाख कितें मेळटा तुगेले 3 लाख कितें मेळटा रिटायरमेंट बेनिफीट सोसायटीचे कितें इन्शुरन्साचे कळ्ळें. मागीर तेन्ना मागीर टेम्पररी स्टेटस घेतलो. टेम्पररी स्टेटस घेवन आतां 10 वर्स जाली 2013 दिल्लो. मागीर आमी हायकोर्टाक घाली रिप्रेझेंटेशन बी दिलें. CMा कडेन हांव 2 फावटी गेल्लो
चेंज करता म्हणटा आनी मागीर म्हाका कळ्ळें कांय करपाना पूण हांवें तें मागीर तें हायकोर्टाक गेलें तांचे सगळ्यांचे लोकांक हांवें सगळे पेपर बी काडले भरपूर पेपर काडले मागीर ते दिना मेळत ना बीन आनी हायकोर्टाक गेले हायकोर्टान ती आमची केस भायर मारली म्हणल्यार आमी सुप्रीम कोर्टाक गेले आनी सुप्रीम कोर्टान ते कितें केलें लोक अदालतां हांगा धाडला गोंयांत आतां लोक अदालतां ते चालू आसा 25 जून 1975 देशांत काँग्रेसीन आणीबाणी जाहीर केल्ली ताका लागून हो दीस भाजप काळो दीस म्हणून राज्यभर पायटलो ह्या वर्सा ह्या घडणुकेक 50 वर्सां पुराय जाल्यात नव्या युवा पिळगेक इतिहासाची वळख करून दिवपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत करतले अशी माहिती भाजप सरचिटणीस दामोदर नायक हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या काँग्रेसच्या राजवटीन भितर एक काळो डाग जो संपूर्ण देशांत त्या वेळाचेर घडिल्लो तो म्हटल्यार आपत्काल म्हणजे आणीबाणी आणि आणीबाणीचो हो त्या वेळावयली ती यातना आसतल्यो आनी तो काळो दीस तो आयज पर्यंत कोणूच तातूंत अजून विसरूना सत्तेचो ह्या माज पळयत आशिल्लो ते सत्तेचे माजाचें रुपांतर सत्ता टिकून दवरपा खातीर खंयच्याय थरार वचपाचें जे कृष्ण कारस्थान जे पळय केलें कृत्य केल्लें तातूंत भितर इंदिरा गांधीच्या त्या वेळावयली सगळ्यांची आठवण सगळ्यांक खबर आसा आनी फाल्यां 25 जून हो तो आणीबाणीचो दिवस जो आसा ताजो तो काळो दिवस आसा तो फाल्यां आमी विविध प्रोग्राम वेगवेगळ्या मतदारसंघात आमी घेवन तो मनयतात 25 जून 1975 हो दीस तेन्नाचो तो कित्याक लागून घडलो तो सगळ्यांक खबर आसा तातूंतले डिटेलान हांव वचना संक्षिप्तपणे सांगतना इतलेंच याद करता प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीन जी प्रॅक्टीस केल्ली मॅन्युप्युलेट करून ते इलेक्शन जिखपाचें जे 1971 जाल्लें त्या 1971 प्रकरण कोर्टान गेलें आनी अलाहाबाद कोर्टान त्या वेळाचेर तें नॉन एंड वॉइड करून ते इलेक्शन भायर मारलें आणीबाणीचे दिसा फाल्यां आनी ते लोक तातूंत भितर हुतात्मे जाले जे लोक तातूंत भितर जे मार्टेर गेले तांणी आपले सगळे सर्वस्वपणाक लावन ह्या आणीबाणीक विरोध केलो आनी मागीर परत एकदा त्या लोकशाहीची मुल्यांक जिवंत दवरपा खातीर प्रयत्न केलो ते आमच्या हातूंत भितर ना तांकांय मी तितलेच हातूंत भितर याद करता तांकांय ताची श्रद्धांजली दिता आनी फाल्यांचो दिवस हो विविध कार्यक्रमांनी आमी सादर करतले तुमकांय गोंयभर जाल्ल्या 10 पोट वेंचणुकांचो निकाल जाहीर जाला सुकुरांतल्यान सुभाष हळर्णकर असोळणेच्यान वंदना बुडगलकार राशोलांतल्यान निफा डायस शेल्डेच्यान स्वरांजली नायक कुडणेच्यान श्रीकांत चिकणेकारान जैत मेळयलें जाल्यार वळवयच्यान सर्वेश नायक बोरयेच्यान दत्तेश नायक कुंडयच्यान प्रियांका गावडे जिखून आयली आसगांवां घर फोडून तशेंच घरधन्याक अपहरण केल्ल्या प्रकाराचेर गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान तिडक उक्तायल्या गोंयांत भायले लोक येवन गोंयकारांक सतायतात ह्या प्रकाराचो विजयान निशेध केलो गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था सरकारान भायल्या लोकांच्या सुवादीन केल्या असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो आसगांवां घडिल्ल्या ह्या प्रकाराचेर आमदार डिलायला लोबोन सरकाराक घरचो जाहीर दिला अशी जाप विजयान दिल्या एक गोंयकार घराक डेमोलिश केलें घरांतल्या लोकांक किडनॅप केलें आनी पुलीस ताजेर एक्शन घेना आनी पुलीस आर कोल्युडींग आनी हे दीस इज अ कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी अशें दिसता की गोंयान लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते डिपार्टमेंट जो पुलीस डिपार्टमेंट आहा हो पुलीस सरकारान आउटसोर्स केल्लो आहा गुंडा कडेन आनी दिल्लीवाल्यां कडेन सो एक दीस तरी ह्या सरकारान म्हळ्यार शूड एटलिस्ट बिहेव लायक द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा नॉट द गव्हर्मेंट ऑफ दिल्लीवालाज एंड गव्हर्मेंट ऑफ गुन्स हें हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन हें जावप की गोंयांत गोंयकाराचें घर डिमॉलिश जाता ताका उखलतात आनी ताका व्हरून भोंवडायतात आनी हाडून उडयतात ही वस्त जावप म्हणल्यार नॉर्थ गोवान आनी चड करून जंय दिल्लीवाले आयल्यात थंय कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी जाल्ली आहा हाजेर म्हाका दिसता सरकार जर एक्शन घेना जाल्यार गोंयकार आतां कायदो आपल्या हातान घेवपाक लागतले आनी गोंयकार जस्टीस गोंयकाराक दितले
या आमकां कॅपॅसिटी आहा जाय जाल्यार दिवपाक हांव मागतां सरकारा कडेन की हाजी दखल घेवची आनी इमिजिएट एक्शन जावची. हे बुलडोजर राज्य जे आमी UP आनी हांगा पळयतात दुसऱ्या प्रदेशांनी मध्य प्रदेशांत पळयतात तें कल्चर आमकां नाका. हे दीस इज वी आर अ लॉ अबायडींग स्टेट विथ लॉ अबायडींग पीपल. देर आर मेकॅनिजम्स ऑफ द लॉ टू रिड्रेस ग्रिवन्सीस. कायदो हातान घेवप हें सारकें न्ही. एक्झॅक्ट कितें मॅटर जें आहा तें म्हाका खबर ना आनी हांव तें लोकां कडेन उलोवंक ना. पूण हांव एक BJPच्याच आमदारान उलयल्लें बाय डिलायला लागून जें कितें उलयलां तें म्हाका दिसता घरचा अहेर म्हणटात. म्हळ्यार भितरलेच एक BJPचेच आमदार सांगता की लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी गोंयांत कॉलेप्स जाल्या. हाजे परस फुडें मुख्यमंत्र्याक कितें जाय एक्ट जावपा खातीर. आनी जे कोण पुलीस ऑफिसर आहा आनी सगळे आपलो डिपार्टमेंटूच गुंडांक आउटसोर्स केला वो दिल्लीवाल्यांक आउटसोर्स केला काय कितें हे प्रश्न गोंयकारांच्या मनान येतात. सोमारा सावन 18व्या लोकसभेच्या अधिवेशनाक सुरवात जाल्या. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सयत 280 सदस्यांनी खासदारकीचो सोपूत घेतलो. हे अधिवेशन 3 जुलय मेरेन चलतलें. 26 जूनाक लोकसभेच्या अध्यक्षाची निवड जातली. मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा. सांजावाच्या फाटभुंयेर ओल्ड गोवा अंदू दुसरे फावट व्हडा दबाज्यान सांजावाचो उत्सव घडोवन हाडलो. पयल्या पावसांत होडे बांयो भरल्यो म्हणटकीच तकलेर फुलां पानां माळून उदकान उडी मारपाची ही परब. ओल्ड गोवा जाल्ल्या सांजावाक आमदार राजेश फळदेसायान हाजेरी लावन सांजाव मनयलो. तशेंच वर्सान वर्स सांजाव ओल्ड गोवा घडोवन हाडटले अशें उलोवप केलें आनी सांजावाची परबी भेटयली. आज आमच्या विवाह सांजावांक आमी सेकंड टायम आमच्या ओल्ड गोवान जावचे जे आमी घडयता एलिवेटार तो सेकंड टायम आमचो हो विवाह सांजाव आमी मनयता. मोठ्या संख्येन तुम्ही लोक येयल्ले आसा आनी मातशें थोडोसो टायम जसो जसो वयतलो तेन्ना आनीकूय भरपूर लोक येतले. आनी हांव चडांत चड देव बरें करून आमच्या मुख्यमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोद सावंतान कारण आमकां सेकंड टायम गेल्ल्या वर्साक पयले फावटी सांजाव आमी सेलेब्रेट केल्लो. आमच्या रोहन गोडी टुरिजम मिनिस्टर म्हाजो मित्र तेणी आमकां बरो चान्स दिलो. इवन मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलें ह्या फावटी तुका आमी दिता सो कंटिन्यू आमकां हो सांजाव हांगा करपाक आमकां तांकां खूब मदत. आमच्या मदीं आसा आमचो डायरेक्टर सुनील IAS ऑफिसर टुरिजमाचो त्याच बरोबर काळे आनी बाकीचे सगळे ऑफिसर आनी हांगा सगळे जमिल्ले म्हाजे विवाह सांजाव सेलेब्रेट करपाक म्हाजे मित्र आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पॉयंट मेंबर आनी तशेंच सगळे प्रेमी आमचे आज बरें आमचो खरोखरच आमकां आनीक आमचो अभिमान जाता कारण आमकां परत एकदां सांजाव मोठ्या उत्सवान करपाक मेळटलो. आतां लोक येवपाक स्टार्ट जाल्या. कमीत कमी म्हाका दिसता आज 10 ते 15 हजार तरी लोक हांगा जातले कारण आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल जे दाखोवपाक लागून जेवण म्हण सांजाव म्हण बाकीचे खुबशे आयटम आख्खे गोंय भरल्यान लोक येतले आनी हेजो आस्वाद घेवपाकूच जाय कारण जे पळय खरें आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल कितें आसा जेवण म्हण बाकीचे सुंगटाची किसमूर म्हण बाकीचे सगळे ते आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी स्टॉलांनी आमच्या महिला मंडळांनी जे जे स्टॉलां घातल्या तांकां सगळ्यांक आमी परत एकदा चान्स दिला की आपले तरी हे दाखोवपाक लागून त्याच बरोबर तुम्ही असोच तुमचो आनंद आनी अशेंच तुमी हांगा एवरी इयर येवचे कारण आमी असो हो प्रोग्राम बरे मोठ्या संख्येन व्हरतले. परत एकदा आमचो टुरिजम मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्याचे देव बरें. सोमारा उत्तर गोंयच्यान 6 खेपेक जिखून आयिल्ल्या श्रीपाद भाऊन खासदारकीचो सोपूत घेतलो. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार श्रीपाद भाऊक हो सोपूत कोंकणी किंवा मराठींतल्यान न्ही तर संस्कृत भाशेंतल्यान घेतलो. आयकात. नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित
भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। हांव समिधा तुमचो निरोप घेता। आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात। तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। या दर्याच्या पोटात लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। We teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता। Down syndrome child who was part of our team. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. So when I talk about focus of skills, we are helping the children to build their confidence, their focus level, their communication and discipline. And with all the skills together, we build up values. So everyone, it's Sanjay on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. नमस्कार। 2 दिसां पयलीं सांजावचें एक पद आमी रिकॉर्ड करता आसतना पावस पडलो ना, पूण सांजावा म्हाका एक चली मेळ्ळें जे वेगळे वेगळे तरेचे डान्स परफॉर्मन्स शिकयता, स्वता डान्स करता आनी एक्टीव ह्या क्षेत्रांत। म्हाका दिसलें अरे वा, डान्स करप हें फक्त संगीत आनी फक्त तितल्याच पुरतें नासताय, तातूंत भितर एक आनंद आसा, तातूंत भितर एक व्यायाम आसा, तातूंत भितर एक सूख आसा। आनी म्हाका दिसलें की ह्याच संदर्भान डान्स आनी आनंद खोस एक बरो इंटरव्यू जावंक शकता आनी ताजे खातीर हांवें एक अशी व्यक्ती वेचून काडली ती ह्या क्षेत्रांत भितर बरें काम करता। हांव तुमची वळख करून दितां, सिसील रॉड्रिग्स। सिसिलाची वळख कितें करून दिवप? सिसील हाजे पयलीं राजकारणांत आशिल्लें, म्हणजे आसा अजुनूय तें, इलेक्शन तें लडलां,
ते सामाजीक कार्यकर्ते, ते शेतकी कार्यकर्ते. हांवें त्या खुबदां शेताचे भायर शेतां पुरयनाकात म्हणून आंदोलन करता आसतना सामकें वतान उबे रावन आंदोलन करता आसतना पळयलां. रस्ते रंगयतना म्हणजे स्पीड ब्रेकराचेर स्पीड ब्रेक घालतात पूण ते रंगोवपा जाय तें खबर नासता ताणें ती चळवळ सुरू केल्ली. अशें एक चली जाची तुमकां वळख करून दिता आसतना एक वेगळी वळख आज करून दिता हांव. ती डान्स अकादेमी चलयता आनी डान्सान ती खूब नवे प्रयोग करता. सिसील, तुका आमचे स्टुडियोन हांव येवकार दिता. थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू. सिसील, तुजे आमी वेगळी वेगळी रुपां पळयल्यात आनी तूं एककडेन उलयतना म्हळां की आपूण परफॉर्मिंग आर्ट्सान आशिल्लें, आपूण डान्स करतालें, सो तातूंतल्यान आपूण घडलें. सो ही घडपाची जी पळय प्रक्रिया हो तुजो पळय जो प्रवास आसा तो आमच्या लोकांक तुवें सांगचो. Actually, sir, I started dancing when I was 5 years old, sir. And schoolaंनीच हांवें स्टार्ट केलेलें. And when I reached the 9th standard. 5 years old means your mother 5 was years. mother taught you, your father was into My stage. mom and dad love dancing. So as we have our Catholic weddings, so good. I That started is- yes. dancing ballroom with my So father at a music very and young dance age. was in your house. Yes, sir. Right from the young age. So when I reached the 9th standard and reached 14 years, sir, I was instrumental in forming the first girls dance troupe in Goa, sir. And we started doing stage shows all over Goa. We got so known, sir, that we got an opportunity to represent Goa and on an international platform for Lusophonia, sir, twice. And with that, where everyone watching us and we got known from there, sir, got an opportunity to also do a Konkani movie. I acted in a Konkani movie, sir, did Nice. action also. Wow. And also did 2 Konkani theatre. Wow. And there I got an opportunity to sing because the producer said, Cecil, you always dance. Everyone knows you as a dancer. I want you to sing. And that's where I overcame my fear of singing on stage, so that 2 Konkani songs. Good. And I did that. So with that impact, I did the 2 social songs of mine, which you know, which you have just introduced me with, and those went viral. So with that, all that is there, sir, my main awards, which I would say is when I went on the dance reality show, Dance India, Dance Supermom, in 2013, sir, my son was 2.5 years. I went to Mumbai just to show that do I have it in me, sir? Do I still have the performing art and represent Goa and show the Goans and the Indians who are watching on ZTV show that we Goans have performing You art in became us. very famous because of that. Yes, sir. Yeah. I became the first runners-up, sir. From there, my whole opportunity to live in performing arts opened up. From there, I got another show on ZTV called Dance Ka Darshan, where it was children versus mums. And then on Zee Rishte Award show, sir, I got an award for their big award celebration, favorite Guru Shishya. Oh. So with the confidence that I have, sir, with the skill sets that I have, like the confidence, the focus, the discipline, the communication, is what was instrumental in making me who I am and achieve and shape me that I am today, sir. Very, very nice. Fascinating. Thank you, sir. Then you started teaching, and तुवें तुजी एक अकॅडमी काडली. सो हे सगळो प्रोसेस परत कसो जालो? तुका दिसलें हें सगळें तुजे कडेन जी पळय कला आसा या आर्ट आसा हे नवे जनरेशना कडेन पावची? ऑफकोर्स सर, कित्याक आमी पळयता न्हू, जेन्ना I went on stage, the skill set that I have transformed and made me achieve what I am today, sir. I was passionate to reach it out to more children and to more students in Goa because I want them also to succeed in life. And sir, with that, I started my first dance school in Don Bosco, sir. Father Evan, who's still the principal now, said, Cecil, you encourage boys to dance. Very nice. From there, Green Rosary School, Donna Paula, which is also Our Lady of Rosary School, that principal said, let's do it for the girls. And the third school was Our Lady of Help in Raibandar, which is a co-ed school, and all for little poor margin of children. We started with them, sir. So seeing these things, all the children dancing together, I realized I was catering to 2,000 children, sir, in just those 3 institutions that I was teaching. Nice. And realized that after training these children, especially the boys, sir, you know how boys is difficult to dance. So the boys This became... was their extracurricular activity? It is or part in the of a class? subject, sir. Oh, Dance. nice, We introduced nice. dance as a subject. Good, Last 10 years, good, sir, I've good. been teaching there. Good. So after seeing the boys practice this, sir, we realized that regular practices help them to be bold, build their confidence level, and this impact I wanted to show to reach out to more children. How can I do that, sir? And because when you get appreciation and when the principal appreciates that the work that you're doing and the teachers appreciate, means I am doing something good. So how can I reach masses? It's when I reached out to Encore, the folks of Encore, and I said, let's co-found Encore Academy of Performing Arts in Goa. So what is this Encore?
So because you know why, sir? Because we are driven with a mission to impact a lot of lives of the children, sir. And our goal is also to right now to reach 100,000 students. That is 1 lakh students in Goa. And I'm proud to say today we are reaching 20,000 students. So coming back to what is Encore all about, sir? We are actually, it's a platform to rejuvenate performing artists and art in India. It was founded in 2018, sir. And after finding out how you can make an ecosystem in performing arts was very important. And the same way doing divisions in it. That is Encore Theatre, Encore Circle, Encore Production, everything, performing Encore arts. Talent Companies, etc., etc. Okay. So in 2022, we brought it to Goa and launched the Encore Academy of Performing Arts here. So you are doing all these activities through Encore. Through Encore itself, sir. Okay. So what are the actual things you do? So the main thing that we do in school, sir, we teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. So when you say magic, sir, children love magic. And when children love a subject, they learn better. So we said in Goa, why don't we start dance? Because dance is my forte. Let's start dance in Goa and let's bring in the children together, which is very important, sir. And having the children come together and seeing them do well. That's how we started, bringing in workshops. We started bringing in programs in school. We started teaching in schools as a subject. Plus, we started having evening classes. Plus, we started having summer camp. 6 different cities all over Goa, sir. And Very also, nice. we as an Encore team, we end up performing on stage. So we also Very make nice. sure that we are together. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. Great. And Really at great. present date, sir, we are doing 80 30. means all over Goa? All over Goa, 80 schools. So right from remote villages, we went where very children nice. just looked at us, hey, English songs, dance कितें म्हणून. हय. अशें So आसा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत हय. remote area, what was the response? So they were stunned. They are very much, I have seen people. They are all into performing arts, sir. exactly. They are culturally driven. Exactly. And Goa, when we we have this went there- music and dance in Yes, our sir. blood, And to see and that's what we need to give this exposure, sir, for the Exactly. children. So We तूं need म्हाका that. सांग म्हजो नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी तूं आतां तांकां शिकयता तूं तातूंत भितर एक बदल कितें पळयता भुरग्यां भितर So when you say Badal, sir, we as Encore know we are transforming life, sir. And Exactly. how we are encoring life, Exactly. we are instilling 2 things. One is skill and Yes. one is values. So when I Exactly. talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, Yes. their focus level, their communication and discipline. Yes. And with all the skills together, we build up values. Now how these values are in inclusivity, openness, creativity, positivity, and authenticity. Nice. And Very so nice. bringing all this together, sir, we can help succeed the child in their future. I'll give you an example. जायते example has but एक example दिता. एक Dr. Chedu from senior KG in Margaon school. Yeah. So when we started dance education program, she was very shy. She was not dancing. She was running in the classroom and sitting down. So my 2 instructors, Alosha and Sherwin, noticed this. So Alosha went and inquired with the teacher why she's not dancing. Na teka like na dance करपाक. Teka music येयल्यार न्हू ते कानान हात धरता आनी बोबाड मारता म्हाका नाका बंद कर म्हणून. And never interactive with her peers in the class. So Alosha in the course of time went on meeting her every class that she had, built up friendship and slowly sir, got her onto the dance where all the children dance. Slowly she started moving. So by the time it was mid-level of us teaching of the academic year, she performed on stage with her group of members. Sir. After that, she did a solo dance. So this is what we're saying, sir, that dancing can open up and have म्हाका एक सांग, children like succeed. भुरग्यांक डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकयतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता तांचो एकूण कॅरेक्टर तांचो वे ऑफ लायफ course, sir. तांचे स्टडीज Of course, sir, because everything is connected. Because when you have confidence, sir, like I told you, if you build your confidence of your child, she can succeed or he can succeed in any field. Yes. Like for me, dance, sports was very important. So today where I am, you all have seen me. Everyone says, "Are Cecil, tu bore uloita." I used to be once upon a time a very shy girl. But performing arts and getting up on stage, and if you have good teachers who can accompany you and train you like I tend to absorb all positivity, sir, from people, and I put that in myself. Okay. And that's why today we go out and we teach a lot of children, sir. तूं ह्या भुरग्यांचो फ्युचर कसो पळयता
तूं तुजे डान्स अकादेमी आसा ती काम करता, तुम्ही स्कुलांनी वतात, गव्हर्मेंट मस्ट बी हॅविंग सम कायंड ऑफ पॉलिसी टू प्रमोट परफॉर्मिंग आर्ट्स. आनी तांचे टिचर आसात, आर्ट टिचर आसात, तांचे ड्रामा टिचर्स आसात. सो गोंयाक भितर फ्युचर ह्या सगळ्या करिक्युलमाचो कसो तूं पळयता? Sir, I believe, sir, if आमचो गव्हर्मेंट जो आहा न्हू, लायक वी आर परफॉर्मिंग आर्टिस्ट, आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या जाल्यार, बिकॉज आय टोल्ड यू वी हॅव ऑलरेडी रिच्ड इन टू thousands of children where we are already training them up. Yes. And this is what we want to inculcate, where you make dance as a subject. Today we are going into villages, we are going into city schools, and we are transforming lives, sir. And it's making a big impact. The vision that I had, like saying that, you know, first we were just like around 1,000 or 2,000 students. Now today we are teaching 20,000 students, sir. Nice, And they are nice. excelling everywhere. की हें तूं एकलें करपाक शकना. नाही. सो तुजे कडेन ही तुजी कंपनी अकादमी तातूंत भितर कितलो स्टाफ आसा, तुमी लोकां पर्यंत कशे पावतात, कॉलेजींनी स्कुलांनी कशे तुमी धाडटात? Sir, actually, I have a fabulous team, sir, of instructors. You also have met them. Yeah. So definitely you'll vouch for us. So these are the team members, sir, who have come from different from different ways, sir. And we as a company, sir, we just have, like, I would like to talk about first my general manager, that is Anup Arolkar. Then the supervisors, managers, the junior staff instructors who are there, plus the finance department, accounts department, design department, sales, marketing, as well as social media. So we have a team, sir. We are almost 20 of us in the team. And out of this 20, we have 12 passionate instructors and dance teachers who love children, sir. One thing that we do, sir, we have training for our instructors. We make sure that there's fair and timely compensation given and full support, sir, to our instructors. Like, I'll give you an example of one of our teammates, sir. He was working in a toy factory in Valpoi. His name is Aditya. And when he came to know that we are hiring, he just decided to apply. He said, so let's try. Then he start karta performing arts. So today, he is one of the most loved instructors. He choreographs so well with the children. Children love him, and he's so passionate in teaching. And he's taking more responsibilities. And today he's a supervisor, sir. 6 months back, he bought a car. Wow, good, good. So you can see our work, sir, is like, you know, there's I want to always ask you joy a and nice happiness question. in whatever we do, See, sir. I have a friend in Bombay. His name is Dr. Natkarni. You know, he's a psychologist. He goes to various companies and give them lectures. He train them. So why not your company also is giving training to companies in Goa? Most of the industrial sector. We are doing that, sir. So as a skill set, we when there are a lot of groups that come down, so we do performing arts. We teach them dance etiquette. Very important, sir. Today, if you see children, they don't know dance etiquette. So we teach dance etiquette, we teach coordination, we teach movement, we teach fitness. So everything connected with dance helps, because dance and movement is very important in today's life, sir. Exactly. So म्हजो निमाणो क्वेश्चन तोच. सगळ्यांक हांवें तुका स्कुलाचे बद्दल विचारलें, स्कूल चिल्ड्रन, यूथ, कंपनीज, यू नो, वेरियस डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनीज. तूं जाणटेल्यांक शिकयता म्हजे सारक्या? कारण आतां म्हाका हांव ह्या एजीर पावतकीर म्हाका दिसलें की अरे डान्स शिकपाक जाय आशिल्लो. Sir, you're not Zanto. You have a very young heart, sir, because I have seen you dance and move with me, so I know, sir, you're very young. And sir, we as a company, sir, we teach actually a different range of individuals, right from Dakti Burgi Jeha, toddlers, children, youth, adults, senior citizens, even special children, sir. We make sure that dance is a medium where everyone enjoys, and movement is very important for the body. Exactly. Like, I'll give you a few examples. If you have time, I'll give you a few. Like, when we had our show, we were honored, sir, to teach 20 senior citizens, sir, to perform on stage. Senior citizens of what age? My older student was 84-year-old, sir. 84. Mr. Nabar, if you're watching, Mr. Nabar, definitely. He must be very fit to dance. When he came, he's like, okay, dance class. He just came for the first day. He was amazed and transformed after that. And their show was so good that when I asked him, sir, please give feedback so that you can motivate the youngsters and all, he said, my life is changed and I'm so happy. This young girl that is talking about me, this young girl with her voice and her movements and her command, my body which was not moving also started moving. And he said, I've fallen in love with her. Baila Fatlan.
आणि म्हाका फॉलन इन लव म्हणून सांगला. वाह, So Mr. Nabar, I still love you. I love you. And this is also, good. This is really and good. also, sir, with this platform, no, we end up, giving opportunities for children who don't have an opportunity to dance on a big stage. Yes. Like we had our latest show on 13th of May at Kalas. Yes. So we gave opportunities to a small group from Valpoi, come to Panjim City, Beautiful. dance on stage. Good. Then we had like our, an NGO group that came in and performed from Chimbel. That is one part of it. And then there was an acrobatic group from Vasco came and performed. Oh. But one thing I would like to stress about is a Down syndrome child who was part of our team. Okay. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. And what we're saying is everyone should dance together. No special classes for them. Yes. Because then they understand and relate. So what happened? So when they were dancing, Hannah, though she practiced her choreography, she was like kind of forgetting some steps. So this other boy, Archit, came in front of her, sir, and helped her on stage during the dance performance so that she has a focus whilst dancing. And so the presence of mind that boy has, this is Exactly. what we teach in So our dance. tell me, anybody can Teamwork. dance? Anyone can dance. So anyone, It be doesn't inclusive. require a very elastic body. No, sir. If you have a thought process saying that you want to move your body and you want to feel young, you want to stay young, you want to stay fit, You want want to to stay be young. happy. Nice, very because nice, today, yes. sir, if you go to see, there's so much of stress in the world. We are all stressed. We Exactly. step outside our road, Exactly. there is stress. Exactly. Panji Tudana, sir. Problem Exactly, kya hai? exactly. You step outside, there is stress. So how do we de-stress, sir? By Yes. staying happy, by having good people around us, by having movement. Yes. And that is important, sir. And I think so today that we are doing something special on way happiness through dance. So आमच्या ऑडियन्साक कितें करया? करून बघ. तू म्हाका म्हजे कडेन करून घेवंक शकता Of पळय course. हांव पयर कसो तरी नाचलां हांव जाणा पूण जातलें. Of course, sir. Why not? Why just we will Okay, try. they say no. I'm sure with Sir Raju dancing, you will all get inspired and you all also will start dancing at home. We'll show you a few steps. So since Sanjao is coming close, Yes. as you said, Yes. Sanjao is coming close. Can we teach the audience few steps and teach you also, Of sir? course. And I'm Natsya ready. Magir. I'm ready. Okay, sir. Okay, get ready. So everyone, it's Sanjao on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. Sir, are you ready? Yes. We'll teach the audience 4-5 steps and then Yes. we'll dance on music. Yes. So everyone, hands on your hips. So what I want you to do is move your left leg first. Yes. And audience who are watching us, Yeah. move your right leg. Okay. Yeah. So 5, 6, 7, go. Side together, side together, side together, side together. So we'll do a little bit faster. Yes. Okay. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So very good. You have a lovely smile also. Oh, sir. great. Now let's go to the second step. From the second step, so I want you to take your left leg and kick out. All right. Audience who are watching, take your right leg and kick out. So sorry, we'll take out our right leg and you will take out your left leg. All right. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repeat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop. So enjoying so far, so Yes, good. yes, of course. Sir is very fit. All right, the next step. So I want you to take your right leg in front. So audience, please take your left leg, clap, clap, and get your hands back on your hip. All right, so we'll do this twice. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4. Now, sir, we'll shift on the other side. Let's take our left leg. Audience, please take your right leg. Okay. From here, we'll go 1 and 2, 3 and 4. So easy? Yeah. Okay. From here, we'll do a clap step from down. Okay. So we'll clap down, taking this. our right leg, clap down and clap up, clap down, clap up. And now from here, sir, take your elbow. Since we are taking our right side, audience, if you are watching, take your left side. All right? Go. 1, 2, 3, 4. So easy? Okay. Okay. Now from here, we'll do the next step. So the next step which we'll do, the one where we're taking in front, the last step. Okay. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. And if you have somebody at home, face your partner. So face, Okay. turn, sir. Clap, clap, together, hands back.
Now we'll do it with movement. Okay, 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and pause, sir. Pause. All right. Okay, now the audience, do you want to see us dance, sir and me together? All right. So let's show them. Yes. But sir, something is missing. Costume. Costume kariya? Yes. Okay. Abracadabra. Are sir? Best this time. Janot. All right. So audience, sir, are you ready? Ready. All right. 5, 6, 7, go. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परब बामणकर. आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. आसगांवां घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणात पुलिसांचो हात. कार्लोस फेरेराचो दावो. संबंदीत पुलीस अधिकाऱ्यांची चवकशी करपाची केली मागणी. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था सरकारान भायल्या लोकांच्या सुवाधीन केल्ल्याचो विजयाचो आरोप. आसगांवां घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणाचो विजय सरदेसायान केलो निशेध. मोल्या सुकतळी वाठारात स्वयं अपघातात एकल्याक मरण. दुचाकीन मालाच्या ट्रकाक नेटान धपको दिल्ल्यान चालकाक जाग्यारूच मरण. आणीबाणीच्या काळ्या दिसाची याद करून फुडल्या पिळगेक जागृताय करपा खातीर भाजपाचो उलो.
थिये टॅक्सी भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान ड्रायव्हराचेर केलो सुरी हल्लो. हल्ल्या वेळार देवा सारको पावलो कोलवाळचो PI. हल्लो करप्याक धरलो. जखमी जाल्ल्या टॅक्सीकाराक केलो हॉस्पिटलांत भरती. बाणावले जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुकेत आपाचो जोसेफ पिमेंता जैतिवंत. 3049 मतांची मेळ्ळी आघाडी. आणि आता खबरो विस्तारांत. आजगांवा घरफोडी आणि अपहरण प्रकरणात पुलिसांचो हात आशिल्ल्याचो दावो हळदणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लूस फेरेरान केला. आजगांवा जाल्ल्या ह्या प्रकाराचेर संबंधीत पुलीस अधिकाऱ्यांची चौकशी करपाची मागणी आमदार कार्लूसान केली. And then afterwards, from the sequence of events which I am hearing, I have this specific belief which is strengthening the foundation of what knowledge I have got, information I have got, that there is a handiwork of the police involved. I think the PI will have to explain. I think the DYSP will have to explain, because they are the ones in charge of this jurisdiction of this area, and how and whose calls they got. It will be proper to have a check on all the calls they have received, including of these high-level police officers. And also, I would like to make sure that the call between these police officers and this owner has to be monitored, including the call details of these bouncers and whoever came. And you said 6 jana arrest kelat munni. So those people, these will show the chain and the link, how it is flowing to come to the mastermind of this thing. Otherwise, this police investigation will be a mockery, and they will protect their backside. They will want to protect every trace which they have done. They will try to close it and make sure that there will be no justice to the victims, but justice they will want to do for the police to run away from what they have done. So I will make this demand to the Chief Minister. This part we will have to proceed civilly for getting this. But as far as this is concerned, you're talking of law and order. You're doing some march there in Mapsa police station. You can't send one constable here. And what she says to us, now 3 days have passed. Panchanama pasun kya nainga? How can you have a house demolished and you are filing an FIR and no Panchanama done for 3 days? आजगांवा घर फोडून तशेंच घर धन्याक अपहरण केल्ल्या प्रकाराचेर गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान तिडक उक्तायली. गोंयांत भायले लोक येवन गोंयकारांक सतायतात ह्या प्रकाराचो विजय सरदेसायान निशेध केलो. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था सरकारान भायल्या लोकांच्या सुवाधीन केला असो आरोप ताणें ह्या वेळार केलो. आजगांवा घडिल्ल्या ह्या प्रकाराचेर आमदार दिलायला लोबोवन सरकाराक घरचोच आहेर दिला अशी जाप विजयान दिली. एक गोंयकार घराक डेमॉलिश केलें, घरांतल्या लोकांक किडनॅप केलें आणि पुलीस ताजेर एक्शन घेना आणि पुलीस आर कोल्युडिंग आणि हे दीस इज अ कंप्लीट कॉलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी. अशें दिसता की गोंयान लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते डिपार्टमेंट जो पुलीस डिपार्टमेंट आहा हो पुलीस सरकारान आउटसोर्स केल्लो आहा गुंडा कडेन आनी दिल्लीवाल्यां कडेन. सो एक दीस तरी ह्या सरकारान म्हळ्यार शूड एटलीस्ट बिहेव लायक द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, नॉट द गव्हर्मेंट ऑफ दिल्लीवाल्याज एंड गव्हर्मेंट ऑफ गुन्स. हें हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन हें जावप की गोंयांत गोंयकाराचें घर डिमॉलिश जाता, ताका उखलतात आनी ताका व्हरून भोंवडायतात आनी हाडून उडयतात. ही वस्त जावप म्हणल्यार नॉर्थ गोवान आनी चड करून जंय दिल्लीवाले आयल्यात थंय कंप्लीट कॉलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी जाल्ली आहा. हाजेर म्हाका दिसता सरकार जर एक्शन घेना जाल्यार गोंयकार आतां कायदो आपल्या हातान घेवपाक लागतले आनी गोंयकार जस्टीस गोंयकाराक दितले. ही आमकां कॅपेसिटी आहा जाय जाल्यार दिवपाक. हांव मागतां सरकारा कडेन की हाजी दखल घेवची आनी इमिजिएट एक्शन जावची. हें बुलडोजर राज्य जें आमी UPन आनी हांगा पळयतात, दुसऱ्या प्रदेशांनी मध्य प्रदेशांत पळयतात, तें कल्चर आमकां नाका. हें दीस इज वी आर अ लॉ अबायडींग स्टेट विथ लॉ अबायडींग पीपल. देर आर मेकॅनिजम्स ऑफ द लॉ टू रिड्रेस ग्रिवन्सीस. कायदो हातान घेवप हें सारकें न्ही. एक्झॅक्ट कितें मॅटर जें आहा तें म्हाका खबर ना आनी हांव तें लोकां कडेन उलोवंक ना. पूण हांव एक BJPच्याच आमदारान उलयल्लें बाय डिलायला लोगून जें कितें उलयलां तें म्हाका दिसता घरचा अहेर म्हणटात. म्हळ्यार भितरलेच एक BJPचेच आमदार सांगता की लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी गोंयांत कॉलॅप्स जाल्या. हाजे परस फुडें मुख्यमंत्र्याक कितें जाय एक्ट जावपा खातीर
आणि जे कोण पुलीस ऑफिसर आहा आणि सगळे आपलो डिपार्टमेंटूच गुंडांक आउटसोर्स केला वो दिल्लीवाल्यांक आउटसोर्स केला काय कितें हे प्रश्न गोंयकारांच्या मनान येतात. मोल्या सुकतळी वाठारांत सोमारा राती जाल्ल्या स्वयं अपघातात कुळेच्या तन्वे श्रीवणकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. तन्वे श्रीवणकर आपली दुचाकी घेवन वागातोर कामाक वतालो, मात सुकतळी हांगासर रस्त्यार बंद पडिल्ल्या मालाच्या ट्रकाक ताणें फाटसून नेटान धपको दिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें. ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव हॉस्पिटलांत धाडल्या. कुळे पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. जे म्हाजी फाटल्यान पळयता राती हांगा 12 सुमार हेच गाडयेक मारून एकटो आमचो कुळेचो भुरगो तन्वेश उल्हास रेवणकर हो हांगा जागीच मरण पावल्ले आसा. तो जो भुरगो आसा तो आपलो वागातोर कामा आसता तो भुरगो, तो कामा खातीर वयतालो रातचो उशिरा. तेन्ना मुखाल्यान गाडी येयली. गाडी ताका पार्किंग काय कळना, ते स्पिडीन हांगा ती गाडी फाटल्यानच्यान ताका मारले आसा आनी तेजी तकली आपटून तो हांगा जाग्यार सोंपलेलो आसा. ही गाडी नादुरुस्त जाल्यार 2-3 दीस जाले. जी गाडी नादुरुस्त जाता तेन्ना संबंदीत जे खातें आसा जावं पुलीस आसा हेज्यांनी 1 किलोमिटराचे पुलीस तालाव मारता. दोन्ही सायडीच्यान 1 किलोमिटराचे पुलीस तालाव मारता. पूण दोन्ही सायडीच्यान जे पुलीस येता तेन्ना तांकां ही गाडी रिपेर जाल्ली कळपा जाय आसलेली गाडी आनी ते गाडये खातीर हांगा अपघात जाला आनी ह्या अपघातात तो भुरगो गेला. हांगा मोठ्या प्रमाणान हे चडाव जो आसा तो चडाव गाड्यांक त्रास करता. तेन्ना संबंदीत रस्ता विभाग आसा तेणी सुद्दां हे कडेन लक्ष लावचें आनी जाता जाल्यार हो चडाव जो आसा तो दोन्ही सायडीच्यान चडाव आसा तो काडचो, तो डेंजर झोनान आसा आनी रस्तो तरी सरळ करचो. कितल्योश्योच गाडयो हांगा अश्यो उरोन गाडयांक एक्सिडेंट जाता. जेन्ना तो भुरगो हांगा आयलो आनी राती तेणी गाडी ते फाटल्याच्यान धपको मारलो आनी ते गाडयेक लागून तो मेल्लो आसा भुरगो. ह्या अपघातात कारणीभूत ठरता ही ट्रक आनी संबंदीत प्रशासन जे आसा पळय आमचे सरकार ताका जे संबंदीत खाते आसात ते हो हांगा कारणीभूत ठरता. तेन्ना अशी ज्यो गाडी नादुरुस्त जाता त्या गाडयांचेर मालकांचेर आनी हेंचेर तक्रार नोंद करपाची गरज आसा. जी नादुरुस्त जाल्ली गाडी तात्काळ पुलिसांनी टोलान सायडी काडून दवरपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडे सुकतळेच्यान एकनाथ केडेकर. 25 जून 1975 सालात देशात काँग्रेसीन आणीबाणी जाहीर केल्ली आणि ताका लागून हो दीस भाजप काळो दीस म्हणून राज्यभर पाळटले. ह्या वर्सा ह्या घडणुकेक 50 वर्सां पुराय जाल्यात. नव्या युवा पिळगेक इतिहासाची वळख करून दिवपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत करतले अशी माहिती भाजप सरचिटणीस दामू नायक हांणी पत्रकार परिशदेत दिली. काँग्रेसच्या राजवटीन भितर एक काळो डाग जो संपूर्ण देशात त्या वेळाचेर घडिल्लो तो म्हटल्यार आपत्काल म्हणजे आणीबाणी. आणि आणीबाणीचो हो त्या वेळावयली ते यातना आसतल्यो आनी तो काळो दीस तो आयज पर्यंत कोणूच अजून विसरूना. सत्तेचो ह्या माज पळयत आशिल्लो ते सत्तेचे माजाचें रुपांतर सत्ता टिकून दवरपा खातीर खंयच्याय थराक वचपाचें जे कृष्ण कारस्थान जे पळय केलें कृत्य केल्लें तातूंत भितर इंदिरा गांधीच्या त्या वेळावयली सगळ्यांची आठवण सगळ्यांक खबर आसा. आनी फाल्यां 25 जून हो तो आणीबाणीचो दिवस जो आसा ताजो तो काळो दिवस आसा तो फाल्यां आमी विविध प्रोग्राम वेगवेगळ्या मतदारसंघात आमी घेवन तो मनयतात. 25 जून 1975 हो दीस तेन्नाचो तो कित्याक लागून घडलो तो सगळ्यांक खबर आसा. तातूंतले डिटेलान हांव वचना, संक्षिप्तपणे सांगतना इतलेंच याद करता. प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीन जी प्रॅक्टीस केल्ली मॅन्युप्युलेट करून ते इलेक्शन जिखपाचें जे 1971 जाल्लें त्या 1971 प्रकरण कोर्टान गेलें आनी अलाहाबाद कोर्टान त्या वेळाचेर कितें नॉन एंड वॉइड करून ते इलेक्शन भायर मारलें. आणीबाणीचे दिसा फाल्यां आनी जे लोक तातूंत भितर हुतात्मे जाले, जे लोक तातूंत भितर ते मार्केट गेले तांणी आपले सगळे सर्वस्वपणाक लावन ह्या आणीबाणीक विरोध केलो आनी मागीर परत एकदां त्या लोकशायेची मुल्यांक जिवंत दवरपा खातीर प्रयत्न केलो. ते आमच्या हातूंत भितर ना. तांकांय मी तितले तातूंत भितर याद करता, तांकांय तशी श्रद्धांजली दिता आनी फाल्यांचो दिवस हो विविध कार्यक्रमांनी आमी सादर करतले. तुमकांय
सोमारा थिये एक अजापीत करपा सारकी घडणूक घडली. गाडयेच्या भाड्यावयल्यान टॅक्सीकार आनी प्रवाशां मदीं जाल्लो वाद जो आसा तो सुरी हल्ल्या मेरेन पावलो. भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराक सुरी तोपली. हल्लो करून प्रवाशी पळ काडटा इतल्यानूच थंयच्यान ड्युटीर वचपी कोलवाच्या पुलीस निरीक्षकान हो सगळो प्रकार पळयलो आनी धांव मारून दुबावीत लेनी पिटर सिमोईज हाका धरलो. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हराकूय हॉस्पिटलांत भरती केलो. हांव महिंद्रान वयता आसनोडा हो पॅसेंजर एकटोच आसले. आमच्या एका टॅक्सीकारान तेका ते भाडे केल्ले पण तो नसताना तेणे दुसरे भाडे घेऊन गेलो तो भागान म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो म्हणून तेका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून तो म्हणटालो थंय वचूंक जाय आपल्या महिंद्रान कितले पयशे 900 त्या टॅक्सीकारान सुद्दां तेका 900 रुपया सांगलो. बरें बस हे हाड म्हणटालो गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो तेका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो घेवन गेलो. तोंडाक मास्क बांदलेले. कितले जाण आसले? एकटोच आसलो. त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली. हांव करसवाडा गेलो. तो करसवाडा म्हाका कितें म्हणटालो शिरसे तू खंय पावला म्हटलें. हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावला. आतां खंय पावतलो म्हटलें जाल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें. शिरसे पावता ते पेट्रोल पंपार न्हू एक खंय म्हणटा पेट्रोल पंपार तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा. थंय पंचायती कडेन उबो राव. एकटो कोण येता एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव. तूं कितें घेतलो वेटींग म्हणली म्हाका काय घेयना. तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी नाजाल्यार आमचें आसा तेच 10 मिनटां जालें. बरें कितले राव म्हणलेलो सायटीक राव. तितल्यान म्हाका लगीन जालें. हांव लगीन भायर गेलो. लगीन भायर दवरून पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो. तेणें फाटसून कितें काडलें पळय ते म्हाज्या तकली बरोबर हांगा मारिना बरोबर म्हाका घट जालें. हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना जाल्यार बोर्डा पडला ते कितें पळयता जाल्यार रक्त येवंक लागलो. दुसरो तेणें मारलो तो म्हाज्या हांगा मारलो आनी म्हाका हे करूंक लागलो कोंडून लागलो. पळयता जाल्यार हेज्या कडेन सुरू आसा पण हांव आतां भायर कसो सरतलो हे करतलो म्हणून डायर उगडले रायट सायड म्हाजे आनी तितून भायर सरलो तरी सुद्दां तो म्हाका आडयता भितर कसोच हे करता भायर तरी सुद्दां हांव वचून भायर सरता. भाडे करताले आमी थंयसर. भाडे करताना डॅमेज पिटर हांगा पळय थंयसर म्हाजे कडेन येयलो. म्हाका सांगपाक लागलो की आपणाक लागलो महिंद्राक लागून हांवें सोडूंक जाय. हांवें बरें आनी ताका 800 रुपया सांगलें. ना म्हणटलो 800 रुपया आनी दोग जाणा आनी आमची लगेज आसा बॅगा. हांवें बरें लगेज 100 रुपया एक्स्ट्रा म्हणटालो या म्हाका जालें. तेज्यानंतर राव आनी परत मागीर या मरे आपूण चायची कॅन्टीन घाल. हांवें कॅन्टीन घेता भाजी गावतली आनी भाजी गावची ना चा गावतली. चा गावतली म्हणल्यार तो हांवें बस स्टँडार भितर वच भाजी सगळें गावतली. बरें म्हणटा येता म्हणून तुला हांव म्हणटा बरें म्हटलें येता आनी हांव चोवतालो किंवा हांव चोवतालो म्हणजे त्यो गाडयो सुटल्यो. म्हाजो पिव येयलो. म्हाजो पिव येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं खंय वयता. हांवें आमची किंवा गाडी तुका ते पॅसेंजर येवंक ना न्हू दोग जाण कोण ते. हांवें म्हटलें म्हाजो किंवा गाडी आमची किंवा आमकां किंवा वयचो पडटा. हांव तसो रावंक शकना तुका. आमच्या फाटल्यान त्या गाडयो आसा. म्हाज्या फाटल्यान एक पॅसेंजर आनी टॅक्सीवाला भितर जाला. तो टॅक्सीवाला म्हणटा आपल्याक काय ना. फॉर्च्युनेटली थंय आमचो PI पावलो आनी ताका रोखडोच ताब्यात घेतलो आमी. बाणावले जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुकेंत आपाचो जोसेफ पिमेंता जिखलो. 3049 मतांचे आघाडीन पिमेंतान जैत मेळयले. ताका 5672 मतां पडली. जाल्यार फ्रँक फर्नांडीसाक 276, ग्रेफन फर्नांडीसाक 2623, रॉयला फर्नांडीसाक 1840 मतां पडली. 81 मतां पेड्ड्यार जाली. See, first of all, I would like to thank my MLA, Captain Ranji Vegas, my President Amit Palekar, and Congress President Amit Patkar, and all the alliance partners as India, सगळे आमचे भाव जे इंडिया एअरलायन्स आमचे सांगाताक रावल्या. So this lead is for India Airlines and is for Aam Aadmi Party candidate is me. So सगळ्यांक बरें दिसता कित्याक after MP election, this was the second election on the airlines ticket. So it is proud feeling that I won the election on airlines ticket. So it's good. घडून हाडपाक पयलीं सद्या इतले कठीण आसले हे इलेक्शनाक. आज हांव सगळे लोकांक सांगूंक सोदिता की जेन्ना आज हे ZP इलेक्शन जातालें तेन्ना आमगे सुराले गांवांत एक पंचागेलें इलेक्शन चलतालें. ते पंचा इलेक्शनांत हांव आमदार जावन
मातशे पुसान हांव मेते जालो ना कित्याक द मेसेज इज व्हेरी क्लियर ग्रासरूट इलेक्शनां आमी मेते जायनाय आनी ग्रासरूट इलेक्शन इज फॉर ग्रासरूट पूण हे ZP इलेक्शन सिंबलार आहले आनी सिंबलार आहल्यार पॉलिटिकल पार्टी आमी मुखार सरपाची गरज आहा आनी ताका लागून आज आमी ग्राउंडार आहले ही विक्ट्री बाणाले लोकांची बाणाले लोकांनी आज दुसरे पार्ट दाखोवन दिल्ल्या लोकसभेक कॅप्टन गिर्याताक आमी लीड आहल्या आता आमी आमगे जोझफाक लीड आहल्या आनी दीस विक्ट्री इज फॉर युनिटी हो इंडिया एअरलायन्साची विक्ट्री दिस इज नॉट दी आम आदमी पार्टी वन ऑफ द मेजर जो आज झंडा जो आहलो आम आदमी पार्टीचो हो झंडा आज आमगे हेन्झलान घायलो आज हे हेन्झला लागून आज आमी हिंगा हाय हांव जिखलोलो हेन्झला लागून आनी हेन्झिल आज बरो आहा वी आर प्राउड ऑफ हेन्झिल अँड वी आर प्राउड दॅट ही ब्रॉट दी आम आदमी पार्टी विक्टोरियस हियर इन बेनावलीम आज ही युनिटी आमची दाखयली आहा ही युनिटी आज भाणालकारांनी गोंयभर धाडली आहा बाणावले जिल्हा पंचायत बाय पोलाचो रिजल्ट आवट जाल्लो आसा फायनल रिजल्ट आवट जाल्लो आसा आनी तातूंत भितर आपाचो इंडिया एलायन्साचो कॅन्डिडेट जोझफ पिमेंता हो 3049 मतांनी जिखिल्लो आसा ताका 5672 मतां पडिल्लीं आसा ताजे ओपोनंट जो सेकंड प्लेसीचेर आसा तो ग्रेफन्स फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 2623 मतां रॉयला फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 1840 मतां आणि फ्रँक फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 276 मतां त्याचबरोबर 81 मतां ही इनवॅलिड म्हणून डिक्लेअर केल्ली आसात वेन्झीची म्हणण्या प्रमाणे कॅप्टन वेन्झीन सांगला की ही विक्ट्री आसा ती बाणावलेची आपल्या कामाची विक्ट्री आपली कामाची पावती जे 2 वर्सांक आपण जी कामां केल्ली आसा डेव्हलपमेंटाची जावं बाकी सोशल वर्काची ती पावती आपल्या लोकांनी दिल्ली आसा त्याचबरोबर आम आदमीचो प्रेसिडेंट अमित पालेकरान एक विधान केल्लें आसा तांणी म्हणलां बाणावलेच्यान डायनेस्टी पॉलिटिक्स हें काबार जाल्लें आसा आलेमांव फॅमिलीची जे पॉलिटिक्स चलतालें तें पॉलिटिक्स काबार जाल्लें आसा हें तांणी सांगिल्लें आसा गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटीला बरोबर हांव गौरव प्रभू मोरकंदार सोमारा उत्तर गोंयच्यान 6 खेपेक जिखून आयिल्ल्या श्रीपाद भाऊन खासदारकीचो सोपूत घेतलो महत्वाची गजाल म्हटल्यार श्रीपाद भाऊन हो सोपूत जो आसा तो कोंकणी किंवा मराठींतल्यान न्हय तर संस्कृत भाशेंतल्यान घेतलो मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हाणें 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो महत्वाचे गजाल म्हटल्यार ताणें हो सोपूत मायभास कोंकणींतल्यान घेतली फर्नांडीस लोकसभेचो वांगडी म्हूण वेंचून आयिल्ल्यान देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशें भारतीय संविधाना विशीं हांव खरी श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो भारताची सार्वभौमताय आनी एकत्मताय उन्नत राखतलो आनी आतां जें कर्तव्य हांव घेतलो तें निश्ठेन निभयतलो जय हिंद जय गोवा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सोमारा केंद्रीय पर्यावरण रान आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत वचून भेट घेतली ह्या भेटीत मुखेलमंत्र्यान गोंयच्या म्हत्वाच्या विशयांचेर चर्चा केली हातूंत प्रामुख्यान ESA अधिसुचोवणी रेंव काडप खडमालाची येरादारी आनी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर चर्चा जाली ह्या वेळार गोंयचे पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेराय हजर आशिल्ले गोंयभर जाल्ल्या 10 पोटवेंचणुकांचो निकाल जाहीर जालो सुकुरांतल्यान सुभाष हळर्णकर असोळेच्यान वंदना बुडगल राशोंतल्यान निफा डायस शेल्डेच्यान स्वरांजली नायक कुडणेच्यान श्रीकांत चिकणे जाल्यार वळवयच्यान सर्वेश नायक बोरयेच्यान दत्तेश नायक कुंडेच्यान प्रियंका गावडे जिखून आयली
सांजावाच्या फाटभुंयेर ओल्ड गोवा अंदू दुसरे फावट व्हडा दबाज्यान सांजावाचो उत्सव घडोवन हाडलो. पयल्या पावसांत होणे बांयो भरल्यो म्हणटकीच तकलेर फुलां पानां माळून उदकांत उडी मारपाची ही परब. ओल्ड गोवा जाल्ल्या सांजावाक आमदार राजेश फळदेसायान हाजेरी लावन सांजाव मनयलो. तशेंच वर्सान वर्स सांजाव ओल्ड गोवा घडोवन हाडटले अशें उलोवप केलें आनी सांजावाची परबी भेटयली. आज आमच्या विवाह सांजावाक आमी सेकंड टायम आमच्या ओल्ड गोवान जावचे जे आमी घडयता एलिवेटर तो सेकंड टायम आमचो हो विवाह सांजाव आमी मनयता. मोठ्या संख्येन तुम्ही लोक येयल्ले आसा आनी मातशे थोडोसो टायम जसो जसो वयतलो तेन्ना आनीकूय भरपूर लोक येतले आनी हांव चडांत चड देव बरें करून आमच्या मुख्यमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोद सावंतान कारण आमकां सेकंड टायम गेल्ल्या वर्साक पयले फावटी सांजाव आमी सेलेब्रेट केल्लो. आमच्या रोहन गोडी टुरिझम मिनिस्टर म्हाजो मित्र तेणी आमकां बरो चान्स दिलो. इवन मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलें ह्या फावटी तुका आमी दिता सो कंटिन्यू आमकां हो सांजाव हांगा करपाक आमकां तांकां खूब मदत आमच्या मदीं आसा आमचो डायरेक्टर सुनील IAS ऑफिसर टुरिझमाचो त्याच बरोबर काळे आनी बाकीचे सगळे ऑफिसर आनी हांगा सगळे जमिल्ले म्हाजे विवाह सांजाव सेलेब्रेट करपाक म्हाजे मित्र आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पॉइंट मेंबर आनी तशेंच सगळे प्रेमी आमचे आज बरें आमचो खरोखरच आमकां आनीक आमचो अभिमान जाता कारण आमकां परत एकदां सांजाव मोठ्या उत्सवान करपाक मेळटलो. आतां लोक येवपाक स्टार्ट जाल्यात. कमीत कमी म्हाका दिसता आज 10,000 ते 15,000 तरी लोक हांगा जातले कारण आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल जे दाखोवपाक लागून जेवण म्हण सांजा म्हण बाकीचे खुबशे आयटम आख्खे गोंय भरल्यान लोक येतले आनी हेजो आस्वाद घेवपाकूच जाय कारण जे पळय खरें आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल कितें आसा जेवण म्हण बाकीचे सुंगटाची किसमूर म्हण बाकीचे सगळे ते आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी स्टॉलांनी आमच्या महिला मंडळांनी जे जे स्टॉलां घातल्या तांकां सगळ्यांक आमी परत एकदा चान्स दिला की आपले तरी हे दाखोवपाक लागून त्याच बरोबर तुम्ही असोच तुमचो आनंद आनी अशेंच तुमी हांगा एवरी इयर येवचे कारण आमी असो तो प्रोग्राम बरे मोठ्या संख्येन व्हरतले. परत एकदा आमचो टुरिझम मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्याचे देव बरें. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत सोमारा सांजाव उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. सेंट जॉन बाप्तिस्ट हांच्या जन्मदिसाच्या निमतान दर वर्सा हो उत्सव मनयतात. तकलेर फुलां पानांचो मुकूट, गळ्यांत घुमट आनी हातांत पिराडो असो पारंपारीक भेस करीत तशेंच पदां म्हणत व्हडा खोशयेन हो उत्सव मनयतात. भुरग्यांक आमचो सांजाव सेलेब्रेशन करता पण आयज आमी सेलेब्रेशन केलां आनी वर्सा वर्सा परंपरा आमी चालून दवरला. सो आमचे मारिया बाय सरपंच आसलेले बरो नेटान चलता आनी फुडें बरो जावचो म्हणून आमचे आसता वय तशीच आमची बांय कुडक्यो मारून येयले आमी आतां सगळे भुरगे सगळे एन्जॉय करता आनी ते भाशेन सगळ्याकूच जावचो कित्याक एक्चुअली कायद्याचे फेस्त ते फाल्यांचे पण आमी एका लागून भुरग्यांक लागून सगळ्यांक आयज सेलेब्रेशन करून Everyone a joyous and festive São João. Let the spirit of São João bring joy, unity and prosperity to all our lives. I hope you all celebrate this wonderful festival safely and responsibly. Viva São João. सगळ्यांक तुमकां विवाह सांजाव. आज आमचे पात्रोनाचे फेस्त आमचे इगोर्जीचो आस्कारी तो आनी आयज आमी सांजाव हे फेस्टिवल मनयता. ह्या फेस्टिवलाक आमचें एक ट्रेडिशन कितें आमी ह्या फेस्ताक वर्साक ल्हान भुरग्यांक घेवन आमी तांच्या सांगाताक वाजत घरांनी भोंवतात आमच्या वाड्यान भोंवतात आनी लोक आमकां जायतो येवकार दिता म्हणजे एक हॅपिनस फेस्तां आमी येयले मू आनी आमकां होले पातोड्यो ओणसां अशें फ्रूट बी दिताय आमकां. सो एक ट्रेडिशन तें आनी ते आमी भितर आमगेलो जीव हुशाल जाता. सो एवरी आमच्या पात्रोना फेस्ताक आमी तें हें कोताय सांजाव कोताय आनी सांजावाचे आमगे एक हें आहा परंपरा आहा की आमी ही एक समुदाय आमगे वाड्यान जायते समुदाय आमी एक समुदाय घेवन आमी इगोर्जीको एक प्रोग्राम आहा आमचो सांज एकवटाची सांज हे सांजे आमी पार्ट घेवंक वयताय आमचे समुदाय. सगळ्यांक तुमकां सांज ह्यो बाप्तिस्ताची परब आवडयता. आयज आमचे मिलाग्रीस बॉय खेरीत भाशेन वर्साचे वर्सा हो सांज ह्यो आमी हिंगा घडोवन हाडटा आनी आमची आख्खी समुदाय आमी हिंगा एकठांय जावन हो सोमोरमता. हे फेस्ताक आनी एकूय नांव आसा तें म्हटल्यार मावोडेचें फेस्त. जेन्ना नवी काजारां जोडपी आसतात आनी तांकां वजें येता मावोडसून आनी त्या फुलां फळांनी नटयलेलें हें फेस्त. तेच परी आमची आयज नेवी काजारां आमचे मदीं आसात. कॅजिटन आनी वेलेरी जी नेवी काजारां आयज ती हांगा एकठांय आसात आनी तांचे वरवीं आमची मिलाग्रीस बॉयजाची खुशालकाय अदीक आनी अदीक वाडल्या आनी अशीच आमी सदांच एकवटान मोगान सदांच खुशालकायेन जिवोवची म्हणून सगळ्यांक तुमकां विवा सांजाव आवडे. She
By Johnny Big Good, especially for Soul Cars, Soul Sanya. प्रॅक्टिस होता 2-3 वर्सां प्रॅक्टिस करून गावाक नाव ते हाडटा धरून कित्याक हाडना तूं म्हणटा म्हाका भुरग्यांक तुमच्या धरून कित्याक हाडना इटर वाला उपरांत चेडे आनीक चेडवां मारता उडना खावंक चुन्ना पशेता भिडना आतां जबाब दिवपाक कोणाचो तोंड. तर हे आशिल्ले आवाज गोंयचो हे बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. सोमारा सावन 18व्या लोकसभेच्या अधिवेशनाक सुरुवात जाली. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सयत 280 सदस्यांनी खासदारकीचो सोपूत घेतलो. हे अधिवेशन 3 जुलय मेरेन चलतले. 26 जुनाक लोकसभेच्या अध्यक्षाची निवड जातली. सगळ्या खासदारांचो शपथविधी सुवाळो जालो. लोकसभेचे अधिवेशन सुरू जावच्या आदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन देशाक संबोधित केले. तशेंच नवनिर्वाचित खासदारांचे लेगीत प्रधानमंत्र्यान स्वागत केलें आनी तांकां परबी भेटयली.
सोमाराक उत्तर गोंयच्यान 6वे खेपेक जिखून आयिल्ल्या श्रीपाद भाऊन खासदारकीचो सोपूत घेतलो. महत्वाची गजाल म्हटल्यार श्रीपाद भाऊन हो सोपूत जो आसा तो कोंकणी किंवा मराठींतल्यान न्हय तर संस्कृत भाशेंतल्यान घेतलो. 18व्या लोकसभेत संसदेत पावपी बहुतांश खासदार हे पहिल्यांदाच खासदार जाल्लेले आसात. चडशे जे खासदार आसात तांची संख्या नवनिर्वांचित खासदार म्हणून पयले फावटूच ते संसदेत पाविल्ले आसा. सभागृहांतले 52% खासदार पहिल्यांदाच खासदार म्हणून तांच्यांनी शपथ घेतली. संसदेची ही स्थापना भारतांतल्या सामान्य मनशांच्या संकल्पाची पूर्तता करपा खातीर आसा. 2047 मेरेन विकसीत भारत निर्माण करपाच्या उद्देशान 18वी लोकसभेक सुरवात जाता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें. दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हाणें 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो. महत्वाचें म्हटल्यार ताणें हो सोपूत मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो. युपींतले 45 खासदार पयल्याच खेपे संसदेत पावल्यात जाल्यार महाराष्ट्रांतल्यान पहिल्यांदाच 33 खासदार निवडून आयल्यात. दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हाणें 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो आनी महत्वाचें म्हटल्यार ताणें हो सोपूत आपले मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सोमारा केंद्रीय पर्यावरण रान आणि हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेतली. ह्या भेटीत मुखेलमंत्र्यान गोंयच्या महत्वाच्या विशयांचेर चर्चा केली. हातूंत प्रामुख्यान ESA अधिसुचोवणी, रेंव काडप, खण म्हालांची येरादारी आनी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत आयज सांजांव हो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. सेंट जॉन बापिस्ता हांच्या जन्मदिसाच्या निमतान दर वर्सा हो उत्सव मनयतात. तकलेर फुलां पानांचो मुकुट, गळ्यांत घुमट, हातांत पिराडो असो पारंपारीक भेस करीत तशेंच पदां म्हणीत व्हडा खोशयेन व्हडा उमेदीन हो उत्सव मनयतात. क्रिस्तांव भाव व्हडा संख्येन एकठांय येवन न्हंय, बांय आनी तळयांनी उडी मारून हो उत्सव मनयतात. सांजावाच्या फाटभुंयेर ओल्ड गोवा अंदू दुसरे फावट व्हडा दबाज्यान सांजावाचो उत्सव घडोवन हाडलो. पयल्या पावसांत होणे बांयो भरल्यो म्हणटकीच तकलेर फुलां पानां माळून उदकान उडी मारपाची ही परब. ओल्ड गोवा जाल्ल्या सांजावाक आमदार राजेश फळदेसायान हाजेरी लावन सांजाव मनयलो. तशेंच वर्सान वर्स सांजाव ओल्ड गोवा घडोवन हाडटले अशें उलोवप केले आनी सांजावाची परबी भेटयली. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात.
तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयभर जाल्ल्या 10 पोटवेंचणुकांचो निकाल जाहीर जालो. सुकुरांतल्यान सुभाष हळर्णकर, आसोळणेच्यान वंदना बुडगलकर, राशोलांतल्यान निफा डायस, शेळडेच्यान स्वरांजली नायक, कुडणेच्यान श्रीकांत चिकणेकरान जैत मेळयले. जाल्यार वळवयच्यान सर्वेश नायक, बोरयेच्यान दत्तेश नायक, कुंडयच्यान प्रियंका गावडे जिखून आयली. देशाच्या 18व्या लोकसभेचे पयले अधिवेशन सोमारच्यान सुरू जालें. सगळ्यात आदी हातूंत सगळ्या खासदारांचो शपथविधी सुवाळो जालो. लोकसभेचें अधिवेशन सुरू जावच्या आदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन देशाक संबोधीत केलें. तशेंच नवनिर्वाचित खासदारांचो लेगीत प्रधानमंत्र्यान स्वागत केलें आनी तांकां शुभेच्छा भेटयल्यो. सर्वोत्तम भारत, विकसीत भारत करपाचो संकल्प घेवन ही 18वी लोकसभा सुरू जाता. संसदेची ही संकल्पना भारतांतल्या सामान्य मनशांच्या संकल्पाची पूर्तता करपा खातीर आसा. 2047 मेरेन विकसीत भारत निर्माण करपाच्या उद्देशान 18व्या लोकसभेक सुरवात जाता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन समेस्त भारतवासियांक संबोधीत केलें. अठराव्या लोकसभेत संसदेत पावपी बहुतांश खासदार हे पहिल्यांदाच खासदार जाल्लेले आसात. सभागृहातले 52% खासदार पहिल्यांदूच खासदार म्हणून तांच्यांनी शपथ घेतली. हे एकूण 280 खासदार आसात. युपीतले 45 खासदार पहिल्याच खेपे संसदेत पावल्यात, जाल्यार महाराष्ट्रांतल्यान पहिल्यांदाच 33 खासदार निवडून आयल्यात. खासदार म्हणून निवडून आयिल्ल्या खासदारांक पगार, प्रवास खर्च, वैजकीय सुविधा, निवास, दूरध्वनी, पेन्शन ह्या सारखे अनेक असे भत्ते मेळटात. 11 मे 2022च्या पगार आणि भत्त्या मदीं केल्ल्या बदलानुसार खासदारांक 1 लाख रुपया पगार मेळटा. त्याचबरोबर घरच्या सभें खातीर लेगीत तांकां दिसाक 2000 रुपया मेळटात. भाजपाचे खासदार भर्तृहरी मेहताब हांच्यांनी लोकसभेचे हंगामी अध्यक्ष म्हणून शपथ घेतली. विरोधकांनी हाचेर आक्षेप घेतलो.
26 जून मेरेन नवीन अध्यक्षाची निवड जाय मेरेन ते अध्यक्ष पद सांबाळटले. काँग्रेसीन हाचेर बरीच टिका केली, कारण लोकसभेत जो सर्वाधिक वेळ निवडून येता ताचीच हंगामी अध्यक्ष म्हणून निवड जाता. काँग्रेसीचे के सुरेश हे सध्या संसदेत सर्वाधिक म्हटल्यार 8 फावटी वेंचून आयल्यात. ताका लागून हंगामी अध्यक्ष म्हणून के सुरेश हांची निवड जावपाची अशी मागणी काँग्रेसीन केली. रस्ते वाहतूक आणि महामार्ग मंत्रालयान 22 लाख कोटी रुपयांच्या गुंतवणुकी खातीर मंत्रिमंडळाकडेन मंजुरी मागल्या. मंत्रालयाचे म्हणणे आसा की ते 2031 ते 32 मेरेन देशात 30,600 किलोमीटर महामार्ग बांदतले. हो आराखडो अर्थ मंत्रालयाक सादर केला आणि सगळ्या महत्वाच्या मंत्रालयांकडेन वाटप लेगीत केला. देशभरात 18,000 किलोमिटराचे द्रुतगत गती आणि हाय स्पीड कॉरिडॉर तयार करपाची तयारी सध्या सुरू आसा. अठराव्या लोकसभेचे पहिले अधिवेशन सुरू जाले, जे 3 जुलय मेरेन चलतले. सगळ्या खासदारांक गोपनीयतेचो शपथविधी सुवाळो जालो. या लोकसभा वेंचणुकेत 280 खासदार आसात, जे पयल्याच फावटी वेंचून आयल्यात. खासदारांच्या वेवसाया कडेन उलोवपाचें जर जालें जाल्यार चडशा खासदारांचो वेवसाय हो शेती वेवसाय जावन आसा. ताका लागून ह्या फावटी लोकसभेत शेतकरी खासदारांचे वारे आसतले अशें दिसून येता. एलॉन मस्काच्या एक्स ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आनीक एक फावट फुकट फिचराचेर कात्री लागपाची आसा. म्हटल्यार एक फिचर जे आसा ते सद्याक बंद जावपाचें आसा. एक्सान आनीक एक निर्णय घेत बेगीनूच एक्साचेर फक्त प्रिमियर युजर्स जे आसात तांकांच लायव्ह स्ट्रिमींग करपाक मेळटले अशी घोशणा केल्या. जर तुमकां तुमच्या फॉलोअर्सां वांगडा लायव्ह स्ट्रीम शेअर करपाची आसात जाल्यार तुमकां एक्स प्रिमियराचें सबस्क्रिप्शन घेवचें पडटलें. गंव आणि पिठाच्या वाडपी किंमतींचेर केंद्र सरकार आता ॲक्शन मोडात आयला. मोदी सरकारान सगळीं राज्यां आणि केंद्र शासित प्रदेशांनी 31 मार्च 2025 मेरेन गंवाचो सांठो करपाचेर निर्बंध हाडल्यात. सरकारान आपल्या निवेदनात म्हटला की देशात खाद्य सुरक्षा नियंत्रित करपा खातीर आणि जमा खर्च हांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सरकारान ट्रेडर्स, होलसेलर्स, रिटेलर्स तशेंच व्हड चेन रिटेलर्स हांचेर गंवाची स्टॉक लिमीट जी आसा ती निश्चित केल्ली आसा.
भारतीय सेना त्रिशक्ती कॉर्प्सान सिक्किमात पूर आयिल्ल्या नदीचेर 150 फूट लांबीचो सस्पेन्शन ब्रिज बांदून एक महत्वपूर्ण कामगिरी केली। या पुराक लागून सीमावर्ती गावांचो संपर्क तुटिल्लो। नदीच्या प्रति वराच्या वेगान व्हांवपी उदकाचेर जवानांनी फक्त 48 वरांनी हो ब्रिज जो आसा तो उबो केला। अशात वेगवेगळ्या गांवांक एकठांय हाडपाक लश्कर जे आसात ते व्यस्त आसात। दरम्यान भारतीय सैनिकांचे कौतुक सध्या जावपाक लागिल्ले आसा। अमेरिकेच्या अंतराळ संस्थेन म्हटल्यार नासान एक धक्कोदायक बातमी मुखार हाडल्या, जातून खंय एका धूमकेतूची पृथ्वेक धडक जावपाची शक्यता आसा। ह्या धूमकेतूचें नांव 2038 NAAS अशें दवरलां। 12 जुलय 2038 ह्या सालांत खंय हो धूमकेतू पृथ्वेक आपटुपाची शक्यता आसा। हो धूमकेतू पृथ्वेचेर आपटलो जाल्यार व्हड विनाशकारक परिणाम जावपाक शकता अशें नासा म्हणटा। नासाच्या वैज्ञानिकांनी ह्या बाबत सखोल संशोधन करपाक सुरवात केला आनी हो धूमकेतू नश्ट करपाक प्रयत्न करपाक सुरवात केल्या। राम मंदिराचे मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास हाणें मंदिराच्या बांदकामाचेर गंभीर आरोप केल्यात। पयल्याच पावसान राम मंदिराच्या छताचेर गळटी लागिल्ल्याचें ताचें म्हणणें आसा। ह्या समस्येची तपासणी करपाचें ताणें मागलां। मंदिरांत उदक भरलें जाल्यार ते भायर वचपाक आनीक मार्ग ना, ताका लागून हो गळटी लागपाचो विशय गंभीर आशिल्ल्याचें राम मंदिराचे मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास हाणें म्हटलां। ताणें अशें म्हटलां की 2025 मेरेन काय मंदिराचें काम पूर्ण जावप हें शक्य ना। आतां मंदिराक लागिल्ल्या गळटेचेर बेगोबेग उपाय काडचो अशें ताणें मागलां। फातोर्डा बेकायदेशीर गांजा तस्करी प्रकरणात पुलिशेन 2 जाणांक अटक केल्ली। ह्या दोगांकूय कोर्टान 5 दिसाच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायला। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण फातोर्डा पुलिशेन दुर्गा पेट्रोल पंपा फाटल्यान शेनवारा राती धाड मारून कर्नाटकाच्या अब्दुल मुजावर आणि लजाज शेख अशा दोगांक अटक केल्ली। दोगांय कडेन सुमार 1 लाखाचो गांजा जो आसा तो सापडिल्लो। मोर्जे वाठारांत हेडपी गोरवां रस्त्यार मदींच भोंवतात। ह्या गोरवांक लागून रातच्या वेळार येरादारी करप्यांक बरेच त्रास जातात। ह्या गोरवांक लागून अपघात घडपाची शक्यताय न्हयकारूं येना। तेन्ना हाचेर संबंदीत प्राधिकरणान लक्ष घालून कारवाय करपाची मागणी मोर्जेकारांनी केला। सध्या मोर्जेत न्हय तर पुराय गोंयांत सगळी कडेन भटक्या गोरवांचो वावर जो आसा तो खूपच वाडला। मात्र मोर्जे रातच्या वेळार ही भटकी गोरवां जी आसा ती खूप अधीक प्रमाणात भोंवतना दिश्टी पडटा। येरादारींची कोंडी जाता। ताका लागून बेगिनांतल्या बेगीन संबंदीत प्राधिकरणात लक्ष घालून हाचेर कारवाय करपाची मागणी थंयच्या थळाव्यान केला। म्हापशा पुलिसांनी एक विशेष मोहीम राबयली। ह्या मोहिमेंत दोगांक अटक केली, 55 जाणांक ताब्यात घेतले। तशेंच भाड्याक रावपी 100
27 जाणांची चौकशी केली जाल्यार कोपटा खाला 17 जाणांक तशेंच सिगरेट ओडपी 6 जाणांचेर आनी कोयर उडोवपी 13 जाणांचेर कारवाय केली. म्हापशा पुलिसांनी ही विशेष मोहीम राबयली आनी कांय जाणांक अटक केले. फातोर्डा हांगासर बेकायदेशीर गांजा तस्करी प्रकरणात पुलिशेन दोगांक अटक केली. ह्या दोगांकूय कोर्टान 5 दिसांची पुलीस बंदखण फरमायिल्ली आसा. दुर्गा पेट्रोल पंप फाटल्यान शेनवारा राती धाड घालून कर्नाटकाच्या अब्दुल मुजावर आनी लजाज शेख हांकां अटक जाल्ली. तांचे कडेन गांजा सापडिल्लो, तांकां अटक केलेली आसा आनी ताचो फुडलो तपास चालू आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. उदक लेगीत जाल्ले रगत आणि रगत जाल्ले खून.
उदक लेगीत जाल्ले रगत आणि रगत जाल्ले हून भावा तुका याद आसा 18 जून. बंदखणीचे दुखेस्त चिरे नव्या आशेन धडधडले. बंदखणीचे दुखेस्त चिरे नव्या आशेन धडधडले. फिरंगाचे मस्ते बंदेर थरथरले. समजले वावजडीन वेतले म्हणून पिंजून पिंजून भावा तुका याद आसा 18 जून. मंगळारचो आसलो दीस पावस नेटान पडटालो. मंगळारचो आसलो दीस पावस नेटान पडटालो. आंब्या मुळांत ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो. लोखणाचो आयलो पुरूस खंय साकून कोणाक खबर. ताज्या शिवा उल्यान गेली आमची भुजां शिवशिवून. आमची भुजां शिवशिवून. थोरा पोरां आयली धावत कोणाक खबर खंय साकून. जुल्माच्या तुपकांतल्यान उज्या गुळे गेले सुटून. उज्या गुळे गेले सुटून. मनीसपणा पडलो खून. मनीसपणा पडलो खून. रक्ताची ऊब मेळून भूंय आमची जाली होऊन. भावा तुका याद आसा 18 जून. नमस्कार. 18 जून आमकां खूब म्हत्वाचो. 18 जून गोंयच्या मुक्ती दिसा इतलोच म्हत्वाचो आनी ताका लागून आमी सरकारी पातळीचेर तो मनयताच. पूण प्रत्येक 18 जून येता तेन्ना लोकांच्या मनान मनोरयश ती कविता येता आनी आमचे काळजांय आमचे धडधडूंक लागतात. हो 18 जून नेमको गोंयकारा खातीर कितलो म्हत्वाचो ह्याच विशयाचेर आमी चर्चा करतात. सडेतोड नायक कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमचे कडेन 2 मानेस्त आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे कडेन आसा सुशिला मेंडीस. ह्यो इतिहासाच्यो अभ्यासक आनीक 18 जून आनी इतिहासा संदर्भांतली वेगळीवेगळी जी पळय पानां आसात ती परत परत वाचून परत ताजेर अभ्यास करून सुशिला मेंडीसांनी नवो प्रकाश ताजेर सतत घाला. आमचे मदीं आसात एडवोकेट क्लियोफात कुतिनो. क्लियोफात पॉलिटिकल एनालिस्ट पूण तो हांगा 18 जूनाचेर उलोवपाक आयला. आनी 18 जून राष्ट्रवाद एकूण जे पळय आतां राष्ट्रवादा संदर्भात वेगळ्यो ज्यो चर्चा जातात आनी तातूंत भितरल्यान साश्टीक दृश्ट दिवपाचो प्रयत्न जाता. साश्टी म्हळ्यार कोण. साश्टी वेगळो विचार कसो करता. गोंय हे करता विचार करता आसतना साश्टीन वेगळी उचंबळाय कशी आसता अशी चर्चा जाता आनी ताजेर आमी चर्चा करतात. म्हणजे सुशिलाबाई जशें इतिहासाचेर उलयतलें त्या इतिहासांत राजकीय संदर्भ सोदपाचो प्रयत्न क्लियोफात करतलो अशी आमकां आस्त आसा. सुशिलाबाई 18 जून हें गोंयकाराक हो दीस म्हत्वाचो कित्याक? 18 जून फर्स्ट फेज ऑफ द लास्ट पार्ट ऑफ द गोवाज फ्रिडम स्ट्रगल. म्हणजे अशें 18 जून 1946 पयलें खूब जाल्लें. कांयच जावना अशें ना. कुकोली रिवोल्ट जाल्लो 1583. मागीर मात्यूश द कास्त्रो 17th सेंच्युरी. मागीर पिंटो कॉन्स्पिरसी. राणे रिवोल्ट आशिल्ले. गोंयचे वेगवेगळे गांवांनी कितें तरी जाल्लें. पूण 18 जून कित्याक एकदम म्हत्वाचो म्हणल्यार फर्स्ट टायम 450 years 450 वर्सांनी कोणी तरी आवाज उठयलो आनी ते आवाज उठोवपाक आनी गोंयकारांक जागरण करपाक एक रोल मॉडेल असो मेळ्ळो. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया. आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया तेगे जिवितांत कितलेच फावटी तुरुंगांत गेला. सो गोईंग टू प्रिझन, गेटींग फ्रायटन ऑफ पोर्चुगीज पुलीस, ही वॉज नॉट बॉदर्ड. आनी ताच्या पयलें गोवा सेवक संघ आशिल्लें गोंयांत, पुरुषोत्तम काकोडकर, ते अंडरग्रावंड एक्टिविटीज करताले. सो हें लँड फर्टायल आशिल्लें असले सत्याग्रह करपाक. पूण राम मनोहर लोहिया जेन्ना आयल्लो न्ही तेन्ना इट वॉज नॉट टू ड्रायव द पोर्चुगीज आउट ऑफ गोवा. इट वॉज टू फायट फॉर द रायट टू थिंक फ्रीली, स्पीक फ्रीली एंड एक्ट फ्रीली फॉर सिवील लिबर्टीज, जे इतलीं वर्सां गोंयकारां आसूना. बरें, हांव तुजे कडेन येता की गोंय जरी चळवळीची सतत चलताल्यो, वेगवेगळ्यो चळवळी जाल्ल्यो मुक्तते खातीर, पूण राम मनोहर लोहियान एक अशी एक फातर किंवा एक खडप किंवा एक शिळा जावन पडिल्ल्या गोंयकारां मदीं एक उचंबळाय निर्माण केली. क्लियोफात, हांव तुजे कडेन तेंच येता. ही जी पळय गोंयांत अचानक जी पळय उचंबळ निर्माण जाली न्ही ती आमच्या साश्टीन जाली, सालसेतीन जाली. आनी सालसेत सदांच एक उचंबळाय निर्माण करपी हें सोशल जावं इश्यूज, पॉलिटिकल जावं इश्यूज. आतां ह्या इलेक्शनांत सालसेतच चड गाजली.
सो वाय दीस सालसेत? चय तूं सालसेट आनी पॉलिटिक्स म्हणून सांगता, दीस लास्ट इलेक्शन हॅज बीन ए इलेक्शन ऑल्सो टू प्रोटेक्ट सिवील लिबर्टीज. इफ यू लुक एट इट, in the past 10 years, the civil liberties are under attack. Though the election was conducted by the Election Commission, I would say it was an election where the activists were under fear, and you will find throughout the country, the various civil liberty groups, the various civil society groups, including the media. No, media has played a role for the defeat of the regime. Media has not played the role in the defeat of the regime. Okay. But media has been with the regime. Okay. And that is a role civil society played in the entire country. आणि दुसरी म्हणल्यार साश्टींत this role was played very clearly by the civil society groups, by the activists. आणि एक सांगता, कॅप्टन विर्या तो जिंकलो, तो जिंकलो despite the Congress. He may have been the Congress candidate, correct, but his victory has been despite the Congress, because Congress organization was in shambles. Still there was victory. Now this is because it was a people. Now तू म्हटलो पिपलाक कित्याक पडला पॉलिटिक्स? The people were worried this time of the type of politics that was played on the country, and the civil society was under attack. And finally we will find whether it is opinion poll, whether it is any movement to protect Goa, environment, Madai issue from Gasta Sastin. So you will find everything, including casino जायगा ना, the सगळी Sastin. So I would say Salset is at the forefront of protecting what is left of Goa. सुशीला, तुवें आज एक आर्टिकल बरयला 18 जून. म्हाका सांग, तुवें परत ही साश्टी तातूंत भितर हाडल्या की तेन्नाय बी साश्टी जरी कॅथलीक डॉमिनेटेड आसली, वेल्यान चड कॅथलीक आशिल्ले, फ्रिडम मुवमेंटान भितर साश्टीक तितलोच उमाळो आशिल्लो. आनीक राम मनोहर लोहिया येवन रावलो असोळण्या. हें तूं कशें तुजे नजरे मुखार आज हें कशें चित्र उबें जाता? जेन्ना राम मनोहर लोहिया आनी जुलिया मिनेझीस ताचो इश्ट, सामके भुरगेपणांतले इश्ट, इन बर्लिन युनिवर्सिटी, राम मनोहर लोहिया PhD करतालो सॉल्ट एंड सत्याग्रहाचेर, आनी जुलिया मिनेझीस मेडिकल MBBS. तेन्नाच्यान ते घोट आशिल्ले, प्रोटेस्ट मुवमेंटांकूय आशिल्ले की फक्त शिकोवपाचेर आसूना. दे थ्रू पॅम्फलेट्स इन द UNO when the Raja of Bikaner stood up to speech, accusing him of British colonialism, that he is the agent. So तेणें सगळे इंडियन जे आशिल्ले थंय ऑर्गनायज केले. सो तेमकां ती उमेद आशिल्ली ऑफ कम्युनिटी वर्क, सोशल वर्क, कितेंय म्हण तूं. पूण जेन्ना तो सोलना आयलो तेन्ना ते उज्या भाशेन न्यूज पावले सगळे गोंयचे. आनी तो आयिल्लो सुशेग घेवपाक अशें म्हणून आयकलो. ही वॉज ताजें हेल्थ बरें नाशिल्लें म्हूण ताका दोतोरान सांगिल्लें तूं कांय ते सुशेग घे म्हूण तो आपल्या फ्रेंडागेर सुशेग घेवपाक आयिल्लो अशे तरेचें आमी आयकलां. अशें म्हणटात कित्याक तो लाहोर प्रिजनाक टॉर्चर केल्लो तेका. क्विट इंडिया मुवमेंटाक तो जेलीन गेल्लो. सो आफ्टर सो मेनी इयर ही वॉज केप्ट अवेक फॉर मोर देन 2-3 days, tortured. So as a doctor friend, the doctor friend decided to bring his friend to Goa. Now that may have been an excuse, because knowing Dr. Ram Manohar Lohia, he was a person who was not bothered about any government, or he was in prison during British India, during Portuguese India, during independent India also, when Nehru was the Prime Minister. So Shirubau Limai, all these Rambau Tupe, all these socialist people, they were very firebrand people. I know. So सुशीला, तुवें हातूंत भितर बरयलां की कॅथलीक जेन्ना अशे तरेच्या फ्रिडम मुवमेंटान पडटालो ताका 2 वाटेन ताका त्रास जातालो. एक ब्रिटीश गव्हर्मेंट, आमचे पोर्तुगीज गव्हर्मेंट, दुसरे वटेन स्ट्रॉंग चर्च.
जी चर्च हांगा जेन्ना गव्हर्नर नासतालो तेन्ना वायसरॉय आमचो चर्च अशी ती गव्हर्मेंट चलयताली, आर्च बिशप चलयतालो. सो ह्या परिस्थितीन भितर जुलियांव मिनेझिसाक पूर्ण खबर आशिल्लें की हो जेन्ना गोंयांत येतलो तेन्ना आपल्याची सरकार चर्च सुद्दां आपल्याचेर बारीक नजर दवरून आसतली, वेल्यान आपल्या ब्लॅक लिस्टान उडयतले. सो हें खरें? जुलियांव मिनेझीस हें 46 जालें न्ही. फ्रॉम 32 ऑनवर्ड्स क्लूब जुविनील म्हूण तेणें क्लब कॉमेस केल्लें, यूथ क्लबीन आसोलना स्पोर्ट्सा खातीर, पूण पॉलिटिकलूच तें. सो ताचेर बोगलांटां घातिल्लीं विदावट प्रूफ. तेणें क्रॉस डेसिक्रेट केला. म्हाका आर्कायव्जांक मेळ्ळ्या डॉक्युमेंट वे द प्रीस्ट हॅव कंप्लेन टू द बिशप की हे कम्युनिस्ट भुरगे एकठांय जातात, फुरसांचेर डिसिक्रेट करतात. सो तेका ते कलर पयलोच आशिल्लो 10 वर्सां पयलीं. आतां जेन्ना तो आयलो तेन्ना द चर्च ऑफकोर्स गोंयची फ्रिडम फायटर जे कॅथलीक आशिल्ले ते दे वर लायक हिट ट्वायस. One is by the Portuguese state, secondly by their own people. Correct. When my father said he doesn't want to get married in the church, my mother's father got a heart attack. So the freedom fighters, they protested. They wore the Gandhi cap, the women wore khadi saris, because the church did not permit putting flowers in the hair and all. Correct. For whatever reasons. Yes. But the attire, when you wear that Gandhi topi and pajama and kurta and you walk on the Goan road, it was a sign saying that I am not with you. You are protesting. You are protesting. I am not with you. म्हाका क्लियर एक सांग म्हाका की हिस्ट्री ही बरी उचंबळाय निर्माण करपी हिस्ट्री. सो सालसेत, वाय सालसेत वॉज सो प्रोग्रेसीव. हांव आतां जेन्ना फाटल्यान वळून पळयता तेन्ना म्हाका ती प्रोग्रेसीव दिसता. आनी आतां आमी सदांच अजुनूय आमी तेच न्ही, कितेंय घडटा तेन्ना सालसेत उबी. तेन्नाय सालसेत प्रोग्रेसीव आशिल्ली. कारण कितें, ह्यो जुन्यो काबिजादी, थंय चड बेगीन शिक्षण पावलें, चड बेगीन मुक्तताय, चड बेगीन फ्रिडम ह्यो शब्द त्या अर्दान पावले. हे लोक सगळे भायर शिकपाक वताले. कित्याक इतलें? आय एम अनेबल टू आन्सर दीस क्वेश्चन ऑफ युअर्स. पूण अशें दिसता की आमगेल्यो विलेजीस पळय हाय, पर्टिक्युलरली आसोलना, वेली, कुंगली, these villages were in the forefront of the freedom movement. Yes. At that time. Yes. आनीक आतां लोक कितें उलोवं, you asked me the previous question as to why politically Salsette matters. Yeah. Now आतां लेगून तूं पळयलें जायत आतां सद्याक there are say something like 31 officers in the armed forces. Now, Goan officers. Oh. Of these 31 officers, 17 to 18 are Catholic boys. Oh. There are 2 Muslims. So all that I am trying to tell you is, and about 12 Hindu officers. So very interesting. Yes. Azun pasun, see the right to question their nationality is something which has been done wrongly, particularly in the last 20 years. जांकां खबर ना ते करताय. ओय नो, आनी एक कितें जालां, सी आमगे सायडीचे लोक, particularly from EVC and other coastal belt, have been working in on the ship. Yes. They were working in the railways. Yes. In British India. Thereafter, they were working in the Gulf. Yeah. The standard of living was on the higher side. Correct. So when European Union opened up and there was a possibility of people migrating to Europe via Portugal, people started taking Portuguese nationality not for love of Portugal. Correct. But because they could go to other countries for work. Correct. But somehow in our state, our people, I mean the Catholics, are branded as not national. Their love is more for Portugal. Correct. Now they are going there for work. Correct. Not for anything else. हांव तुझे बरें म्हळें, तांची साश्टीकारांची निश्ठा पोर्तुगाला कडेन चड आहा, अशे तरेचो छाप तांचेर मारपाक प्रयत्न. म्हाका सुशिलो सांग, असोळण्या, वेळ्ळी, कुंकळी, कुलेवदान बरें सांगलें, हे 3 गांव
आनी आमी कुंकळ्ळेचो तर सामको इतिहास लढवय्ये लोक हे सदांच पळयलो. ह्या हांचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें असोळण्या वेळी कुंकळ्ळेचें इन द फ्रिडम स्ट्रगल? जेन्ना तूं कुंकळ्ळी भितर सरता न्ही तेन्ना एक बोर्ड आसा, वेलकम टू द लँड ऑफ फ्रिडम फायटर्स. आतां कुंकळ्ळी फ्रॉम हिस्ट्री पॉयंट ऑफ व्यू, फ्रॉम 1583 they had a certain color because they had massacred the Jesuit priests, and then their own tribal chiefs were massacred also. So from that time the people of this land were called criminals. Now there is no Portuguese word, but it is like a Konkani this substitute, that these are criminals. We will not get our daughters married here. There is a joke also that which Professor Ajay told me when he went to play Mama's house. तेन्ना तेगे आजीन सांगिल्लें तेका की त्या भुरग्या कडेन तूं मेतेर जायनाका, तो कुंकळकार म्हणून 5 वर्सांचो भुरगो. सो दॅट color आशिल्ले, and that is why you find that for 5 generations in my family or his family, it is just people of Asolna, Veli, Kunkoling getting married to each other. So it is a anthropological study to be made why the people of this place are intermarrying each other. Once in a way कोणी बार्देसकान येता and they from the language you know that बार्देसकान, but that is a very rare occurrence. पूण चडशी लोक हांगाच, and because these are revolutionaries. Yes, and Asolna, Veli, Kunkoli have 3 different names, but they are one in ethos, in thinking, in in their cultural habits. So it is called what I call in English a tri-conglomerate. It's a business term, but it is here used in the sense of what happens to you affects me. Correct. So म्हाका क्लियर परत हांव तुजे कडेन तेंच येता की हे 3 विलेजीन अजुनूय तो एक लिडरशिपीची क्वॉलिटी तुका दिसती पडटा. हय. आनी ती आनी मागीर हे रेवोल्युशनरीज फाटले आतां 500 वर्सां रेवोल्युशनरीज रावल्यात, अजुनूय तांचे भितर तें स्पिरीट आसा. सो तांकां एंटी नॅशनल म्हणप, हांव डायरेक्ट म्हणटा प्रो पोर्तुगीज. पळय आमगेलो पयलो एक पाट MLA आशिल्लो रॉक सांतान फर्नांडीस. ही वॉज ए प्रॉमिनंट फ्रिडम फायटर. देन केम ए टायम फ्रॉम कुंकोली, Ferdinand Rebelo. Yes. Also a fighter. Also, not a freedom fighter, but of course he was in a labor movement. Correct. He was a prominent lawyer. Yes. Who could, in fact, I would say Ferdinand Rebelo was a visionary in a way. Correct. Magir, we will find of late this election politics has not thrown up, persons of that caliber. But still, I will find now at the election the highest lead comes from Veli. Yes. So people there, according to me, are voting to a large extent based on progressive thought. एक जाले. आता आमकां कितें दिसता, there are Catholics more there, so that party is winning. But if you go to see, all parties have their core base. MG आशिल्ली, UG आशिल्ली, they had their core base. Up BJP asa, they have their core base. See that because there is a core base does not mean that party or all people of that party belong to a particular community. Look at when United Goans was there. तांचो leader Southak कोण आशिल्लो? Babu Naik. Correct. Babu Naik had his friend in Kalangut who was Jagdish Rao. Correct. And leader in Bardes was Wilfred D'Souza. Correct. His lieutenant was Govind Palmelkar. Correct. So I don't think that putting Salset in that in the well of voting based on religion is correct as it is sought to be done. Okay. Because every party has their voter base. सालसेतीचेर आमी परत तेंच उलयतात. म्हाका सुशीला सांग, गोंयच्या फ्रिडम मुवमेंटान ही गजाल असोळणे जाली की ताजे पयलीं कितलींशींच वर्सां गोंय सामकें थंड गोळो कशें जावन पडिल्लें आनी कांय घडनाशिल्लें गोंयांत.
लोहिया येता असोळण्या ताजो एक फ्रेंड डॉक्टर मिनेझीसचे घरा रावता, थंयच्यान तो येता लोहिया मैदानाचेर, लोक जमल्यात, मोठ्या प्रमाणाचे लोक जमल्यात, पोर्तुगीज सोल्जर येवन ताचेर गन दवरता, तो तें गन काडून पेल्यान उडयता, हातान आपलें भाशण करता. दीस इज समथींग कॉल्ड रेवोल्युशन. लोकांच्या आंगार तेन्ना कांटो उबो जालो, लोक धांवून रस्त्याचेर आयले, धांवून पुलीस स्टेशनाचेर गेले, रातभर पुलीस स्टेशनाचेर दादल्यो बायलो. हे फ्रिडम मुवमेंटाची पळय जी ज्योत पेटली ती साश्टीन पेटली अशें तुका दिसना? थिणगी म्हणपा जाता स्पार्क न्ही, Correct. की तेणें ती पेटयली आनी पुर्तुगेज पुलीस कडेन कंट्रोल करपा जावना. तेमी Exactly. लोयाकूच आपयलो Correct. टू कंट्रोल द क्रावड, Correct. बिकॉज द क्रावड वॉज अनमॅनेजेबल. Yes. आनीक दे बिकेम ऑल्सो व्हेरी बोल्ड अँड फियरलेस. बट द क्रावड वॉज फ्रॉम all parts of Goa. तेन्ना ती पोस्ट कार्ड धाडटाली. That was the means of communication. And they had prepared the fertile ground in Panjim, in other areas, Vasco. Margao was the culminating point. So you can say from that point of view that the whole of Goa was like it was teamwork. म्हाका एक सांग, अशें म्हणटात की गोंयचे लिडरशिपीक जें पळय कितें जमलें ना तें लोहियान करून दाखयलें. आतां गोंयची लिडरशीप इतली वीक आशिल्ली म्हणून तांच्यान जालें ना. कारण हांव जाणा जेन्ना लोहिया आयलो म्हूण कळ्ळें, हें रविंद्र केळेकरान बरयलां, ताका मेळपाक गोंयचे खुबशे लिडर वचपाक लागले आनी ताका पुरुषोत्तम काकोडकरान सांगलें की दीस इज नॉट द रायट टायम टू एक्ट. ताणें सांगलें आज जर ना जाल्यार केन्नाच ना, आपणें ठरयलां आपण फाल्यां करतलोच सत्याग्रह. सो म्हाका जाय लोकल लिडरशिपी कडल्यान हें जालें ना. तेन्ना दोन विचार आशिल्ले. पयलीं मातशें रावून प्रिपेरेशन करून लोकां कडेन उलोवन. बट लोहिया वॉज ऑफ द ओपिनियन एक्शन फर्स्ट, ऑर्गनायझेशन आफ्टरवर्ड्स. बिकॉज he was correct. He said you have waited for 450 more than 400 years. How long you are going to wait? And what is the Portuguese going to do? Shoot you down? So of course he was a very fearless man. Even with a pointed gun he was not bothered. He knew also that he would not be shot, because shooting Ram Manohar Lohiya, the Portuguese would have invited trouble. So that he was. पूण एक सांग म्हाका, जो पण सोल्जर गन घेवन गेल्लो ताजे तकलेन हें इंटरनॅशनल पॉलिटिक्स येतालें? कारण निमाणें ते पिशेच म्हणटाले न्ही, ढाम करून ताणें मारिल्लें. ना, कारण ते लोक गन घेवन गेल्लो तो हवालदार न्ही, तो तेमचो तो फिगरेडो म्हणटा तो बरो पोजिशना मनीस, वेर एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ दॅट होल एरिया. सो ही वॉज अ वेल स्टडीड पर्सन. He could understand politics of that moment. So, and nobody wanted to kill anybody there. It was just that putting in fright, showing the revolver. And when they realized they could not do it with Ram Manohar Lohiya, they backed up, you can say. But Ram Manohar Lohiya, no, the thing is that he never backed up. He was told not to enter Goa, but he entered another twice. He had meetings in Bombay. And that is the importance of this 46 movement, is that for the first time in the history of Goa, इतले स्वातंत्र्य सैनिक जेलिंग पडले आनी इतले वर्सांक रिगरस इम्प्रिजनमेंट. टी.बी. कुनिया was sent to Portugal. Lakshmikant Bembre was sent to Portugal. So this had never happened. असले केन्नाय जावना की लोक तुरुंगान घातले, आग्वादांक घातले. 400 years गेली, पूण Portuguese thought this was movement of the road, movimento de rua. It will pass off. But the only way that they could control is putting more and more into prison. And तेन्नाची newspaper, if you see, गोमंतक जावं आनी कसली मराठी जावं, थंय स्क्रोल ऑफ ऑनर आसा की हे 10 जाण आज तुरुंगांत गेले, हे 15 जाणांक 15 वर्सांची शिक्षा घातल्या. सो इट वॉज अ प्राईड. It was something which was patriotic to do. So nobody, I mean, they all knew that they would not die in prison. T.B. Cunha called the Portuguese Peniche
that it was like a university of learning, because all those who were anti-Salazar were imprisoned there. गुड, व्हेरी नायस. हांव तुजे कडेन इतलो सगळो सामको जळजळीत धगधगतो इतिहास साश्टीक लागू आसतनाय साश्टी आज अचानक एंटी नॅशनल कशें जालें क्लिफर्ड? See, this is the problem of the last about 25 years. पूण मुगे भाशेन कोण म्हणटा एंटी नॅशनल म्हूण is the question. Okay. See, I told you just now, कितले भुरगे from Salsette are in the army, officers, at officer level. Correct. If you look at that, this charge does not hold. Sir. आम्ही सांगिल्ले भाशेन sometime back, most of our people from Salsette go to work, and because they go to work in Europe via Portugal, or charge तांचेर पडटा. But the charge is unwarranted, and it has no basis at all. And कितें जाता पळय, every party tries to bring out its core voter base. Correct. And when it comes to minorities, Yeah. Catholics are pushed to the wall. Correct. And minorities throughout the country are pushed to the wall. So, if a minority group comes together, Correct. I think it is a progressive step. Nice, nice. When a majority comes together, it is not a progressive step. Correct, Because they have to, the numbers are against them. So if numbers are against them, they will have to come together. म्हाका सुशीला सांग, इतले सगळे जे पळय नाटक चलता, साश्टीचेर आरोप करतात, हांव कॅथलिकाचेर आरोप करता म्हणना, हांव साश्टीचेर आरोप करता म्हणटा. म्हाका एक सांग, हो इतिहास लोकां मुखार वेवस्थीत गेला? 1 मिनटा भितर म्हाका तुजें आन्सर जाय, आमचो प्रोग्राम सोंपत आयला. आमी जेन्ना हिस्ट्री बरयतात की वाचतात तेन्ना एक दृश्टिकोण आसता वाचणाऱ्याचो, दॅट अँड दॅट डिपेंड्स ऑन युअर ओन पॉलिटिकल थिंकींग. आमी कॉलेजींत शिकयताय तेन्ना वी नो दॅट भुरगीं सांगतात आमकां दॅट दे गो टू दीस मिटींग दॅट मिटींग बऱ्यो म्हणून. सो एट द ग्रासरूट लेवल दे अटेंड मिटींग्स ऑफ डिफरंट ग्रुप्स. I will not name the groups, but the point is that democracy, education, liberal thought, unless it percolates down to education, you will not think for yourself. Now we are analyzing a situation of 46 and of 2024. Correct. And we are trying to understand that these are the same people whom you are targeting today, whom you did not target at that time. Raju, somehow the diversity deserves to be celebrated. Nice. But that is not happening. Instead of celebrating diversity, we are charging a community, which is not correct. पुरो हांव म्हाका दिसता हांव इतल्याचेर ही कार्यावळ सोंपयता. सुशीला, तूं आनी क्लियोफात, तुमी हांगा येवन खूब अशें मौलीक आमकां म्हत्वाचें सांगलें. राजकीय संदर्भ आनी इतिहास हे दोगी जाण हात हात घालून वतात. जवळ जवळ 70 वर्सां पयलीं सोसायटी कशी लिबरल आशिल्ली आनी दोनी समाज येवन गोंयच्या मुक्तते खातीर मुखार येताले तेन्ना तूं क्रिस्तांव आनी हांव हिंदू हें पळयनाशिल्लें. लोहिया येवन एका क्रिस्तांवाच्या घरा रावलो. आयच्या संदर्भात जर विचार करता जाल्यार तो बिलेजीस क्रिस्तांव आशिल्लो आनी ताणें घरा दवरलो आनी तो तितले आनी ताजेर आरोपूय जाताले तो खुरीच मुट्टा म्हणून. सो अशा सगळ्या वातावरणांतल्यान गोंय घडलां आनी गोंय फुडें व्हरपाक जाय. हांव सदां म्हणटा गोंयची संकल्पना कितें? गोंयची संकल्पना अजून आकाराक येवना. ह्या संकल्पना जेन्ना ती आकाराक येतली तेन्ना तुवें म्हणटा तशें डायवर्सिफिकेशन, आमचे पळय जे डायवर्स पळय जे कल्चर आसा, आमचे पळय जे बहुढंगी बहुरुपी जे पळय गोंयचें कल्चर आसा तातूंतल्यान गोंय घडटा आनी तें आनीक घटमूट जावपाक जाय. तातूंतल्यान राजकारण येवपाक आनी तातूंतल्यान एकूण आमचो इतिहास लोकांनी पळोवपाची गरज आसा. म्हणून हो इतिहास 18 जुनाचो खूब म्हत्वाचो. ज्या दिसा दोनी धर्माच्या भावांनी आमी गोंयकार म्हणून तेन्ना ते एकठांय जाल्ले आनी ते चळवळीन भाग घेतिल्लो. आयज तुमकां दोगी जाणांक हांव 18 जुनाची परबी दिता. आज 18 जून आनी ते निमतान ह्यो सगळ्यो यादी फाटल्या 80 वर्सांच्यो आमच्या मनान ताज्यो जाल्यो आनी तातूंतल्यानूच एक धडो आमच्या मुखार आयलो की जो इतिहास 80 वर्सां पयलीं घडिल्लो तो अजुनूय घडपाक जाय. आमी सगळे गोंयकारांनी जे मागीर वेगवेगळे धर्माचे आसूं गोंय घडोवपाचे हे क्रियेन आमी सगळ्यांनी वांटेकार जावपाची गरज आसा.
पळयत रावात गोमंतक TV. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, and for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना, मजा आ गया. योगार तुमकां सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीन आयज आमी आयल्या शिवोली ह्या वाठारांत आनी तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली की आयज आमी शिवोली वाठारांत कित्याक आयल्या कारण म्हटल्यार आयज 24 जून म्हटल्यार सांजाव सगळे कॅथलीक भाव भयणां आपली मनयतात. आमी शिवोली वाठारांत आयल्याच पूण सगळ्यात पयलीं आमी वचुया शिवोलच्या बारीक बारीक जे वाडे आसा थंयसर वचोन लोक आपलो पारंपारीक जो सांजाव आसा तो कसो मनयतात ते सगळ्यात पयलीं पळोवया. चलात तर. आता सध्या आमी आसात ती म्हळ्यार शिवोली वाडी केरे ह्या वाठारान आसात आनी हांगासर जसो म्हणजे पयलींसान जसो सांजाव साजरो करीत आयला त्याच प्रमाणे हांगासर म्हणजे पारंपारीक जसो साजरो करतात त्याच प्रमाणे हांगासर साजरो करतात. जाल्यार हांगासरल्या लोकां कडल्यान जाणून घेवया की सांजाव म्हटल्यार नेमकें कितें. आमी सांजाव पळयता नेमकें सांजाव म्हटल्यार कितें. अंकल आयज सांजाव बिवा सांजाव येस सांजाव बद्दल कितें सांगतले. कितें सांजाव म्हटल्यार नेमकें कितें आसता. म्हजें नांव रोजारियो फेर्नांडीस. आमी सगळीं ह्या वाड्यांतलीं आमी सगळे हांगासर व्हड जाल्यात आनी जशें आमचे पयले पळय आमचे पुर्वज जातले तेंच्यांनी ही एक परंपरा ही एक चालू केल्ली की सांजावाचें फेस्त जो आमचो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आमी म्हणटात इंग्लीश भाशेन तेणेन जेजूक बॅप्टायज केल्लो. सो दॅट इज द सिग्निफिकन्स ऑफ दीस फेस्ट. ओके त्या फेस्ताचेर घेवन आतां बांयंत बा कित्याक उडकी मारता कशें येयलें तें हांव तुका सांगूं नको बट आमच्या जाणट्यांनी चालू केल्ली ती आमची परंपरा आमी दवरतात. वेल डिसिप्लीन सगळे भुरगे सगळे वर्साचे वर्सा आमी येता हांगासर आनी हो आमी सांजाव मनयतात. कोण नेमी काजारी आहा पळय ती दालयो घेवन येतात आनी ऑफकोर्स ड्रिंक नासतना फेस्त जायना. सो येतात त्या घरांनी तेंच्या बांय कडेन आमी रावतात नातात. कोणाक बांयत उडक्यो मारूंक जायना ते भायर कोळसो घेवन नातात बट वी गेट वेट. दॅट इज द स्पिरीट ऑफ दीस फेस्टिवल. आनी आमी सगळे हो आयचो दीस पळय आहा जो आमी मौजेन सारतात. एका टायमार आमी होडी बा करताले बट आमी आतां करिनात. बट हांवें आयकलो आमचो भाव लियोन तो होडी करता म्हणून फाटी. बट एज अ ग्रूप आमी व्हडली होडी करताले. हांगासरल्यान आमी इगर्जे कडेन पासून वचोन तेजो कॉम्पिटिशन भाग घेताले. सो सांजाव हें फेस्टिवल आमी वर्साच्या वर्सा 24 तारखेर मनयता. आमचो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आमी सांजुआंव जे म्हणटात ताजें फेस्त आयज. सो आमी बांयत उडक्यो मारून उदक घालून आमी आमचो फेस्त आमी सोंपयतात. म्हणजे सांजावची सुरवात कशी जाता हांगा. सांजाची सुरवात म्हणल्यार पयले आमी मिसाक वेतात. ओके बिकॉज इट्स अ फिस्ट डे आनी फेस्ता दिसा सगळ्यात मिसाक वेतात. हांव मिसाक वचून येयला सकाळीं. सांजाव कॉपेल फेर्नांडीस वाडो थिंगा हांव गेल्लो आनी थंयसरल्यान आमी तो दीस सुरू जालो. आनी हांगासर आमी अरावंड 12-12:30 हांगासरल्यान सुरवात करता. सगळ्या घरांनी वयता. ज्या घरान बांय आहात त्या घरांनी आमी बांयत उडक्यो मारतात आनी अशें करून आमी आयचो दीस फूल डे आमी मौजेन सारतात. कोण रातचो डान्स करतात. इगर्जे लागीं आमचो सिल्वेस्टर आनी तेजी कमिटी
बोट शो कॉम्पिटिशन करतात आनी थिंगासरूय बरो कल्चरल प्रोग्राम आसता. ओके, सो हे करून आमी हो आख्खो दीस आमचो आयचो मौजेन सारतात. सांजवेळा फेस्टिवल आहा तो वॉटर फेस्टिवल. सो सगळे म्हणटात वर्साक 2 फावटी कित्याक येना काय म्हणटा. सो वी आर एन्जॉयिंग सांजवेळा फेस्टिवल आनी आमी रावता तो वर्सान केन्ना येतलो पळयता. विवा सांजवेळा. सांजाव जेन्ना म्हणटात तेन्ना म्हणटात की जावय आपल्या बायलेल्या घरा वयता. कितें म्हणून कितें हे परंपरा आसा? ते पहिल्याचं सुरुवातीपासून असा ते की ते न्यूली वेड त्याच्या घरा वेलकम करता आणि वेलकम केल्या घरा बाय वॉटर इज व्हेरी प्रेशियस. तर पावस येता तेव्हा वेल फुल जाता त्या टायमार लोक ब्लेसिंग घेतात अँड दॅट इज ट्रेडिशन स्टार्टेड बाय सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट. सांजावाच्या टायमार आमकां अशे लोक दालयो दितात. कोणाच्या घरान काजार जाला तो आपल्या चेड्याची वा चेडवाची कितें काजार जाल्यार ते आमकां दालयो दितात. आतां हे आमचो फ्रांसीस बाब हांगासर वाडयेचो आमचो रोमियो ताका सांगला तेणें तो दुबय आसता म्हणून आमकां दाली दी म्हणून. सो ही एक जाण आसा आमची परंपरा सांजावाच्या दिसाची. ओके, सांजाव जेन्ना जाता तेन्ना सगळो एकवट जावन तुमी सांजाव म्हणी. होय, ते सारकें की हो सगळो वाड्यांतलो लोक तुका दिसता पळय सगळे आमचे वाड्यांतले लोक प्लस आमचे थोडे फ्रेंड्स येयल्ले आहात. थोडे कोण फ्लॅटांनी रावता तेंगासर ते आहात आनी आमचे फ्रेंड्स आनी सर्कल घेवन आमी सगल्यांक घेवन सांजाव आयज मनयता. पयलींची परंपरा कितें आनी आतां कितें म्हणजे वेगळें चेंज जाला अशें कितें? चेंज जाला म्हणजे कितें मातशें आतां मॉडर्न जायत वयता न्हू. आमी पयलीं वाजयताले 5-6 वर्सां पयलीं आमी वाजयतालेत घुमटां बीन. पूण आतां ते मातशें करपाक मातशे त्रास पडटात कित्याक चडसो लोक हांगा आसना आनी हांवूय भायल्या गांवांत आसता म्हणून आमी सांजावांक येता वर्साच्या वरास. पूण ते सगळे अरेंजमेंट करपाक मातसो त्रास जाता. अशें अंकल म्हणजे तुमी चलोन वेगवेगळ्या बांय कडेन वचप म्हणजे कितें म्हणून एक्झॅक्टली ते? आतां एका घरांतल्यान दुसऱ्या घरान पळयता आमी तेन्ना वाटेर आमी पळय चलता न्हय तेन्ना आमी कांतारां म्हणत वयता. ते आमचे एक कित्याक उगीच वचोंक जायना कित्याक हे लोक आसता आमचे बारी. सो आमी ते कांतारां म्हणत मांडे म्हणत आमी फुडें वयतात. तर मातशें ती उमेद घे येता लोकांक कित्याक तेय आमचे बारी सगळे कांतारां म्हणटात. आमचे मांडे जे पोरणे आमचे मांडे आहा ते म्हणून आमी दुसरे बांयचेर वयतात आनी केन्ना केन्ना बांयचेर त्या लोकांनी आमकां कितें म्हणून कांतार म्हणूंक लायल्यार आमी तितूरय कांतारां म्हणटात. सो आतां आमी दुसऱ्या वाडीचेर आयल्या आनी हांगासर जर पळयत जाल्यार सगळे उमेदीन सारके म्हणजे सांजाव जे आसा ते मनयतात आनी त्याच बरोबर आमकां एक अंकल मेळ्ळात. एक्चुली ते हांगासर रावनात पूण ते कुयट आसता आनी ते फक्त म्हणजे वर्सान वरस सांजावा खातीर कुयट साकून ते येतात. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की तांकां सांजावा बद्दल कितलो मोग आसा तो. अंकल तुमचें नांव कितें? जेम्स. या तुमी हांगासर म्हणजे कुयट साकून सांजाव मनोवपा खातीर येतात. कितें सांगतले सांजावा बद्दल? सांजाव आमकां एकदम बरें दिसता. सगळे फ्रेंड बॉम्बेचे हुंयचे सगळे मेवता आमी बरोबर आमची सोयरी आनी आमी बरें एन्जॉय करता सांजाव आनी चड करून शेवलेम बरे भाशेन जाता शेवलेम सांजाव. So I've been coming here for almost like 10 years now, and this time of the year is the most amazing experience, not just because of the festival but the kind of crowd and the kind of families and the kind of warmth that we get here, we don't get here in Bombay. Okay, so this is one of the best festivals. I feel this is bigger than even Christmas and New Year, so every year by default I'm here. वाड्याने आम्ही पळयले की परंपरा जी आसा ते जाणून घेतले. आता जाणून घेऊया की हांगासर म्हणजे शिवोली जो आसा मेन जी चर्च आसा थंयसर खंय तरी बोटी ज्यो आसा ताचे प्रदर्शन केले वयता. बोट प्रदर्शन जे आसा ते कित्या खातीर करप ते जाणून घेऊया. अंकल तुमचें नाव कितें? मातास फेर्नांदीस. मातास ते बाद ओडेर घाल्लेला ना. अंकल म्हाका सांगात की हांगासर आमी आतां बोटी पळयता वेगवेगळे लोक आपापली बोट घेवन येता म्हणजे एक्झॅक्टली कितें म्हणून कितें ही परंपरा? गांवांचे बोडी येतात हांगा ह्या कुसा कायदो करूंक येतात. होय तुमी न्हेसोन बीन हाडटा बोट? सगळे न्हेसोन हाडटा आमी बोटी. होय खाली पयलो आमकां स्टेजीर वतात मागीर हांव उलयता मागीर कांतार म्हणटा आयस्पेस म्हणून सांजी वाचे माथ्याक कोप्याला घातला फुलाचे सगल्यांनी आमी चिंतला आयज मटण खावंक दुकराचे सांजी वाच्या फेस्ताचे खोशेच्या नादार आमी नाचोया दुस्मान काय ती आमी पयस करूया
एकवटान आमी रावया आणि खुर्सा कोपेल घालुया ओय आमी घालुया ओय आमी घालुया. अंकल तुमका 69 इयर्स झाले आता तुम्ही सांजा 84 69 वचना जाल्यार हांगा येता. आय एम कमिंग हियर 69 years. I was born in 1940. I got 84 years now at present. 84. सांजवांचे हांव हांगा येता. सांजवांचे लायफ पर पडटा. सांजवांचे जीत पीत पडटा. ताका बॅप्टायज करपाक येता इन द रिवर ऑफ जॉर्डन. बट I am baptizing Jesus Christ in the creek of Shoni. Right? सांजवां कितें जेयतालो? सांजवां कितें खातालो? तो आनी मो हनी एंड तो कोणे आनी सांजवांचो बाय कोण जाणाय? जाकारियास. जाकारियास सांजवां कितल्या वर्सांनी जाला? 100 वर्सांनी जाला आनी ताचो बाय मोनो आहलो. त्या देवान सांगलें सांजवां तुमी एक तो सांजवां जावन तो बापूय मोनो जालो आनी देव दांदांदून उरलो जेवंक खांक जातात आनी तो जाला न्हू पायचे बापायचे तोंड जाकारियासाचें तोंड उकळ्ळें आनी तो खोशेन मरलो. आनी सांजवांचो जो मो लायफ ऑफ सेंट जॉन आनी कमिंग इयर सो मेनी इयर्स आय जस्ट टू सांजाची लायफ पर कोटा ते कोप्यात पळय घालतात ते एक सांजाव चेड्यात कोप्याक घालतात. ओन्ली बॉयज आर wearing flag. Today एकूच वर्स नव्हता चेड्याक ओन्ली वन सिटींग हियर कोप्याक घालपाक ताका ते मजेचे. आम्ही खूप जणांकडल्यान जाणून घेतले की सांजाव म्हटल्यार कितें. पूण आतांचे जे तरणाटे भुरगे आसा तांकां खबर आसा काय की सांजाव म्हटल्यार कितें तें. जाल्यार आमचे बरोबर हे खुबशे तरणाटी आमकां दिसता पळोवपाक मेळटा. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की तांकां सांजाव म्हटल्यार कितें तें खबर आसा काय म्हणून. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव सॅम्युअल. सो तुका सांजाव म्हटल्यार कितें हें नेमकें खबर आसा? वय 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 आमी सांजाव आमच्या भुरग्यापणासान सेलिब्रेट करता आनी आमचे जे वडील आहले ते सगळे आमकां एवरी इयर जुनान आमी पावस वी वर सेलिब्रेटींग पावसाचो दीस. ओके आनी जे फुलां आमकां मेळटा ती त्या हेजे आमी सामकी उदरगतीन आमी सेलिब्रेट करतात. जो आतां आमचो पावस येयला आनी सगळो आमचे गोंय जें आहा तें आमी मेन सामकें लोकांक दाखोवंक सोदतात आमचे. आतां जर आमी पळयलें जाल्यार तुमी सगळ्यांनी कोपेलां घातल्या आनी ती बीन वेगवेगळी फुलां आमकां दिश्टी पडटा आनी जी आमकां फुलां मेळटात ती खंय तरी तुमी. सो कित्या खातीर म्हणजे तेच फुलांचो सामकी. सो आमी जो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आसलो तो रानान रावपी आसलो. ओके आनी तो सामको वायल्ड नेसन आसलो सामको काती बिती घालून. ओके सो आमी तेज्या बद्दल सामके आमच्या गार्डनांतली नाल्यार भायली आमकां वाटेक मेवता ती फुलां एकठांय करून आमी ही कोपेलां बांदल्यान. ओके ही सगळीं गार्डनांतली फुलां. ओके आनी जी आमकां गार्डनान मेवल्यात ती फुलां आमी एकठांय करून हें व्हडलें कोपेल करतात. ओके 2 कोपेलां करतात. एक आमी उदकान घातल्यात हिंगा खुर्साक आतां हे मेन ह्या व्हडल्या खुर्साक घालतल्यात. आमी जर पळयलें जाल्यार आमी तुमच्या वाड्यांनी भोंवली थंयसर वेगळो पारंपारीक जो आसा तो तुमचो सांजाव सेलिब्रेट करता. पूण हांगासर जी मेन चर्च आसा थंयसर येयल्यार आमी बोटी पळयता. आमकां वेगवेगळो म्हणजे हांगासर प्रदर्शन केलेले बोटींचे दिसता. कितें म्हणजे कितें आसता नेमके बोटी हाडप म्हणजे वाड्यातले बोटी हांगासर घेवन येतात. सो आमचो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आसा तो उदकान आमकां बॅप्टायज करतालो. सो ते उदकाचें सेलिब्रेशन. ओके सो आमचो बोट परेड जालो तो ह्या लोकेशना शिवोल एक वेरी ह्यो आसा लायक जिओग्राफीक आसा गो. एवरी इयर ते आतां बोट परेड करता. आमी एक्चुअली डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवातले. ओके बट आमी शापोरा बॉयजाक बरोबर येता. हो आमचो जॉयल कॅप्टन आमचो. ओके सो सो आमी बाराबोर एक बोट परेड ही करपाक. ओके ती बोट आमी न्हेसोवन सामके आमी जे फिशरमॅन आहात जे कोणूय आसूं ओके ते आमी सेलिब्रेट बाराबोर करून ती बोट घेवन आमी अक्रॉस द वॉटर हिंगा येतात मेन चर्ची कडेन. असली फेस्ता वर्साक कित्याक 2 फावटी येता. सांजाव सांजाव
सांजाव विवा सांजाव म्हणीत सगळ्या लोकांनी सांजाव आपलो मनयलो आणि आमी तुमच्या मुखार दवरलेलोच आसा. जे शिवोली बारीक बारीक जे वाठार आसात ते वाठारांत वचोन आमी तांचो जो पारंपारीक जो सांजाव आसा तो मनयतना आमी पळयलो. ताचे उपरांत आमी हांगासर येवन वेगवेगळे लोकांच्या तकलेर जी कपेल आसता ताचे बद्दल जाणून घेतले. ताचे उपरांत जे बायन उडयो मारतात ते कित्या खातीर उडयो मारतात ते सुद्धा म्हणजे ती जाणट्यांची परंपरा आसा ती आमी सदांच दवरतले अशें सुद्धा लोकांनी सांगले. जाल्यार खऱ्यांनीच हो जो सांजाव आसा तो इतलो मनयतना मज्जा येता आणि ह्या लोकांक तर पळोवन खऱ्यांनीच मजा येता. कारण म्हटल्यार एक वटान साजरो करपी असो हो सांजाव आसा. खऱ्यांनीच सगळ्यांनी ह्या सांजावाक येवचे आणि ह्या सांजावाची जी उमेद जी आसा ती घेवची. अशाच प्रमाणे आमी तुमच्या मुखार वेगवेगळे कार्यावळी ज्यो आसा ती घेवन येत रावतात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कॅमेरामॅन यश सईत हांव वर्षा आशवेकर. विवा सांजाव. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. गोंयची गांव आदी अन्नाचे बाबतींत स्वावलंबी आशिल्ले. गांवांक लागपी जेवण गांवाच्या आसपास आशिल्लीं शेतां, जंगलां आनी न्हंयो हातूंतल्यान मेळटालें. नुस्तें हो तांच्या जेवणांतलो म्हत्वाचो घटक. जे लोक दर्या पासून पयस रावताले ते न्हंयच्या नुस्त्याचेर अवलंबून आशिल्ले. न्हंयचें नुस्तें धरपाक ताणें वेगवेगळे उपाय सोदून काडिल्ले. दिपकावणी हो एक नुस्तें धरपाचो मुखेल प्रकार. रातच्या बिन्न काळखांत नुस्त्याचेर लायट घालून नुस्तें धरप आसता. आदल्या तेंपार पेट्रोमाक्स आसताले, आतां बॅटरी वा हेडलायट वापरतात. दिपकावणी बद्दल खूब आयकल्लें. दिपकावणी कशी करतात ती पळोवपाची उमळशीक आशिल्ली. हांव आसा 70 भितर. पावसाक निकटेच सुरवात जाल्या आनी म्हादयचे वेगवेगळे फाटे व्हांवपाक सुरवात जाल्या. दिपकावपा खातीर हो बेस्ट वेळ. रातची 12 वरां जावन गेल्यात. नुस्त्याच्या शोधान आमी 4 शूरवीर अशीर वाटेवयल्यान झुडपांतल्यान वाट काडत न्हंय कडेन वतात. म्हजे खातीर हें एडवेंचरा पेक्षा कमी ना. चलात तर पळोवया फुडें कितें जाता तें. हांव 70 आसा आनी 70 ही म्हादय व्हांवता आनी हाका व्हडली न्हंय म्हणटा. आनी ह्या म्हादयच्या फाट्यां भितर आनी 70 वेगवेगळ्या भागांनी अशे तरेची रातची फिशींग जाता. रातची नुस्तें मारतात आनी हाका शेणूल म्हणटात. आनी हें एक प्रकारचें जाळें आसा आनी हें जाळें घेवन लोक रातचे भायर सरता आनी ल्हान ल्हान कोण आसता आनी ल्हानशें उदक व्हांवता न्हंयचें आनी खास करून पावसानूच हें जाता. आनी हांगा हें अशीं जाळीं घालून अशी उदक नुस्तें धरप आसता आनी तातूंत भितर लोकांक नुस्तें मेळटा. वेगवेगळे तरेचें नुस्तें आसा. आनी आतां आमी गोदवळच्यान हांगा भोंवतात आनी म्हाजे बरोबर आसा अमन आनी चेतन आनी आमकां अवनी बाय हेल्प करता. आनी हे इतली मजा आसा. आमी आतां ऑलमोस्ट रातची 1 जावन गेल्या आनी ह्या न्हंयच्या वाटेवयल्यान आमी चलत आसा. फुडें येत आसा आनी जाग्यार रावन आमी नुस्तें सोदपाचो प्रयत्न करता. आनी बारीक बारीक नुस्तें मेळटा. बारीक मोठी अशें वेगवेगळे तरेचें नुस्तें आमकां ऑलरेडी मेळ्ळां. सो कसो तरेचो डिफरंट एक्सपिरियन्स रातचो. आनी हें खास करून पावसान जाता. आतां पावस आतां जस्ट स्टार्ट जाला आनी अशे तरेचे आतां लोक 70 भितर अशे नुस्तें मारपा खातीर वेगवेगळे वतले. अशे तरेची डिफरंट अशी एक्सपिरियन्स आमी सद्याक आमी हांगा घेता.
सारख्या जाणार नाही हे झालं किती असं लांब म्हणजे हालता मारून जाय ना डायरेक्ट घेऊन झाली ती दुसऱ्या अशी दुसरं मोठा आलं आता होत्या का सारखं काढा आता आम्ही भोवत आसा हांगा आमी सद्याक पाळपोयच्यान लागीं आसा एक्चुली कापर्डे म्हणून गांव आसा आनी हांच्यान आमी आतां ही म्हादयची एक ट्रिब्युटरी आनी ताची फुडें फुडें वचत आसा आनी ताच्या जाग्याचेर रावन आमी मदीं मदीं हें घालतात हें शेणूल म्हणटा ताका आनी हें शेणूल अशें मदीं तेन्ना तुका नुस्तें दिश्टी पडटा व्हडलें आनी आतां पयलीं आतां दितपावप म्हणटा पयलीं पेट्रोनायज करून लोक येताले आनी तेन्ना नुस्तें लायट पेट्टा तेन्ना नुस्तें मातशें हें जाता आनी थंय उरता आनी तेन्ना ती धरपाक इजी पडटा आतां ही लायट आयल्या सो लायट तकली घालता दोनी हात फ्री उरता आनी हें शेणूल अशें घालून हें नुस्तें धरप आसता अशें करून सो आतां ऑलरेडी आमी अशी कितेंशी बारीक बारीक नुस्तें धरल्या आनी एक आतां नुस्त्याक वेगवेगळीं नांवां आसा एक्चुली आमी अमनाक विचारया कारण अमन सामको हातूंत एक्सपर्ट आनी तो इजिली आतां ताणें आतां वडवयच्यान कितलीशीच बारीक बारीक नुस्तें ऑलरेडी धरल्या आनी कसली तरेचें नुस्तें मेळटा अमन आतां दाणे म्हणून नुस्तें मेळटा मळये मेळटा काडे मेळटा शेंगाळ्यो मेळटा आनी मरल मेळटा गोयशे बियशे सगळें मेळटा खूब तरेचे बारीक मोठी सगळ्या तरेचे आनी ती ताची कितें करप आसता नुस्तें मागीर ती धरता मागीर तूं कितें करता नुस्तें धरता आनी घरा वचून कालून करता भाजून खाता सो हे पावस स्टार्ट जातना स्टार्ट जाता हय न्हंय आसता तितले मेरेन आसता चालू आतां अशें रातचे दिसपाक वयतात आनी सकाळचे अशे टायमार गरोवंक वयतात नाल्यार अशें हें घालतात जाळें घालतात मातशें आनी मेळटा नुस्तें मेळटा खायल्यार तुका मेळटाच कितली 25-50 घेवन वता तूं वतना हय केन्ना अशें बरो दीस म्हणल्यार वयता पावस पडला उदक खदूळ जायत जाल्यार मेळना जितलें क्लीन उदक आसता तितलें बरें मेळटा आनी ते एक पावसान नुस्तें वयर चडटा ताका कितें म्हणटा ताका चडणी म्हणटा नुस्तें चडणी सो हो ब्रिडींग सिजन आसा आनी ताचे खातीर नुस्तें जाता तितलें वयर क्लीन उदक सुटपा खातीर वयर चडटा सो हाच्या प्रभावाचे विरोध एक्चुली अगेन्स्ट द टायड नुस्तें वयर वचत रावता सो केन्ना आसता हें पावसान ह्या टायमार पावसाच्या ह्या टायमाचेर आसता जेन्ना ती ब्रीड करतात बरें निवळ उदक सोदपाक जाता इतल्या वयर वयता तेन्ना वाटेक रावन तांतयां घालतात तेन्ना ती नुस्तें धरपाक मेळटा नुस्तें धरपाक माझे म्हणल्यार आमी एक युनीक असो आमी प्रोसेस पळयलो आनी कांय वर्सां पयलीं कारण ह्या टायमाचेर खास करून जे पावस जेन्ना सुरू जाता तेन्ना नुस्तें वयर चडटा चडणी म्हणून एक प्रकार आसा आनी ताजें इतली इंट्रस्टींग आसा हो चडणी प्रकार कारण जी न्हंय सकयल वता पूण नुस्तें अशें वयर चडटा उडी मारता आनी इवन हायटीचेर सुद्दां 1 मिटर हायटीचेर 2 मिटर हायटीचेर उदक अशें नुस्तें उडी मारून वयर चडटा आनी तें वयर वचत रावता कारण हो तांचो ब्रिडींग सिजन आनी ह्या ते खंय तरी शांत जाग्याचेर ज्या जाग्याचेर क्लीन उदक आसा थंय ते तांतयां घालपाचो प्रयत्न करता सो अशे तरेचो हो ह्या टायमाचेर चालू आसा अजून
हे स्टार्ट जावना, जस्ट नुकतोच पावस स्टार्ट जाला आणि हे व्हाळ कंप्लीट जॉईन जावना अजून. थोडे थोडे कडेन मदीं मदीं गॅप आसा, ड्राय आसा. सो जेन्ना हे कंप्लीट व्हाळ जॉईन जातले तेन्ना हे नुस्तें वयर वयर चडत रावतलें आनी ताका चडणी म्हणटात. अशी एक युनीक अशी गोश्टी हांगा वेगवेगळ्यो गोश्टी तुका पळोवपाक मेळटा त्या करून. आनी एक गोश्ट तातूंत भितर ही चडणी तेणी म्हणटात ताका आनी एक इंट्रस्टींग अशे प्रकार हांगा सत्तरीन घडटा, तो म्हणजे पायणे म्हणून अशें जेन्ना हायटीचेर एक व्हाळाचेर एक पायणे कशें लायिल्ले आसता. पायणे म्हणजे अशें ट्रॅप लायिल्ले आसता नुस्त्या खातीर आनी जें नुस्तें वयर उडी मारता तें ह्या पायण्या भितर सांपडटा, ह्या ट्रॅपान सांपडटा आनी ताचे खातीर अशी तुका कितलीशीच नुस्तें तुका इजिली मेळटा. तें लावन दवरप आनी तुका सांजचें येवन तें काडलें जाल्यार तुका ताचे भितर खूब नुस्तें सांपडटा. सो अशे तरेचे पायणे म्हणून एक प्रकार सत्तरीन आमकां खूब करून दिश्टी पडटा आनी आतां तो खूब कमी जाला. एक्चुली हळू करून तो ना जावपाक लागला, पूण हो एक असो तो ना जावपाक लागला. सो यो परत पांया कडेन पळया. मात्र सेपरेट करे भैया बुळबुळी त्याचा पोळ होतो माझ्याकडल्या 2 पोळ्या, 3 आणि नंतर आता ते 2 पोळे सारखे हो जितो इका काडय म्हणटा. अरे बाबा कशें इका काडय म्हणटा, एका मळयो म्हणटा, एका तोकी म्हणटा आनी एका खवळो म्हणटा आनी एका दाणय म्हणटा. सो ही आमची कमाई. एक फाटले 1-2 वरां आमी हांगा भोंवता आनी फाल्यांची हुमणाची एक बेस्ट पैकी एक अरेंजमेंट जाल्लो आसा आमचो आनी वेगवेगळे तरेच्या प्रकाराची नुस्तीं हांगा आमकां मेळ्ळ्या. हॅलो दिपकावन हाडिल्लें नुस्तें आज बरें सकाळीं फुडें आमी आमट तिखट केलां. ह्या शिवाय हें नुस्तें भाजून वा तळून सुद्दां खावपाक जाता खंय. हें नुस्तें उजरावपाची विशेश पद्दत आसता. हें नुस्तें बुळबुळीत आशिल्ल्यान हातांतल्यान सुट्टा, ताजे खातीर खंय त्या नुस्त्याक गोबर लावपाचो आसता. काडय सारक्या नुस्त्याचे बारीक कुडके करपाचे असतात, जाल्यार कांय नुस्तें तकले सकट खावपाचें आसता. ह्या नुस्त्याची चव वेगळीच आसता. ह्या पावसाळी थंड वातावरणांत कुळागरांत बसून हें गरम गरम नुस्तें खावपाची मजाच वेगळी. रातचो दिपकावणेचो अनुभव आनी आतां आमी धरून हाडिल्लें नुस्तें खावपाचो अनुभव सामको याद करपा सारको आशिल्लो. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. बोरयेच्या नवीन पुलाच्या जमीन मापाक लोटलीकारांचो हस्तक्षेप. जमीन माप करपाक आयिल्ल्या भौशीक बांदकाम खात्याक घालो घेराव. मोल्या सुकतळी वाठारांत स्वय अपघातांत एकल्याक मरण. दुचाकीन म्हालाच्या ट्रकाक नेटान धपको दिल्ल्यान चालकाक जाग्यारूच मरण. आसगांव घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणात पुलिसांचो हात. कार्लोस फेरेराचो दावो. संबंधित पुलीस अधिकाऱ्यांची चौकशी करपाची केली मागणी. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था सरकारान भायल्या लोकांच्या सुवाधीन केल्ल्याचो विजयाचो आरोप. आसगांवां घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणाचो विजयान केलो निषेध. आणीबाणीच्या काळ्या दिसाची याद करून फुडल्या पिळगेक जागृताय करपा खातीर भाजपाचो उलो. आरपोराच्या आदल्या सरपंचाची एका गाडयार दादागिरी. गाडयार खावपाक आयिल्ल्या तरणाट्यांक आनी रांदप्याक केली मारहाण. आता पळयात खबरो विस्तारांत. बोरयेच्या नवीन पुला खातीर जमीन माप करपाक आयिल्ल्या भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांक लोटलेच्या थळाव्यांनी घेराव घालो. आमकां कळनासतना आमच्या खाजगी जमनीचे माप करपाक आयिल्ल्याचें थळाव्यांनी सांगलें. आमची खाजन शेत जमीन ही आमची खासगी मालमत्ता. पिळग्यान पिळगीत चलत आयिल्ल्या ह्या पुर्विल्ल्या वेवसायांतल्यान आमचें पोट चलता. आमची ही खाजगी मालमत्ता बोरयेच्या नवीन पुला खातीर दिवपाची ना अशें म्हणीत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक लोटलेच्या थळाव्यांनी घेराव घालो. आमी ना परतून वयता धांवायन ते देरफ्यान ते येयलाय सांगनासतना प्लीज घेवन येयलाय आनी पुलीस बीन घेवन येयलाय आनी आमगे लोकांक कांय खबर ना. सगलो लोक कामाक गेलो आहा आनी आमी रांदपाची सोडून भुरगीं बाळांक जेवण घालपा सोडून थंय धांवन येयलाय. आनी लोकांक बाबडे खबरूच ना जाल्यार ती येयलाय म्हणून ते येताय म्हणून खबर ना. आमकां कांय नोटीस ना, कांय ना, पंचायती नोटीस ना, नाल्यार आमकां नोटीस ना. कशें करून जातलें करून आमगे पोट तें आमच्या नेजवेश्वरांनी दुसरी शेत नाय. आमकां दोंगरार शेत नाय, कांय ना. हेंच आमगे हाजोन दोनूय काम चलता तितून. शेतूय जो जाता आनी मोल्या सुकतळी वाठारांत सोमारा राती जाल्ल्या स्वय अपघातांत कुळेच्या तन्वेश उल्हास श्रीवणकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. तन्वेश श्रीवणकर आपली दुचाकी घेवन वागातोर कामाक वतालो. मात सुकतळी हांगा रस्त्यार बंद पडिल्ल्या म्हालाच्या ट्रकाक ताणें फाटल्यान नेटान धपको दिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें. ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव हॉस्पिटलांत धाडल्या. कुळे पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. म्हाजे फाटल्यान पळयता राती हांगा 12 सुमार हेच गाडयेक मारून एकटो आमचो कुळेचो भुरगो तन्वेश उल्हास रेवणकर हो हांगा जागीच मरण पावल्ले आसा. तो जो भुरगो आसा तो आपल्या वागातोर कामा आसता जो भुरगो तो कामा खातीर वयतालो रातचो उशिरा. तेन्ना मुखाल्यान गाडी येयली. गाडी ताका पार्किंग कांय कळना. ते स्पिडीन हांगा ती गाडी फाटल्यानच्यान ताका मारले आसा आनी तेजी तकली आपटून तो हांगा जाग्यार सोंपलेलो आसा. ही गाडी नादुरुस्त जाल्यार 2-3 दीस जाले. जी गाडी नादुरुस्त जाता तेन्ना संबंदीत जे खातें आसा जावं पुलीस आसा हेज्यांनी 1 किलोमिटराचेर पुलीस तालाव मारता. दोनी सायडीच्यान 1 किलोमिटराचेर पुलीस तालाव मारता. पूण दोनी सायडीच्यान जे पुलीस येता तेन्ना तांकां ही गाडी रिपेर जाल्ली कळपा जाय आसलेली गाडी आनी ती गाडी खातीर हांगा अपघात जाला आनी ह्या अपघातांत तो भुरगो गेला. हांगा मोठ्या प्रमाणान हे चडाव जो आसा तो चडाव गाड्यांक त्रास करता. तेन्ना संबंदीत रस्ता विभाग आसा तेणी सुद्दां हे कडेन लक्ष लावचें आनी जाता जाल्यार हो चडाव जो आसा तो दोनी सायडीच्यान चडाव आसा तो काडचो. तो डेंजर झोनान आसा आनी रस्तो तरी सरळ करचो. कितल्योश्योच गाडयो हांगा अश्यो उरोन गाडयांक एक्सिडेंट जाता. जेन्ना तो भुरगो हांगा आयलो आनी राती तेणी गाडी ते फाटल्याच्यान धपको मारलो आनी ते गाडयेक लागून तो मेल्लो आसा भुरगो. ह्या अपघाताक कारणीभूत ठरता ही ट्रक आनी संबंदीत प्रशासन जे आसा पळय आमचे सरकार
ताका जे संबंदीत खाते आसात तेवो हांगा कारणीभूत ठरता तेन्ना अशी ज्यो गाडी नादुरुस्त जाता त्या गाडयांचेर मालकांचेर आनी हेंचेर तक्रार नोंद करपाची गरज आसा. जी नादुरुस्त जाल्ली गाडी तात्काळ पुलिसांनी टोलान सायडी काडून दवरपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडे सुक्तळेच्यान एकनाथ केडेकर. आसगांवां घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणात पुलिसांचो हात आशिल्ल्याचो दावो हळदोणचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान केलो. आसगांवां जाल्ले ह्या प्रकाराचेर संबंदीत पुलीस अधिकाऱ्यांची चौकशी करपाची मागणी आमदार कार्लोसान केल्या. And then afterwards, from the sequence of events which I am hearing, I have this specific belief which is strengthening the foundation of what knowledge I have got, information I have got, that there is a handiwork of the police involved. I think the PI will have to explain. I think the DYSP will have to explain because they are the ones in charge of this jurisdiction of this area and how and whose calls they got. It will be proper to have a check on all the calls they have received, including of these high-level police officers. And also, I would like to make sure that the call between these police officers and this owner has to be monitored, including the call details of these bouncers and whoever came. And you said 6 jana arrest kelat munni. So those people, these will show the chain and the link how it is flowing to come to the mastermind of this thing. Otherwise, this police investigation will be a mockery and they will protect their backside. They will want to protect every trace which they have done. They will try to close it and make sure that there will be no justice to the victims, but justice they will want to do for the police to run away from what they have done. So I will make this demand to the Chief Minister. This part you will have to proceed civilly for getting this. But as far as this is concerned, you're talking of law and order. You're doing some march there in Mapsa police station. You can't send one constable here. And what she says to us, now 3 days have passed. Panchanama pasun kya nainga? How can you have a house demolished and you are filing an FIR and no Panchanama done for 3 days? आसगांवां घर फोडून तशेंच घर तनयाक अपहरण केल्ल्या प्रकाराचेर गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान तिडक उक्तायल्या. गोंयान भायले लोक येवन गोंयकारांक सतायतात ह्या प्रकाराचो विजयान निशेध केलो. गोंयान कायदो आनी सुवेवस्था सरकारान भायल्या लोकांच्या स्वाधीन केला असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो. आसगांवां घडिल्ल्या ह्या प्रकाराचेर आमदार डिलायला लोबोवन सरकाराक घरचो जाहीर दिला अशी जाप विजयान दिल्या. एक गोंयकार घराक डेमॉलिश केले, घरांतल्या लोकांक किडनॅप केले आणि पुलीस ताजेर एक्शन घेना आणि पुलीस आर कोल्युडींग आणि हे दीस इज अ कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी. अशें दिसता की गोंयान लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते डिपार्टमेंट जो पुलीस डिपार्टमेंट आहा हो पुलीस सरकारान आउटसोर्स केल्लो आहा गुंडा कडेन आनी दिल्लीवाल्यां कडेन. सो एक दीस तरी ह्या सरकारान म्हळ्यार शूड एटलीस्ट बिहेव लायक द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, नॉट द गव्हर्मेंट ऑफ दिल्लीवालाज एंड गव्हर्मेंट ऑफ गुन्स. हें हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन हें जावप की गोंयांत गोंयकाराचें घर डिमॉलिश जाता, ताका उखलतात आनी ताका व्हरून भोंवडायतात आनी हाडून उडयतात. ही वस्त जावप म्हणल्यार नॉर्थ गोवान आनी चड करून जंय दिल्लीवाले आयल्यात थंय कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी जाल्ली आहा. हाजेर म्हाका दिसता सरकार जर एक्शन घेना जाल्यार गोंयकार आतां कायदो आपल्या हातान घेवपाक लागतले आनी गोंयकार जस्टीस गोंयकाराक दितले. ही आमकां कॅपॅसिटी आहा जाय जाल्यार दिवपाक. हांव मागतां सरकारा कडेन की हाजी दखल घेवची आनी इमिजिएट एक्शन जावची. हें बुलडोजर राज्य जे आमी UP आनी हांगा पळयतात, दुसऱ्या प्रदेशांनी मध्य प्रदेशांत पळयतात, तें कल्चर आमकां नाका. हें दीस इज वी आर अ लॉ अबायडींग स्टेट विथ लॉ अबायडींग पीपल. देर आर मेकॅनिजम्स ऑफ द लॉ टू रिड्रेस ग्रिवन्सीस. कायदो हातान घेवप हें सारकें न्ही. एक्झॅक्ट कितें मॅटर जें आहा तें म्हाका खबर ना आनी हांव तें लोकां कडेन उलोवंक ना. पूण हांव एक BJPच्याच आमदारान उलयल्लें बाय डिलायला लोगून जें कितें उलयलां तें म्हाका दिसता घरचा अहेर म्हणटात. म्हळ्यार भितरलेच एक BJPचेच आमदार सांगता की लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी गोंयांत कोलॅप्स जाल्या. हाजे परस फुडें मुख्यमंत्र्याक कितें जाय एक्ट जावपा खातीर. आनी जे कोण पुलीस ऑफिसर आहा आनी सगळे आपलो डिपार्टमेंटूच गुंडांक आउटसोर्स केला वो दिल्लीवाल्यांक आउटसोर्स केला काय कितें हे प्रश्न गोंयकारांच्या मनान येतात.
25 जून 1975 देशांत काँग्रेसीन आणीबाणी जाहीर केल्ली. ताका लागून हो दीस भाजप काळो दीस म्हणून राज्यभर पाळटलो. या वर्सा ह्या घडणुकेक 50 वर्सां पुराय जाल्यात. नव्या युवा पिळगेक इतिहासाची वळख करून दिवपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत करतले, अशी माहिती भाजप सरचिटणीस दामोदर नायक हांणी पत्रकार परिशदेत दिल्या. काँग्रेसच्या राजवटीन भितर एक काळो डाग जो संपूर्ण देशात त्या वेळाचेर घडिल्लो तो म्हटल्यार आपत्काल म्हणजे आणीबाणी. आणि आणीबाणीचो हो त्या वेळावयली जी यातना आसतल्यो आनी तो काळो दीस तो आज पर्यंत कोणूच अजून विसरूना. सत्तेचो माज पयलो आशिल्लो ते सत्तेचे माजाचे रूपांतर सत्ता टिकून दवरपा खातीर खंयच्याय थरार वचपाचें जे कृष्ण कारस्थान जे पळय केलें कृत्य केल्लें तातूंत भितर इंदिरा गांधीच्या त्या वेळावयली सगळ्यांची आठवण सगळ्यांक खबर आसा. आनी फाल्यां 25 जून हो तो आणीबाणीचो दिवस जो आसा तो काळो दिवस आसा तो फाल्यां आमी विविध प्रोग्राम वेगवेगळ्या मतदारसंघात आमी घेवन तो मनयतात. 25 जून 1975 हो दीस तेन्नाचो तो कित्याक लागून घडलो तो सगळ्यांक खबर आसा. तातूंतले डिटेलान हांव वचना, संक्षिप्तपणे सांगतना इतलेंच याद करता. प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीन जी प्रॅक्टीस केल्ली मॅन्युप्युलेट करून ते इलेक्शन जिखपाचें जे 1971 जाल्लें त्या 1971 प्रकरण कोर्टान गेलें आनी अलाहाबाद कोर्टान त्या वेळाचेर कितें नॉन एंड वॉइड करून ते इलेक्शन भायर मारलें आणीबाणीचे दिसा फाल्यां. आनी जे लोक तातूंत भितर हुतात्मे जाले, जे लोक तातूंत भितर ते मार्टेर गेले तांणी आपले सगळें सर्वस्वपणाक लावन ह्या आणीबाणीक विरोध केलो आनी मागीर परत एकदां त्या लोकशायेची मुल्यांक जिवंत दवरपा खातीर प्रयत्न केलो. ते आमच्या हातूंत भितर ना. तांकांय मी तितलेच हातूंत भितर याद करता, तांकांय तशी श्रद्धांजली दिता. आनी फाल्यांचो दिवस हो विविध कार्यक्रमांनी आमी सादर करतले. तुमकांय आरपोराच्या आदल्या सरपंचान एका गाडयार दादागिरी आणि मारहाण करपाचे प्रकरण उक्ताडार आयला. सोमारा बागा ब्रिजाचेर एका खाणाच्या गाडयार हे प्रकरण घडले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पार्किंगेच्या विशया वयल्यान आरपोराचो आदलो सरपंच क्लिफ फर्नांडीस हाणें खावपाक बशिल्ल्या कांय तरणाट्यांक मारहाण केली. तशेंच गाड्या वयल्या रांदप्याक लेगीत बरोच मारलो. हे संदर्भात क्लिफ फर्नांडीसाचेर पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या. आमचे सांजे आमी पार्टेक गेल्ले बागान आमच्या एका रिसॉर्टान गेल्ले आमी. सो एक भूक लागली म्हणून आमी मातशे बागा ब्रिजाचेर थंय फूड कार्ट्स आसात आमी थंयसर येयल्ले. आमी मॅगी ऑर्डर केले आनी रस ऑमलेट बी अशें स्नॅक्स ऑर्डर केले. सो हांव ऑर्डरीक रावलोलो. ऑर्डरीक हांव म्हाज्या बायकार आसली आनी म्हाजी फ्रेंडां तेंची ऑर्डर मेवली म्हणून ती खाताली ऑलरेडी. सो आवट ऑफ नोवेर एकलो कोण येयलो, हांव वळखयना ताका, तो येयलो आनी ऑपोजीट सायडीन आमच्या आनी एक फूड कार्ट आहलो तेजीशीन तो गेलो आनी कोण तो 2 जाण नेपाळी आहले, एकलो कूक आनी तो वेटर आहलो. सो तो गेलो आनी वेटराचे तेणें टी शर्ट बी पिजले आनी ताका मारलो. ताका मारल्या उपरांत तो कुकाक हॅरस करूंक लागलो. सो आमचो एट्रॅक्शन थंय गेलो कित्याक तो मारतालो म्हणून. सो हांव म्हाज्या मोबायलार रावलो, हांव म्हाज्या ऑर्डरीक लागलो. तो आवट ऑफ नोवेर येयलो आनी म्हणूंक लागलो म्हाका गाडी काड म्हणूंक लागलो. आतां गाडी काडून हांव टर्न जायना फट म्हाजे 2 फावटी मूठ मारले तेणें. ते म्हाज्या गर्लफ्रेंडान पळयले. सो ते पळयना फटे ते म्हाजेशीन अप्रोच जाले. आनी मागीर मागीर ते येना फुडें मागीर तेणें तेजेर हात केलो. हांवें ताका कांयच करूंक ना, हांवें मारूंक पासून ना कित्याक म्हाका तेंच्यांनी आडोवन दवरलेलो म्हणून. ते प्रॉब्लम ना, मेन कितें चेडवांचेर हात घातलो म्हणून म्हाका मातसो तिडो गेलो अशें करता म्हणून तो. आनी आमकां सजमलो आमी भायले म्हणून, बट आमी भायले न्हू. भायले म्हणून ते डजन मीन तो येवन कोणाकूय मारतलो थंय जावंक पावना. तो पळय हो इन्सिडंट घडला आमच्या भुरग्यांक मारला पण पंच एक्स पंच केला फावून थंय अंजना पी आय स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय हेजेर खंय तरी अरेस्ट करूंक जाय ऑफेन्स रजिस्टर करून ताका हाडून. कित्याक फाल्यां कशें आमचे भुरगे भोंवता आनी आरपोरा अंजना लागीं आहा तो आमी आयकला की तो कोणाची बिजेला गाडीत आसता आनी ते पॉलिटिकली खंय तरी तेजो आसतलो इन्फ्लुएन्स बिकॉज ही वॉज एक्स पंच तेजी भयणूय आतां सद्या पयली आरपोरा नागवा पंचायतीक पंच आहा
सो खंय तरी PI हेजेर लक्ष घालपाचें. बाणावले जिल्हा पंचायत पोटवेंचणुकेत आपाचो जोसेफ पिमेंता जिखलो. 3049 मतांचे आघाडीन पिमेंतान जैत मेळयलें. ताका 5672 मतां पडली. जाल्यार फ्रँक फर्नांडिसाक 276, ग्रेफन्स फर्नांडिसाक 2623, रॉयला फर्नांडिसाक 1840 मतां पडली. 81 मतां पेड्ड्यार जाली. See, first of all, I would like to thank my MLA, Captain Ranji Vegas, my President Amit Palekar, and Congress President Amit Patkar, and all the alliance partners as India, सगळे आमचे भाव जे इंडिया एअरलायन्स आमचे सांगाताक रावल्या. So this lead is for India Airlines and is for Aam Aadmi Party candidate is me. So सगळ्यांक बरें दिसता कित्याक after MP election, this was the second election on the airlines ticket. So it is proud feeling that I won the election on airlines ticket. So it's good. घडून हाडपाक पयलीं सद्या इतले कोटीन आहले हे इलेक्शनाक. आज हांव सगळे लोकांक सांगूंक सोदितां की जेन्ना आज हे ZP इलेक्शन जातालें तेन्ना आमगे सुराले गांवांत एक पंचागेलें इलेक्शन चलतालें. ते पंचा इलेक्शनांत हांव आमदार जावन मातशे पुसान हांव मेते जालो ना. कित्याक द मेसेज इज व्हेरी क्लियर. ग्रासरूट इलेक्शनां आमी मेते जायनाय आनी ग्रासरूट इलेक्शन इज फॉर ग्रासरूट. पूण हे ZP इलेक्शन सिंबलार आहलें आनी सिंबलार आहल्यार पॉलिटिकल पार्टी आमी मुखार सरपाची गरज आहा. आनी ताका लागून आज आमी ग्रावंडार आहले. ही विक्ट्री बाणाले लोकांची. बाणाले लोकांनी आज दुसरे पाट दाखोवन दिल्ल्या. लोकसभेक कॅप्टन गिर्याताक आमी लीड आहल्या. आतां आमी आमगे जोसेफाक लीड आहल्या. आनी दीस विक्ट्री इज फॉर युनिटी. हो इंडिया एअरलायन्साची विक्ट्री. दीस इज नॉट दी आम आदमी पार्टी. वन ऑफ द मेजर जो आज झंडा जो आहलो आम आदमी पार्टीचो हो झंडा आज आमगे हेन्झलान घायलो. आज हे हेन्झला लागून आज आमी हिंगा हाय. हांव जिखलोलो हेन्झला लागून आनी हेन्झल आज बरो आहा. वी आर प्राउड ऑफ हेन्झल अँड वी आर प्राउड दॅट ही ब्रॉट दी आम आदमी पार्टी विक्टोरियस हियर इन बेनावलीम. आज ही युनिटी आमची दाखयली हा. ही युनिटी आज बाणालकारांनी गोंयभर धाडली हा. बाणावले जिल्हा पंचायत बायपोलाचो रिजल्ट आवट जाल्लो आसा. फायनल रिजल्ट आवट जाल्लो आसा आनी तातूंत भितर आपाचो इंडिया एअरलायन्साचो कॅन्डिडेट जोसेफ पिमेंता हो 3049 मतांनी जिखिल्लो आसा. ताका 5672 मतां पडिल्लीं आसा. ताजे ओपोनंट जो सेकंड प्लेसीचेर आसा तो ग्रेफन्स फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 2623 मतां. रॉयला फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 1840 मतां आणि फ्रँक फर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 276 मतां. त्याचबरोबर 81 मतां ही इनवॅलिड म्हणून डिक्लेअर केल्लीं आसात. वेंझीची म्हणण्या प्रमाणे कॅप्टन वेंझीन सांगला की ही विक्ट्री आसा ती बाणावलेची आपल्या कामाची विक्ट्री, आपली कामाची पावती. जे 2 वर्सांक आपण जी कामां केल्लीं आसा डेव्हलपमेंटाची जावं बाकी सोशल वर्काची ती पावती आपल्या लोकांनी दिल्ली आसा. त्याचबरोबर आम आदमीचो प्रेसिडेंट अमित पालेकरान एक विधान केल्लें आसा. तांणी म्हणलां बाणावलेच्यान डायनेस्टी पॉलिटिक्स हें काबार जाल्लें आसा. आलेमांव फॅमिलीचे जे पॉलिटिक्स चलतालें ते पॉलिटिक्स काबार जाल्लें आसा हें तांणी सांगिल्लें आसा. गोमंतक TV खातीर भीमा पाटिला बरोबर हांव गौरव प्रभू मोरकंदा. सोमारात ही एक अजापित करपासारकी घडणूक घडली. गाडयेच्या भाड्यावयल्यान टॅक्सी कार आनी प्रवाशां मदीं जाल्लो वाद सुरी हल्ल्या मेरेन पावलो. भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराक तोपलो. हल्लो करून प्रवाशी पळ काडटा इतल्यानूच थंयच्यान ड्युटेर वचपी कोलवाळच्या पुलीस निरीक्षकान हो प्रकार पळयलो आनी धांव मारून दुबावीत लेनी पिटर सिमॉयस हाका धरलो. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हराकूय हॉस्पिटलांत भरती केलो. हांव महिंद्रान वयता आसनोडाक वयता. हो पॅसेंजर एकटोच आसले. आमच्या एका टॅक्सीकारान तेका ते भाडें केल्ले पण तो नसताना तेणे दुसरे भाडें घेवन गेलो तो भागान. म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो म्हणून तेका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून तो म्हणटालो थंय वचूंक जाय आपल्या महिंद्रान. कितले पयशे 900 त्या टॅक्सीकारान सुद्दां तेका 900 रुपया सांगले. बरें बस हे हाड म्हणटालो गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो तेका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो घेवन गेलो. कोणाक मास्क बांदलेले. कितले जाण आसले? एकटोच आसलो. त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली. हांव करसवाडा जावन गेलो. तो करसवाडा म्हाका कितें म्हणटालो
शिरसे तू खंय पावला म्हटलें हांव म्हटलें आतां करसोड्या पावला आतां खंय पावतलो म्हटलें जाल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें शिरसे पावता ते पेट्रोल पंपार न्हू खंय म्हटलें पेट्रोल पंपार तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा थंय पंचायती कडेन उबो राव एकटो कोण येता एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव तूं कितें घेतलो वेटींग मागीर म्हाका काय घेयना तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी नाजाल्यार आमचें आसा तेच 10 मिनटां जाय बरें कितले राव म्हणलें सायटीक राव तितल्यान म्हाका लगीन जालें हांव लगीन भायर देंवलो लगीन भायर दवरून पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो बेकाराचो तेणें फाटसून कितें काडलें पळय तें म्हाज्या तकले बरोबर आसा हांगा मारिना बरोबर म्हाका घच जालें हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना बोर्डा पडला तें कितें पळयता जाल्यार रक्त येवंक लागलो दुसरो तेणें मारलो तो म्हाज्या हांगा मारलो आनी म्हाका हें करूंक लागलो कोंडून लागलो पळयता जाल्यार हेज्या कडेन सुरू आसा पण हांव आतां भायर कसो सरतलो हें करतलो दार उगडलें रायट सायडची म्हाजी आनी तितून भायर सरलो तरी सुद्दां तो म्हाका आडयता भितर कसोच हें करता भायर तरी सुद्दां हांव वचून भायर सरता भाडें करताले आमी थंयसर भाडें करताना एक टॅनिश पिटर हांगा पळय थंयसर म्हाज्या कडेन येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागलो की आपणाक लागून महिन्याक लागून हांवें सोडूंक जाय हांवें बरें आनी ताका 800 रुपया सांगलें ना म्हणटलो 800 रुपया आनी दोग जाणां आनी आमची लगेज घातली बॅगा हांवें बरें लगेज 100 रुपया एक्स्ट्रा म्हणटलें या म्हाका जालें तेज्या नंतर राव आनी परत भायर सरले या मरे आपण चायची कॅन्टीन घेया हांवें कॅन्टीन घेता भाजी बी गावतली भाजी बी गावची ना च्या गावतली च्या गावतली म्हणल्यार तो हांवें बस स्टँडार भितर वच भाजी बी सगळें गावतली बरें म्हणून येता म्हणून तुला हांव म्हणटा बरें म्हटलें येता आनी हांव चवथो आसलो किंवां हांव चवथो म्हणजे त्यो गाडयो सुटल्यो म्हाजो पेव येयलो म्हाजो पेव येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं खंय वयता हांवें आमची किंवां गाडी तुका ते पॅसेंजर येवंक ना न्हू दोग जाण कोण ते हांवें म्हटलें म्हाजो किंवां गाडी आमची किंवां आमकां किंवां वयचो पडटा हांव तसो रावूंक शकना तुका आमच्या फाटल्यान त्या गाडयो आसा म्हाज्या फाटल्यान एक पॅसेंजर आनी टॅक्सीवाला भितर जाला तो टॅक्सीवाला म्हणटा आपल्याक काय ना फॉर्च्युनेटली थंय आमचो PI पावलो आनी ताका रोखडोच ताब्यात घेतलो आमी सोमारा उत्तर गोंयच्यान 6 खेपेक जिखून आयिल्ल्या श्रीपाद भाऊन खासदारकीचो सोपूत घेतलो म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार श्रीपाद भाऊन हो सोपूत कोंकणी किंवा मराठींतल्यान न्हय तर संस्कृत भाशेंतल्यान घेतलो आयकात दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो म्हत्वाचें म्हळ्यार तांणी हो सोपूत मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो पळयात फर्नांडीस लोकसभेचो वांगडी म्हूण वेंचून आयिल्ल्यान देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशें भारतीय संविधाना विशीं हांव खरी श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो भारताची सार्वभौमताय आनी एकत्मताय उन्नत राखतलो आनी आतां जें कर्तव्य हांव घेतलो तें निश्ठेन निभयतलो जय हिंद जय गोवा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सोमारा केंद्रीय पर्यावरण रान आणि हवामान बदल खात्याचे मंत्री भूपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेतली हे भेटीत मुख्यमंत्र्यान गोयच्या महत्वाच्या विशयांचेर चर्चा केली हातूंत प्रामुख्यान ESA अधिसुचोवणी रेंव काडप खण मालाची येरादारी आणि गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर चर्चा जाली ह्या वेळार गोयचे पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेराय हाजीर आशिल्ले गोंयभर जाल्ल्या 10 पोट वेंचणुकांचो निकाल जाहीर जाला सुकुरांतल्यान सुभाष हलणकर असोळणेच्यान वंदना बुडगलकार राशोलांतल्यान निफा डायस शेल्डेच्यान स्वरांजली नायक पुडणेच्यान श्रीकांत चिकणेकारान जैत मेळयलें जाल्यार वळवयच्यान सर्वेश नायक बोरयेच्यान दत्तेश नायक कुणेच्यान प्रियांका गावडे जिखून आयली
दिवचलच्या 4 लेन बायपास रस्त्याचेर गोरवाचो पयलो बळी गेलो. वाहनाच्या धडकेत बायपास रस्त्याचेर एके म्हशीक जीव वगडावचो पडलो. म्हशीक धडक मारले उपरांत अज्ञात वाहन चालकान वाहना सयत फुजो काडल्यो. हो जो नवीन बायपास आसा त्या बायपासाचेर बस मिल्ली आसा आनी कालूच आमचो एक सुनील थॉमस म्हणून सर जो म्हाज्या वार्डान रावता तेणी म्हाका रातीच फोन केला की ह्या बायपासाचेर गोरवां बसता आनी मदली लायट नासता त्या दिसा फुडली लायट नासली म्हणजे वायशे वाटेनची आनी कालूच तेणी म्हाका सकाळी रात्री फोन केल्लो की हांगा मदली लायट नासली आनी गोरवां बायपासाचेर येता आनी एक्सिडंट जावंक शकता अशें म्हणून सांगलेलें. आनी आयज सकाळी जर पळयता जाल्यार ही म्हस हांगा हें मेल्ली आसा. म्हणून हांव आतां कितें करता बायपासाचेर अशें एक्सिडंट हे जाता म्हणजे हो मृत्यूचेर सापळो जावंक जायना म्हणून हांव शेतकऱ्यांक जे कोण गोरवांवाले आसा तांकां विनंती करता की रातची गोरवां सोडूं नाका. तुमकां जर गोरवां जर नाका कोणाक जर जाल्यार आमकां सांगा, आमी गोशाळेन 340 गोरवां पावयल्लीं आसा. तुमच्या गोरवांक गोशाळेन धाडुया. आमी आतां मोहीम मातशी बंद केल्या कित्याक लोक आपली गोरवां गोशाळेन व्हेल्या काय तेंचे कडेन झगडावंक वयता की आमकां गोरवां परत जाय म्हणून. पूण तुमी जर अशी गोरवां मारून उडयत जाल्यार कितें फायदो. ही आतां येदी मोठी म्हस म्हाका दिसता हेजे 50 ते 60 हजार किंमत आसतली. म्हणजे शेतकरी आतां हे म्हस गेल्या उपरांत ताका बेनिफीट मेळचे ना म्हणजे पयशे सरकारा कडल्यान मेळचे ना आनी ताका इन्शुरन्सूय मेळचो ना म्हणजे तो जाम पडटलो. म्हणून हांव परत विनंती करता की तुमी मातशे तुमच्या गोरवांक सांबाळा. आनी हे जे कोण बायपासांच्यान लोक येता तो बायपास केला तो तुमकां फक्त सिटी कट करून चौकास वचपाक म्हणजे हांगा हो बायपास स्पिडीचो बायपास न्हू. म्हणून हांव परत लोकांक विनंती करता, ट्रकवाल्यांक विनंती करता की चौकास चला, मातशें सांबाळून चला. केन्ना लायट आमी हांगा घातलेली आसा तांकां हांव ते इंजिनियराकूय सांगतलो की लायटी बद्दल कितें ते चॅक करा आनी लायट कंटिन्यू आसली म्हणून. पूण तुमचें कर्तव्य आसा की चौकास वचप म्हणून. 15 दिसां पयलीं लोकार्पण केल्ल्या दिवचलच्या 4 लेन बायपास रस्त्याचेर एके म्हशीचो जीव गेल्लो आसा. अज्ञात वाहनाच्या धडकेक ह्या म्हशीक मरण आयिल्ल्याचें कळटा आनी हो अपघात काल राती घडलो आसूं येता असो एक अदमास आसा. फाटल्या 6 जुनाक वाळशी ते वाठादेव ह्या 4 लेन बायपास रस्त्याचेर लोकार्पण केलें. ताचे उपरांत ह्या बायपास रस्त्याचेर मोकाट गोरवांचो संचार वाडिल्लो आसा. वाठादेव आनी वाळशी जंक्शनाचेर तर गोरवां चक्कल मारून बशिल्लीं नदरेक पडटात. मदीं ह्या रस्त्याचेर गोरवांचो संचार चालूच आसता. ह्या गोरवांक लागून भिरांकूळ अपघात जावं येता अशी शक्यता न्हयकारूं येना. हो अपघात केन्ना आनी कसो घडलो तें कळना. मात ह्या अपघाता उपरांत ह्या बगल मार्गाचेर गोरवांचे जीव धोक्यात आसा हें स्पश्ट जाता. फाटल्या सप्तकांत ह्याच बायपास रस्त्याचेर वाळशी जंक्शनाचेर जीप आनी मोटरसायकलीचो अपघात जावन 2 तरणाटे जखमी जाल्ले. ताचे उपरांत आनीक एक ल्हानसो अपघात जाल्लो आनी आतां ह्या अपघातान ह्या बायपास रस्त्याचेर एका गोरवाचो बळी गेला आनी ह्या बायपास रस्त्या वयलो पयलो बळी थारिल्लो आसा. आतां मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या बायपास रस्त्याचेर मदीं लायटी पेटनात अशें कांय जाणांनी सांगलां. आतां पळोवचें पडटलें ह्यो लायटी केन्ना दुरुस्त करतात ते. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो
आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. We teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता. Down syndrome child who was part of our team. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. Sir. So when I talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, their focus level, their communication and discipline. And with all the skills together, we build up values. So everyone, it's Sanja on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. नमस्कार. 2 दिसां पयलीं सांजावचें एक पद आमी रिकॉर्ड करता आसतना पावस पडलो ना, पूण सांजावा म्हाका एक चली मेळ्ळें जे वेगळे वेगळे तरेचे डान्स परफॉर्मन्स शिकयता, स्वता डान्स करता आनी एक्टीव ह्या क्षेत्रांत. म्हाका दिसलें अरे वा, डान्स करप हें फक्त संगीत आनी फक्त तितल्याच पुरतें नासताय. तातूंत भितर एक आनंद आसा, तातूंत भितर एक व्यायाम आसा, तातूंत भितर एक सूख आसा. आनी म्हाका दिसलें की ह्याच संदर्भान डान्स आनीक आनंद खोस एक बरो इंटरव्यू जावंक शकता. आनी ताजे खातीर हांवें एक अशी व्यक्ती वेंचून काडली जी ह्या क्षेत्रांत भितर बरें काम करता. हांव तुमची वळख करून दितां. सिसील रॉड्रिग्स. सिसीलाची वळख कितें करून दिवप? सिसील हाजे पयलीं राजकारणांत आशिल्लें, म्हणजे आसा अजुनूय. तें इलेक्शन तें लडलां. ते सामाजीक कार्यकर्ते, ते शेतकी कार्यकर्ते. हांवें त्या खुबदां शेताच्या भायर शेतां पुरयनाकात म्हणून आंदोलन करता आसतना सामकें वतान उबें रावन आंदोलन करता आसतना पळयलां. रस्ते रंगयतना म्हणजे स्पीड ब्रेकराचेर स्पीड ब्रेक घालतात पूण ते रंगोवपा जाय तें खबर नासता आनी ती चळवळ सुरू केल्ली. अशें एक चली जाची तुमकां वळख करून दिता आसतना एक वेगळी वळख आज करून दिता हांव. ती डान्स अकादेमी चलयता आनी डान्सान ती खूब नवे प्रयोग करता. सिसील, तुका आमच्या स्टुडियोन हांव येवकार दिता. थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू. सिसील, तुजे आमी वेगळी वेगळी रुपां पळयल्यात आनी तूं एककडेन उलयतना म्हळां की आपूण परफॉर्मिंग आर्ट्सान आशिल्लें, आपूण डान्स करतालें, सो तातूंतल्यान आपूण घडलें. सो ही घडपाची जी पळय प्रक्रिया हो तुजो पळय जो प्रवास आसा तो आमच्या लोकांक तुवें सांगचो. Actually, sir, I started dancing when I was 5 years old, sir. And स्कुलांनी जावन स्टार्ट केलेलें. And when I reached the 9th standard. 5 years old means your mother taught you, your father was interested. My mom and dad love dancing. So as we have our Catholic weddings, so I started dancing ballroom with my father at a very young age. So music and dance was in your house? Yes, sir. Right from the young age. So when I reached the 9th standard and reached 14 years, sir, I was instrumental in forming the first girls dance troupe in Goa, sir. And we started doing stage shows all over Goa. We got so known, sir, that we got an opportunity to represent Goa and on an international platform for Lusophonia, sir, twice. And with that, where everyone watching us, and we got known from there, sir, got an opportunity to also do a Konkani movie. I acted in a Konkani movie, sir, did action also. Wow. And also did 2 Konkani theatre. Wow. And there I got an opportunity to sing because the producer said, Cecil, you always dance. Everyone knows you as a dancer. I want you to sing. And that's where I overcame my fear of singing on stage, so that 2 Konkani songs. Good. And I did that. So with that impact, I did the 2 social songs of mine, which which I've just introduced me with, and those went viral. So with that, all that is there, sir, my main awards, which I would say is when I went on the dance reality show, Dance India, Dance Supermom, in 2013, sir, my son was 2.5 years. I went to Mumbai just
just to show that do I have it in me, sir? Do I still have the performing art and represent Goa and show the Goans and the Indians who are watching on ZTV show that we Goans have performing You art in became us. very famous because of that. Yes, sir. Yeah. I became the first runners-up, sir. From there, my whole opportunity to live in performing arts opened up. From there, I got another show on ZTV called Dance Ka Darshan, where it was children versus mums. And then on Zee Rishte Award show, sir, I got an award for their big celebration, award celebration, favorite Guru Shishya. Oh. So with the confidence that I have, sir, with the skill sets that I have, like the confidence, the focus, the discipline, the communication is what was instrumental in making me who I am and achieve and, you know, shape me that I am today, sir. Very, very nice. Fascinating. Thank you, sir. Then you started teaching, you know, and तुवें तुजी एक अकॅडमी काडली. सो ते हे सगळो प्रोसेस परत कसो जालो? तुका दिसलें हें सगळें तुजे कडेन जी पळय कला आसा, हें आर्ट आसा, हें नवे जनरेशना कडेन पावची? ऑफकोर्स सर, कित्याक आमी पळयता न्हू, जेन्ना I went on stage, the skill set that I have transformed and made me achieve what I am today, sir. I was passionate to reach it out to more children and to more students in Goa because I want them also to succeed in life. And so with that, I started my first dance school in Don Bosco, sir. Father Evan, who's still the principal now, said, Cecil, you encourage your boys to dance. Very nice. From there, Green Rosary School, Donna Paula, which is also Our Lady of Rosary School, that principal said, let's do it for the girls. And the third school was Our Lady of Help in Raibandar, which is a co-ed school. And all for little like poor margin of children, we started with them, sir. So seeing these things, you know, all the children dancing together, I realized I was catering to 2,000 children, sir, in just those 3 institutions that I was teaching. Nice. And realized that after training these children, especially the boys, sir, you know how boys is difficult to dance. So the boys This became... was their extracurricular activity? It is or in part the of a class? subject, sir. Oh, Dance. We nice, introduced nice. dance as a subject. Good, Last 10 years, good, sir, I've been good. teaching there. Good. So after seeing the boys practice this, sir, we realized that regular practices help them to be bold, build their confidence level, and this impact I wanted to show to reach out to more children. How can I do that, sir? And because when you get appreciation and when the principal appreciates that the work that you're doing, the teachers appreciate, means I am doing something good. So how can I reach masses? It's when I reached out to Encore, the folks of Encore, and I said, you know, let's co-found Encore Academy of Performing Arts in Goa. So what is this Encore? So because, you know why, sir? Because we are driven with a mission to impact a lot of lives of the children, sir. And our goal is also to, right now, to reach 100,000 students. That is 1 lakh students, sir, in Goa. And I'm proud to say today we are reaching 20,000 students. So coming back to what is Encore all about, sir, we are, actually it's a platform to rejuvenate performing artists and art in India. It was founded in 2018, sir. And after finding out how you can make an ecosystem in performing arts was very important. And the same way doing divisions in it. That is Encore Theatre, Encore Circle, Encore Production, everything, performing Encore arts. Talent Company, sir, etc., etc. Okay. So in 2022, we brought it to Goa and launched the Encore Academy of Performing Arts here. So you are doing all these activities through Encore? Through Encore itself, sir. Okay. So what are the actual things you do? So the main thing that we do in school, sir, we teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. So when you say magic, sir, children love magic. And when children love a subject, they learn better. So we said in Goa, why don't we start dance? Because dance is my forte. Let's start dance in Goa and let's bring in the children together, which is very important, sir. And having those, having the children come together and seeing them do well. That's how we started, bringing in workshops. We started bringing in programs in school. We started teaching in schools as a subject. Plus, we started having evening classes. Plus, we started having summer camp. 6 different cities all over Goa, sir. And Very also, nice. we as an Encore team, we end up performing on stage. So we also Very make nice. sure that we are together. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. Great. And Really at great. present date, sir, we are doing 80 30. means all over Goa? All over Goa, 80 schools. So right from remote villages, we went where very children just nice. looked at us, hey, English songs, dance, kite म्हणून. हय. अशें So आसा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत हय. रिमोट एरियन what was the response?
So they were stunned. They are very much, I have seen people. They are all into performing Yeah, arts. exactly. They are culturally driven. Exactly. And Goa, when we we have this went there- music and dance in Yes, our sir. blood, And to see and that's what we need to give this exposure, sir, for the Exactly. children. So We तू need म्हाका that. सांग म्हजो नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी तूं आतां तांकां शिकयता तूं तातूंत भितर एक बदल कितें पळयता भुरग्यां भितर? So when you say Badal, sir, we as Encore, we are transforming life, sir. And Exactly. how we are encoring life, Exactly. we are instilling two things. One is skill and Yes. one is values. So when I Exactly. talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, Yes. their focus level, their communication and discipline. Yes. And with all the skills together, we build up values. Now, how these values are Yeah. in inclusivity, openness, creativity, positivity, and authenticity. Nice. And Very sir, nice. bringing all this together, sir, we can help succeed the child in their future. I'll give you an example. जायते example has but एक example दिता. एक धाकटे से चेडू from senior KG in Margam school. Yeah. So when we started dance education program, she was very shy. She was not dancing. She was running in the classroom and sitting down. So my two instructors, Alosha and Sherwin, noticed this. So Alosha went and inquired with the teacher why she's not dancing. Na teka like na dance करपाक. Teka music येयल्यार न्हू ते कानान हात धरता आनी बोबाड मारता म्हाका नाका बंद कर म्हणून. And never interactive with her peers in the class. So Alosha in the course of time went on meeting her every class that she had, built up friendship and slowly sir, got her onto the dance where all the children dance. Slowly she started moving. So by the time it was mid-level of us teaching of the academic year, she performed on stage with her group of members. Sir. After that, she did a solo dance. So this is what we're saying, sir, that dancing can open up and have म्हाका एक सांग, children like succeed. भुरग्यांक डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकयतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता तांचो एकूण कॅरेक्टर तांचो वे ऑफ लायफ course, sir. तांचे स्टडीज Of course, sir, because everything is connected. Because when you have confidence, sir, like I told you, if you build your confidence of your child, she can succeed or he can succeed in any field. Yes. Like for me, dance, sports was very important. So today where I am, you all have seen me. Everyone says, "Are Cecil, tu bore uloita." I used to be once upon a time a very shy girl. But performing arts and getting up on stage, and if you have good teachers who can accompany you and train you like I tend to absorb all positivity, sir, from people, and I put that in myself. Okay. And that's why today we go out and we teach a lot of children, sir. तूं ह्या भुरग्यांचो फ्युचर कसो पळयता? तूं तुजे डान्स अकादेमी आसा ती काम करता, तुमी स्कुलांनी वतात, गव्हर्मेंट मस्ट बी हॅविंग सम कायंड ऑफ पॉलिसी टू प्रमोट परफॉर्मिंग आर्ट्स आनी तांचे टिचर आसात, आर्ट टिचर आसात, तांचे ड्रामा टिचर्स आसात. सो गोंयाक भितर फ्युचर ह्या सगळ्या करिक्युलमाचो कसो तूं पळयता? Sir, I believe, sir, if आमचो गव्हर्मेंट जो आहा न्हू, like we are performing artists, आमकां एक opportunity मेळ्ळो जाल्यार, because I told you, we have already reached into thousands of children where we are already training them up. Yes. And this is what we want to inculcate, where you make dance as a subject. Today we are going into villages, we are going into city schools, and we are transforming lives, sir. And it's making a big impact. The vision that I had, like saying that, first we were just like around 1,000 or 2,000 students. Now today we are teaching 20,000 students, sir. Nice, And they are nice. excelling everywhere. की हें तूं एकलें करपाक शकना. नाही. सो तुजे कडेन ही तुजी कंपनी अकादमी तातूंत भितर कितलो स्टाफ आसा, तुमी लोकां पर्यंत कशे पावतात, कॉलेजींनी स्कुलांनी कशे तुमी धाडटात? Sir, actually, I have a fabulous team, sir, of instructors. You also have met them. Yeah. So definitely you'll vouch for us. So these are the team members, sir, who have come from different from different ways, sir. And we as a company, sir, we just have, like, I would like to talk about first my general manager, that is Anup Arolkar. Then the supervisors, managers, the junior staff instructors who are there, plus the finance department, accounts department, you have design a department, full-fledged sales, marketing, okay. as well as social media. So we have a team, sir. We are almost 20 of us in the team. And out of this 20, we have 12 passionate instructors and dance teachers who love children, sir. Okay. One thing that we do, sir, we have training for our instructors. We make sure that there's fair and timely compensation given and full support, sir, to our instructors. Like, I'll give you an example of one of our teammates, sir. He was working in a toy factory
in Valpoi. His name is Aditya. Okay. And when he came to know that we are hiring, he just decided to apply. He said, so let's try. तरी start करता performing arts. सारखे. So today he is one of the most loved instructors. He choreographs so well with the children. Children love him and he's so passionate in teaching and he's taking more responsibilities. And today he's a supervisor, sir. 6 months back he bought a car. Wow, good, good. So you can see our work, sir, is like, you know, there's I want to always ask you joy a and nice happiness question. in whatever we do, See, sir. I have a friend in Bombay. His name is Dr. Natkarni. You know, he's a psychologist. He goes to various companies and give them lectures. He train them. So why not your company also is giving training to companies in Goa? Most of the industrial sector. We are doing that, sir. Oh, So you know. as a skill set, Yeah. we when there are a lot of groups that come down, Yeah. so we do performing arts. We teach them dance etiquette. Very important, sir. Today, if you Exactly. see children, they don't know dance etiquette. So we teach dance etiquette. We teach coordination. We teach movement. We teach fitness. So everything connected with dance helps because, sir, dance and movement is very important in today's life, sir. एक्झॅक्टली सो म्हजो निमाणो क्वेश्चन तोच सगळ्यांक हांवें तुका स्कुलाचे बद्दल विचारलें स्कूल चिल्ड्रन यूथ कंपनीज यू नो वेरियस डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनीज तूं जाणटेल्यांक शिकयता म्हजे सारक्या कारण आतां म्हाका हांव ह्या एजीर पावतकीर म्हाका दिसलें की अरे डान्स शिकपा जाय आशिल्लो Sir, you're not Zanto. You have a very young heart, sir, because I have seen you dance and move with me, so I know, sir, you're very young. And sir, we as a company, sir, we don't teach. We teach actually a different range of individuals, right from Dakti Burgi Jeha, toddlers, children, youth, adults, senior citizens, even special children, sir. We make sure that dance is a medium where everyone enjoys, and movement is very important for the body. Exactly. Like I'll give you a few examples if you have time. I'll please, give you a few. Like when we had our show, we were honored, sir, to teach 20 senior citizens, sir, to perform on Senior stage. citizens of what age? My older student was 84-year-old, sir. Oh. 84. Mr. Nabar, if you're watching, Mr. Nabar, Oh. definitely. He must be very fit to dance. When he came, he's like, okay, dance class. He just came for the first day. Okay. He was amazed and transformed after that. Okay. And their show was so good that when I asked him, sir, please give feedback so that you can motivate the youngsters and all, he said, my life is changed and I'm so happy. Wow, This great. young girl that is talking about me, this young girl with her voice and her movements and her command, my body which was not moving also started moving. Good, And he said, I'm good. fallen in love with her. Good. बायला फाटल्यान Oh. आणि म्हाका fallen in love म्हणून सांगला. Wow. So Mr. Nabar, I still love you. I love you. And this is also, good. This is really and good. also, sir, with this platform, no, we end up, giving opportunities for children who don't have an opportunity to dance on a big stage. Yes. Like we had our latest show on 13th of May at Kalas. Yes. So we gave opportunities to a small group from Valpoi. Come to Panjim City. Beautiful. Dance on stage. Good. Then we had like our, an NGO group that came in and performed from Chimbel. That is one part of it. And then there was an acrobatic group from Vasco came and performed. Oh. But one thing I would like to stress about is a Down syndrome child who was part of our team. Okay. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. And what we're saying is everyone should dance together. No special classes for them. Yes. Because then they understand and relate. So what happened? So when they were dancing, Hannah, though she practiced her choreography, she was like kind of forgetting some steps. So this other boy, Archit, came in front of her, sir, and helped her on stage during the dance performance so that she has a focus whilst dancing. And so the presence of mind that boy has, this is Exactly. what we teach in our So dance. tell me, anybody can Teamwork. dance? Anyone can dance. So anyone, It doesn't require a very elastic body. No, sir. If you have a thought process saying that you want to move your body and you want to feel young, you want to stay young, you want to stay fit, You want to be stay young. happy. Nice, very because nice, today, yes. sir, if you go to see, there's so much of stress in the world. We are Exactly. all stressed. We Exactly. step outside our road, Exactly. there is stress. Exactly. Panji to dance, sir. Problem Exactly, can happen. exactly. You step outside, there is stress. So how do we de-stress, sir? By Yes. staying happy, by having good people around us, by having movement. Yes. And that is important, sir. And I think so today that we are doing something special on way happiness through dance. So आमच्या ऑडियन्साक कितें करया? करून तूं म्हाका म्हजे कडल्यान करून घेवंक शकता पळय हांव course.
हांव पयर कसो तरी नाचलां हांव जाणा पूण जातलें Of course, sir. Why not? Why just we will Okay, try. they say no. I'm sure with Sir Raju dancing, you will all get inspired and you all also will start dancing at home. We'll show you a few steps. So since Sanjao is coming close, Yes. as you said, Yes. Sanjao is coming close. Can we teach the audience few steps and teach you also, Of sir? course. And I'm Matsya ready. Magir? I'm ready. Okay, sir. Okay, get ready. So everyone, it's Sanjao on the 24th of June. So with sir and along with all of you all, please leave your chairs and move and dance with us. Sir, are you ready? Yes. We'll teach the audience 4-5 steps and then Yes. we'll dance on music. Yes. So everyone, hands on your hips. So what I want you to do is move your left leg first. Yes. And audience who are watching us, Yeah. move your right leg. Okay. Yeah. So 5, 6, 7, go. Side together, side together, side together, side together. So we'll do a little bit faster. Yes. Okay. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So very good. You have a lovely smile also. Oh, great. Now let's go to the second step. From the second step, so I want you to take your left leg and kick out. All right. Audience who are watching, take your right leg and kick out. So sorry, we'll take out our right leg and you will take out your left leg. All right. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repeat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop. So enjoying so far so good. Yes, of course. Sir is very fit. All right, the next step. So I want you to take your right leg in front. So audience, please take your left leg, clap, clap, and get your hands back on your hip. All right, so we'll do this twice. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4. Now, sir, we'll shift on the other side. Let's take our left leg. Audience, please take your right leg. Okay. From here, we'll go 1 and 2, 3 and 4. So easy? Yeah. Okay. From here, we'll do a clap step from down. Okay. So we'll clap down, taking this. our right leg, clap down and clap up, clap down, clap up. And now from here, sir, take your elbow. Since we are taking our right side, audience, if you are watching, take your left side. All right? Go. 1, 2, 3, 4. So easy? Okay. Okay. Now from here, we'll do the next step. So the next step which we'll do, the one where we're taking in front, the last step. Okay. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. And if you have somebody at home, face your partner. So face, Okay. turn, sir. Clap, clap. Together, hands back. Now how we'll do it with movement. Okay, Yeah. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and pause, sir. Pause. All right. Okay, now the audience, do you want to see us dance, sir and me together? All right. So let's show them. Yes. But sir, something is missing. Costume. Costume kariya? Yes. Okay. Abracadabra. Are sir? Okay. Best this time. Janot. All right. So audience, sir, are you ready? Ready. All right. 5, 6, 7, go. Viva, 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 viva San Juan. Viva, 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 Owen Gazolia, Slow Viva, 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 Umekina Toya Tuania. Viva, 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 viva Muron, viva San Juan. इंडियेच्या मापार गोंडाकेती सोबीत सुंदर गोवा आमचो गांव गोंयान सगळीं सांगा तांची येता हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव Sangatante sta porboga zoita Goinciai dorma ciuzau Gauce zau ies ma voria ieta Baice udog na on potta San Juan आयचो दीस खोशेल मनोवया फुडें कितें जाता तें जाता
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. दोन दीस जाले गोंयभर जोरदार पावस पडत आसा. गोंयभर परिस्थिती वायट आसा, सगळे उदक भरला. तशेंच पणजे हांगासर खंय खंय उदक भरला, खंय खंय उदक भरपाचे चान्सीस आसा, तो नियाळ आमी आज घेतलो. 2 दीस पणजेनूय भरपूर पावस पडलो. सगळ्यात फाटली 24 वरां धरली जाल्यार सगळ्यात हायस्ट पावस जो आसा तो पणजे शहरान पडलेलो आसा. जवळपास 90.6 mm पावस रेकॉर्ड जाल्लो आसा. आतां आमी ज्या जाग्यार आसा ती जागा म्हटल्यार टोंका ब्रिज जो आसा, टोंका सर्कल कडेन वयतना जो ब्रिज लागता त्या जाग्यार आसा. हांगासून काकुलो मॉला पर्यंतचो जो रोड आसा तो करपाचो स्मार्ट सिटीचे डेडलायन आहा ती सोंपलेली आसा, पूण काम अजून चालू आसा. हांगा येवच्या पयलीं आमी मातशे पणजे शहरान भोंवतणी घेतली, ज्या जाग्यार स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट जाल्लेलें आसलें. पूण आमकां अशें दिसून येयलें की कांय ठिकाणी काम जरी कंप्लीट जालें तरी चेंबर्स जे त्यांनी ते केल्ले, चेंबर्सांचें काम केल्लें ते काम अर्दवट उरलेलें आसा. कांय जाग्यांचेर गुणे घालून फक्त पॅकिंग केल्लेली आसा. कांय जाग्यांचेर चेंबर कंप्लीट जाले, त्या चेंबरांसून उदक भायर येता आनी तें उदक रस्त्यार येता आनी लोकांक त्रास जाता. त्याच उदकांसून लोक गाडयो व्हरता, थंयसूनच चलत वयता, हें आमकां दिसची पडलें. कांय जाग्यांचेर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जी अंडरग्रावंड केबलिंगे खातीर खड्डे काडले, त्या खड्ड्यांनी उदक भरला, तें काम अजून कंप्लीट जावंक ना. हें आमकां दिसचें पडलें. मळा एरियेन, मागीर भाटल्यान, करंजाय अशें आमी भोंवत आतां आमी हांगा टोंका हांगासर पावलेले आसा, ज्या जाग्यार हो रस्तो कंप्लीट जावपाची डेडलायन जी आसली ती पयली 31 तारीख आसली, त्याच्या उपरांत वाडोवन ती 7 जून पर्यंत केली आनी 7 जूनूय जाल्लो आसा. ती डेडलायन सोंपलेली आसा. आयज सकाळी काकुलो मॉल हांगासर तांडमाड ह्या देवळा कडेन ती धडा आसली, ती धडाय कोसळ्ळेली, आमी दाखयली तुमकां. ती धडा कोसळ्ळेली, थंय उदक भरून कोसळ्ळें आनी आत्तां आमी उबे आसा. म्हळ्यार वाटसून पळयता तुमी कितले उदक हांगासर भरलेलें आसा. एका सायडीक उदक पंपींग करून भायर काडप चालू आसा. हे जे उदक आसा हे उदक पावसाचें आसा आनी जे एक्सक्लेवेशन केल्लेलें ते एक्सक्लेवेशन करतना जें उदक गावता पोना तें उदक आसा. दोगांचो मिक्सचर जावन जे उदक जो आसा इतलें उदक भरलेलें आसा. हो रोड जो आसा हो रोड शॉर्टेस्ट वे आसलो सांतिनेज येवपाक, तो बंद आसा. जवळपास म्हयनो जावन गेलो तो रोड बंद आसा आनी ह्या जाग्यार आजून काम चालू आसा. जर पावस येयलो जाल्यार हें काम आजून डिले जावं शकता. पूण अशा जाग्यांचेर ज्या जाग्यांचे खड्डे आसा, आजून चेंबर सारके पॅक करून ना, अशा जाग्यांचेर जर पावस पडलो आनी उदक भरलें जाल्यार कोणाचे जीव वचूं शकता. तांकां कळचें ना की थंय खड्डो आसा काय कितें आसा तें. परत आमी सांगताले, परत स्टोऱ्यो केल्यो, स्मार्ट सिटीचेर इतक्यो स्टोऱ्यो आमी केल्यो, परत सुचोवण्यो केल्ल्यो की पावसा पयलीं हें काम कंप्लीट जावंक जाय आसलें. पूण हें काम आजून पर्यंत काय कंप्लीट जायना आनी ज्या जाग्यार कामां कंप्लीट जाल्या त्या जाग्यार कांय भाग जे आसा ते अर्दवट दवरलेले आसल्या कारणान थंय अपघात जावपाची चान्सीस आसा. आजुनूय थंय ब्लॉकेज, रस्ते जे आमी पळयला ते ब्लॉकेजीस आसा. चेंबर्स कंप्लीट ना जाल्ल्या कारणान
बॅरिकेड्स घातलेले आमकां पळोवंक येयले. अशी कारणां आसतना पावसान पणजेकारांनी कशें दीस काडप हो प्रश्न फुड्यान येता. पणजेकार पयलींच त्रस्त जाल्लो आसा आनी ह्या पावसान त्याची आनीक हालत जावपाची आसा अशें म्हटल्यार काय चुकीचें ठरचें ना. म्हाज्या वांगडा कॅमेरा पर्सन हर्ष नरेकर सोबत हांव विनायक सामंत, गोमंतकात. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात ताच्यो हेडलायन्स. बोरयेच्या नवीन पुलाच्या जमीन मापाक लोटलीकारांचो हस्तक्षेप. जमीन माप करपाक आयिल्ल्या भौशीक बांदकाम खात्याक घालो घेराव. मोल्या सुकतळी वाठारांत स्वय अपघातांत एकल्याक मरण. दुचाकीन म्हालाच्या ट्रकाक नेटान धपको दिल्ल्यान चालकाक जाग्यारूच मरण. आसगांव घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणात पुलिसांचो हात. कार्लोस फेरेराचो दावो. संबंधित पुलीस अधिकाऱ्यांची चौकशी करपाची केली मागणी. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था सरकारान भायल्या लोकांच्या स्वाधीन केल्ल्याचो विजयाचो आरोप. आसगांवां घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणाचो विजयान केलो निशेध. आणीबाणीच्या काळ्या दिसाची याद करून फुडल्या पिळगेक जागृताय करपा खातीर भाजपाचो उलो. आरपोराच्या आदल्या सरपंचाची एका गाडयार दादागिरी. गाडयार खावपाक आयिल्ल्या तरणाट्यांक आनी रांदप्याक केली मारहाण. बोरयेच्या नवीन पुला खातीर शी मागणी करपाक लोटलेच्या थळाव्यांनी विरोध केलो. आमकां कळनासतना भौशीक बांदकाम खातें नवीन पुला खातीर शी मागपाक आयिल्ल्याचे थळाव्यांनी सांगलें. आमची खाजन शेत जमीन ही आमची खाजगी मालमत्ता. पिळग्यान पिळगी चलत आयिल्ल्या ह्या पुर्विल्ल्या वेवसायांतल्यान आमचें पोट चलता. आमची ही खाजगी मालमत्ता नवीन पुला खातीर दिवचे नात अशें म्हणीत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक लोटलेच्या थळाव्यांनी घेराव घालो. आमी नापतून वयता धांवायन ते देरफ्यान ते येयलाय सांगनासतना प्लीज प्लीज घेवन येयलाय आनी पुलीस बीन घेवन येयलाय आनी आमगे लोकांक कांय खबर ना. सगलो लोक कामाक गेलो आहा आनी आमी रांदपाची सोडून भुरगीं बाळांक जेवण घालपा सोडून थंय धांवन हिंग येयलय. लोकांक बाबडे खबरूच ना जाल्यार ती येयलाय म्हणून ते येताय म्हण खबर ना. आमकां कांय नोटीस ना, कांय ना, पंचायती नोटीस ना, नाल्यार आमकांय नोटीस ना. कशें करून जातलें तूं आमगे पोट तें आमच्यान हेजे शिवारांनी दुसरी शेत नाय. आमकां दोंगरार शेत नाय, कांय ना. हेंच आमगे हाजोन दोनूय काम चलता तितून. शेतूय जो जाता आनी मोल्या सुकतळी वाठारांत सोमारा राती जाल्ल्या स्वय अपघातांत कुळेच्या तन्वेश उल्हास श्रीवणकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. तन्वेश श्रीवणकर आपली दुचाकी घेवन वागातोर कामाक वतालो. मात सुकतळी हांगा रस्त्यार बंद पडिल्ल्या म्हालाच्या ट्रकाक ताणें फाटल्यान नेटान धपको दिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें. ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव हॉस्पिटलांत धाडल्या. कुळे पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. जे म्हाज्या फाटल्यान पळयता राती हांगा 12 सुमार हेच गाडयेक मारून एकटो आमचो कुळेचो भुरगो तन्वेश उल्हास रेवणकर हो हांगा जागीच मरण पावल्ले आसा. तो जो भुरगो आसा तो आपलो वागातोर कामा आसता जो भुरगो तो कामा खातीर वयतालो रातचो उशिरा. तेन्ना मुखाल्यान गाडी येयली. ही गाडी ताका पार्किंग कांय कळना. ते स्पिडीन हांगा ती गाडी फाटल्यानच्यान ताका मारले आसा आनी तेजी तकली आपटून तो हांगा जाग्यार सोंपलेलो आसा. ही गाडी नादुरुस्त जाल्यार 2-3 दीस जाले. जी गाडी नादुरुस्त जाता तेन्ना संबंदीत जे खातें आसा जावं पुलीस आसा हेज्यांनी 1 किलोमिटराचे पुलीस तालाव मारता. दोनी सायडीच्यान 1 किलोमिटराचे पुलीस तालाव मारता. पूण दोनी सायडीच्यान जे पुलीस येता तेन्ना तांकां ही गाडी रिपेर जाल्ली कळपा जाय आसलेली गाडी आनी ते गाडये खातीर हांगा
अपघात जाला आनी ह्या अपघातात तो भुरगो गेला. हांगा मोठ्या प्रमाणान हे चढाव जो आसा तो चढाव गाड्यांक त्रास करता. तेन्ना संबंदीत रस्ता विभाग आसा तेणी सुद्दां हे कडेन लक्ष लावचें आनी जाता जाल्यार हो चढाव जो आसा तो दोनी सायडीच्यान चढाव आसा तो काडचो, तो डेंजर झोनान आसा आनी रस्तो तरी सरळ करचो. कितल्योश्योच गाडयो हांगा अश्यो उरोन गाडयांक एक्सिडेंट जाता. जेन्ना तो भुरगो हांगा आयलो आनी राती तेणी गाडी ते फाटल्याच्यान धपको मारलो आनी ते गाडयेक लागून तो मेल्लो आसा भुरगो. ह्या अपघातात कारणीभूत ठरता ही ट्रक आनी संबंदीत प्रशासन जे आसा पळय आमचे सरकार, ताका जे संबंदीत खाते आसात ते हांगा कारणीभूत ठरता. तेन्ना अशी ज्यो गाडी नादुरुस्त जाता त्या गाडयांचेर मालकांचेर आनी हेंचेर तक्रार नोंद करपाची गरज आसा. जी नादुरुस्त जाल्ली गाडी तात्काळ पुलिसांनी टोलान सायडी काडून दवरपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडे सुक्तळेच्यान एकनाथ केळेकर. आसगांवां घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणात पुलिसांचो हात आशिल्ल्याचो दावो हळडोणचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान केलो. आसगांवां जाल्ले ह्या प्रकाराचेर संबंदीत पुलीस अधिकाऱ्यांची चौकशी करपाची मागणी आमदार कार्लोसान केल्या. And then afterwards, from the sequence of events which I am hearing, I have this specific belief which is strengthening the foundation of what knowledge I have got, information I have got, that there is a handiwork of the police involved. I think the PI will have to explain. I think the DYSP will have to explain, because they are the ones in charge of this jurisdiction of this area, and how and whose calls they got. It will be proper to have a check on all the calls they have received, including of these high-level police officers. And also, I would like to make sure that the call between these police officers and this owner has to be monitored, including the call details of these bouncers and whoever came. And you said 6 jana arrest kelat munni. So those people, these will show the chain and the link, how it is flowing to come to the mastermind of this thing. Otherwise, this police investigation will be a mockery, and they will protect their backside. They will want to protect every trace which they have done. They will try to close it and make sure that there will be no justice to the victims, but justice they will want to do for the police to run away from what they have done. So I will make this demand to the Chief Minister. This part you will have to proceed civilly for getting this. But as far as this is concerned, you're talking of law and order. You're doing some march there in Mapsa police station. You can't send one constable here. And what she says to us, now 3 days have passed. Panchanama pasun kya nahinga? How can you have a house demolished and you are filing an FIR and no Panchanama done for 3 days? आसगांवां घर फोडून तशेंच घर तनयाक अपहरण केल्ल्या प्रकाराचेर गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान तिडक उक्तायल्या. गोंयांत भायले लोक येवन गोंयकारांक सतायतात ह्या प्रकाराचो विजयान निशेध केलो. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था सरकारान भायल्या लोकांच्या स्वाधीन केला असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो. आसगांवां घडिल्ल्या ह्या प्रकाराचेर आमदार डिलायला लोबोवन सरकाराक घरचो जाहीर दिला अशी जाप विजयान दिल्या. एक गोंयकार घराक डेमॉलिश केलें, घरांतल्या लोकांक किडनॅप केलें आनी पुलीस ताजेर एक्शन घेना आनी पुलीस आर कोल्युडींग आनी हे दीस इज अ कंप्लीट कॉलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी. अशें दिसता की गोंयान लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते डिपार्टमेंट जो पुलीस डिपार्टमेंट आहा हो पुलीस सरकारान आउटसोर्स केल्लो आहा गुंडा कडेन आनी दिल्लीवाल्यां कडेन. सो एक दीस तरी ह्या सरकारान म्हळ्यार शूड एटलिस्ट बिहेव लायक द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, नॉट द गव्हर्मेंट ऑफ दिल्लीवालाज एंड गव्हर्मेंट ऑफ गुन्स. हें हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन हें जावप की गोंयांत गोंयकाराचें घर डिमॉलिश जाता, ताका उखलतात आनी ताका व्हरून भोंवडायतात आनी हाडून उडयतात. ही वस्त जावप म्हणल्यार नॉर्थ गोवान आनी चड करून जंय दिल्लीवाले आयल्यात थंय कंप्लीट कॉलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी जाल्ली आहा. हाजेर म्हाका दिसता सरकार जर एक्शन घेना जाल्यार गोंयकार आतां कायदो आपल्या हातान घेवपाक लागतले आनी गोंयकार जस्टीस गोंयकाराक दितले. ही आमकां कॅपेसिटी आहा जाय जाल्यार दिवपाक. हांव मागतां सरकारा कडेन की हाजी दखल घेवची आनी इमिजिएट एक्शन जावची. हें बुलडोजर राज्य जे आमी युपीन आनी हांगा पळयतात, दुसऱ्या प्रदेशांनी मध्य प्रदेशान पळयतात, तें कल्चर आमकां नाका. हें दीस इज वी आर अ लॉ अबायडींग स्टेट विथ लॉ अबायडींग पीपल. देर आर mechanisms of the law to redress grievances.
कायदो हातान घेवप हें सारकें न्ही. एग्जॅक्ट कितें मॅटर जें आहा तें म्हाका खबर ना आनी हांव ते लोकां कडेन उलोवंक ना. पूण हांव एक BJPच्याच आमदारान उलयल्लें बाय डिलायला लागून जें कितें उलयलां तें म्हाका दिसता घरचा अहेर म्हणटात. म्हळ्यार भितरलेच एक BJPचेच आमदार सांगता की लॉ अँड ऑर्डर मशिनरी गोंयांत कॉलॅप्स जाल्या. हाजे या वर्सा ह्या घडणुकेक 50 वर्सां पुराय जाल्यात. नव्या युवा पिळगेक इतिहासाची वळख करून दिवपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत करतले अशी माहिती भाजप सरचिटणीस दामोदर नायक हांणी पत्रकार परिशदेत दिल्या. काँग्रेसच्या राजवटीन भितर एक कालो डाग जो संपूर्ण देशान त्या वेळाचेर घडिल्लो तो म्हटल्यार आपत्काल म्हणजे आणीबाणी. आणि आणीबाणीचो हो त्या वेळावयली जी यातना आसतल्यो आनी तो काळो दीस तो आज पर्यंत कोणूच अजून वचून विसरूना. सत्तेचो माज पयलो आशिल्लो ते सत्तेचे माजाचे रुपांतर सत्ता टिकून दवरपा खातीर खंयच्याय थरार वचपाचें जे कृष्ण कारस्थान जे पळय केलें कृत्य केल्लें तातूंत भितर इंदिरा गांधीच्या त्या वेळावयली सगळ्यांची आठवण सगळ्यांक खबर आसा. आनी फाल्यां 25 जून हो तो आणीबाणीचो दिवस जो आसा तो काळो दिवस आसा तो फाल्यां आमी विविध प्रोग्राम वेगवेगळ्या मतदारसंघात आमी घेवन तो मनयतात. 25 जून 1975 हो दीस तेन्नाचो तो कित्याक लागून घडलो तो सगळ्यांक खबर आसा. तातूंतले डिटेलान हांव वचना. संक्षिप्तपणे सांगतना इतलेंच याद करता. प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीन जी प्रॅक्टीस केल्ली मॅन्युप्युलेट करून जे इलेक्शन जिखपाचें जे 1971 जाल्लें त्या 1971 प्रकरण कोर्टान गेलें आनी अलाहाबाद कोर्टान त्या वेळाचेर कितें नॉन एंड वॉइड करून ते इलेक्शन भायर मारलें आणीबाणीचे दिसा फाल्यां. आनी ते लोक तातूंत भितर हुतात्मे जाले. जे लोक तातूंत भितर जे मार्टीर गेले तांणी आपले सगळे सर्वस्वपणाक लावन ह्या आणीबाणीक विरोध केलो आनी मागीर परत एकदा त्या लोकशायेची मुल्यां ही जिवंत दवरपा खातीर प्रयत्न केलो. ते आमच्या हातूंत भितर ना. तांकांय आमी तितलेच हातूंत भितर याद करता. तांकांय तशी श्रद्धांजली दिता. आनी फाल्यांचो दिवस हो विविध कार्यक्रमांनी आमी सादर करतले. तुमकांय आरपोराच्या आदल्या सरपंचान एका गाडयार दादागिरी आनी मारहाण करपाचें प्रकरण उक्ताडार आयलां. सोमारा बागा ब्रिजाचेर एका खाणाच्या गाडयार हे प्रकरण घडलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पार्किंगाच्या विशया वयल्यान आरपोराचो आदलो सरपंच क्लिफ फर्नांडीस हाणें खावपाक बशिल्ल्या कांय तरणाट्यांक मारहाण केली. तशेंच गाडयावयल्या रांदप्याक लेगीत बरोच मारलो. हे संदर्भात क्लिफ फर्नांडीसाचेर पुलिशेन कागाळ नोंद जाल्या. आमचे सांजा आमी पार्टेक गेल्ले बागान आमच्या एका रिजॉर्टान गेल्ले आमी. सो एक भूक लागली म्हणून आमी मातशे बागा ब्रिजाचेर थंय फूड कार्ट्स आहा आमी थंयसर येयल्ले. आमी मॅगी ऑर्डर केले आनी रस ऑमलेट बी अशे स्नॅक्स ऑर्डर केले. सो हांव ऑर्डरीक रावलोलो. ऑर्डरीक हांव म्हाज्या बायकार आहली आनी म्हाजी फ्रेंडां तेंची ऑर्डर मेवली म्हणून ती खाताली ऑलरेडी. सो आवट ऑफ नोवेर एकलो कोण येयलो हांव वळखयना तेका. तो येयलो आनी ऑपोजीट सायडीर आमच्या आनीक फूड कार्ट आहलो. तेजीशीन तो गेलो आनी कोण तो 2 जाण नेपाळी आहले. एकलो कूक आनी तो वेटर आहलो. सो तो गेलो आनी वेटराचे तेणें टी शर्ट बी पिजले आनी तेका मारलो. तेका मारल्या उपरांत तो कुकाक हॅरस करूंक लागलो. सो आमचो एट्रॅक्शन थंय गेलो कित्याक तो मारतालो म्हणून. सो हांव म्हाज्या मोबायलार रावलो. हांव म्हाज्या ऑर्डरीक लागलो. तो आवट ऑफ नोवेर येयलो आनी म्हणूंक लागलो म्हाका गाडी काड म्हणूंक लागलो. आतां गाडी काडून हांव टर्न जायना फुडें म्हाजे 2 फावटी मूट मारले तेणें. ते म्हाज्या गर्लफ्रेंडान पळयले. सो ते पळयना फुडें ते म्हाजेशीन अप्रोच जाले. आनी मागीर मागीर ते येना फुडें मागीर तेणें तेजेर हात केलो. हांवें ताका कांयच करूंक ना. हांवें मारूंक पासून ना कित्याक म्हाका तेंच्यांनी आडोवन दवरलेलो म्हणून. ते प्रॉब्लम ना. मेन कितें चेडवांचेर हात घातलो म्हणून म्हाका मातसो तिडो गेलो हें करता म्हणून तो. आनी कोण आमकां समजलो आमी भायले म्हणून. बट आमी भायले न्हू. भायले म्हणून ते डजन मीन तो येवन कोणाकूय मारतलो थंय जावन कळना. तो पळय हो इन्सिडंट घडला आमच्या भुरग्यांक मारला कोण पंच एक्स पंच केला फावट. खंय तरी अंजुना पीआय स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय हेजेर. खंय तरी अरेस्ट करूंक जाय ऑफेन्स रजिस्टर करून तेका हाडून. कित्याक फाल्यां कशें आमचे भुरगे भोंवता आनी आरपोरा अंजुना लागीं आहा. तो आमी आयकला की तो कोणाची विजिला गाडीत आसता आनी ते पॉलिटिकली खंय तरी तेजो आसतलो इन्फ्लुएन्स बिकॉज ही वॉज एक्स पंच
पंच तेजी भयणू आतां सद्या पयली आरपोर नागवा पंचायती पंच आहा सो खंय तरी PI हेजेर लक्ष घालपाचें. बाणावले जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुकेत आपाचो जोसेफ पिमेंता जिखलो. 3049 मतांचे आघाडीन पिमेंतान जैत मेळयलें. ताका 5672 मतां पडलीं. जाल्यार फ्रँक फर्नांडिसाक 276, ग्रेफन्स फर्नांडिसाक 2623, रॉयला फर्नांडिसाक 1840 मतां पडलीं. 81 मतां पेड्ड्यार जालीं. See, first of all, I would like to thank my MLA, Captain Benji Vegas, my President Amit Palekar, and Congress President Amit Patkar, and all the alliance partners as India, सगळे आमचे भाव जे इंडिया एअरलायन्स आमचे सांगाताक रावल्या. So this need is for India Airlines and is for Aam Aadmi Party candidate is me. So सगळ्यांक बरें दिसता कित्याक after MP election, this was the second election on the airlines ticket. So it is proud feeling that I won the election on airlines ticket. So it's good. घडून हाडपाक पयलीं सद्या इतले कठीण आसले हे इलेक्शनाक. आज हांव सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदितां की जेन्ना आज हे ZP इलेक्शन जातालें तेन्ना आमगे सुराले गांवांत एक पंचागेलें इलेक्शन चलतालें. ते पंचा इलेक्शनांत हांव आमदार जावन मातशे पुसान हांव मेते जालो ना. कित्याक द मेसेज इज व्हेरी क्लियर. ग्रासरूट इलेक्शनां आमी मेते जायनाय आनी ग्रासरूट इलेक्शन इज फॉर ग्रासरूट. पूण हे ZP इलेक्शन सिंबलार आहलें आनी सिंबलार आहल्यार पॉलिटिकल पार्टी आमी मुखार सरपाची गरज आहा आनी ताका लागून आज आमी ग्रावंडार आहले. ही विक्ट्री बाणावले लोकांची. बाणावले लोकांनी आज दुसरे पार्ट दाखोवन दिल्ल्या. लोकसभेक कॅप्टन गिर्याताक आमी लीड आहली आतां आमी आमगे जोसेफाक लीड आहली आनी दीस विक्ट्री इज फॉर युनिटी. हो इंडिया एअरलायन्साची विक्ट्री. दीस इज नॉट दी आम आदमी पार्टी. वन ऑफ द मेजर जो आज झंडा जो आहलो आम आदमी पार्टीचो हो झंडा आज आमगे हेन्झलान घायलो. आज हे हेन्झला लागून आज आमी हिंगा हाय. हांव जिखलोलो हेन्झला लागून आनी हेन्झल आज बरो आहा. वी आर प्राउड ऑफ हेन्झल अँड वी आर प्राउड दॅट ही ब्रॉट दी आम आदमी पार्टी विक्टोरियस हियर इन बेनावलीम. आज ही युनिटी आमची दाखयली आहा. ही युनिटी आज बाणावलकारांनी गोंयभर धाडली आहा. बाणावले जिल्हा पंचायत बायपोलाचो रिजल्ट आवट जाल्लो आसा. फायनल रिजल्ट आवट जाल्लो आसा आनी तातूंत भितर आपाचो इंडिया एअरलायन्साचो कॅन्डिडेट जोसेफ पिमेंता हो 3049 मतांनी जिखिल्लो आसा. ताका 5672 मतां पडिल्लीं आसा. ताजे ओपोनंट जो सेकंड प्लेसीचेर आसा तो ग्रेफन्स फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 2623 मतां. रॉयला फेर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 1840 मतां आणि फ्रँक फर्नांडीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट 276 मतां. त्याचबरोबर 81 मतां ही इनवॅलिड म्हणून डिक्लेअर केल्ली आसात. वेंझीची म्हणण्या प्रमाणे कॅप्टन वेंझीन सांगला की ही विक्ट्री आसा ती बाणावलेची आपल्या कामाची विक्ट्री, आपली कामाची पावती. जे 2 वर्सांक आपण जी कामां केल्ली आसा डेव्हलपमेंटाची जावं बाकी सोशल वर्काची ती पावती आपल्या लोकांनी दिल्ली आसा. त्याचबरोबर आम आदमीचो प्रेसिडेंट अमित पालेकरान एक विधान केल्लें आसा. तांणी म्हणलां बाणावलेच्यान डायनेस्टी पॉलिटिक्स हें काबार जाल्लें आसा. आलेमांव फॅमिलीचे जे पॉलिटिक्स चलतालें ते पॉलिटिक्स काबार जाल्लें आसा हें तांणी सांगिल्लें आसा. गोमंतक TV खातीर भीमा पाटीला बरोबर हांव गौरव प्रभू मोरकंदा. सोमारात ही एक अजापीत करपासारकी घडणूक घडली. गाडयेच्या भाड्यावयल्यान टॅक्सी कार आनी प्रवाशां मदीं जाल्लो वाद सुरी हल्ल्या मेरेन पावलो. भाड्याच्या वादांतल्यान प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराक तोपलो. हल्लो करून प्रवाशी पळ काडटा इतल्यानूच थंयच्यान ड्युटेर वचपी कोलवाळच्या पुलीस निरीक्षकान हो प्रकार पळयलो आनी धांव मारून दुबावीत लेनी पिटर सिमोयस हाका धरलो. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हराकूय हॉस्पिटलांत भरती केलो. हांव महिंद्रान वयता आसनोडाक. हो पॅसेंजर एकटोच आसले. आमच्या एका टॅक्सीकारान ताका ते भाडें केल्ले पण तो नासतना तेणे दुसरे भाडें घेवन गेलो तो भागान. म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो म्हणून ताका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून. तो म्हणला थंय वचूंक जाय आपल्याक महिंद्रान. कितले पयशे 900. त्या टॅक्सीकारान सुद्दां ताका 900 रुपया सांगलो. बरें बस हे हाड म्हणटालो. गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो ताका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो. घेवन गेलो तोंडाक मास्क बांदलेले. कितले जाण आसले? एकटोच आसलो.
त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली, हांव करसवाडा गेलो. तो करसवाडा म्हाका कितें म्हणटालो, शिरसे तूं खंय पावला म्हटलें. हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावला. आतां खंय पावतलो म्हटलें जाल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें. शिरसे पावता ते पेट्रोल पंपार न्हू, हे खंय म्हटलें पेट्रोल पंपार. तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा, थंय पंचायती कडेन उबो राव, एकटो कोण येता, एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव. तूं कितें घेतलो वेटींग मागीर म्हाका काय घेयना, तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी, नाजाल्यार आमचें आसा तेच 10 मिनटां जाय. बरें कितले राव म्हणलें सायटीक राव. तितल्यान म्हाका लग्न जालें. हांव लगून भायर देंवलो. लगून भायर देंवलो. पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो. तेका रातून तेणें फाटसून कितें काडलें पळय ते म्हाज्या तकले बरोबर आसा. हांगा मारिना बरोबर म्हाका घट जालें. हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना बोर्डा पडला तें कितें पळयता जाल्यार रक्त येवंक लागलें. दुसरो तेणें मारलो तो म्हाजे हांगा मारलो. आनी म्हाका हें करूंक लागलो, कोंडून लागलो. पळयता जाल्यार हेज्या कडेन सुरू आसा पण हांव आतां भायर कसो सरतलो हें करतलो. दार उगडलें रायट सायडची म्हाजे, आनी तितून भायर सरलो तरी सुद्दां तो म्हाका आडयता भितर. कसो हें करता भायर तरी सुद्दां हांव वचन भायर सरता. भाडें करताले आमी थंयसर. भाडें करता एक डॅमेज पिटर हांगा पळय थंयसर म्हाजे कडेन येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागलो की आपणाक लागलो महिंद्राक लागून हांवें सोडूंक जाय. हांवें म्हणलें बरें. आनी ताका 800 रुपया सांगलें. ना म्हणटलो 800 रुपया आनी दोग जाणां आनी आमची लगेज आसा म्हणजे बॅगा. हांवें बरें लगेज 100 रुपया एक्स्ट्रा म्हणटा या म्हाका जालें. तेज्या नंतर राव आनी परत भायर या मरे आपण चायची कॅन्टीन घाल. हांवें कॅन्टीन घेता आतां भाजी बी गावतली. हांवें भाजी बी गावची ना च्या गावतली. च्या गावतली म्हणल्यार मग तो हांवें बस स्टँडार भितर वच भाजी बी सगळें गावतली. बरें म्हणून येता म्हणून तूं हांव बरें म्हटलें ताका. आनी हांव चोवतालो दिवस आमचे हांव चोवतालो म्हणजे त्यो गाडयो सुटल्यो. म्हाजो देव येयलो. म्हाजो देव येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं खंय वयता. हांवें आमची किंवां गाडी तुका ते पॅसेंजर येवंक ना न्हू दोग जाण कोण ते. हांवें म्हटलें म्हाजो किंवां गाडी आमची किंवां आमकां किंवां वयचो पडटा. हांव तसो रावूंक शकना तुका. आमच्या फाटल्यान त्या गाडयो आसा. म्हाज्या फाटल्यान एक पॅसेंजर आनी टॅक्सीवाला भितर जाला. तो टॅक्सीवाला म्हणटा आपल्याक काय ना. फॉर्च्युनेटली थंय आमचो PI पावलो आनी ताका रोखडोच ताब्यात घेतलो आमी. सोमारा उत्तर गोंयच्यान 6 खेपेक जिखून आयिल्ल्या श्रीपाद भाऊन खासदारकीचो सोपूत घेतलो. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार श्रीपाद भाऊन हो सोपूत कोंकणी किंवा मराठींतल्यान न्हय तर संस्कृत भाशेंतल्यान घेतलो. आयकात. अहम श्रीपाद येसो नाईक लोकसभाया सदस्यत्वेन निर्वाचितः निश्चयेन परमेश्वरस्य नाम्ना शपे यदं विधिना स्थापितं भारतस्य संविधान प्रति सत्याश्रद्धा निष्ठा च धार्यसे यदं भारतस्य संपूर्ण प्रभुत्व संपन्नताम् अखंडतां च रक्षिष्यामि तथा यत्पदं ग्रहीतुम् अहम् उद्यमतोऽस्मि तस्य कर्तव्यानि श्रद्धापूर्वकं निर्वक्ष्यामि. दक्षिण गोंयचो काँग्रेस खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी 18व्या संसदेत खासदारकीचो सोपूत घेतलो. म्हत्वाचें म्हळ्यार तांणी हो सोपूत मायभास कोंकणींतल्यान घेतलो. पळयात. फर्नांडीस लोकसभेचो वांगडी म्हूण विंचून आयिल्ल्यान देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशें भारतीय संविधाना विशीं हांव खरी श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो. भारताची सार्वभौमताय आनी एकत्मताय उन्नत राखतलो आनी आतां जें कर्तव्य हांव घेतलो तें निश्ठेन निभयतलो. जय हिंद, जय गोवा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सोमारा केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेतली. हे भेटीत मुख्यमंत्र्यान गोंयच्या महत्वाच्या विशयांचेर चर्चा केली. हातूंत प्रामुख्यान ESA अधिसुचोवणी, रेंव काडप,
खण मालाची येरादारी आणि गोंय दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचेर चर्चा जाली. ह्या वेळार गोंयचे पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेराय हाजीर आशिल्ले. गोंयभर जाल्ल्या 10 पोटवेंचणुकांचो निकाल जाहीर जाला. सुकुरांतल्यान सुभाष हळर्णकर, असोळणेच्यान वंदना बुडगलकार, राशोलांतल्यान निफा डायस, शेल्डेच्यान स्वरांजली नायक, पुडणेच्यान श्रीकांत चिकणेकारान जैत मेळयलें. जाल्यार वळवयच्यान सर्वेश नायक, बोरयेच्यान दत्तेश नायक, कुणेच्यान प्रियांका गावडे जिखून आयली. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. We teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता. Down syndrome child who was part of our team. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. So when I talk about focus of skills, we are helping the children to build their confidence, their focus level, their communication and discipline. And with all the skills together, we build up values. So everyone, it's Sanja on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us.
नमस्कार. 2 दिसां पयलीं सांजावचें एक पद आमी रिकॉर्ड करता आसतना पावस पडलो ना, पूण सांजावा म्हाका एक चली मेळ्ळें जे वेगळे तरेचे डान्स परफॉर्मन्स शिकयता, स्वता डान्स करता आनी एक्टीव ह्या क्षेत्रांत. म्हाका दिसलें अरे वा, डान्स करप हें फक्त संगीत आनी फक्त तितल्याच पुरतें नासताय. तातूंत भितर एक आनंद आसा, तातूंत भितर एक व्यायाम आसा, तातूंत भितर एक सूख आसा. आनी म्हाका दिसलें की ह्याच संदर्भान डान्स आनी आनंद खोस एक बरो इंटरव्यू जावंक शकता आनी ताजे खातीर हांवें एक अशी व्यक्ती वेंचून काडली ती ह्या क्षेत्रांत भितर बरें काम करता. हांव तुमची वळख करून दितां, सिसील रॉड्रिग्स. सिसिलाची वळख कितें करून दिवप? सिसील हाजे पयलीं राजकारणांत आशिल्लें, म्हणजे आसा अजुनूय तें इलेक्शन तें लडलां. ते सामाजीक कार्यकर्ते, ते शेतकी कार्यकर्ते. हांवें त्या खुबदां शेताचे भायर शेतां पुरयनाकात म्हणून आंदोलन करता आसतना सामकें वतान उबें रावन आंदोलन करता आसतना पळयलां. रस्ते रंगयतना म्हणजे स्पीड ब्रेकराचेर स्पीड ब्रेक घालतात पूण ते रंगोवपा जाय तें खबर नासता आनी ती चळवळ सुरू केल्ली. अशें एक चली जाची तुमकां वळख करून दिता आसतना एक वेगळी वळख आज करून दिता हांव. ती डान्स अकादेमी चलयता आनी डान्सान ती खूब नवे प्रयोग करता. सिसील, तुका आमच्या स्टुडियोन हांव येवकार दिता. थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू. सिसील, तुजें आमी वेगळीं रुपां पळयल्यात आनी तूं एककडेन उलयतना म्हळां की आपूण परफॉर्मिंग आर्ट्सान आशिल्लें, आपूण डान्स करतालें, सो तातूंतल्यान आपूण घडलें. सो ही घडपाची जी पळय प्रक्रिया हो तुजो पळय जो प्रवास आसा तो आमच्या लोकांक तुवें सांगचो. Actually, sir, I started dancing when I was 5 years old, sir. And स्कुलांनीच हांवें स्टार्ट केलेलें. And when I reached the 9th standard. 5 years old means your mother 5 was years. mother taught you, your father was into My mom and dad love dancing. So as we have our Catholic weddings, so good. I That started is- yes. dancing ballroom with my So father at a music very and young dance age. was in your house. Yes, sir. Right from the young age. So when I reached the 9th standard and reached 14 years, sir, I was instrumental in forming the first girls dance troupe in Goa, sir. And we started doing stage shows all over Goa. We got so known, sir, that we got an opportunity to represent Goa and on an international platform for Lusophonia, sir, twice. And with that, where everyone watching us and we got known from there, sir, got an opportunity to also do a Konkani movie. I acted in a Konkani movie, sir, did Nice. action also. Wow. And also did 2 Konkani theatre. Wow. And there I got an opportunity to sing because the producer said, Cecil, you always dance. Everyone knows you as a dancer. I want you to sing. And that's where I overcame my fear of singing on stage. So that 2 Konkani songs. Good. And I did that. So with that impact, I did the 2 social songs of mine, which you know, which I've just introduced me with. And those went viral. So with that, all that is there, sir, my main awards, which I would say is when I went on the dance reality show, Dance India, Dance Supermom, in 2013, sir, my son was 2.5 years. I went to Mumbai just to show that do I have it in me, sir? Do I still have the performing art and represent Goa and show the Goans and the Indians who are watching on ZTV show that we Goans have performing You art in became us. very famous because of that. Yes, sir. Yeah. I became the first runners-up, sir. From there, my whole opportunity to live in performing arts opened up. From there, I got another show on ZTV called Dance Ka Darshan, where it was children versus mums. And then on Zee Rishte Awards show, sir, I got an award for their big award celebration, favorite Guru Shishya. Oh. So with the confidence that I have, sir, with the skill sets that I have, like the confidence, the focus, the discipline, the communication, is what was instrumental in making me who I am and achieve and shape me that I am today, sir. Very, very nice. Fascinating. Thank you, sir. Then you started teaching, and तुवें तुजी एक अकॅडमी काडली. सो हे सगळो प्रोसेस परत कसो जालो? तुका दिसलें हें सगळें तुजे कडेन जी पळय कला आसा या आर्ट आसा हें नवे जनरेशना कडेन पावची? ऑफकोर्स सर, कित्याक आमी पळयता न्हू, जेन्ना I went on stage, the skill set that I have transformed and made me achieve what I am today, sir. I was passionate to reach it out to more children and to more students in Goa because I want them also to succeed in life. And so with that, I started my first dance school in Don Bosco, sir. Father Evan, who's still the principal now, said, Cecil, you encourage boys to dance. Very nice. From there, Green Rosary School, Donna Paula, which is also Our Lady of Rosary School, that principal said, let's do it for the girls. And the third school was Our Lady of Help in Raibandar, which was a co-ed school, and all for little like
poor margin of children, we started with them, sir. So seeing these things, all the children dancing together, I realized I was catering to 2,000 children, sir, in just those 3 institutions that I was teaching. Nice. And realized that after training these children, especially the boys, sir, you know how boys is difficult to dance. So the boys This became... was their extracurricular activity? It is or part in the of a class? subject, sir. Oh, Dance. We nice, introduced nice. dance as a subject. Good, Last 10 years, good, sir, I've good. been teaching there. Good. So after seeing the boys practice this, sir, we realized that regular practices help them to be bold, build their confidence level, and this impact I wanted to show to reach out to more children. How can I do that, sir? And because when you get appreciation and when the principal appreciates that the work that you're doing, the teachers appreciate, means I am doing something good. So how can I reach masses? It's when I reached out to Encore, the folks of Encore, and I said, let's co-found Encore Academy of Performing Arts in Goa. So what is this Encore? So because, why, sir? Because we are driven with a mission to impact a lot of lives of the children, sir. And our goal is also right now to reach 100,000 students. That is 1 lakh students, sir, in Goa. And I'm proud to say today we are reaching 20,000 students. So coming back to what is Encore all about, sir, it's a platform to rejuvenate performing artists and art in India. It was founded in 2018, sir. And after finding out how you can make an ecosystem in performing arts was very important. And the same way doing divisions in it. That is Encore Theatre, Encore Circle, Encore Production, everything, performing Encore arts. Talent Companies, etc., etc. Okay. So in 2022, we brought it to Goa and launched the Encore Academy of Performing Arts here. So you are doing all these activities through Encore? Through Encore itself, sir. Okay. So what are the actual things you do? So the main thing that we do in school, sir, we teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. So when you say magic, sir, children love magic. And when children love a subject, they learn better. So we said in Goa, why don't we start dance? Because dance is my forte. Let's start dance in Goa. And let's bring in the children together, which is very important, sir. And having the children come together and, seeing them do well, that's how we started, bringing in workshops. We started bringing in programs in school. We started teaching in schools as a subject. Plus, we started having evening classes. Plus, we started having summer camp. 6 different cities all over Goa, sir. And Very also, nice. we as an Encore team, we end up performing on stage. So, we also Very make nice. sure that we are together. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. Great. And Really at great. present date, sir, we are doing 80 30. means all over Goa? All over Goa, 80 schools. So right from remote villages, we went where very children nice. just looked at us, hey, English songs, dance kite म्हणून. हय. अशें So आसा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत हय. remote area, what was the response? So they were stunned. They are very much, I have seen people. They are all into performing Yeah, arts, sir. exactly. They are culturally driven. Exactly. And Goa, when we we have this went there- music and dance in Yes, our sir. blood, And to see and that's what we need to give this exposure, sir, for the Exactly. children. So We तूं need म्हाका that. सांग म्हजो नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी तूं आतां तांकां शिकयता तूं तातूंत भितर एक बदल कितें पळयता भुरग्यां भितर? So when you say Badal, sir, we as Encore know we are transforming life, sir. And Exactly. how we are encoring life, Exactly. we are instilling 2 things. One is skill and Yes. one is values. So when I Exactly. talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, Yes. their focus level, their communication and discipline. Yes. And with all the skills together, we build up values. Now, how these values are Yeah. in inclusivity, openness, creativity, positivity, and authenticity. Nice. And Very so nice. bringing all this together, sir, we can help succeed the child in their future. I'll give you an example. जायते example has but एक example दिता. एक धाकटे से चेडू from senior KG in Margaon school. Yeah. So when we started dance education program, she was very shy. She was not dancing. She was running in the classroom and sitting down. So my 2 instructors, Alosha and Sherwin, noticed this. So Alosha went and inquired with the teacher why she's not dancing. Na teka like na dance करपाक. Teka music येयल्यार न्हू ते कानान हात धरता आनी बोबाड मारता म्हाका नाका बंद कर म्हणून. And never interactive with her peers in the class. So Alosha, in the course of time, went on meeting her. Every class that she had, built up friendship, and slowly, sir, got her onto the dance
where all the children dance. Slowly she started moving. So by the time it was mid-level of us teaching of the academic year, she performed on stage with her group of members. Sir. After that, she did a solo dance. So this is what we're saying, sir, that dancing can open up and have म्हाका एक सांग, children like succeed. भुरग्यांक डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकयतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता, तांचो एकूण कॅरेक्टर, तांचो वे ऑफ लायफ, sir. तांचे स्टडीज. Of course, sir, because everything is connected. Because when you have confidence, sir, like I told you, if you build your confidence of your child, she can succeed or he can succeed in any field. Yes. Like for me, dance, sports was very important. So today where I am, you all have seen me. Everyone says, "Are Cecil, tu bore uloita." I used to be once upon a time a very shy girl. But performing arts and getting up on stage, and if you have good teachers who can accompany you and train you, like I tend to absorb all positivity, sir, from people, and I put that in myself. And that's why today we go out and we teach a lot of children, sir. तूं ह्या भुरग्यांचो फ्युचर कसो पळयता? तूं तुजे डान्स अकादेमी आसा ती काम करता, तुमी स्कुलांनी वतात, गव्हर्मेंट मस्ट बी हॅविंग सम कायंड ऑफ पॉलिसी टू प्रमोट परफॉर्मिंग आर्ट्स, आनी तांचे टीचर आसात, आर्ट टीचर आसात, तांचे ड्रामा टिचर्स आसात. सो गोंयाक भितर फ्युचर ह्या सगळ्या करिक्युलमाचो कसो तूं पळयता? Sir, I believe, sir, if आमचो गव्हर्मेंट जो आहा न्हू, लायक वी आर परफॉर्मिंग आर्टिस्ट, आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या जाल्यार, बिकॉज आय टोल्ड यू, वी हॅव ऑलरेडी रिच्ड इन टू thousands ऑफ चिल्ड्रन वेर वी आर ऑलरेडी ट्रेनिंग देम अप, and this is what we want to inculcate, where you make dance as a subject. Today we are going into villages, we are going into city schools, and we are transforming lives, sir, and it's making a big impact. The vision that I had, like saying that, you know, first we were just like around 1,000 or 2,000 students. Now today we are teaching 20,000 students, sir. And they are excelling everywhere. की हें तूं एकलें करपाक शकना. सो तुजे कडेन ही तुजी कंपनी, अकादमी, तातूंत भितर कितलो स्टाफ आसा, तुमी लोकां पर्यंत कशें पावतात, कॉलेजींनी, स्कुलांनी कशें तुमी धाडटात? Sir, actually, I have a fabulous team, sir, of instructors. You also have met them. So definitely you'll vouch for us. So these are the team members, sir, who have come from different from different ways, sir. And we as a company, sir, we just have, like, I would like to talk about first my general manager, that is Anup Arolkar. Then the supervisors, managers, the junior staff instructors who are there, plus the finance department, accounts department, design department, sales, marketing, as well as social media. So we have a team, sir. We are almost 20 of us in the team. And out of this 20, we have 12 passionate instructors and dance teachers who love children, sir. One thing that we do, sir, we have training for our instructors. We make sure that there's fair and timely compensation given and full support, sir, to our instructors. Like, I'll give you an example of one of our teammates, sir. He was working in a toy factory in Valpoi. His name is Aditya. And when he came to know that we are hiring, he just decided to apply. He said, so let's try. Then he start karta performing arts. So today, he is one of the most loved instructors. He choreographs so well with the children. Children love him, and he's so passionate in teaching, and he's taking more responsibilities. And today he's a supervisor, sir. 6 months back, he bought a car. Wow, good. So you can see our work, sir, is like, you know, there's always joy and happiness in whatever we do, sir. I have a friend in Bombay. His name is Dr. Natkarni, you know. He's a psychologist. He goes to various companies and give them lectures. He train them. So why not your company also is giving training to companies in Goa? Most of the industrial sector. We are doing that, sir. So as a skill set, we when there are a lot of groups that come down, so we do performing arts. We teach them dance etiquette. Very important, sir. Today, if you see children, they don't know dance etiquette. So we teach dance etiquette, we teach coordination, we teach movement, we teach fitness. So everything connected with dance helps, because sir, dance and movement is very important in today's life, sir. Exactly. So म्हजो निमाणो क्वेश्चन तोच. सगळ्यांक हांवें तुका स्कुलाचे बद्दल विचारलें, स्कूल चिल्ड्रन, यूथ, कंपनीज, यू नो, वेरियस डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनीज. तूं जाणटेल्यांक शिकयता म्हजे सारक्या? कारण आतां म्हाका हांव ह्या एजीर पावतकीर म्हाका दिसलें की अरे डान्स शिकपा जाय आशिल्लो.
Sir, you're not Zanto. You have a very young heart, sir, because I have seen you dance and move with me, so I know, sir, you're very young. And sir, we as a company, sir, we don't teach. We teach actually a different range of individuals, right from Dr. Burgi Jeha, toddlers, children, youth, adults, senior citizens, even special children, sir. We make sure that dance is a medium where everyone enjoys, and movement is very important for the body. Exactly. Like I'll give you a few examples if you have time, I'll give you a few. Like when we had our show, we were honored, sir, to teach 20 senior citizens, sir, to perform on stage. Senior citizens of what age? My older student was 84-year-old, sir. Oh. 84. Mr. Nabar, if you're watching, Mr. Nabar, definitely. He must be very fit to dance. When he came, he's like, okay, dance class. He just came for the first day. He was amazed and transformed after that. And their show was so good that when I asked him, sir, please give feedback so that you can motivate the youngsters and all, he said, my life is changed and I'm so happy. Wow, this great. young girl that is talking about me, this young girl with her voice and her movements and her command, my body which was not moving also started moving. Good, and he said, I've fallen in love with her. Good. Baila fatlan. आणि म्हाका fallen in love म्हणून सांगला. Wow. So Mr. Nabar, I still love you. I love you. And also, this is really and good. also, sir, with this platform, no, we end up, giving opportunities for children who don't have an opportunity to dance on a big stage. Yes. Like we had our latest show on 13th of May at Kalas. Yes. So we gave opportunities to a small group from Valpoi. Come to Panjim City. Beautiful. Dance on stage. Good. Then we had like our, an NGO group that came in and performed from Chimbel. That is one part of it. And then there was an acrobatic group from Vasco came and performed. But one thing I would like to stress about is a Down syndrome child who was part of our team. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. And what we're saying is everyone should dance together. No special classes for them. Yes. Because then they understand and relate. So what happened? So when they were dancing, Hannah, though she practiced her choreography, she was like kind of forgetting some steps. So this other boy, Archit, came in front of her, sir, and helped her on stage during the dance performance so that she has a focus whilst dancing. And so the presence of mind that boy has, this is what we teach in our dance. Tell me, anybody can Teamwork. dance? Anyone can dance. So anyone. It doesn't require a very elastic body. No, sir. If you have a thought process saying that you want to move your body and you want to feel young, you want to stay young, you want to stay fit, you want to be young. happy. Nice, very because nice, today, yes. sir, if you go to see, there's so much of stress in the world. We are all stressed. We step outside our road, there is stress. Panji problem Exactly. We step outside, there is stress. So how do we de-stress, sir? By staying happy, by having good people around us, by having movement. And that is important, sir. And I think so today that we are doing something special on way happiness through dance. So I आमच्या ऑडियन्साक कितें करया? करून तूं म्हाका म्हजे कडेन करून घेवंक शकता पळय हांव पयर कसो तरी नाचलां हांव जाणा पूण जातलें. Of course, sir. Why not? Why just try? Okay, they say no. I'm sure with Sir Raju dancing, you will all get inspired and you all also will start dancing at home. We'll show you a few steps. So since Sanjao is coming close, as you said, Sanjao is coming close. Can we teach the audience few steps and teach you also, sir? Of course. I'm ready. I'm ready. Okay, sir. Okay, get ready. So everyone, it's Sanjao on the 24th of June. So with Sir and along with all of you all, please leave your chairs and move and dance with us. Sir, are you ready? Yes. We'll teach the audience 4-5 steps and then we'll dance on music. Yes. So everyone, hands on your hips. So what I want you to do is move your left leg first. Yes. And audience who are watching us, move your right leg. Okay? So 5, 6, 7, go. Side together, side together, side together, side together. So we'll do a little bit faster. Yes. Okay. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So very good. You have a lovely smile also. Oh, great. Now let's go to the second step. From the second step, so I want you to take your left leg and kick out. All right? Audience who are watching, take your right leg and kick out. So, sorry, we'll take out our right leg and you will take out your left leg. All right? 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repeat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop. So, enjoying? So far, so good? Yes, of course. Sir is very fit. All right, the next step. So, I want you to take your right leg in front. So, audience, please take your left leg, clap.
clap, and get your hands back on your hip. All right, so we'll do this twice. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4. Now, sir, we'll shift on the other side. Let's take our left leg. Audience, please take your right leg. Okay. From here, we'll go 1 and 2, 3 and 4. So easy? Yeah. Okay. From here, we'll do a clap step from down. Okay. So we'll clap down, taking this. our right leg, clap down and clap up, clap down, clap up. And now from here, sir, take your elbow. Since we are taking our right side, audience, if you are watching, take your left side, all right? Go. 1, 2, 3, 4. So easy? Okay. Okay. Now from here, we'll do the next step. So the next step which we'll do, the one where we're taking in front, the last step. Okay. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. And if you have somebody at home, face your partner. So face, Okay. turn, sir. Clap, clap. Together, hands back. Now how we'll do it with movement. Okay, Yeah. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and pause, sir. Pause. All right. Okay, now the audience, do you want to see us dance, sir and me together? All right. So let's show them. Yes. But sir, something is missing. Costume. Costume kariya? Yes. Okay. Abracadabra. Hari sir. Okay. Best this time. Janot. All right. So audience, sir, are you ready? Ready. All right. 5, 6, 7, go. Disco Shermonoya, पुढे किती जाता ते जा, मुस्क वाजता कातारा कोरू, नाचोया तुवारिया, एक वोटान दिसायचो सारून, वयतोया गोंयचे नांव, आयचो दीस उमेदीन बरो, पळोया विवा विवा साजूआ.
साखर मीठ आणि लिंबू. जर तुम्ही मया लेखा कडच्यान जर पास आसात जाल्यार ह्या एक असं दुकान आसा ज्या दुकानाचेर तुमकां खूब गर्दी दिसची पडटली. सो ज्या दुकानाचेर गर्दी आसा तें कळपाचें की हें शॉप आसा तें नानी लिंबू सोडा वाल्याचें. हांगा नानी लिंबू सोडा मेळटा आनी हो इतलो गोंयभर फामाद आसा की एनी गिवन टायम केन्नाय या हांगा सकाळ सांज दनपार हांगा गर्दी आसता. लोक खंयच्यान हांगा स्पेशल हो लिंबू सोडा पिवपा खातीर येता. सो आमी हांगा आयल्या पळोवपा खातीर की हो लिंबू सोडा इतलो पॉप्युलर कित्या खातीर आनी तांची इतली प्रोडक्शन आसा आनी इतली ताका डिमांड आसा की तांणी आतां इवन मशीन हाडलां लिंबू स्क्वीज करून ताचो रस काडपाचें. सो इतलो अशे तरेचे हो युनीक असो लिंबू सोडा गोंयचो इतलो फामाद आनी गोंयच्यान वेगवेगळ्या भागांतल्यान लोक हांगा स्पेशल हो लिंबू पिवपा खातीर येता. सो पळोवया आमी हो नानी लिंबू सोडा इतलो पॉप्युलर कित्या खातीर तो. केन्ना सुरू केलें? माझे नाव ज्ञानेश्वर सरमळकर आणि म्हाका जायती वर्सां जाली, साधारण 30-40 वर्सां जाली आता स्टार्ट केलें. लिंबू सोडा हय, पयलीं थंय गेटीर करताले, आतां हांगा करताले. फॅसिलिटी कितें जाता इतली गर्दी जाता केन्नाच्यान जावपा लागली आनी कितें फॅसिलिटी तेची? फॅसिलिटी म्हणजे लोक लायक करता न्हू, तेजे वयल्यान आमकां दिसता की लोकांक लायक जाता. केन्नाच्यान तुका अशी गर्दी जावपा लागली? गर्दी चालू आसा, साधारण 25 वर्सां सुमार जाली चालू आहा. वेगळें कितें आसा तुमचें लिंबू सोडा? वेगळें काय ना, एक आमची करपाची स्टायल सेपरेट आहा आनी काय ना. सेम तेच लिंबू सोडा लोक करता तेच करा, अशी स्टायल सेपरेट आहा. एक लोक येता ते खंयचे आमचे लागींचे काय पयसुल्ले? लागचे आसता, पयले आसता, एक टुरिस्टूय येता भायले न्हू. स्पेशल पिवपाक लोक येता हांगा? हय हय, स्पेशल येता. हय येता, फूल गोंयचे येता लोक आमचे कडेन. इतले फामाद हय, ते लोक लायक करता म्हणटकूच लोक पावता हांगासर. त्या कारणान लोक मातशे चड आसता हांगासर. आनी हे जे पयलीं जे हातान करतालो ते आतां हातान जायना तितले हे करपाक, त्या कारणान ते मातशे मशिनार हे करचे पडटा. मशिनाचेर कितें करता? मशिनार लिंबू पिळप आनी हे करप, मशीन आसा कटिंग जावन पिळोवन बी येता सगळें. ते फास्ट जाता काम? ते फास्ट जाता म्हटल्यार मातसो टेस्ट कमी जाता तेजी, पूण ते थोडे हातीनूय घालचे पडटले. म्हजें नांव श्वेताचारी. नानीचो लिंबू सोडा म्हळ्यार परफेक्ट सामको. इट्स अ परफेक्ट ब्लेंड ऑफ शुगर सोडा. इतको परफेक्ट आनी इतको टँगी आनी जॅझी कसो जाता तो म्हाका अजून ट्राय करून घरा जायना. इट्स परफेक्ट अँड द बेस्ट. हय हय हय, हांगाच येतात सोदीत सामको. दनपारच्या वेळार बंद आसता बी जाल्यार आतां आमी येतालीं आसा की ना पळोवया म्हणून. ह्या दुकानाचो ओनर ज्ञानेश्वर सरमळकर फाटले 30 वर्सां परस चड जालीं हांगा लिंबू सोडा करता. ह्या हाजे पयलीं तांचें दुकान मातशें फुडें आशिल्लें. सो इतलो तांकां अनुभव आसा लिंबू सोडा करपा भितर आनी ते लिंबू पळयतना कळटा तांकां की लिंबू कसो आसा, ताची क्वॉलिटी कितें. आनी तांचें तें मेन सिक्रेट आसा की लिंबूची क्वॉलिटी पळोवन ते हाडटा. त्या शिवाय तांचे बाकीचे एक इतल्या अनुभवान तांकां लिंबू सोडा कसो करप हें तांकां खबर आसा. आनी ताजे खातीर तांचे लिंबू सोडाक एक वेगळी टेस्ट आसा आनी ह्या टेस्टी खातीरच लोक हांगा हजारांनी लोक म्हणपाक शकता येतात लिंबू सोडा पिवपा खातीर. हय, साखर मीठ आनी लिंबू. उदक लेगीत जाल्ले रगत आनी रगत जाल्ले हून. उदक लेगीत जाल्ले रगत आनी रगत जाल्ले हून. भावा तुका याद आसा 18 जून.
बंदखणीचे दुखेस्त चिरे नवे आशेन धडधडले, बंदखणीचे दुखेस्त चिरे नवे आशेन धडधडले, फिरंगाचे मस्ते बंदेर थरथरले, समजले वावजडीन वेतले म्हणून पिंजून पिंजून. भावा तुका याद आसा 18 जून? मंगळारचो आसलो दीस, पावस नेटान पडटालो. मंगळारचो आसलो दीस, पावस नेटान पडटालो. आंब्या मुळांत ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो. लोखणाचो आयलो पुरूस खंय साकून कोणाक खबर, ताज्या शिवा उल्यान गेली आमची भुजां शिव शिवून, आमची भुजां शिव शिवून. थोरा पोरां आयली धावत कोणाक खबर खंय साकून, जुल्माच्या तुपकांतल्यान उज्या गुळे गेले सुटून, उज्या गुळे गेले सुटून. मनीसपणा पडलो खून, मनीसपणा पडलो खून, रक्ताची ऊब मेळून, भूंय आमची जाली होऊन. भावा तुका याद आसा 18 जून? नमस्कार. 18 जून आमकां खूब म्हत्वाचो. 18 जून गोंयच्या मुक्ती दिसा इतलोच म्हत्वाचो आनी ताका लागून आमी सरकारी पातळीचेर तो मनयताच. पूण प्रत्येक 18 जून येता तेन्ना लोकांच्या मनान मनोरयश ती कविता येता आनी आमचे काळजांय आमचे धडधडूंक लागतात. हो 18 जून नेमको गोंयकारा खातीर कितलो म्हत्वाचो ह्याच विशयाचेर आमी चर्चा करतात. सडेतोड नायक कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमचे कडेन 2 मानेस्त आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे कडेन आसा सुशिला मेंडीस, ह्यो इतिहासाच्यो अभ्यासक. आनीक 18 जून आनी इतिहासा संदर्भांतली वेगळीवेगळी जी पळय पानां आसात ती परत परत वाचून परत ताजेर अभ्यास करून सुशिला मेंडिसांनी नवो प्रकाश ताजेर सतत घाला. आमचे मदीं आसात एडवोकेट क्लियोफात कुतिनो. क्लियोफात पॉलिटिकल एनालिस्ट, पूण तो हांगा 18 जूनाचेर उलोवपाक आयला. आनी 18 जून राष्ट्रवाद एकूण जे पळय आतां राष्ट्रवादा संदर्भात वेगळ्यो ज्यो चर्चा जातात आनी तातूंत भितरल्यान साश्टीक दृश्टीन दिवपाचो प्रयत्न जाता. साश्टी म्हळ्यार कोण, साश्टी वेगळो विचार कसो करता, गोंय हे करता विचार करता आसतना साश्टीन वेगळी उचंबळाय कशी आसता अशी चर्चा जाता आनी ताजेर आमी चर्चा करतात. म्हणजे सुशिलाबाई जशें इतिहासाचेर उलयतलें त्या इतिहासांत राजकीय संदर्भ सोदपाचो प्रयत्न क्लियोफात करतलो अशी आमकां आस्त आसा. सुशिलाबाई, 18 जून हें गोंयकाराक हो दीस म्हत्वाचो कित्याक? 18 जून फर्स्ट फेज ऑफ द लास्ट पार्ट ऑफ द गोवाज फ्रिडम स्ट्रगल. म्हणजे अशें 18 जून 1946 पयले खूब जाल्लें, कांयच जावं ना अशें ना. कुकोली रिवोल्ट जाल्लो 1583, मागीर मात्यूश द कास्त्रो 17th century, मागीर पिंटो कॉन्स्पिरसी, राणे रिवोल्ट आशिल्ले. गोंयचे वेगवेगळे गांवांनी कितें तरी जाल्लें. पूण 18 जून कित्याक एकदम म्हत्वाचो म्हणल्यार पयलींदा फर्स्ट टायम 450 years 450 वर्सांनी कोणी तरी आवाज उठयलो आनी ते आवाज उठोवपाक आनी गोंयकारांक जागरण करपाक एक रोल मॉडेल असो मेळ्ळो, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया. आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया तेगे जिवितांत कितलेच फावटी तुरुंगांत गेला. सो गोईंग टू प्रिजन, गेटींग फ्रायटन ऑफ पोर्चुगीज पुलीस, ही वॉज नॉट बॉदर्ड. आनी ताच्या पयलें गोवा सेवक संघ आशिल्लें गोंयांत, पुरुषोत्तम काकोडकर, ते अंडरग्रावंड एक्टिविटीज करताले. सो हें लँड फर्टायल आशिल्लें असले सत्याग्रह करपाक. पूण राम मनोहर लोहिया जेन्ना आयलो न्ही तेन्ना इट वॉज नॉट टू ड्रायव द पोर्चुगीज आउट ऑफ गोवा, इट वॉज टू फायट फॉर द रायट टू थिंक फ्रीली, स्पीक फ्रीली एंड एक्ट फ्रीली फॉर सिवील लिबर्टीज, जे इतलीं वर्सां गोंयकारां आसूं ना. बरें, हांव तुजे कडेन येता की गोंय जरी चळवळीची सतत चलताल्यो, वेगवेगळ्यो चळवळी जाल्ल्यो मुक्तते खातीर, पूण राम मनोहर लोहियान एक अशी एक फातर किंवा एक खडप किंवा एक शिळा जावन पडिल्ल्या गोंयकारां मदीं एक उचंबळाय निर्माण केली. क्लियोफात, हांव तुजे कडेन तेंच येता. ही जी पळय गोंयांत अचानक जी पळय उचंबळ निर्माण जाली न्ही ती आमच्या साश्टीन जाली, सालसेतीन जाली. आनी सालसेत सदांच एक उचंबळाय निर्माण करपी हें सोशल जावं इश्यूज, पॉलिटिकल जावं इश्यूज. आतां ह्या इलेक्शनांत सालसेतच चड गाजली. सो वाय दीस सालसेत? चय तूं सालसेट आनी पॉलिटिक्स म्हूण तूं सांगता, दीस लास्ट इलेक्शन
has been a election also to protect civil liberties. If you look at it, in the past 10 years, the civil liberties are under attack. Though the election was conducted by the Election Commission, I would say it was an election where the activists were under fear, and you will find throughout the country, the various civil liberty groups, the various civil society groups, including the media. No, media has played a role for the defeat of the regime. Media has not played the role in the defeat of the regime. Okay. But media has been with the regime. Okay. And that is a role civil society played in the entire country. And दुसरी म्हणल्यार 16th, this role was played very clearly by the civil society groups, by the activists. आणि एक सांगता, कॅप्टन विर्या तो जिंकलो. तो जिंकलो despite the Congress. He may have been the Congress candidate. Correct. But his victory has been despite the Congress, because Congress organization was in shambles. Still there was victory. Now this is because it was a people. Now तू म्हटलो people कित्याक पडला politics. The people were worried this time of the type of politics that was played on the country, and the civil society was under attack. And finally we will find whether it is opinion poll, whether it is any movement to protect Goa, environment, Madai issue from Gasta Sastin. So you will find everything, including casino yes, issue is the Sogli Sastin. So I would say Salset is at the forefront of protecting what is left of Goa. सुशीला, तुवें आज एक आर्टिकल बरयला 18 जून. म्हाका सांग, तुवें परत ही साश्टी तातूंत भितर हाडल्या की तेन्नाय बी साश्टी जरी कॅथलीक डॉमिनेटेड आसली, वेल्यान चड कॅथलीक आशिल्ले, फ्रिडम मुवमेंटान भितर साश्टीक तितलोच उमाळो आशिल्लो. आनीक राम मनोहर लोहिया येवन रावलो असोयण्या. हें तूं कशें तुजे नजरे मुखार आज हें कशें चित्र उबें जाता? जेन्ना राम मनोहर लोहिया आनी जुलियांव मेनेझीस ताचो इश्ट सामके भुरगेपणांतले इश्ट इन बर्लिन युनिवर्सिटी, राम मनोहर लोहिया PhD करतालो सॉल्ट एंड सत्याग्रहाचेर, आनी जुलियांव मेनेझीस मेडिकल MBBS. तेन्नाच्यान ते घोट आशिल्ले, प्रोटेस्ट मुवमेंटांकूय आशिल्ले की फक्त शिकोवपाचेर आसुना. दे थ्रू pamphlets in the UNO when the Raja of Bikaner stood up to speech, accusing him of British colonialism, that he is the agent. So तेणे सगळे इंडियन जे आशिल्ले थंय ऑर्गनायज केले. सो तेमकां ती उमेद आशिल्ली ऑफ कम्युनिटी वर्क, सोशल वर्क, कितेंय म्हण तूं. पूण जेन्ना तो सोलना आयलो तेन्ना ते उज्या भाशेन न्यूज पावले सगळे गोंयचे. आनी तो आयिल्लो सुशेग घेवपाक अशें म्हूण आयकलो. ही वॉज ताजें हेल्थ बरें नाशिल्लें म्हूण ताका दोतोरान सांगिल्लें तूं कांय ते सुशेग घे म्हूण तो आपल्या फ्रेंडागेर सुशेग घेवपाक आयिल्लो अशें तरेचें आमी आयकलां. अशें म्हणटात कित्याक तो लाहोर प्रिजनाक टॉर्चर केल्लो तेका. क्विट इंडिया मुवमेंटाक तो जेलींत गेल्लो. सो आफ्टर सो मेनी इयर ही वॉज केप्ट अवेक फॉर मोर देन 2-3 days, tortured. So as a doctor friend, the doctor friend decided to bring his friend to Goa. Now that may have been an excuse, because knowing Dr. Ram Manohar Lohia, he was a person who was not bothered about any government, or he was in prison during British India, during Portuguese India, during independent India also, when Nehru was the Prime Minister. So Shirubau Limai, all these Rambau Tupe, all these socialist people, they were very firebrand people. I know. So सुशीला, तुवें हातूंत भितर बरयलां की कॅथलीक जेन्ना अशे तरेच्या फ्रिडम मुवमेंटान पडटालो ताका 2 वाटेन ताका त्रास जातालो. एक ब्रिटीश गव्हर्मेंट, आमचे पोर्तुगीज गव्हर्मेंट, दुसरे वटेन स्ट्रॉंग चर्च. जी चर्च हांगा जेन्ना गव्हर्नर नासतालो तेन्ना वायसरॉय आमचो चर्च अशी ती गव्हर्मेंट चलयताली, आर्च बिशप चलयतालो. सो ह्या परिस्थितीन भितर
जुलियांव मिनेझीसाक पूर्ण खबर आशिल्लें की हो जेन्ना गोंयांत येतलो तेन्ना आपल्याची सरकार चर्च सुद्दां आपल्याचेर बारीक नजर दवरून आसतली, वेल्यान आपल्या ब्लॅक लिस्टान उडयतले. सो हें खरें? जुलियांव मिनेझीस हें 46 जालें न्ही. फ्रॉम 32 ऑनवर्ड्स क्लूब जुविनील म्हूण तेणें एक क्लब कॉमेस केल्लें, यूथ क्लब इन आसोलना, स्पोर्ट्सा खातीर, पूण पॉलिटिकलूच तें. सो ताचेर बोगलांटां घातिल्लीं विदावट प्रूफ. ते तेणें क्रॉस डेसिक्रेट केला. म्हाका आर्कायव्जांक मेळ्ळ्या डॉक्युमेंट वे द प्रीस्ट हॅव कंप्लेन टू द बिशप की हे कम्युनिस्ट भुरगे एकठांय जातात, फुरसांचेर डिसिक्रेट करतात. सो ताका ते कलर पयलोच आशिल्लो 10 वर्सां पयलीं. आतां जेन्ना तो आयलो तेन्ना द चर्च ऑफकोर्स गोंयची फ्रिडम फायटर जे कॅथलीक आशिल्ले ते दे वर लायक हिट ट्वायस. One is by the Portuguese state, secondly by their own people. Correct. When my father said he doesn't want to get married in the church, my mother's father got a heart attack. So the freedom fighters, they protested. They wore the Gandhi cap, the women wore khadi saris, because the church did not permit putting flowers in the hair and all. Correct. For whatever reasons. Yes. But the attire, when you wear that Gandhi topi and pajama and kurta and you walk on the Goan road, it was a sign saying that I am not with you. You are protesting. You are protesting. I am not with you. म्हाका क्लियो एक सांग म्हाका की हिस्ट्री ही बरी उचंबळाय निर्माण करपी हिस्ट्री. सो सालसेत, वाय सालसेत वॉज सो प्रोग्रेसीव. हांव आतां जेन्ना फाटल्यान वळून पळयता तेन्ना म्हाका ती प्रोग्रेसीव दिसता. आनी आतां आमी सदांच अजुनूय आमी तेच न्ही, कितेंय घडटा तेन्ना सालसेत उबी. तेन्नाय सालसेत प्रोग्रेसीव आशिल्ली. कारण कितें, ह्यो जुन्यो काबिजादी, थंय चड बेगीन शिक्षण पावलें, चड बेगीन मुक्तताय, चड बेगीन फ्रिडम ह्यो शब्द त्या अर्दान पावले. हे लोक सगळे भायर शिकपाक वताले. कित्याक इतलें? आय एम अनेबल टू आन्सर दीस क्वेश्चन ऑफ योर्स. पूण अशें दिसता की आमगेल्यो विलेजीस पळय आहाय, पर्टिक्युलरली आसोलना, वेली, कुंगली, these villages were in the forefront of the freedom movement. Yes. At that time. Yes. आनीक आतां लोक कितें उलोवं, you asked me the previous question as to why politically Salsette matters. Now आतां लेगून तूं पळयलें जायत आतां सद्याक there are say something like 31 officers in the armed forces now, Goan officers. Of these 31 officers, 17 to 18 are Catholic boys. There are 2 Muslims. So all that I am trying to tell you is, and about 12 Hindu officers. So very interesting. Yes, azun pasun, see the right to question their nationality is something which has been done wrongly, particularly in the last 20 years. जांकां खबर ना ते करताय. ओय नो. आनी एक कितें जालां, सी आमगे सायडीचे लोक, particularly from EVC and other coastal belt, have been working in on the ship. They were working in the railways in British India. Thereafter they were working in the Gulf. The standard of living was on the higher side. Correct. So when European Union opened up and there was a possibility of people migrating to Europe via Portugal, people started taking Portuguese nationality not for love of Portugal. Correct. But because they could go to other countries for work. Correct. But somehow in our state, our people, I mean the Catholics, are branded as not national. Their love is more for Portugal. Correct. Now they are going there for work. Correct. Not for anything else. हांव तुजे बरें म्हणलें. तांची साश्टीकारांची निश्ठा पोर्तुगाला कडेन चड आहा अशे तरेचो छाप तांचेर मारपाक प्रयत्न. म्हाका सुशिलो सांग, असोळण्या, वेळ्ळी, कुंकळी, कुलेवदान बरें सांगलें, हे 3 गांव. आनी आमी कुंकळेचो तर सामको इतिहास लढवय्ये लोक हे सदांच पळयला. ह्या हांचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें असोळण्या, वेळ्ळी, कुंकळेचें इन द फ्रिडम स्ट्रगल? जेन्ना तूं कुंकळी भितर सरता न्ही तेन्ना एक बोर्ड आसा, वेलकम टू द लँड ऑफ फ्रिडम फायटर्स. आतां
कुंकोळी from history point of view, from 1583, they had a certain color because they had massacred the Jesuit priests, and then their own tribal chiefs were massacred also. So from that time, the people of this land were called criminals. Now there is no Portuguese word, but it is like a Konkani the substitute, that these are criminals. We will not get our daughters married here. There is a joke also that which Professor Ajay told me when he went to play Mama's house. तेन्ना तेगे आजीन सांगिल्लें तेका की त्या भुरग्या कडेन तूं मेथीर जायनाका, तो कुंकोळकार म्हणून 5 वर्सांचो भुरगो. सो दॅट color ashile, and that is why you find that for 5 generations in my family or his family, it is just people of Asolna, Veling, Kunkoling getting married to each other. So it is a anthropological study to be made why the people of this place are intermarrying each other. Once in a way कोणी बार्देसकान येता and they from the language you know that बार्देसकान, but that is a very rare occurrence. पण चडशी लोक हांगाच, and because these are revolutionaries. Yes, and Asolna, Veling, Kunkoli have 3 different names, but they are one in ethos, in thinking, in in their cultural habits. So it is called, what I call in English, a tri-conglomerate. It's a business term, but it is here used in the sense of what happens to you affects me. Correct. So म्हाका क्लियर परत हांव तुजे कडेन तेंच येता की हे 3 विलेजीन अजुनूय तो एक लिडरशिपीची क्वॉलिटी तुका दिसती पडटा. हय. आनी ती आनी हे रेवोल्युशनरीज फाटले आतां 500 वर्सां रेवोल्युशनरीज रावल्यात, अजुनूय तांचे भितर तें स्पिरीट आसा. सो तांकां एंटी नॅशनल म्हणप, हांव डायरेक्ट म्हणटा प्रो पोर्तुगीज. पळय आमगेलो पयलो एक पाट MLA आशिल्लो रॉक्सांतान फर्नांडीस. ही वॉज ए प्रॉमिनंट फ्रीडम फायटर. देन केम ए टायम फ्रॉम कुंकोली, Ferdinand Rebelo. Yes. Also a fighter. Also, not a freedom fighter, but of course he was in the labor movement. Correct. He was a prominent lawyer. Yes. Who could, in fact, I would say Ferdinand Rebelo was a visionary in a way. Correct. Magir, we will find of late this election politics has not thrown up persons of that caliber, but still I will find now at poichi election podi the highest lead comes from Veling. Yes. So people there, according to me, are voting to a large extent based on progressive thought. एक जाले. आता आमकां कितें दिसता, there are Catholics more there, so that party is winning. But if you go to see, all parties have their core base. MG आशिल्ली, UG आशिल्ली, they had their core base. Up BJP asa, they have their core base. See that because there is a core base does not mean that party or all people of that party belong to a particular community. Look at when United Goans was there. तांचो leader Southak कोण आशिल्लो? Babu Naik. Correct. Babu Naik had his friend in Kalangut who was Jagdish Rao. Correct. And leader in Bardes was Wilfred D'Souza. Correct. His lieutenant was Govind Palmelkar. Correct. So I don't think that putting Salset in that in the well of voting based on religion is correct, as it is sought to be done. Okay. Because every party has their voter base. सालसेतीचेर आमी परत तेंच उलयतात. म्हाका सुशीला सांग, गोंयच्या फ्रिडम मुवमेंटान ही गजाल असोळणे जाली की ताजे पयलीं कितलींशींच वर्सां गोंय सामकें थंड गोळो कशें जावन पडिल्लें आनी कांय घडनाशिल्लें गोंयांत. लोहिया येता असोळण्या, ताजो एक फ्रेंड डॉक्टर मिनेझीसचे घरा रावता, थंयच्यान तो येता लोहिया मैदानाचेर, लोक जमल्यात, मोठ्या प्रमाणाचेर लोक जमल्यात, पोर्तुगीज सोल्जर येवन ताचेर गन दवरता, तो तें गन काडून पेल्यान उडयता, हातान आपलें भाशण करता. दीस इज समथींग कॉल्ड रेवोल्युशन. लोकांच्या आंगार
तेन्ना कांटो उबो जालो, लोक धांवून रस्त्याचेर आयले, धांवून पोलीस स्टेशनाचेर गेले, रातभर पोलीस स्टेशनाचेर दादल्यो बायलो. हे फ्रिडम मुवमेंटाची पळय जी ज्योत पेटली ती साश्टीन पेटली अशें तुका दिसना? थिणगी म्हणपा जाता स्पार्क न्ही, Correct. की तेणें ती पेटयली आनी पुर्तुगेज पुलीसे कडेन कंट्रोल करपा जावना. तेमी Exactly. लोयाकूच आपयलो Correct. टू कंट्रोल द क्रावड बिकॉज द क्रावड वॉज अनमॅनेजेबल. Yes. आनीक दे बिकेम ऑल्सो व्हेरी बोल्ड अँड फियरलेस. बट द क्रावड वॉज फ्रॉम ऑल पार्ट्स ऑफ गोवा. तेन्ना ती पोस्ट कार्ड धाडटाली. correct. That was the means of communication. Correct. And they had prepared the fertile ground in Panjim, in other areas, Vasco. Correct. Margao was the culminating point. Correct. So you can say from that point of view that the whole of Goa was like it was teamwork. म्हाका एक सांग, अशें म्हणटात की गोंयचे लिडरशिपीक जें पळय कितें जमलें ना तें लोहियान करून दाखयलें. आतां गोंयची लिडरशीप इतली वीक आशिल्ली म्हणून तांच्यान जालें ना. कारण हांव जाणा जेन्ना लोहिया आयलो म्हूण कळ्ळें, हें रविंद्र केळेकरान बरयलां, ताका मेळपाक गोंयचे खुबशे लिडर वचपाक लागले आनी ताका पुरुषोत्तम काकोडकरान सांगलें की दीस इज नॉट द रायट टायम टू एक्ट. ताणें सांगलें आज जर ना जाल्यार केन्नाच ना, आपणें ठरयलां आपण फाल्यां करतलोच सत्याग्रह. सो म्हाका जाय लोकल लिडरशिपी कडल्यान हें जालें ना. तेन्ना दोन विचार आशिल्ले. हय. पयलीं मातशें रावून प्रिपेरेशन करून लोकां कडेन उलोवन. बट लोहिया वॉज ऑफ द ओपिनियन एक्शन फर्स्ट, ऑर्गनायझेशन आफ्टरवर्ड्स. Correct. Because he was correct. He said you have waited for 450, more than 400 years. Correct. How long you are going to wait? And what is the Portuguese going to do? Shoot you down? Correct. So of course he was a very fearless man. Even with a pointed gun he was not bothered. Exactly. He knew also that he would not be shot. Because shooting Ram Manohar Lohiya, the Portuguese would have invited trouble. So that he was. पूण एक सांग म्हाका, जो पण सोल्जर गन घेवन गेल्लो ताजे तकलेन हें इंटरनॅशनल पॉलिटिक्स येतालें? कारण निमाणें ते पिशेच म्हणटाले न्ही, ढाम करून ताणें मारिल्लें. ना, कारण ते लोक तो गन घेवन गेल्लो तो हवालदार न्ही, तो तेमचो तो फिगरेडो म्हणटा तो बरो पोजिशना मनीस, वेर एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ दॅट होल एरिया. सो ही वॉज अ वेल स्टडीड पर्सन. He could understand politics of that moment. Correct. So, and nobody wanted to kill anybody there. It was just that putting in fright, showing the revolver. And when they realized they could not do it with Ram Manohar Lohiya, they backed up, you can say. But Ram Manohar Lohiya, no, the thing is that he never backed up. He was told not to enter Goa, but he entered another twice. Correct. He had meetings in Bombay. Correct. And that is the importance of this 46 movement, is that for the first time in the history of Goa, इतले स्वातंत्र्य सैनीक जेलींक पडले आनी इतले वर्सांक रिगरस इम्प्रिजनमेंट. टीबी कुनिया was sent to Portugal. Lakshmikant Bembre was sent to Portugal. So this had never happened. असले केन्नाय जावना की लोक तुरुंगान घातले, आग्वादांक घातले. 400 years गेली, पूण Portuguese thought this was movement of the road, movimento de rua. It will pass off. But the only way that they could control is putting more and more into prison. And तेन्नाची newspaper, if you see, गोमंतक जावं आनी कसली मराठी जावं, थंय स्क्रोल ऑफ ऑनर आसा की हे 10 जाण आज तुरुंगांत गेले, हे 15 जाणांक 15 वर्सांची शिक्षा घातल्या. सो इट वॉज अ प्राईड. It was something which was patriotic to do. So nobody, I mean, they all knew that they would not die in prison. T.B. Cunha called the Portuguese Peniche that it was like a university of learning, because all those who were anti-Salazar were imprisoned there. गुड, व्हेरी नायस. हांव तुजे कडेन इतलो सगळो सामको जळजळीत धगधगतो इतिहास साश्टीक लागू आसतनाय साश्टी आज अचानक एंटी नॅशनल कशें जालें क्लिफर्ड? See, this is the problem of the last
about 25 years. हय पूण मुगे भाशेन कोण म्हणटा एंटी नॅशनल म्हूण इज द क्वेश्चन. ओके सी आय टोल्ड यू जस्ट नाव कितले भुरगे फ्रॉम सालसेट आर इन द आर्मी ऑफिसर्स एट ऑफिसर लेवल. If you look at that, this charge does not hold. आम्ही सांगिल्ले भाशेन sometime back, most of our people from Salsette go to work, and because they go to work in Europe via Portugal, or charge तांचेर पडटा. But the charge is unwarranted, and it has no basis at all. आणि कितें जाता पळय, एवरी पार्टी ट्रायज टू ब्रिंग आउट इट्स कोर वोटर बेस. करेक्ट. एंड वेन इट कम्स टू मायनॉरिटीज, Catholics are pushed to the wall. Correct. And minorities throughout the country are pushed to the wall. So if a minority group comes together, correct, I think it is a progressive step. Nice. When a majority comes together, it is not a progressive step. Because they have to, the numbers are against them. So if numbers are against them, they will have to come together. म्हाका सुशीला सांग, इतले सगळे जे पळय नाटक चलता, साश्टीचेर आरोप करतात, हांव कॅथलिकाचेर आरोप करता म्हणना, हांव साश्टीचेर आरोप करता म्हणटा. म्हाका एक सांग, हो इतिहास लोकां मुखार वेवस्थीत गेला? 1 मिनटा भितर म्हाका तुजें आन्सर जाय, आमचो प्रोग्राम सोंपत आयला. आमी जेन्ना हिस्ट्री बरयतात की वाचतात तेन्ना एक दृश्टिकोण आसता वाचणाऱ्याचो, दॅट अँड दॅट डिपेंड्स ऑन युअर ओन पॉलिटिकल थिंकींग. आमी कॉलेजींत शिकयताय तेन्ना वी नो दॅट भुरगे सांगतात आमकां दॅट दे गो टू दीस मिटींग, दॅट मिटींग, बऱ्यो म्हणून. सो एट द ग्रासरूट लेवल दे अटेंड मिटींग्स ऑफ डिफरंट ग्रुप्स. I will not name the groups, but the point is that democracy, education, liberal thought, unless it percolates down to education, you will not think for yourself. Now we are analyzing a situation of 46 and of 2024. Correct. And we are trying to understand that these are the same people whom you are targeting today, whom you did not target at that time. Raju, somehow the diversity deserves to be celebrated. Nice. But that is not happening. Instead of celebrating diversity, we are charging a community, which is not correct. पुरो हांव म्हाका दिसता हांव इतल्याचेर ही कार्यावळ सोंपयता. सुशीला, तूं आनी क्लियोफात, तुमी हांगा येवन खूब अशें मौलीक आमकां म्हत्वाचें सांगलें. राजकीय संदर्भ आनी इतिहास हे दोगी जाण हात घालून वतात. जवळ जवळ 70 वर्सां पयलीं सोसायटी कशी लिबरल आशिल्ली आनी दोनी समाज येवन गोंयच्या मुक्तते खातीर मुखार येताले तेन्ना तूं क्रिस्तांव आनी हांव हिंदू हें पळयनाशिल्लें. लोहिया येवन एका क्रिस्तांवाच्या घरा रावलो. आयच्या संदर्भात जर विचार करता जाल्यार तो बिलेजीस क्रिस्तांव आशिल्लो आनी ताणें घरा दवरलो आनी तो तितले आनी ताजेर आरोपूय जाताले तो खुरीस मुट्टा म्हणून. सो अशा सगळ्या वातावरणांतल्यान गोंय घडलां आनी गोंय फुडें व्हरपाक जाय. हांव सदां म्हणटा गोंयची संकल्पना कितें? गोंयची संकल्पना अजून आकाराक येवना. ह्या संकल्पना जेन्ना ती आकाराक येतली तेन्ना तुवें म्हणटा तशें डायवर्सिफिकेशन, आमचे पळय सगळे डायवर्स पळय जे कल्चर आसा, आमचे पळय जे बहुढंगी बहुरुपी जे पळय गोंयचें कल्चर आसा तातूंतल्यान गोंय घडटा आनी तें आनीक घटमूट जावपाक जाय. तातूंतल्यान राजकारण येवपाक आनी तातूंतल्यान एकूण आमचो इतिहास लोकांनी पळोवपाची गरज आसा. म्हणून हो इतिहास 18 जुनाचो खूब म्हत्वाचो. ज्या दिसा दोनी धर्माच्या भावांनी आमी गोंयकार म्हणून तेन्ना ते एकठांय जाल्ले आनी ते चळवळीन भाग घेतिल्लो. आयज तुमकां दोगी जाणांक हांव 18 जुनाची परबी दिता. आज 18 जून आनी ते निमतान ह्यो सगळ्यो यादी फाटल्या 80 वर्सांच्यो आमच्या मनान ताज्यो जाल्यो आनी तातूंतल्यानूच एक धडो आमच्या मुखार आयलो की जो इतिहास 80 वर्सां पयलीं घडिल्लो तो अजुनूय घडपाक जाय. आमी सगळे गोंयकारांनी जे मागीर वेगवेगळे धर्माचे आसूं गोंय घडोवपाचे हे क्रियेन आमी सगळ्यांनी वांटेकार जावपाची गरज आसा. पळयत रावात गोमंतक TV.
teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता. Down syndrome child who was part of our team. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. Sir. So when I talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, their focus level, their communication and discipline. And with all the skills together, we build up values. So everyone, it's Sanja on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. नमस्कार. 2 दिसां पयलीं सांजावचें एक पद आमी रिकॉर्ड करता आसतना पावस पडलो ना, पूण सांजावा म्हाका एक चली मेळ्ळें जे वेगळे वेगळे तरेचे डान्स परफॉर्मन्स शिकयता, स्वता डान्स करता आनी एक्टीव ह्या क्षेत्रांत. म्हाका दिसलें अरे वा, डान्स करप हें फक्त संगीत आनी फक्त तितल्याच पुरतें नासताय. तातूंत भितर एक आनंद आसा, तातूंत भितर एक व्यायाम आसा, तातूंत भितर एक सूख आसा. आनी म्हाका दिसलें की ह्याच संदर्भान डान्स आनीक आनंद खोस एक बरो इंटरव्यू जावंक शकता आनी ताजे खातीर हांवें एक अशी व्यक्ती वेंचून काडली जी ह्या क्षेत्रांत भितर बरें काम करता. हांव तुमची वळख करून दितां. सिसील रॉड्रिग्स. सिसीलाची वळख कितें करून दिवप? सिसील हाजे पयलीं राजकारणांत आशिल्लें, म्हणजे आसा अजुनूय. तें इलेक्शन तें लडलां, ते सामाजीक कार्यकर्ते, ते शेतकी कार्यकर्ते. हांवें त्या खुबदां शेताच्या भायर शेतां पुरयनाकात म्हणून आंदोलन करता आसतना सामकें वतान उबें रावन आंदोलन करता आसतना पळयलां. रस्ते रंगयतना म्हणजे स्पीड ब्रेकराचेर स्पीड ब्रेक घालतात पूण ते रंगोवपाक जाय तें खबर नासता आनी ती चळवळ सुरू केल्ली. अशें एक चली जाची तुमकां वळख करून दिता आसतना एक वेगळी वळख आज करून दिता हांव. ती डान्स अकादमी चलयता आनी डान्सान ती खूब नवे प्रयोग करता. सिसील, तुका आमच्या स्टुडियोन हांव येवकार दिता. थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू. सिसील, तुजें आमी वेगळीं वेगळीं रुपां पळयल्यात आनी तूं एककडेन उलयतना म्हळां की आपूण परफॉर्मिंग आर्ट्सान आशिल्लें, आपूण डान्स करतालें, सो तातूंतल्यान आपूण घडलें. सो ही घडपाची जी पळय प्रक्रिया हो तुजो पळय जो प्रवास आसा तो आमच्या लोकांक तुवें सांगचो. Actually, sir, I started dancing when I was 5 years old, sir. And स्कुलांनीच हांवें स्टार्ट केलेलें. And when I reached the 9th standard. 5 years old means your mother 5 was years. mother taught you, your father was interested. My mom and dad love dancing. So as we have our Catholic weddings, so good. I started dancing ballroom with my So father at a music very and young dance age. was in your house. Yes, sir. Right from the young age. So when I reached the 9th standard and reached 14 years, sir, I was instrumental in forming the first girls dance troupe in Goa, sir. And we started doing stage shows all over Goa. We got so known, sir, that we got an opportunity to represent Goa and on an international platform for Lusophonia, sir, twice. And with that, where everyone watching us and we got known from there, sir, got an opportunity to also do a Konkani movie. I acted in a Konkani movie, sir, did action also. Wow. And also did 2 Konkani theatre. Wow. And there I got an opportunity to sing because the producer wanted, said, Cecil, you always dance. Everyone knows you as a dancer. I want you to sing. And that's where I overcame my fear of singing on stage. So that 2 Konkani songs. Good. And I did that. So with that impact, I did the 2 social songs of mine, which you know, which have just introduced me with. And those went viral. So with that, all that is there, sir, my main awards, which I would say is when I went on the dance reality show, Dance India, Dance Supermom, in 2013, sir, my son was 2.5 years. I went to Mumbai just to show that do I have it in me, sir? Do I still have the performing art and represent Goa and show the Goans and the Indians who are watching on ZTV show that we Goans have performing art You in became us. very famous because of that. Yes, sir. Yeah. I became the first runners-up, sir. From there, my whole opportunity to live in performing arts opened up. From there, I got another show on ZTV called Dance Ka Darshan, where it was children versus mums. And then on Zee Rishte Award show, sir, I got an award for their big celebration, award celebration, favorite Guru Shishya. Oh. So with the confidence that I have, sir, with the skill sets that I have, like the confidence, the focus, the discipline, the communication is what was instrumental in making me who I am and achieve and shape me that I am today, sir. Very, very nice. Fascinating. Thank you, sir.
देन यू स्टार्टेड टिचींग यू नो आनी तुवें तुजी एक अकॅडमी काडली सो ते हे सगळो प्रोसेस परत कसो जालो तुका दिसलें हें सगळें तुजे कडेन जी पळय कला आसा या आर्ट आसा हे नवे जनरेशना कडेन पावची ऑफकोर्स सर कित्याक आमी पळयता न्हू जेन्ना I went on stage, the skill set that I have transformed and made me achieve what I am today, sir. I was passionate to reach it out to more children and to more students in Goa because I want them also to succeed in life. And so with that, I started my first dance school in Don Bosco, sir. Father Evan, who's still the principal now, said, Cecil, you encourage boys to dance. Very nice. From there, Green Rosary School, Donna Paula, which is also Our Lady of Rosary School, that principal said, let's do it for the girls. And the third school was Our Lady of Help in Raibandar, which is a co-ed school, and all for little like poor margin of children. We started with them, sir. So seeing these things, all the children dancing together, I realized I was catering to 2,000 children, sir, in just those 3 institutions that I was teaching. Nice. And realized that after training these children, especially the boys, sir, you know how boys is difficult to dance. So the boys This became. was their extracurricular activity. It is or in part the of a class? subject, sir. nice, Dance. We introduced nice. dance as a subject. Good, Last 10 years, good, sir, I've been good, teaching there. Good. So after seeing the boys practice this, sir, we realized that regular practices help them to be bold, build their confidence level, and this impact I wanted to show to reach out to more children. How can I do that, sir? And because when you get appreciation and when the principal appreciates that the work that you're doing, the teachers appreciate, means I am doing something good. So how can I reach masses? It's when I reached out to Encore, the folks of Encore, and I said, let's co-found Encore Academy of Performing Arts in Goa. So what is this Encore? So because, why, sir? Because we are driven with a mission to impact a lot of lives of the children, sir. And our goal is also right now to reach 100,000 students. That is 1 lakh students in Goa. And I'm proud to say today we are reaching 20,000 students. So coming back to what is Encore all about, sir, it's a platform to rejuvenate performing artists and art in India. It was founded in 2018, sir. And after finding out how you can make an ecosystem in performing arts was very important. And the same way doing divisions in it. That is Encore Theatre, Encore Circle, Encore Production, everything, Encore arts. Talent Company, sir, etc., etc. Okay. So in 2022, we brought it to Goa and launched the Encore Academy of Performing Arts here. So you are doing all these activities through Encore? Through Encore itself, sir. Okay. So what are the actual things you do? So the main thing that we do in school, sir, we teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. So when you say magic, sir, children love magic. And when children love a subject, they learn better. So we said in Goa, why don't we start dance? Because dance is my forte. Let's start dance in Goa. And let's bring in the children together, which is very important, sir. And having the children come together and, seeing them do well, that's how we started, bringing in workshops. We started bringing in programs in school. We started teaching in schools as a subject. Plus, we started having evening classes. Plus, we started having summer camp. 6 different cities all over Goa, sir. And Very also, nice. we as an Encore team, we end up performing on stage. So we also Very make nice. sure that we are together. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. Great. And Really at great. present date, sir, we are doing 80 30. means all over Goa? All over Goa, 80 schools. So right from remote villages, we went where very children nice. just looked at us, hey, English songs, dance kite म्हणून. हय अशें सो आसा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत हय. रिमोट एरियन what was the response? So they were stunned. They are very much, I have seen people. They are all into performing Yeah, arts, sir. exactly. They are culturally driven. Exactly. And Goa, when we we have this went there- music and dance in Yes, our sir. blood, And to see and that's what we need to give this exposure, sir, for the children. सो We तूं need म्हाका that. सांग म्हजो नेक्स्ट क्वेश्चन वील बी तूं आतां तांकां शिकयता तूं तातूंत भितर एक बदल कितें पळयता भुरग्यां भितर? So when you say Badal, sir, we as Encore know we are transforming life, sir. And Exactly. how we are encoring life, Exactly. we are instilling 2 things. One is skill and Yes. one is values. So when I Exactly. talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, Yes. their focus level, their communication and discipline. Yes. And with all the skills together, we build up values. Now, how these values are Yeah. in inclusivity, openness, creativity, positivity.
and authenticity. Nice. And Very sir, nice. bringing all this together, sir, we can help succeed the child in their future. I'll give you an example. जायते example has but एक example दिता. एक Dr. Chedu from senior KG in Margaon school. Yeah. So when we started dance education program, she was very shy. She was not dancing. She was running in the classroom and sitting down. So my two instructors, Alosha and Sherwin, noticed this. So Alosha went and inquired with the teacher why she's not dancing. Na teka like na dance करपाक. Teka music येयल्यार न्हू ते कानान हात धरता आनी बोबाड मारता म्हाका नाका बंद कर म्हणून. And never interactive with her peers in the class. So Alosha in the course of time went on meeting her every class that she had, built up friendship, and slowly sir got her onto the dance where all the children dance. Slowly she started moving. So by the time it was mid-level of us teaching of the academic year, she performed on stage with her group of members. Sir. After that, she did a solo dance. So this is what we're saying, sir, that dancing can open up and have children like succeed. भुरग्यांक डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकयतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता, तांचो एकूण कॅरेक्टर, तांचो वे ऑफ लायफ, तांचे स्टडीज. Of course, sir, because everything is connected. Because when you have confidence, sir, like I told you, if you build your confidence of your child, she can succeed or he can succeed in any field. Like for me, dance, sports was very important. So today where I am, you all have seen me. Everyone says, "Are Cecil, tu bore uloita." I used to be once upon a time a very shy girl. But performing arts and getting up on stage, and if you have good teachers who can accompany you and train you like I tend to absorb all positivity, sir, from people, and I put that in myself. And that's why today we go out and we teach a lot of children, sir. तूं ह्या भुरग्यांचो फ्युचर कसो पळयता? तूं तुजे डान्स अकादेमी आसा ती काम करता, तुमी स्कुलांनी वतात, गव्हर्मेंट मस्ट बी हॅविंग सम कायंड ऑफ पॉलिसी टू प्रमोट परफॉर्मिंग आर्ट्स, आनी तांचे टीचर आसात, आर्ट टीचर आसात, तांचे ड्रामा टिचर्स आसात. सो गोंयाक भितर फ्युचर ह्या सगळ्या करिक्युलमाचो कसो तूं पळयता? Sir, I believe, sir, if आमचो गव्हर्मेंट जो आहा न्हू, लायक वी आर परफॉर्मिंग आर्टिस्ट, आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या जाल्यार, बिकॉज आय टोल्ड यू वी हॅव ऑलरेडी रिच्ड इन टू thousands ऑफ चिल्ड्रन वेर वी आर ऑलरेडी ट्रेनिंग देम अप, and this is what we want to inculcate, where you make dance as a subject. Today we are going into villages, we are going into city schools, and we are transforming lives, sir, and it's making a big impact. The vision that I had, like saying that, you know, first we were just like around 1,000 or 2,000 students. Now today we are teaching 20,000 students, sir. And they are excelling everywhere. की हें तूं एकलें करपाक शकना. सो तुजे कडेन ही तुजी कंपनी, अकादमी, तातूंत भितर कितलो स्टाफ आसा, तुमी लोकां पर्यंत कशें पावतात, कॉलेजींनी, स्कुलांनी कशें तुमी धाडटात? Sir, actually, I have a fabulous team, sir, of instructors. You also have met them. So definitely you'll vouch for us. So these are the team members, sir, who have come from different from different ways, sir. And we as a company, sir, we just have, like, I would like to talk about first my general manager, that is Anup Arolkar. Then the supervisors, managers, the junior staff instructors who are there, plus the finance department, accounts department, design department, sales, marketing, as well as social media. So we have a team, sir. We are almost 20 of us in the team. And out of this 20, we have 12 passionate instructors and dance teachers who love children, sir. One thing that we do, sir, we have training for our instructors. We make sure that there's fair and timely compensation given and full support, sir, to our instructors. Like, I'll give you an example of one of our teammates, sir. He was working in a toy factory in Valpoi. His name is Aditya. And when he came to know that we are hiring, he just decided to apply. He said, so let's try. Then he start karta performing arts. So today, he is one of the most loved instructors. He choreographs so well with the children. Children love him, and he's so passionate in teaching, and he's taking more responsibilities. And today he's a supervisor, sir. 6 months back, he bought a car. Wow, good. So you can see our work, sir, is like, you know, there's always joy and happiness in whatever we do, sir. I have a friend in Bombay. His name is Dr. Natkarni. You know, he's a psychologist. He goes to various companies and give them lectures. He train them. So why not your company also is giving training to companies in Goa? Most of the industrial sector. We are doing that, sir. So as a skill set, we when there are a lot of groups that come down,
Yeah. So we do performing arts. We teach them dance etiquette. Very important, sir. Today, if you Exactly. see children, they don't know dance etiquette. So we teach dance etiquette, we teach coordination, we teach movement, we teach fitness. So everything connected with dance helps because dance and movement is very important in today's life, sir. एक्झॅक्टली सो म्हजो निमाणो क्वेश्चन तोच सगळ्यांक हांवें तुका स्कुलाचे बद्दल विचारलें स्कूल चिल्ड्रन यूथ कंपनीज वेरियस डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनीज तूं जाणटेल्यांक शिकयता म्हजे सारक्या कारण आतां म्हाका हांव ह्या एजीर पावतकीर म्हाका दिसलें की अरे डान्स शिकपा जाय आशिल्लो Sir, you're not Zanto. You have a very young heart, sir, because I've seen you dance and move with me, so I know, sir, you're very young. And sir, we as a company, sir, we don't teach, we teach actually a different range of individuals, right from Dakti Burgi Jeha, toddlers, children, youth, adults, senior citizens, even special children, sir. We make sure that dance is a medium where everyone enjoys, and movement is very important for the body. Exactly. Like I'll give you a few examples if you have time. I'll give you a few. Like when we had our show, we were honored, sir, to teach 20 senior citizens, sir, to perform on Senior stage. citizens of what age? My older student was 84-year-old, sir. Oh. 84. Mr. Nabar, if you're watching, Mr. Nabar, definitely. He must be very fit to dance. When he came, he's like, okay, dance class. He just came for the first day. Okay. He was amazed and transformed after that. Okay. And their show was so good that when I asked him, sir, please give feedback so that you can motivate the youngsters and all. He said, my life is changed and I'm so happy. Wow, This great. young girl that is talking about me, this young girl with her voice and her movements and her command, my body which was not moving also started moving. Good, And he said, I'm good. fallen in love with her. Good. Baila फाटल्यान. Oh. आणि म्हाका fallen in love म्हणून सांगला. Wow. So Mr. Nabar, I still love you. I love you. And this is also, good. This is really and good. also, sir, with this platform, no, we end up, giving opportunities for children who don't have an opportunity to dance on a big stage. Yes. Like we had our latest show on 13th of May at Kalas. Yes. So we gave opportunities to a small group from Valpoi, come to Panjim City, Beautiful. dance on stage. Good. Then we had like our, an NGO group that came in and performed from Chimbel. That is one part of it. And then there was an acrobatic group from Vasco came and performed. Oh. But one thing I would like to stress about is a Down syndrome child who was part of our team. Okay. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. And what we're saying is everyone should dance together. No special classes for them. Yes. Because then they understand and relate. So what happened? So when they were dancing, Hannah, though she practiced her choreography, she was like kind of forgetting some steps. So this other boy, Archit, came in front of her, sir, and helped her on stage during the dance performance so that she has a focus whilst dancing. And so the presence of mind that boy has, this is Exactly. what we teach in So our dance. tell me, anybody can Teamwork. dance? Anyone can dance. So anyone. It we doesn't include- require a very elastic body. No, sir. If you have a thought process saying that you want to move your body and you want to feel young, you want to stay young, you want to stay fit, You want want to to stay be young. happy. Nice, very because nice, today, yes. sir, if you go to see, there's so much of stress in the world. We are all stressed. We Exactly. step outside our road, Exactly. there is stress. Exactly. Panji Tudana, sir. Problem Exactly, can happen. exactly. You step outside, there is stress. So how do we de-stress, sir? By Yes. staying happy, by having good people around us, by having movement. Yes. And that is important, sir. And I think so today that we are doing something special on way happiness through dance. So आमच्या ऑडियन्साक कितें करया? करून तूं म्हाका म्हजे कडल्यान करून घेवंक शकता पळय हांव पयर कसो तरी नाचलां हांव जाणा पूण जातलें Of course, sir. Why not? Why just try? Okay, they say no. I'm sure with Sir Raju dancing, you will all get inspired and you all also will start dancing at home. We'll show you a few steps. So since Sanjao is coming close, Yes. as you said, Yes. Sanjao is coming close. Can we teach the audience few steps and teach you also, sir? Of course. And I'm ready. Natsya Magir. I'm ready. Okay, sir. Okay, get ready. So everyone, it's Sanjao on the 24th of June. So with Sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. Sir, are you ready? Yes. We'll teach the audience 4-5 steps and then yes. we'll dance on music. Yes. So everyone, hands on your hips. So what I want you to do is move your left leg first. Yes. And audience who are watching us, Yeah. move your right leg. Okay. Yeah. So 5, 6, 7, go. Side together, side together, side together, side together. So we'll do a little bit faster. Yes. Okay. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Sir, very good. You have a lovely smile also. Oh, great. Now let's go to the second step. From the second step, so I want you to take your left leg and kick out. All right? Audience who are watching, take your right leg and kick out. So, sorry, we'll take out our right leg and you will take out your left leg. All right? 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repeat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop. Sir, enjoying? So far, so good? Yes, of course. Sir is very fit. All right, the next step. So I want you to take your right leg in front. So audience, please take your left leg, clap, clap, and get your hands back on your hip. All right, so we'll do this twice. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4. Now, sir, we'll shift on the other side. Let's take our left leg. Audience, please take your right leg. Okay. From here, we'll go 1 and 2, 3 and 4. So easy? Yeah. Okay. From here, we'll do a clap step from down. Okay. So we'll clap down, taking this. our right leg, clap down and clap up, clap down, clap up. And now from here, sir, take your elbow. Since we are taking our right side, audience, if you are watching, take your left side. All right? Go. 1, 2, 3, 4. So easy? Okay. Okay. Now from here, we'll do the next step. So the next step which we'll do, the one where we're taking in front, the last step. Okay. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. And if you have somebody at home, face your partner. Sir, face. Okay. Turn, sir. Clap, clap. Together, hands back. Now how we'll do it with movement. Okay, Yeah. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and pause, sir. Pause. All right. Okay, now the audience, do you want to see us dance, sir and me together? All right. So let's show them. Yes. But sir, something is missing. Costume. Costume kariya? Yes. Okay. Abracadabra. Hari sir. Okay. Best this time. Janot. All right. So audience, sir, are you ready? Ready. All right. 5, 6, 7, go. Viva, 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 viva Sanjua. Viva, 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 poangazolia slogloga. Viva, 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 umekina toya tuania. Viva, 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 viva muron, viva Sanjua. इंडियेच्या मापार तोंड दाखये ती सोबीत सुंदर गोवा आमचो गांव गोंयान सगळी सांगा तांची येता हिंदू मुस्लिम आनी क्रिस्तांव Sangatan festa porboga zoita Goinciai dorma ciuzau Gaunce zau uies ma voria ieta Baice udog na on potta sajua आयचो दीस खोशेल मनोवया फुडें कितें जाता तें जावं मुस्क वाजता कांतारां करून नाचोया तुवारिया एकवटान दिसायचो सारून वयतोया गोंयचें नांव आयचो दीस उमेदीन बरो म्हणोया विवा विवा सांजुआ
गोवा आमचो गांव गोंयान सगळी सांगात तांची येता हिंदू मुस्लिम आनी आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. हो आसा ज्ञान सेतू. पणजे हालीं फाटले कांय वर्सां भितर खुबशे ब्रिजीस बांदल्या ल्हान ल्हान. आतां ते भितर कांय फूट ब्रिजी आसा. सो तसोच हो एक फूट ब्रिज हालींच बांदला आनी ताका नांव दिलां ज्ञान सेतू. कारण तो हो जो फूट ब्रिज आसा तो जस्ट नॅक्स्ट टू सेंट्रल लायब्ररी आसा. सो ताजे खातीर ह्या ब्रिजाचें नांव ज्ञान सेतू दवरलां. आनी हो एक इम्पॉर्टंट असो फूट ब्रिज जाला. कारण सद्याक आमच्या गोंयचो पाटो जो आसा एरिया तो पणजेचो एक कमर्शियल हब जाता आनी थंय भरपूर ऑफिसीस आनी भरपूर बिल्डिंग्स आयले आसा. सो ताजे खातीर पाटो आनी पणजेचें कनेक्शन वाडपाक जाय. ताजे खातीर नवे नवे ब्रिजीस ऑलरेडी जाल्या आनी ही जी रू द आवरे क्रीक आसा ताजे ऑलरेडी कितलेशेच ब्रिजीस जाल्या. सो हो एक असोच एक ब्रिज जो मळ्यांतल्यान डायरेक्ट जे इमॅक्युलेट स्कूल आसा हांगा थंयच्यान डायरेक्ट पाट्याक कनेक्ट करता. सो ताजे खातीर हो एक इम्पॉर्टंट असो ब्रिज जाल्लो आसा. आनी सकयल वटेन आसा मँग्रोव्ज वॉक. सो कशें तरेचो एक सुंदर व्यू तुमकां हांगा मेळटा आनी तांच्यानी बसपा खातीर अशे बेंचीस सगळे कडेन केल्ले आसा. सो इतलो बरो व्यू तुमकां हांगा बसून खास करून सांजचो टायमाचेर तुमकां हांगा येत जाल्यार मेळपाक शकता. अशे तरेचो हो ज्ञान सेतू. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. टी टाइम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आजगांवांतले घर मोडप्यांचेर करतले खर कारवाय. गोंयांत येवन बेकायदेशीर कृती करपाचो कोणाकूच ना अधिकार म्हणटा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. उद्देगीक वसणुकांनी वापराविणे आशिल्ले प्लॉट दितले नव्या उद्देगांक. एक्झिट सपोर्ट येवजण जाहीर. लायटीची समस्या सोडोवपा खातीर घालतले अंतर्गत वीज लायनी. वीज दरवाड घेयात फाटीं. गोवा फॉवर्डाची मागणी. वीज खात्याच्या अधीक्षक अभियंत्याक दिले निवेदन.
अडफडेच्या आदल्या सरपंचाची गाड्यार वचून दादागिरी, गाड्यार खावपाक लायिल्ल्या तरणाट्यां सयत 4 जाणांक केली मारबडत. मोल्या सुकतळी वाठारांत जाल्ल्या स्वयं अपघातांत एकल्याक मरण, दुचाकी चलोवप्यान ट्रकाक फाटल्यान दिल्लो धपको. अफगाणिस्तानान बांगलादेशाक हारयत T20 वर्ल्ड कपाचे सेमीफायनलींत केलो प्रवेश. अफगाणिस्तानाच्या इतिहासीक जैताक लागून ऑस्ट्रेलिया सर्तींतल्यान भायर. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयच्या उद्देगीक वसणुकांनी वापराविणे आशिल्ले प्लॉट नव्या उद्देगांक दितले. हे खातीर सरकारान एक्झिट सपोर्ट येवजण जाहीर केल्या. सुमार 423 उद्देगीक प्लॉट वापराविणे तशेच आसात. उद्देगीक वाठारांतली लायटीची समस्या सोडोवपा खातीर अंतर्गत वीज लायनी घालतले खंय. फुडल्या 1.5 वर्सां भितर हे काम पुराय करतले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. एक्झिट सपोर्ट येवजणेक लागून राज्यांतल्या 12,75,000 चौकण मिटर जमीन परतून उद्देग वेवसाया खातीर वापरांत येतली. ताका लागून नोकऱ्यांच्यो नव्यो संद गोंयकारांक उपलब्ध जातल्यो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. All the industry people, they have appreciated. आणि खरोखरूच ही खूब इंडस्ट्री एक्झिट पॉलिसी जी आहा ती बरी आसा, जेणे करून तितून नवीन बिझनेसीस गोंयांत येवपाक लागतले. हाज्या फाटले ऑब्जेक्टिव्स कितें हें तुमकां सांगलें की नॉन फंक्शनल इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग्स जे आसा पळय न्ही हे ट्रान्सफर जावपाक जाय, दुसऱ्यांक रायट्स वचपाक जाय, जेणे करून ते नवीन एंटरप्रिनर्स जे आसा पळय ते एक्वायर करतले आनी नॉन फंक्शन आशिल्ले परत एकदां नव्यान ताची सुरवात जातली. आम्ही पळयता की खूप मोठ्या प्रमाणात एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा पळय ह्यो स्टेटीक हाका लागून जनरेट जातल्यो. आता ह्या स्किमीच्या अंतर्गत आम्ही इन्सेंटिव्ह अंडर दीज स्कीम्स टू एनकरेज इन पार्टिसिपेट दीज स्कीम्स म्हणजे ट्रान्सफर फीज आसतली डिटेलान आसा. वी वील गिव द पॉलिसी किंवा आम्ही सायटीचेर पॉलिसी जी आहे ती अपलोड करता सो दॅट दोज हू वॉन्ट्स टू इन डिटेल त्या पॉलिसींतल्यान तुम्ही डिटेल वचूं येता जेणे करून पॉलिसी फॉर द गोवन इंडस्ट्रियलिस्ट अँड द इंडस्ट्रियलिस्ट थ्रूआउट द इंडिया हांकांय कळपाची गरज आसा सो दॅट न्यू इन्व्हेस्टर फ्रॉम द थ्रूआउट द इंडिया आनी बरे इन्व्हेस्टमेंट ही गोंयांत येवपाक जाय. ताच्या खातीर अशा पद्दतीचे जे इंडस्ट्रीक युनिट हांच्यानी बी हँडओव्हर करपाची गरज आसा ती पॉलिसी आमच्या IDCच्या सायटीचेर आजच आमी अपलोड करतले. हे सगळें करता आसतना आमकां इंडस्ट्रीजांनी वेगवेगळी सजेशनूय दिल्या. इंडस्ट्रीज बॉडी ती सजेशन्स जी आसा पळय आमची लायन डिपार्टमेंट मिन्स इन शॉर्ट the electricity department, PWD department, factories and boilers department, including the fire and services department. तांची तांकां जे ease of doing the businesses हाज्या अंतर्गत लायसन्सीस आसतले, रिन्युअल्स आसतले किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन्स आसतले. दॅट ऑल्सो वी हॅव टेकन ऑन द फास्ट ट्रॅक मॅनर. हे फास्ट ट्रॅक मॅनराचेर घेतला. फाटल्याच दिसांनी फॅक्टरीज अँड लायसन्स ताजे एवरी इयर लागच्या पेक्षा ताका आमी म्हणजे फायर अँड एमर्जन्सीचे एवरी इयर लागच्या पेक्षा 5 वर्सांचे दिवन फक्त थंयसर रिचेक करप वचून इतकेंच बट ताका 5 वर्सां लायसन्स दिवप. दर वर्सा ताका रिन्यू करचें पडचें न्ही. असो अशा पद्दतीचो सपोर्ट जो आसा हो सगळ्या इंडस्ट्री खातीर आमी दीत आसा. ती आयज प्रेस मिडियाच्या माध्यमांतल्यान वी आर इन्वायटींग न्यू इंडस्ट्री पीपल न्यू एंटरप्रिनर्स टू सेट अप देयर बिझनेस इन द स्टेट ऑफ गोवा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे उपाध्यक्ष दिलीप प्रभुदेसाय हांच्या फुडारपणा खाला शिष्टमंडळान वीज दरवाडी संबंधी वीज खात्याच्या अधीक्षक अभियंत्याची भेट घेत मंगळारा निवेदन सादर केले. ह्या वेळार वीज दरवाड ताबडतोब फाटीं घेवपाची मागणी केली. मजगतीं जर वीज दरवाड बेगीन फाटीं घेवंक ना जाल्यार आमदार विजय सरदेसाय हे प्रकरण येता त्या अधिवेशनात मांडटलो अशें JFPचे उपाध्यक्ष दिलीप प्रभुदेसाय हांणी सांगले. जी टॅरिफ हायक 3.5% टॅरिफ हायक जी हालींच इफेक्ट आयल्या फ्रॉम जून 16, 2024 ती ओपोज करपाक आनी डिपार्टमेंटाक सांगपाक की तुमी ही इमिजिएटली रिवोक करा. बेसिकली दिस इज नॉट आवर व्यू, दिस इज द व्यू ऑफ द पीपल ऑफ गोवा अँड वी आर हियर टू कन्वे द व्यू ऑफ द पीपल ऑफ गोवा टू द गव्हर्मेंट. आता ही पावर हायक कित्याक म्हणटा ते तर तांकां डेफिसीट आसता. तर बेसिकली जर पळोवपाक गेले जाल्यार डेफिसीट मेकअप करपाक जाय जाल्यार सो मेनी अदर एव्हेन्यूज. फर्स्ट थिंग इज पेंडींग एरियर्स. लास्ट 2-3 वर्स जाली गव्हर्मेंट सांगता की 1,000 कोटी एरियर्स आसा. ते एरियर्स रिकवर करपाक इलेक्शन डिपार्टमेंट एकूय स्टेप केला.
हे एरियर्स जर रिकवर केले जाल्यार इन अ लार्ज वे हो पळय डेफिसीट जो आहा तो भरून येता. हालींच ताणें कितें केलां, हालींच ते इन्क्रीज ऑफ लोड म्हणून लोकांनी लोड चड आशिल्ले ताचे खातीर लोकांनी इन्स्पेक्शन करून लोकांक कन्झ्युमराक एडिशनल सेक्युरिटी डिपॉझीट भरपाक लायला. प्लस तांगेले मंथली फिक्स चार्जीस इन्क्रीज जाले. आतां हे ऑलरेडी बर्डन लोकांचेर घाल्लें आसा. हे 2-3 म्हयने पयलींची खबर. आतां 2-3 म्हयने नंतर ही टॅरिफ हायक करतात. तातूंत खुबशे कन्झ्युमर अशे आसा जे डॉमेस्टीक म्हणून हे केल्ले आसा, रेजिस्टर जाल्ले आसा, पूण यूज करतात कमर्शियल पर्पजान. तांचेर एक्शन घेना. आतां कित्याक एक्शन घेना हे तांचेर हे खबर ना, पूण एक्शन घेनात आनी ताचे खातीर जो सिन्सियरली बील फारीक करता ताचेर बर्डन येता. तिसरी म्हळ्यार इतली हायक करून सुद्दां आमी क्वॉलिटी ऑफ पॉवर सप्लाय जर पळयली, आजकाल डेली कंटिन्युअस इंटरप्शन्स आसा. सो क्वॉलिटी काय इन्क्रीज जायना, फक्त रेट इन्क्रीज जाला. हाजे भायर आमी तांकां सांगलें की गोंयांत जे डिस्ट्रिब्युशन लॉसीस आसा, म्हणजे डिपार्टमेंट जी सबस्टेशनांतल्यान पॉवर भायर धाडटा आनी जी बाय वे ऑफ रेव्हेन्यू रिकवर करता पयशे, तातूंत जे लॉसीस जाता जे इतली चड आहा की तेच जर कमी केले जाल्यार ही पॉवर हायक करपाची गरज नाशिल्ली. पूण हे हाजे पयलीं सुद्दां आमी JERC हियरिंगा वेळार डिपार्टमेंटान वगैरे हाडून दिवन सुद्दां डिपार्टमेंटान अजून पर्यंत हाजेर कसलोच स्टेप घेवना. सो बेसिकली ह्या डिपार्टमेंटाचें आनी हे गव्हर्मेंटाचें काम इतलेंच की लोकांले बोल्सां हात घालून पयशे काडपाचे, आपली इनएफिशियन्सी, आपली इनकॉम्पिटन्सी कवर करपाक लोकांक बर्डन दिवपाचें. So we have requested that immediately that hike be rolled back and without any further delay. Otherwise, we will be forced to take this up in other forums. आमचो President Vijay Sardesai Assembly हो issue काडटलोच आणि at other forums also will be raising this issue. अडफळीच्या आदल्या सरपंचान एका गाड्यार वचून दादागिरी केली. फकत दादागिरीच केली ना जाल्यार गाड्यार खावपाक आयिल्ल्या 4 तरणाट्यांक मारबडय लेगीत केली. सोमारा सांजाव सोंपले उपरांत बागापुला लागसारच्या फूड कोर्टा कडेन हो प्रकार घडलो. ह्या प्रकारा उपरांत पुलिशेन दुबाविता आड कागाळ नोंद केल्या. आमचे सांजा आमी पार्टेक गेल्ले बागान, आमच्या एका रिसॉर्टान गेल्ले आमी. सो एक भूक लागली म्हणून आमी मातशे बागा ब्रिजाचेर थंय फूड कार्ट्स आहा आमी थंयसर येयल्ले. आमी मॅगी ऑर्डर केले आनी रस ऑमलेट बी अशे स्नॅक्स ऑर्डर केले. सो हांव ऑर्डरीक रावलोलो. ऑर्डरीक हांव म्हाज्या बायकार आसली आनी म्हाजी फ्रेंडां तेंची ऑर्डर मेवली म्हणून ती खाताली ऑलरेडी. सो आवट ऑफ नोवेर एकलो कोण येयलो, हांव वळखयना तेका, तो येयलो आनी ऑपोजीट सायडीर आमच्या आनीक फूड कार्ट आहलो. तेजीशीन तो गेलो आनी कोण तो 2 जाण नेपाली आहले, एकलो कूक आनी तो वेटर आहलो. सो तो गेलो आनी वेटराचे तेणें टी-शर्ट बी पिजले आनी तेका मारलो. तेका मारल्या उपरांत तो कुकाक हॅरस करूंक लागलो. सो आमचो एट्रॅक्शन थंय गेलो कित्याक ते तो मारतालो म्हणून. सो हांव म्हाज्या मोबायलार रावलो, हांव म्हाज्या ऑर्डरीक लागलो. तो आवट ऑफ नोवेर येयलो आनी म्हणूंक लागलो म्हाका गाडी काड म्हणूंक लागलो. आतां गाडी काडून हांव टर्न जायना फुडें म्हाजे 2 फावटी मूट मारले तेणें. ते म्हाज्या गर्लफ्रेंडान पळयले. सो ते पळयना फुडें ते म्हाजेशीन अप्रोच जाले. आनी मागीर मागीर ते येना फुडें मागीर तेणें तेजेर हात केलो. हांवें ताका कांयच करूंक ना, हांवें मारूंक पासून ना, कित्याक म्हाका तेंच्यांनी आडोवन दवरलेलो म्हणून. ते प्रॉब्लम ना, मेन कितें चेडवांचेर हात घातलो म्हणून म्हाका मातसो तिडो गेलो अशें करता म्हणून तो. आनी कोण आमकां समजलो आमी भायले म्हणून, बट आमी भायले न्हू. भायले म्हणून डेट डजन मीन तो येवन कोणाकूय मारतलो, थंय जावन कळना. तो पळय हो इन्सिडंट घडला आमच्या भुरग्यांक मारला कोण पंच एक्स पंच केला फावून. थंय तरी अंजुना PI स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय. हेजेर खंय तरी अरेस्ट करूंक जाय, ऑफेन्स रजिस्टर करून तेका हाडून. कित्याक फाल्यां कशें आमचे भुरगे भोंवता आनी आरपोरा अंजुना लागीं आहा. तो आमी आयकला की तो कोणाची विजिला गाडीत आसता आनी ते पॉलिटिकली खंय तरी तेजो आसतलो इन्फ्लुएन्स. बिकॉज ही वॉज एक्स पंच तेजी भयणू आतां सद्या पयली आरपोरा नागवा पंचायतीक पंच आहा. सो खंय तरी PI हेजेर लक्ष घालपाचें. मोल्या सुक्तळी वाठारांत सोमारा राती जाल्ल्या स्वयं अपघातान कुळेच्या तन्वेश उल्हास रिवणकर ह्या तरणाट्याक जागीरूच मरण आयले. तन्वेश रिवणकर आपली दुचाकी घेवन वागातोर कामाक वतालो. मात सुक्तळी हांगा रस्त्यार बंद पडिल्ल्या मालाच्या ट्रकाक ताणें फाटसून नेटान धपको दिल्ल्यान ताका थंय जागेरूच मरण आयलें. ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव हॉस्पिटलांत धाडल्या. कुळे पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. म्हाज्या फाटल्यान पळयता राती हांगा 12 सुमार हेच गाडयेक मारून एकटो आमचो कुळेचो भुरगो
तन्वेश उल्हास रेवणकर हो हांगा जागीच मरण पावल्ले आसा. तो जो भुरगो आसा तो आपल्या वागातोर कामां आसता जो भुरगो तो कामा खातीर वयतालो रातचो उशिरा. तेन्ना मुखाल्यान गाडी येयली. ही गाडी ताका पार्किंग कांय कळना. ते स्पिडीन हांगा ती गाडी फाटल्यानच्यान ताका मारले आसा आनी तेजी तकली आपटून तो हांगा जाग्यार सोंपलेलो आसा. ही गाडी नादुरुस्त जाल्यार 2-3 दीस जाले. जी गाडी नादुरुस्त जाता तेन्ना संबंदीत जे खातें आसा जावं पुलीस आसा हेज्यांनी 1 किलोमिटराचेर पुलीस तालाव मारता. दोनी सायडीच्यान 1 किलोमिटराचेर पुलीस तालाव मारता. पूण दोनी सायडीच्यान जे पुलीस येता तेन्ना तांकां ही गाडी रिपेर जाल्ली कळपा जाय आसलेली गाडी आनी ती गाडी खातीर हांगा अपघात जाला आनी ह्या अपघातांत तो भुरगो गेला. हांगा मोठ्या प्रमाणान हे चडाव जो आसा तो चडाव गाड्यांक त्रास करता. तेन्ना संबंदीत रस्ता विभाग आसा तेणी सुद्दां हे कडेन लक्ष लावचें आनी जाता जाल्यार हो चडाव जो आसा तो दोनी सायडीच्यान चडाव आसा तो काडचो. तो डेंजर झोनान आसा आनी रस्तो तरी सरळ करचो. कितल्योश्योच गाडयो हांगा अश्यो उरोन गाडयांक एक्सिडेंट जाता. जेन्ना तो भुरगो हांगा आयलो आनी राती तेणी गाडी ते फाटल्याच्यान धपको मारलो आनी ते गाडयेक लागून तो मेल्लो आसा भुरगो. ह्या अपघाताक कारणीभूत ठरता ही ट्रक आनी संबंदीत प्रशासन जे आसा पळय आमचे सरकार ताका जे संबंदीत खाते आसात ते हांगा कारणीभूत ठरता. तेन्ना अशी ज्यो गाडी नादुरुस्त जाता त्या गाडयांचेर मालकांचेर आनी हेंचेर तक्रार नोंद करपाची गरज आसा. जी नादुरुस्त जाल्ली गाडी तात्काळ पुलिसांनी टोलान सायडी काडून दवरपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडे सुक्तळेच्यान एकनाथ केडेकर. अफगाणिस्तानान बांगलादेशाक 9 धांवड्यांनी हारयत T20 वर्ल्ड कपाचे सेमी फायनलींत प्रवेश केलो. अफगाणिस्तानाच्या इतिहासीक जैताक लागून ऑस्ट्रेलियाचो पंगड सर्तींतल्यान भायर पडलो. अफगाणिस्तानान उत्कृश्ट खेळाचें प्रदर्शन केलें. 18व्या ओव्हरीन नवीन उल हकान सेगीत 2 विकेटी घेत बांगलादेशाक ऑल आउट केलो. अफगाणिस्ताना पयलीं बॅटिंग करतना 115 धांवड्यो केल्ल्यो. प्रत्युत्तरान बांगलादेशाचो डाव 105 धांवड्यांचेर आटापलो. खण खात्याच्या EIA अहवालांत पैरा गांवचें नांवूच ना. खण खात्यान सर्वे प्रमाण अहवाल तयार केला. पैरा गांवाचें नांव तातूंत ना जाल्यार आपूण तें घालपाक लायता म्हूण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. खरेपणी कोर मायनिंग पैरात जाता आनी EIA अहवालांत पैराचेंच नांव नाशिल्ल्यान लोकांनी अजाप उक्तायले. हे फाटभुंयेर पत्रकारांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक प्रश्न विचारिल्लो. सर मायनिंगेचे EIA रिपोर्टान सर कोयरा गांवचें नांव ना म्हणून खुबश्या जाणांनी हें केल्लें सर. कोयरानूच मायनिंग जाता. कोर मायनिंग कोयरान जाता आनी EIAन कोयराचें नांवूच नाशिल्लें सर. मायन्स डिपार्टमेंटाचो जो रिपोर्ट आहा पळय तो सर्वे केला त्या प्रमाणे आसतलो. कितें जर उरलां आसत जाल्यार घालपाक लायता. आय एम नॉट गोइंग इन डिटेल इन दॅट रिपोर्ट. ओके. स्वयंपूर्ण गोंय हे संकल्पने खाला जायत्यो बायलो आनी दादले आपले वेवसाय घेवन फुडें आयल्यात. गोंयाक स्वयंपूर्णते कडेन फुडें व्हरतना दरेका घराक एक उद्देग आनी उद्देजक तयार करप हो आमचो संकल्प आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. गिरायक हक्क दिसा निमतान सांखळे आयोजीत केल्ले कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयतालो. कन्वर्ट करता आसतना हांव म्हज्या भाशणांतल्यान अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या 3 कन्सेप्टाचेर उलयता. अंत्योदय म्हणजे मनीस, शेवटचो मनीस ज्याच्या पर्यंत सरकार पावचे. सर्वोदय म्हणजे सगळ्यांक जो फायदो जावचो आनी ग्रामोदय म्हणजे गांवचो विकास जावचो. आता गांवचो विकास 2 पद्दतीन जाता. एक जाका आमी म्हणटा की गांवांत बेजीक फेसिलिटीज, रस्तो आसतलो, लायट आसतले, उदक आसतलें, शाळा आसतली, अंगणवाडी आसतली. ह्याचो सर्वांगीण विकास करता आसतना इंडिव्हिज्युअल मनशाचो विकास करचो. आता तो इंडिव्हिज्युअल मनशाचो विकास कसो जातलो जाल्यार एक तर ताका नोकरी जायी, ना जाल्यार तेणी वेवसाय करपाक जाय. घरात नोकरी सुद्धा असली आसत आनी जर कोणाक इच्छा आसत तेणी वेवसाय करचो जाल्यार तोय वेवसाय म्हणजे ल्हान वेवसाय काय आसना. कारण खंयच्याय वेवसायाची सुरवात ही ल्हान वेवसायातल्यान जातली. म्हणून आमी स्वयंपूर्ण बाजार सुरवात केलो आनी स्वयंपूर्ण बाजारांतल्यान खाली एका चवथीक आमी 22 लाखाच्या पेक्षा चड ऑर्डरी ह्यो स्वयंपूर्ण सेल्फ हेल्प ग्रुपांक त्या फाटल्या चवथीक दिवपाक शकले. म्हणजे प्रत्येक घरात एक उद्योजक आनी प्रत्येक घरात एक वेवसाय हो सुरू करपाचो कन्सेप्ट जो आसा पळय न्ही हो सरकारान ठरयला. म्हणजे प्रत्येक घरांत कोण तरी उद्योजक जावपाक जाय. आमी म्हणटा की घरांतली महिला ही उद्योजक जावपाक शकता. कित्याक न्ही
आयज जर तुमी गोंयांत पळयशात की ज्या पद्दतीचे ट्युरिजम वाडटा ते जर पळयत जाल्यार आमी सगळ्यांनी अशा पद्दतीचे वेवसाय करपाक जर सुरवात केली जाल्यारूच ही आमी म्हणजे बिझनेस करपाची मेंटेलिटी वाडटली. अदरवायज गोंय जें आसा पळय न्ही हें प्रत्येक गजाली खातीर प्रत्येक फावटी सगळ्या भायल्या राज्यांचेर डिपेंडंट उरतलें. म्हणून प्रत्येक घरात एक उद्योग आणि प्रत्येक घरात एक उद्योजक म्हणजे एक ल्हान का सुरवात जावची पण हेची सुरवात जावप हें गरजेचें आसा. बोरयेच्या नवीन पुला खातीर शीमाखणी करपाक लोटलेच्या थळाव्यांनी विरोध केलो. शीमाखणी करपाक भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यां कडेन कसलोच कायदेशीर परवानो नाशिल्ल्याचो आरोप शेतकाऱ्यांनी केलो. आमची ही खासगी मालमत्ता नवीन पुला खातीर दिवचे ना अशें म्हणीत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक लोटलेच्या थळाव्यांनी घेराव घातलो. बोरयेच्या नवीन पुला खातीर शीम आखणी करपाक गेल्ल्या भौशीक बांदकाम खात्याचो लोटलेच्या थळाव्यांनी विरोध केलो. मंगळारा सकाळी बोरयेच्या नवीन पुला खातीर शीम आखणी करपाक भौशीक बांदकामाचे कर्मचारी लोटलेच्या शेतांनी देवले. कसलीच रितसर नोटीस दिनासतना तुमी कशें कितें आमच्या शेतांनी देंवतात अशें म्हणीत थळाव्या शेतकाऱ्यांनी भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक घेराव घातलो. आमची खाजन शेत जमीन ही आमची खासगी मालमत्ता. पिळग्यान पिळग्यो चलत आयिल्ल्या ह्या पुर्विल्ल्या वेवसायांतल्यान आमचें पोट चलता. आमची ही खासगी मालमत्ता आमी नवीन पुला खातीर कशेंच दिवचे ना अशी शिटकावणी थळाव्या शेतकाऱ्यांनी दिली. ते दर्फ्यान ते येयलाय सांगनासतना प्लीज घेवन येयलाय आनी पुलीस बीन घेवन येयलाय आनी आमगे लोकांक कांय खबर ना. सगळे लोक कामाक गेलो हा. ते येताय म्हूण खबर ना. आमकां कांय नोटीस ना कांय ना. पंचायती नोटीस ना नाल्यार आमकांय नोटीस ना. कशें करून जातलें तुमी आमगे पोट तें आमच्यान हेजे शिवारांनी दुसरी शेत नाय आमकां दोंगरार शेत नाय कांय ना. हेंच आमगे हाजोन दोनूय काम चलता तेतून. नवीन बोरयेच्या पुला खातीर शीम आखणी करपाक भौशीक बांदकामाकडे कसलोच कायदेशीर परवानो नासतना ते लोटले थळाव्यांच्या शेतांनी घुसले. थळाव्या शेतकाऱ्यांक कायदेशीर नोटीस दिल्या शिवाय तुम्ही थळाव्यांच्या शेतांनी घुसता हे कायद्याच्या भायर आशिल्ल्याचे पर्यावरणवादी अभिजित प्रभुदेसायान सांगले. ह्या PWD इंजिनियराकडे एक ऑर्डर सुद्धा नाशिल्ली आयज सर्वे डिमार्केशन करपाक. सो हे पॉयंट आसात. पूण हाजे भायर आमी आमच्या शेतकारांनी तांकां स्पश्ट करून दाखयलां की नॅशनल हायवेज एक्टान सेक्शन 3 जे अंडर हे एक्विजिशन चालू आसा तातूंत सर्वे करपाक फक्त सेक्शन 3P आणि 3F आसा. आतां ऑलरेडी 3C जालां. 3C ची हियरिंग जाल्यो जाल्यार सेक्शन 3B चे अंडर तांकां आतां कांयच पावर्स नात की जे लोकांचे जमनीर तुमी वचपाक सोदतात तांकां 2 म्हयन्याची नोटीस दिवपाक जाय. सर्वे डिमार्केशना पयलीं 2 म्हयन्याची नोटीस. हे जेन्ना तुमी लोकांक नोटीस दिनासतना कळयनासतना तेंचे शेतां भितर येवपाक सोदतात हे सामके कायद्या भायर आसा. हे रायट टू नॅचरल जस्टीस हाजे विरुद्ध आसा. ह्या सगळ्या प्रकाराचेर आल्बर्ट पिनेरो हाणें थळावो आमदार आलेक्स सिक्वेरा कडेन उलयला आनी ताणें शेतकऱ्यांक विश्वासांत घेवन हो प्रश्न सुटावो करपाची मागणी केल्ल्याचें सांगलें. आय केम टू नो दॅट ते आमचे मात्रे सगळे डायबिटीज पेशंट ते म्हाका म्हज्या तोंडाक पळयतात. सो आय कॉल्ड अप आवर मिनिस्टर आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी एलेक्स सिक्वेरा. देन ही वॉज आस्किंग मी सम लिटल एश्युरन्स. आय सेड सर आय विल कम एंड मीट यू विथ माय फार्मर्स. यू टॉक टू देम, convince them. If they agree, I have no objection. I don't want to any type of agitation as such. They are coming only to save their fields. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फाटली 2 वर्सां स्मार्ट सिटी अंतर्गत वेगवेगळ्या कामांच्या निमित्तान बंद आशिल्लो काकोलो जंक्शन ते टॉंक मेरेनचो रस्तो फुडल्या वर्सा सिवरेजीच्या काम पुराय करपाक परत एकदा फोडटले. स्मार्ट सिटीच्या उच्चस्तरीय अधिकाऱ्यांच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या वर्सा मे म्हयन्यान हे काम परत हातांत घेतले. सध्या काकुलो जंक्शन ते टॉक मेरेनचो रस्तो उक्तो केला पूण ताट माट ते टॉक पुला मेरेनच्या रस्त्याची हालत खूप वायट आसा. पावसान उदकाची पातळी वयर आयिल्ल्यान तशेंच 8 ते 9 मीटर खोल सिवरेजीचे काम शक्य नाशिल्ल्यान हे काम अर्दकुटे बंद उडयला. STP प्लांटाक ही नवीन पायपलायन जोडणी करपाक मेळूंक नाशिल्ल्यान आतां पोन्न्या पायपलायनीचोच आदार घेतला. हे काम पुराय न जाल्ल्यान ह्या रस्त्या वयल्यान यो वच करपी लोकांक अजुनय सुटकेचो स्वास घेवपाक मेळना. लोकांच्या म्हणण्या प्रमाण कंत्राटदाराच्या चुकी खातीर ह्या वर्सा सिवरेजीचे काम पुराय जावंक ना. कंत्राटदाराक पावस सुरू जावचे पयलीं जमनी पोंचे सिवरेजीचे पायपां घालपाक वेळ आशिल्लो पूण ताच्या हलगर्जीपणाक लागून फुडल्या वर्सा सिवरेजीच्या कामाक लागून परतून काकुलो जंक्शन ते टॉक मेरेनचो रस्तो फोडटले.
म्हूण स्मार्ट सिटीच्या उच्च स्तरीय अधिकाऱ्यांची माहिती. हांव आसा काकोलो मॉल टू टोकार वचपाच्या रोडाचेर आनी हो रोड पणजेचो सगळ्यांत मोस्ट अनफॉर्च्युनेट रोड आमी म्हणपाक शकता, कारण फाटलीं 2 वर्सां हो रोड बंद आसा वेगवेगळ्या कारणां खातीर. पयलीं थंय फाटल्यान ब्रीज बांदपा खातीर बंद आशिल्लो, ताजे नंतर रस्तो करपा खातीर बंद जालो आनी फाटले कांय तेंप हांगा सिवरेजीची लायन घालपा खातीर हो रस्तो बंद आशिल्लो आनी हांगा मेजर काम चालू आशिल्लें आनी हें पावसा खातीर सद्या बंद जालां. आनी आमी पळयलां ह्याच आमी ज्या जाग्याचेर उबी आसा होच रस्तो तो हांगा कंप्लीट खचिल्लो आनी कंप्लीट कॉलेप्स जालो सकयल, कारण हांगा प्रॉपर कॅर घेवनाशिल्लीं आनी मोठ्या प्रमाणाचेर हांगा काम चालू आशिल्लें मॅन होल बांदपाची आनी बाकीचे गोश्टी. कारण हो क्रिटिकल पॉयंट आसा ज्या जाग्या वयल्यान एक पणजेची कंप्लीट सिवरेज लायन मेन लायन आसा ती हांच्यान STP प्लांटाक फाटल्यान STP प्लांट आसा ताका जॉयन जावपाचें आसा आनी तें काम जोरान चालू आशिल्लें, पूण पावसा खातीर उदकाचें लेवल हाय आशिल्ल्यान तें काम कंप्लीट जावपाक शकलें ना आनी फायनली तांकां हें काम हांगाच बंद दवरचें पडलें. आतां हो जो जागो आसा आतां इतले पर्यंत हें मेन STP पायपलायन आयिल्ली आसा आनी ताच्या फुडें आतां जी पायप आसा ती आतां तांच्यांनी टेम्पररीली STP पयलींची ओल्ड लायन आशिल्ली ताका जॉयन केल्लें आसा. आनी ह्या रस्त्याचें एक दुर्दैव म्हणजे अजून हें काम कंप्लीट जाल्लें ना. आतां आमी आयकल्या भशेन एक हायली प्लेस सोर्सेसा कडच्यान कळ्ळां की हो रस्तो फुडल्या मे म्हयन्याक आतां हें परत हांगा खणपाचें आसा आनी हें पायप आसा तें पायप डायरेक्ट STPक जॉयन करपाचें काम जातलें. कारण ही जी लायन आसा ऑलमोस्ट 8 मिटर हांगा ह्या जाग्याचेर 7 मिटर खोल तांकां पायप वचचें पडटा आनी मागीर हाजे फुडें ती 9 मिटर पर्यंत खोल वता आनी उदकाची लेवल इतली आसा की पंप लावन उदक भायर काडचें पडटा. सो आतां हें लेट जाल्ल्यान शक्यच ना, कारण कॉन्ट्रॅक्टरान एक्चुली तांकां टायम आशिल्लो अशें म्हणटात तांचे थळावे लोक, पूण कॉन्ट्रॅक्टरान हें काम डिले केल्ल्या खातीर ही अशी परिस्थिती आयिल्ली आसा आनी परत आनी एक वर्स ह्या रस्त्याची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. आनी तुमी हांगाय पळयतले फाटल्यान हो सद्याक रस्तो टेम्पररीली तांच्यांनी केला आनी ओपन केलो आसा आनी तो रस्त्याची परिस्थिती हालत आतां ऑलरेडी खराब जाल्ली आसा. ही पळय थंय हांगा व्हडले व्हडले फोंड पडल्या आनी सामकी वायट परिस्थिती आसा. सो हो रस्तो इतलो वायट परिस्थितीन आसा. फाटलीं 2 वर्सां जालीं हांगा लोक त्रास काडटा, धुल्ल खाता, रस्तो सारको प्रॉपर ना आनी अजुनूय आनी 1 वर्सभर ह्या लोकांक हांगा हेंच सोदचें पडटलें अशें पयल्यार दिसचें पडटा. आजगावा गरफोडी आणि अपहरण प्रकरणात पोलिसांचो हात आशिल्ल्याचो दावो हळदोणचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान केलो. आजगावा जाल्ल्या ह्या प्रकाराचेर संबंधित पुलीस अधिकाऱ्यांची चौकशी करपाची मागणी आमदार कार्लोसान केली. And then afterwards, from the sequence of events which I am hearing, I have this specific belief which is strengthening the foundation of what knowledge I have got, information I have got, that there is a handiwork of the police involved. I think the PI will have to explain. I think the DYSP will have to explain, because they are the ones in charge of this jurisdiction of this area, and how and whose calls they got. It will be proper to have a check on all the calls they have received, including of these high-level police officers. And also, I would like to make sure that the call between these police officers and this owner has to be monitored, including the call details of these bouncers and whoever came. And you said 6 jana arrest kelat munni. So those people, these will show the chain and the link, how it is flowing to come to the mastermind of this thing. Otherwise, this police investigation will be a mockery, and they will protect their backside. They will want to protect every trace which they have done. They will try to close it and make sure that there will be no justice to the victims, but justice they will want to do for the police to run away from what they have done. So I will make this demand to the Chief Minister. This part we will have to proceed civilly for getting this. But as far as this is concerned, you're talking of law and order. You're doing some march there in Mapsa police station. You can't send one constable here. And what she says to us, now 3 days have passed. Panchanama pasun kya nahinga? How can you have a house demolished and you are filing an FIR and no Panchanama done for 3 days?
25 जून 1975 वर्सा देशान काँग्रेसीन आणीबाणी जाहीर केल्ली. ताका लागून हो दीस भाजप काळो दीस म्हूण राज्यभर पाळटलो. ह्या वर्सा ह्या घडणुकेक 50 वर्सां पुराय जाल्यात. नव्या युवा पिळगेक इतिहासाची वळख करून दिवपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत करतले अशी माहिती भाजप सरचिटणीस दामोदर नायक हांणी दिली. काँग्रेसच्या राजवटीन भितर एक काळो डाग जो संपूर्ण देशात त्या वेळाचेर घडिल्लो तो म्हटल्यार आपत्काल म्हणजे आणीबाणी. आणि आणीबाणीचो हो त्या वेळावयली ती यातना आसतल्यो आनी तो काळो दीस तो आज पर्यंत कोणूच अजून विसरूना. सत्तेचो माज पळयत आशिल्लो ते सत्तेचे माजाचे रूपांतर सत्ता टिकून दवरपा खातीर खंयच्याय थरार वचपाचें जे कृष्ण कारस्थान जे पळय केलें कृत्य केल्लें तातूंत भितर इंदिरा गांधीच्या त्या वेळावयली सगळ्यांची आठवण सगळ्यांक खबर आसा. आनी फाल्यां 25 जून हो तो आणीबाणीचो दिवस जो आसा ताजो तो काळो दिवस आसा तो फाल्यां आमी विविध प्रोग्राम वेगवेगळ्या मतदारसंघात आमी घेवन तो मनयतात. 25 जून 1975 हो दीस तेन्नाचो तो कित्याक लागून घडलो तो सगळ्यांक खबर आसा. तातूंतले डिटेलान हांव वचना, संक्षिप्तपणे सांगतना इतलेंच याद करता. प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीन जी प्रॅक्टीस केल्ली मॅन्युप्युलेट करून जे इलेक्शन जिखपाचें जे 1971 जाल्लें त्या 1971 प्रकरण कोर्टान गेलें आनी अलाहाबाद कोर्टान त्या वेळाचेर कितें नॉन एंड वॉइड करून ते इलेक्शन भायर मारलें. आणीबाणीचे दिसा फाल्यां आनी जे लोक तातूंत भितर हुतात्मे जाले, जे लोक तातूंत भितर जे मार्टेर म्हणजे तांणी आपले सगळें सर्वस्वपणाक लावन ह्या आणीबाणीक विरोध केलो आनी मागीर परत एकदां त्या लोकशायेची मुल्यां ही जिवंत दवरपा खातीर प्रयत्न केलो. ते आमच्या हातूंत भितर ना. तांकांय मी तितले तातूंत भितर याद करता, तांकांय तशी श्रद्धांजली दिता. आनी फाल्यांचो दिवस हो विविध कार्यक्रमांनी आमी सादर करतले. तुमकांय टी टायम बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for मटर paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढतात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात.
गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेऊन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आम्ही तुमचे मेरेन या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाचो केल्लो तांच्यांनी. गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिझास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूमान तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. दर दिसा गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. तर सगळ्यात पयलीं आमचो डेस्क इन्चार्ज सुशांता कडेन. गोयच्या उद्देगीक वसणुकांनी जे प्लॉट वापराविने उरिल्ले ते आता नव्या उद्देजकांक दिवपाचें सरकारान थारायला आणि एक्झिट सपोर्ट स्कीम म्हणून सरकारान आज लॉन्च केली. आणि जे 423 सुमार प्लॉट उरिल्ले आसात ते नव्या उद्देजकां खातीर उद्योगांक दितले खंय अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. दुसरी म्हत्वाची अपडेट जी जावन आसा जी T20 वर्ल्ड कप जे सद्याक सुरू आसा अमेरिकेंत, तातूंतल्यान येता. अफगाणिस्तानान इतिहासीक कामगिरी करीत बांगलादेशाक हारयत T20 वर्ल्ड कपाच्या सेमीफायनलींत प्रवेश केलो. आनी ह्या वर्ल्ड कपांत सगळ्यात मोठो धपको कोणाक बसलो आसत जाल्यार वर्ल्ड चॅम्पियन ऑस्ट्रेलियाक. कारण अफगाणिस्तान जिखिल्ल्यान ऑस्ट्रेलिया ऑटोमॅटिकली ह्या T20तले भायर पडिल्ली आसा आनी सेमीफायनलींत प्रवेश करपाची तेंची जी एक ही आसली ती सामकीच फेल जाल्ली आसा. ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो 7च्या बुलेटिनान. तर सुशांतान सांगिल्ल्यो दोनूय बातम्यो तुमकां 7च्या बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो. फुडें आमचे न्यूज एंकर समिता कडेन. खण खात्याच्या EIA अहवालात पयरा गांव जो आसा ताचो आस्पावूच ना, तर खण खात्यान सर्वे प्रमाण अहवाल तयार केल्लो आसा आनी हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. हे विशीं पत्रकारांनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां विचारलें तेन्ना तांणी सांगलें की अहवालाचो सर्वे जो आसा ताज्या आपूण खोलायेन चवकशी करतलो आनी ना तो प्लेस आपूण एड करून घेतलो. तशेंच दुसरी बातमी जी आसा ती म्हणजे हडफडेच्या आदल्या सरपंचान काल राती एका गाड्यार वचून दादागिरी केली. तर फकत दादागिरीच न्ही जाल्यार ते गाड्यार खावपाक येयले 4 यूथ जे आसा तांचेर मारबोडय केली. आनी काल म्हणजेच सोमारा सांजाव आशिल्लो त्या फाटभुंयेर सांजावाक गेले उपरांत 4 तरणाटे जे आसा ते खावपाक लागसाल्या ब्रिजाचेर एका गाड्यार खावपाक गेले तेन्ना काय तांचो वाद जालो पार्किंगे वयल्यान आनी हो आदलो सरपंच जो आसा हडफडेचो ताणें तांचेर मारबोडय केली. आनी हे विशीं आतां दुबाविता आड पुलिशेन कागाळ नोंद केल्ली आसा. दोनूय बातम्यो सविस्तर तुमी 7च्या बुलेटिनाक पळयात. हालीं तेंपार अशा प्रकारांनी अशा घडणुकांनी वाड जाल्ली आसा हाचेर आळाबंदी हाडपाची गरज आसा. फुडें आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन. मोल्या सुक्तई वाठारांत सोमारा राती जाल्ल्या स्वयं अपघातात कुळेच्या तन्वेश उल्हास रिवणकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. आनी दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार प्रत्येक घरांत एक उद्देग आनी उद्देजक तयार करपाचो आमचो यत्न आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांखळे जाल्ले गोंय राज्य गिरायक हक्क कार्यावळींत स्पश्ट केला. ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां 7च्या बुलेटिनान पळोवंक मेळटल्यो. तर ऐश्वर्यान सांगिल्ल्यो दोनूय बातम्यो तुमकां 7च्या बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो. फुडें आमचे न्यूज एंकर संजना कडेन. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे उपाध्यक्ष दिलीप प्रभुदेसाय यांच्या फुडारपणा खाला शिष्टमंडळान वीज दरवाडी संबंधी वीज खात्याच्या अधीक्षक अभियंत्याची भेट घेतली आणि तांकां निवेदन सादर केलें की ही जी वीज दरवाड आसा ती बेगोबेग फाटी घेवची आनी जर फाटी घेवपाक अपेसीत थारले जाल्यार येता त्या अधिवेशनांत लेगीत आमदार विजय सरदेसाय हो प्रश्न मांडटलो अशें तांणी सांगिल्लें आसा. दुसरी बातमी आसा ती निमाणे चीनाक चंद्राच्या काळकी वाठारांतल्यान माती हाडपाक येस मेळिल्लें आसा. चीनाचे चंद्र मोहिमेचे यान चंद्राच्या पृष्ठभागा वयल्यान माती घेवन निमाणे आयज धर्तरेर पावले. चंद्राच्या काळकी वाठारांतल्यान मातयेचे नमुने हाडपी हो पयलो देश आसा आनी ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. थँक्यू व्हेरी मच संजना. फुडें आमचो न्यूज एंकर गौरीशा कडेन.
आयज सकाळी फुडें लोटले हांगासर बोरी पुलाच्या नवीन बांदकामा खातीर शेताची डिमार्केशन करपाक भौशीक बांदकामाचे कांय कर्मचारी तशेंच इंजिनियर्स जे आसा ते पावले. ताचेर थळाव्या शेतकारांनी आक्षेप घेतलो की आमकां कळनासतना हें डिमार्केशन हांगासर चालू जालेलें आसा. आमची वडिलोपार्जीत चलत येल्ली खाजन शेत जमीन जी आसा ताचे त्या वेवसायाचेर आमचें पोट चलता. ताका लागून आमी ही जमीन जी आसा ती कशेंच बोरीच्या नवीन पुला खातीर दिवचें ना अशें सांगलें. त्याच बरोबर मागीर थंय एनवायरमेंटलिस्ट अभिजीत प्रभुदेसाय लेगीत पावले. तांच्यांनी सांगलें की खंयचीच कल्पना किंवा पूर्व नोटीस दिल्या बगर तुमी हांगासर येवन डिमार्केशन करप हे कायद्याच्या विरोधात आसा अशें तांच्यांनी सांगलें. त्याच बरोबर थळाव्या आमदाराक आलेक्स सिक्वेराक लेगीत फोन केलो. सो तांच्यांनी अशें सांगिल्लें आसा की ह्या शेतकऱ्यांक आमी समजिकायेन समजोवन हेचेर विचार विनिमय करतले अशें तांच्यांनी आश्वासन दिलेलें आसा. त्याच बरोबर आसगांव जी घरफोडी आनी जे अपहरण प्रकरण आशिल्लें प्रदीप आगरवाडेकर हांचें घर मोडलें बुलडोजर घालून आनी हातूंचो जो आस्पाव आशिल्लो ते म्हटल्यार भायले बिगर गोंयकार पुजा शर्मा हाणें जो कितें तांचो मॅटर आशिल्लो ताजे वयल्यान ताका किडनॅप केल्ले. सो ह्या गोंयकाराचेर अशा होच गोंयकार न्हू प्रत्येक गोंयकारांचेर अशें संकट येवप हाचेर विजय सरदेसायान खंय तरी तिडक उक्तायली की गोंयची जी सगळी कायदो आनी सुवेवस्था आसा ती बिगर गोंयकारां खातीर सरकार राबयता. तांकां आळो दिता, तांकां तेंची सगळी चुकां लिपोवपा खातीर सगळी यंत्रणा सज्ज जाल्या अशें म्हणीत उतरांचे फार पेटयले. आनी कार्लोस फेरेरा हाणें सुद्दां हेचेर टिका केलेली आसा की जे कोण संबंदीत पुलीस आसात किंवा जे कोण हितून इनवॉल्व आसात पुलिसांचो हात आसल्या शिवाय हे प्रकरण अशें घडपाक शकना अशें म्हणून आमदार ॲडवोकेट कार्लोस फेरेरान सुद्दां हाचेर उलोवप केलेलें आसा. सो अश्यो बातम्यो आसा. येस, थँक्यू गौरीश. हालीं तेंपार ऑनलायन फूड म्हणजे जेवण ऑर्डर करपाचें हातून वाड जाल्ली आसा आनी फाटींच कोणें जेन्ना आयस्क्रीम ऑर्डर केल्ली तेन्ना ताका तातूंत मनशाचें बोट मेळिल्लें. तशेंच दुसरे केशींत चिप्साच्या पाकिटेन मेल्ले बेबूक सापडिल्ले. तर कालूच हैदराबादच्या एकट्या मनशान चिकन बिर्याणी ऑर्डर केल्ली आनी ताका तातूंत किडी सांपडल्यो. सो हातून अशा प्रकारांनी सद्या वाड जाल्ली आसा. जे कोण ऑनलायन फूड ऑर्डर करतात तांणी सादूरताय बाळगून म्हणजे पळोवनूच खबरदारी घेवची. तर फुडें आमचे सब एडिटर उत्तेजा कडेन. तुमकां खबर आसतली की शेनवारा आसगांवचें प्रकरण जे घर मोडलेलें आनी तांच्या त्या घर मोडलें ते प्रदीप आगरवाडेकर आनी ताजो जो पूत आसा ताका त्याचें अपहरणूय केल्लें. आनी ह्या प्रकरणात जेन्ना आमदारान हस्तक्षेप केलो तेन्ना पुलिशेन गुन्यांव नोंद केलो. आनी आयज ह्या प्रकरणा विशयी मुख्यमंत्र्यान एक विधान केलां ते म्हळ्यार ह्या घर मोडप्यां जे कोण ह्या घर मोडप्यांचो आस्पाव आसा ह्या घर मोडी प्रकरणात तांचेर कडक कारवाय जातली, खर कारवाय करतलेच म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां. तशेंच आमदार कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो आनी शिवोलचे आमदार दिलायला लोबो आयज परतून त्या घराची पळोवणी केली आनी एक दिसाचो तांकां अल्टिमेटम दिला एका पुलिशेक की जी पुजा शर्मा आसा ताका एक दिसा भितर अटक करची ना जाल्यार पुलीस स्टेशनार येवन सगळ्यांक लोकांक घेवन आंदोलन करतली अशी शिटकावणी आमदार दिलायला लोबोन दिल्लेली आसा. आनी दुसरी बातमी म्हणल्यार पेडण्या मोपा गांवठण वाड्या वयल्या एका बंगल्याचेर वीज खात्यान धाड घातल्या आनी वीज चोरी प्रकरणात संबंदीत धनियाक 6,48,644 रुपयांचो दंड दिला. तर ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमी साताच्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. तर आयज दिसभर घडिल्ल्या म्हत्वाच्या घडणुकांचो नियाळ आमी घेतिल्लोच आसा. ह्यो सगळ्यो बातम्यो तुमकां गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो. तशेंच 8:30 वरांचेर टॉप 25 मुजरत पळोवचें. कॅमेरामॅन हर्ष नळेकारा सयत हांव दिप्तिका कोडकार. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची.
रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ती बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. योगार तुमकां सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीन आयज आमी आयल्या शिवोली ह्या वाठारांत आनी तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली की आयज आमी शिवोली वाठारांत कित्याक आयल्या कारण म्हटल्यार आयज 24 जून म्हटल्यार सांजाव सगळे कॅथलीक भाव भयणां आपली मनयतात. आमी शिवोली वाठारांत आयल्याच पूण सगळ्यात पयलीं आमी वचुया शिवोलच्या बारीक बारीक जे वाडे आसा थंयसर वचोन लोक आपलो पारंपारीक जो सांजाव आसा तो कसो मनयतात ते सगळ्यात पयलीं पळोवया. चलात तर. आता सध्या आमी आसात ती म्हळ्यार शिवोली वाडी केरे ह्या वाठारान आसात आनी हांगासर जसो म्हणजे पयलींसान जसो सांजाव साजरो करीत आयला तेच प्रमाणे हांगासर म्हणजे पारंपारीक जसो साजरो करतात तेच प्रमाणे हांगासर साजरो करतात. जाल्यार हांगासरल्या लोकां कडल्यान जाणून घेवया की सांजाव म्हटल्यार नेमकें कितें. आमी सांजाव पळयता, नेमकें सांजाव म्हटल्यार कितें. अंकल आयज सांजाव विवा सांजाव येस सांजाव बद्दल कितें सांगतले. कितें सांजाव म्हटल्यार नेमकें कितें आसता. म्हजें नांव रोजारियो फेर्नांडीस. आमी सगळीं ह्या वाड्यांतलीं आमी सगळे हांगासर व्हड जाल्यात आनी जशे आमचे पयले पळय आमचे पुर्वज आसले तेंच्यांनी ही एक परंपरा ही एक चालू केल्ली की सांजावाचें फेस्त जो आमचो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आमी म्हणटात इंग्लीश भाशेन तेणेन जेजूक बॅप्टायज केल्लो. सो दॅट इज द सिग्निफिकन्स ऑफ दीस फेस्ट. ओके त्या फेस्ताचेर घेवन आतां बायंत बा कित्याक उडकी मारता कशें येयलें तें हांव तुका सांगूं नको, बट आमच्या जाणट्यांनी चालू केल्ली ती आमी आमची परंपरा आमी दवरतात. वेल डिसिप्लीन सगळे भुरगे सगळे वर्साचे वर्सा आमी येता हांगासर आनी हो आमी सांजाव मनयतात. कोण नेमीक आजारी आहा पळय ती दालयो घेवन येतात आनी ऑफकोर्स ड्रिंक नासतना फेस्त जायना. सो येतात त्या घरांनी तेंच्या बांय कडेन आमी रावतात, नातात. कोणाक बांयत उडक्यो मारूंक जायना ते भायर कोडसो घेवन नातात. बट वी गेट वेट. दॅट इज द स्पिरीट ऑफ दीस फेस्टिवल. आनी आमी सगळे हो आयचो दीस पळय आहा जो आमी मौजेन सारतात. एका टायमार आमी व्हडीबा करताले बट आमी आतां करिना. बट हांवें आयकलो आमचो भाव लियोन तो व्हडी करता म्हणून पाटी. बट एज अ ग्रूप आमी व्हडली व्हडी करताले. हांगासरल्यान आमी इगर्जे कडेन पासून वचोन तेजो कॉम्पिटिशन भाग घेताले. सो सांजाव हें फेस्टिवल आमी वर्साच्या वर्सा 24 तारखेर मनयता. आमचो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आमी सांजवांव जे म्हणटात ताजें फेस्त आयज. सो आमी बांयत उडक्यो मारून उदक घालून आमी आमचो फेस्त आमी सोबयतात. म्हणजे सांजावची सुरवात कशी जाता हांगा. सांजाची सुरवात म्हणल्यार पयले आमी मिसाक वेतात. ओके बिकॉज इट्स अ फीस्ट डे आनी फेस्ता दिसा सगळ्यात मिसाक वेतात. हांव मिसाक वचून येयला सकाळीं. सांजाव कॉपेल फेर्नांडीस वाडो थिंगा हांव गेल्लो आनी थंयसरल्यान आमी तो दीस सुरू जालो. आनी हांगासर आमी अरावंड 12:30 हांगासरल्यान सुरवात करता. सगळ्या घरांनी वयता. ज्या घरान बांय आहा त्या घरांनी आमी बांयत उडक्यो मारतात आनी अशें करून आमी आयचो दीस फूल डे आमी मौजेन सारतात. कोण रातचो डान्स करतात. इगर्जे लागीं आमचो सिल्वेस्टर आनी तेजी कमिटी बोट शो कॉम्पिटिशन करतात आनी थिंगासरय बरो कल्चरल प्रोग्राम आसता. ओके सो हें करून आमी हो आख्खो दीस आमचो आयचो मौजेन सारतात. सांजवांव फेस्टिवल आहा तो वॉटर फेस्टिवल. सो सगळे म्हणटा वर्साक 2 पावटी कित्याक येना काय म्हणटा.
सो वी आर एन्जॉयिंग सांजवां फेस्टिवल आनी आमी रावता तो वर्सान केन्ना येतलो पळयता. विवा सांजवां. सांजाव जेन्ना म्हणटात तेन्ना म्हणटात की जावय आपल्या बायलेल्या घरा वयता. कितें हे परंपरा आसा? ते पहिल्याचं सुरुवातीपासून आसा तें की ते न्यूली वेड त्याच्या घरा वेलकम करता आणि वेलकम केल्या घरा बाय वॉटर इज व्हेरी प्रेशियस. तर पावस येता तेव्हा वेल फुल जाता त्या टायमार लोक ब्लेसिंग घेतात ते अँड दॅट इज ट्रेडिशन स्टार्टेड बाय सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट. सांजवाच्या टायमार आमकां अशे लोक दालयो दितात. कोणाच्या घरान काजार जाला तो आपल्या चेड्याची वा चेडवाची कितें काजार जाल्यार ते आमकां दालयो दितात. आतां हे आमचो फ्रांसीस भाव म्हणून हांगासर वाडयेचो आमचो रोमियो ताका सांगलां तेणें तो दुबय आसता म्हणून आमकां दाली दी म्हणून. सो ही एक जाण आसा आमची परंपरा सांजवाच्या दिसाची. ओके. सांजाव जेन्ना जाता तेन्ना सगळो एकवट जावन तुमी सांजाव मनयता. होय ते सारकें की हो सगळो वाड्यांतलो लोक तुका दिसता पळय सगळे आमचे वाड्यांतले लोक प्लस आमचे थोडे फ्रेंड्स येयल्ले आहात थोडे कोण फ्लॅटांनी रावता तेंगासर ते आहात आनी आमचे फ्रेंड्स आनी सर्कल घेवन आमी सगळ्यांक घेवन सांजाव आयज मनयता. पयलींची परंपरा कितें आनी आतां कितें म्हणजे वेगळें चेंज जाला अशें कितें? चेंज जाला म्हणजे कितें मातशें आतां मॉडर्न जायत वयता न्हू. आमी पयलीं वाजयतालेत 5-6 वर्सां पयलीं आमी वाजयतालेत घुमटा बीन पूण आतां ते मातशें करपाक मातशें त्रास पडटात कित्याक चडसो लोक हांगा आसना आनी हांवूय भायल्या गांवांक आसता म्हणून आमी सांजावांक येता वर्साच्या वरस म्हळ्यार ते सगळे अरेंजमेंट करपाक मातसो त्रास जाता. अशें अंकल म्हणजे तुमी चलोन वेगवेगळ्या बांय कडेन वचप म्हणजे कितें म्हणून एक्झॅक्टली ते? आतां एका घरांतल्यान दुसऱ्या घरान पळयता आमी तेन्ना वाटेर आमी पळय चलता न्हय तेन्ना आमी कांतारां म्हणत वयता. ते आमचे एक कित्याक कुकीच वचोंक जायना कित्याक हे लोक आसता आमचे बारी सो आमी ते कांतारां म्हणत मांडे म्हणत आमी फुडें वयतात. तर मातशें ती उमेद घे येता लोकांक कित्याक तेय आमचे बारी सगळे कांतारां म्हणटात. आमचे मांडे जे पोरणे आमचे मांडे आहा ते म्हणून आमी दुसरे बांयचेर वयतात आनी केन्ना केन्ना बांयचेर त्या लोकांनी आमकां कितें म्हणून कांतार म्हणूंक लायल्यार आमी तितूरय कांतारां म्हणटात. सो आतां आमी दुसऱ्या वाडीचेर आयल्या आनी हांगासर जर पळयत जाल्यार सगळे उमेदीन सारके म्हणजे सांजाव जे आसा ते मनयतात आनी त्याच बरोबर आमकां एक अंकल मेळ्ळात. एक्चुली ते हांगासर रावनात पूण ते कुयट आसता आनी ते फक्त म्हणजे वर्सान वरस सांजावा खातीर कुयट साकून ते येतात. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की तांकां सांजावा बद्दल कितलो मोग आसा तो. अंकल तुमचें नांव कितें? जेम्स. तुमी हांगासर म्हणजे कुयट साकून सांजाव मनोवपा खातीर येतात. कितें सांगतले सांजावा बद्दल? सांजाव आमकां एकदम बरें दिसता. सगळे फ्रेंड बॉम्बेचे गोंयचे सगळे मेवताय आमी बरोबर आमची सोयरी आनी आमी बरें एन्जॉय करता सांजाव आनी चड करून शेवलेम बरे भाशेन जाता शेवलेम सांजाव. So I've been coming here for almost like 10 years now and this time of the year is the most amazing experience, not just because of the festival but the kind of crowd and the kind of families and the kind of warmth that we get here we don't get here in Bombay. Okay, so this is one of the best festivals. I feel this is bigger than even Christmas and New Year, so every year by default I'm here. वाड्याने आम्ही पळयले की परंपरा जी आसा ते जाणून घेतले. आता जाणून घेऊया की हांगासर म्हणजे शिवोली जो आसा मेन जी चर्च आसा थंयसर खंय तरी बोटी ज्यो आसा ताचे प्रदर्शन केले वयता. बोट प्रदर्शन जे आसा ते कित्या खातीर करप ते जाणून घेऊया. अंकल तुमचें नाव कितें? मातास फेर्नांदीस. मातास ते बाद वळेर घाल्लेला ना. अंकल म्हाका सांगात की हांगासर आमी आतां बोटी पळयता वेगवेगळे लोक आपापली बोट घेवन येता म्हणजे एक्झॅक्टली कितें म्हणून कितें ही परंपरा? गांवांचे बोटी येतात हांगा ह्या खुसा कायदो करूंक येतात. होय तुम्ही नेसून बीन हाडटा बोट? सगळे नेसून हाडटा आमी बोटी. होय खाली पयलो आमकां स्टेजीर वतात मागीर हांव उलयता मागीर ते कांतार म्हणटा आयस्पेस म्हणून सांजी वाचे माथ्याक कोपेल घातला फुलाचे सगल्यांनी आमी चिंतला आयज मटण खावंक दुकराचे सांजी वाच्या फेस्ताचे खोशेच्या नादार आमी नाचोया दुस्मान काय ती आमी पयस करूया एकवटान आमी रावया आनी खुर्सा कोपेल घालुया ओय आमी घालुया.
अंकल तुमका 69 इयर्स झाले आता तुम्ही सांच्या 84 69 वचना जाल्यार हांगा येता आय एम कमिंग हियर 69 years. I was born in 1940. I got 84 years now at present. 84. सांजेवांचे हांव हांगा येता सांजेवांचे लायफ पर पडटा सांजेवांचे जीत पीत पडटा ताका बॅप्टायज करपाक येता इन द रिवर ऑफ जॉर्डन बट आय एम बॅप्टायजिंग जीसस क्राइस्ट इन द क्रीक ऑफ शोरी रायट सांजेवां कितें जेयतालो सांजेवां कितें खातालो तो आनी मुळो हानी एंड तो कळ्ळें आनी सांजेवांचो पाय कोण जाणाय जाकारियास सांजेवां कितल्या वर्सांनी जाला 100 वर्सांनी जाला आनी ताचो पाय मोनो आसलो ताका देवान सांगलें सांजेवां तुमी एक तो सांजेवां जावन परस तो बापूय मोनो जालो आनी देव दांदून उरलो जेवंक खांक जाता आनी तो जाला न्हू पायचे बापायचें तोंड जाकारियासाचें तोंड उकळलें आनी तो खोशेन मरलो आनी सांजेवांचो दोलो मो लायफ ऑफ सेंट जॉन आनी कमिंग इयर्स सो मेनी इयर्स आय जस्ट टू सांजेची लायफ पर करता ते कोप्याक पळय घालतात ते एक सांजांव चेड्यात कोप्याक घालतात ओन्ली बॉयज आर वेरिंग फ्रॉक टुडे एकूच वरोस नवता चेड्याक ओन्ली 1 सिटिंग हियर कोप्याक घालपाक ताका ते आम्ही खूप जणांकडल्यान जाणून घेतले की सांजाव म्हटल्यार कितें पूण आतांचे जे तरणाटे भुरगे आसा तांकां खबर आसा काय की सांजाव म्हटल्यार कितें ते जाल्यार आमचे बरोबर हे खुबशे तरणाटी आमकां दिसता पळोवपाक मेळटा तांचे कडल्यान जाणून घेवया की तांकां सांजाव म्हटल्यार कितें ते खबर आसा काय म्हणून तुजें नांव कितें म्हजें नांव सॅम्युअल सो तुका सांजाव म्हटल्यार कितें हें नेमकें खबर आसा वय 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 आमी सांजाव आमच्या भुरग्यापणासान सेलिब्रेट करता आनी आमचे जे वडील आहले ते सगळे आमकां एवरी इयर जुनान आमी पावस वी वर सेलिब्रेटींग पावसाचो दीस ओके आनी जे फुलां आमकां मेळटा ती त्या हेजे आमी सामकी उदरगतीन आमी सेलिब्रेट करतात जो आतां आमचो पावस येयला आनी सगळो आमचे गोंय जें आहा तें आमी मेन सामकें लोकांक दाखोवंक सोदतात आमचे आतां जर आमी पळयलें जाल्यार तुमी सगळ्यांनी कपेलां घातल्या आनी ती बीन वेगवेगळी फुलां आमकां दिश्टी पडटा आनी जी आमकां फुलां मेळटात ती खंय तरी तुमी सो कित्या खातीर म्हणजे तेच फुलांचो सामकी सो आमी जो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आसलो तो रानान रावपी आसलो ओके आनी तो सामको वायल्ड न्हेसोन आसलो सामको काती बिती घालून ओके सो आमी तेज्या बद्दल सामके आमच्या गार्डनांतली नाल्यार भायली आमकां वाटेक मेवता ती फुलां एकठांय करून आमी ही कपेलां बांदल्यान ओके ही सगळीं गार्डनांतली फुलां ओके आनी जी आमकां गार्डनान मेवल्या ती फुलां आमी एकठांय करून हें व्हडलें कपेल करतात ओके 2 कपेलां करता एक आमी उदकान घातल्या थिंगा खुर्साक आतां हे मेन ह्या व्हडल्या खुर्साक घालतल्यात आमी जर पळयलें जाल्यार आमी तुमच्या वाड्या वाड्यांनी भोंवली थंयसर वेगळो पारंपारीक जो आसा तो तुमचो सांजाव सेलिब्रेट करता पूण हांगासर जी मेन चर्च आसा थंयसर येयल्यार आमी बोटी पळयता आमकां वेगवेगळ्यो म्हणजे हांगासर प्रदर्शन केलेले बोटींचे दिसता कितें म्हणजे कितें आसता नेमके बोटी हाडप म्हणजे वाड्या वाड्यांतले बोटी हांगासर घेवन येता सो आमचो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आसा तो उदकान आमकां बॅप्टायज करतालो सो ते उदकाचें सेलिब्रेशन ओके सो आमचो बोट परेड जालो तो ह्या लोकेशनाक शिवोलेक वेरी ह्यो आसा लायक जिओग्राफीक आसा गो एवरी इयर ते आतां बोट परेड करता आमी एक्चुअली डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवातले ओके बट आमी शापोरा बॉयजाक बरोबर येता हो आमचो जोयल कॅप्टन आमचो ओके सो सो आमी बाराबर एक बोट परेड ही करपाक ओके ती बोट आमी न्हेसोन सामके आमी जे फिशरमॅन आहात जे कोणीय आसूं ओके ते आमी सेलिब्रेट बाराबर करून ती बोट घेवन आमी अक्रॉस द वॉटर हिंगा येतात मेन चर्ची कडेन वाट आमकां दिसोना आयचो दीस उर्बेचो कोणाक आसोना सोल्ले बिये तूं इल्लो गेरे फाल्यां कांय मेळना असली फेस्तां वर्साक कित्याक 2 फावटी येता सांजाव विवा सांजाव सांजाव विवा सांजाव म्हणीत सगळ्या लोकांनी सांजाव आपलो मनयलो आनी आमी तुमच्या मुखार दवरलेलोच आसा जे शिवोली बारीक बारीक जे वाठार आसात त्या वाठारान वचोन आमी तांचो जो पारंपारीक जो
सांजाव आसा तो मनयतना आमी पळयलो. ताचे उपरांत आमी हांगासर येवन वेगवेगळे लोकांच्या तकलेर जी कपेल आसता ताचे बद्दल जाणून घेतले. ताचे उपरांत जे बायन उडयो मारतात ते कित्या खातीर उडयो मारतात ते सुद्धा, म्हणजे ती जाणट्यांची परंपरा आसा ती आमी सदांच दवरतले अशें सुद्धा लोकांनी सांगले. जाल्यार खऱ्यांनीच हो जो सांजाव आसा तो इतलो मनयतना मज्जा येता आनी ह्या लोकांक तर पळोवन खऱ्यांनीच मजा येता. कारण म्हटल्यार एक वटान साजरो करपी असो हो सांजाव आसा. खऱ्यांनीच सगळ्यांनी ह्या सांजावाक येवचें आनी ह्या सांजावाची जी उमेद जी आसा ती घेवची. अशाच प्रमाणे आमी तुमच्या मुखार वेगवेगळे कार्यावळी ज्यो आसा ती घेवन येत रावतात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कॅमेरामॅन यश सईत हांव वर्षा आशवेकर. विवा सांजाव. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. आज सडेतोड नायक कार्यावळीत आमी एक व्हेरी इंट्रस्टींग असो टॉपीक घेतला. 25 जून 1975 वर्सा तेन्नाच्यो पंतप्रधान इंदिरा गांधी हांणी देशान आणीबाणी लायली. ती 21 म्हयने चल्ली आनी तातूंत भितर नागरी हक्कांचेर हावळ आयली. म्हणजे कितें जालें? सक्तीची नसबंदी, प्रेस सेन्सॉरशीप, घटनात्मक अधिकारांचेर हावळ आनी अधिकारांचें केंद्रीकरण. आनी हो एक काळ, 21 म्हयन्याचो काळ देशान भितर अशी काळी किट्ट अशें एक कुपां लोकशायेचेर तेन्ना उबी जाल्ली. आनी देशांतली घटना, लोकशाय भिरातेन भितर आयिल्ली. आज त्या घटनेक जवळ जवळ 50 वर्सां पुराय जातात. आनी त्याच विशीं भारतीय जनता पक्षान हो एक काळो दीस, हो काळो पिरियड म्हणून जाहीर केल्लो आसा. त्याच विशीं आमी चर्चा करपाक हांगा जमिल्ले आसात. आनी आमचे कडेन 3 मानेस्त आसा. हांव तुमची वळख करून दितां. आमचे मदीं आहा BJPचे स्पोक्सपर्सन एडवोकेट यतीश बाब नायक, तुमकां हांव येवकार दितां. आमचे मदीं आहा तुलियो डिसिल्वा, काँग्रेसचे स्पोक्सपर्सन. आमचे मदीं आसा अमित पालेकर, जे आम आदमी पार्टीचे गोंयचे मुखेली आसात. सगळ्यान पयलीं एडवोकेट यतीश बाब नायक. यतीश बाब, तूं ह्या काळाक काळो पिरियड असो म्हणटा. तुजी पार्टी देशभर जनजागृती करता, काँग्रेसीचेर आरोप करता आनी इंदिरा गांधीक एक सगळ्यान मुखार एक हाडून हो काळ तिणें एक सामको देशा खातीर एक भयानक असो काळ निर्माण करून दवरलो. आमची घटना काडून कुस्कुटाक मारली आनीक देशान भितर एक वायट परिस्थिती निर्माण केली अशें म्हणटात. म्हाका ह्याच विशयाचेर चर्चा करन दिसता. काँग्रेस कितें म्हणटा, आम आदमी, बाकीचे विरोधी पक्ष कितें म्हणटात, भारतीय जनता पक्षाचें एकूण ह्या विशींचें आकलन कितें आनी तुजें ह्या विशीं आकलन कितें हें म्हाका समजून घेवपाक जाय. पळय, जेन्ना इमर्जन्सी लादली गेली 75 to 77, हो काळ एक कितें म्हणटा तो डार्क स्पॉट इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी. कित्याक कॉन्स्टिट्युशनाची कितलींच प्रावधानां जी आसा, फंडमेंटल रायट्स आसात आनी आसा, ती सस्पेंड जाली. सो दीस इज अ फॅक्ट. आनी BJP कितें ह्या वर्साच्यान करता अशें न्ही तें. this dark day जो जालो is being observed all throughout. Exactly. So basically it is a matter of fact that emergency was imposed. It is a matter of fact that during that time fundamental rights of citizens stood suspended. It is a matter of fact that many political leaders, and ते BJPचेच अशें न्ही, म्हणजे BJPचे आशिल्ले, विजयराजे सिंधिया आशिल्ले, पत्रकारी गेले, तातून वेगवेगळे सामाजिक कार्यकर्ते आशिल्ले, देशाचे महत्वाचे नागरिक गेल्ले. ही गोष्ट इज अ फॅक्ट दॅट सो मेनी पीपल वे अरेस्टेड, सो मेनी पीपल वे पुट बिहायंड बार्स. आनी बेसिकली दॅट 70s जी डेकेड आशिल्ली,
It was a very turbulent decade because of all these kind of things happening. Even judiciary in पळयत जाल्यार you had a situation where Justice Ray was superseded and appointed. 3 judges of Supreme Court resigned. Then in later part in the 70s you had Justice Beg being appointed as Chief Justice. In Justice Khanna जावपाचो आशिल्लो, ताका supersede करून Justice Begak केलो. So all these things had happened during that period of time. आणि during emergency एक वायट घडणुको जाल्यो ज्यो डेमोक्रेसीच्या हेल्थाक आनी घातक. So BJP ह्या वर्सा ऑब्जर्व करता अशें न्ही. This is being observed all throughout that this is a bad phase. This was a bad phase. हांव तुजे कडेन तुलियो डिसिल्वा आय एम सॉरी तुलियो बाब म्हाका एकच सांग, हो जो BJP जे पळय कितें काळो दीस मनयता तांकां घटने संदर्भान लोकशाये संदर्भान कितलो हुस्को आसा काय ते काँग्रेसीक एक छाप मारपा खातीर हो दीस पाळटात? पळय कितें आसा राजू बाब, इतिहासा प्रमाणे यतीशानूय सांगला डेमोक्रेसी आमच्या देशान पळय आसा लोकशाही ती हॅज बीन एडॉप्टेड एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ दीस कंट्री अँड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ दीस कंट्री इट सेल्फ हॅज प्रोवायडेड फॉर द इम्पोजिशन ऑफ emergency. That constitutional provision was invoked by the late Mrs. Indira Gandhi, and 25th of June 1975 emergency was imposed in this country. Definitely तितून कांय गोष्टी आसा की lot of things didn't happen the way people thought why emergency was imposed due to the prevailing circumstances of that time in the country. But the misuse of power and certain unfortunate circumstances of abuse that came to light later on were definitely regretted by the party time and again. And Mrs. Gandhi, who has been widely recognized by the national leaders of the country, including leaders like Atalji, L.K. Advani, and Balasaheb Thackeray, who were her opponents, who were her bitter critics, they also accepted that Mrs. Gandhi was one overbearing leader of this country who raised the status of this country abroad in many international forums and in the International Committee of Nations to such a level कि आमका for Indians the imposition of democracy was definitely a situation which was not very happy one. Mrs. Gandhi herself regretted it. Okay. And she was in 1980 voted back to power with 373 seats. And once such an incident has happened, or such a invocation of democracy emergency was brought back, and Mrs. Gandhi herself accepted that there were certain mistakes, that probably, just give me a minute, is definitely an example for us and for all governments to come, never again to infringe on the democratic rights of the people and the freedom guaranteed by our constitution. This is one part. It is said that today we have, कित्याक म्हाका दिसता तुमचो प्रश्न सुरवातेक असो आशिल्लो की आज कितें चल्लां, अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी आयज पळय चल्ल्या, लोकांक भयाचो वातावरण हांगासर निर्माण करून दिला, लोक भियेल्ले आसा, लोकांचे हक कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे आमच्या संविधाना प्रमाणे तर कटेल करूंक ना. इन डे टू डे लायफ दॅट fear of the people is clearly visible, and that was visible even in the recently completed election. अमित बाब पालेकर, तुझे म्हाका ह्या संदर्भातलं मत जाय. सी पहिली गजाल म्हणल्यार जशें तुलियो बाबान म्हणलें की वी आर लिव्हिंग अंडर अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी,
त्या वेळार डिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आशिल्ली. वी न्यू दॅट द लॉज आर नॉट एक्झिस्टिंग. वी आर इन अ डिफरंट स्टेट ऑफ मायंड अँड स्टेट ऑफ एमर्जन्सी दॅट वॉज दॅट. आज अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आसा. आज कायदो कशे तरेन वापरता की जो भारतीय जनता पार्टीचो घटक ना ताका ओगी कसो करप. इज मिडिया हॅविंग फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन अँड स्पीच जे गॅरंटीड टू अस अंडर आर्टिकल 19(1)(a) ना. खंय तरी मिडिया कंट्रोल करता. द गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंट इज कंट्रोलिंग मिडिया. आज थोडेच जे आसा ते तुमचे सारके जे आसा जे आपले फ्रीडम धरून आपल्याक एक्सप्रेस करूंक शकता. बट दीस इज नथींग शॉर्ट ऑफ अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. एमर्जन्सी कित्याक म्हणटा? आज एमर्जन्सी अशे तरेन आमी म्हणटा की भारतीय जनता पार्टी जे म्हणटात तो यतीश बाबान सांगलें की आमी ते सदांच मनयताले. ऑफकोर्स आतांय मनयता ते. एवरी डे फॉर देम इज अ सेलिब्रेशन ऑफ एमर्जन्सी. इफ इट इज नॉट फॉर लेट मी कंप्लीट यतीश बाबा. लेट मी यू ऑब्जर्व. नो, यू एक्सप्रेस अँड यू एक्चुअली ऑब्जर्व इट. यू आर राईट, एब्सोल्युटली. यू ऑब्जर्व इट ऑन डे टू डे बेसीस वेन इट कम्स टू एनी पॉलिटिकल ओपोनंट ऑफ योर्स. आज जो नागरीक जो आसा, भारताचो नागरीक जो आसा तो खंय तरी चेपला, तो एमर्जन्सी अंडर आसा. आज गोंयांत पळय कितें घडलां तें. वॉट इज शॉर्ट ऑफ एमर्जन्सी? घरां लोकांची मोडटा. कोण तरी येता, पुलिसांचो वापर करून घरां मोडटा आनी अटक कोणाक केली वता? एक ब्रोकराक. not the one who owns the property, who is instrumental. What is this short of emergency? आज पणजेन जे चल्लां, आज जे करप्शन चल्लां, is this not short? आज तुमची लुटालूट जी चल्ल्या लोकांच्या बॉल्सान हात घालून जे तुम्ही पैसे काढून ताजो अपव्यय करता, ताजो करप्शनाक यूज करता, इज इट नॉट शॉर्ट ऑफ एमर्जन्सी? आज जे कोणी आवाज काडटा सरकारा विरोधात ताजेर अत्याचार करप, इज इट नॉट एन एमर्जन्सी? ऑल पॉलिटिकल ओपोनंट्स तांकां जेलीन भितर घाल्या, इज इट नॉट एन एमर्जन्सी? इज इट नॉट एमर्जन्सी that you should, I mean, as I say, it is always necessary that you should follow it, and you are right, you are saying you observe it every time. एमर्जन्सी तुम्ही डिक्लेअर केल्या अनडिक्लेअर्ड. लकीली ते 400 पार पोके फार 240 पार जावंक ना, नाल्यार कॉन्स्टिट्यूशन गुंडाळून गुंडाळून हे ताका कड्ड्यान घालपाचें. आनी एक गजाल सांगूंक सोदता हांव. आज हांवें एक पोस्ट पळयलो एका नामांकीत एडवोकेटाचो. तो म्हणटा दॅट रेड कलर कॉन्स्टिट्यूशन दॅट इज मार्क्सिस्ट म्हणून. आनी द कॉन्स्टिट्यूशन प्रायम मिनिस्टरान ताका तकली लायली, कारण ज्या कॉन्स्टिट्यूशना कडेन नतमस्तक जालो आमचो प्रायम मिनिस्टर, ताका नतमस्तक कॉन्स्टिट्यूशनान केलो, ताका नतमस्तक लोकांनी केलो. कारण ना जाल्यार ज्या तरेन जें चलिल्लें त्या तरेन तें कॉन्स्टिट्यूशन हें गुंडाळपाचें. सो कॉलिंग एनी कॉपी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन एज मार्क्सिस्ट रिलेटेड ऑर चायना म्हणून, दे डोंट अंडरस्टँड. भक्ती इतली तकलेन भरल्या की काळजांतल्यान सेंटिमेंट्स गेले, तकले वयले केसूय गेले, तरी सुद्दां एक गजाल लक्षांत येना की कॉन्स्टिट्यूशन इन एनी फॉर्म, वेदर इट इज अ कॉपी ऑफ इट इज कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. वी द पीपल ऑफ इंडिया हॅव solemnly resolved to give us this constitution, and that constitution talks of emergency. But आज जे सरकारान एमर्जन्सीची सिच्युएशन आमचेर लादलां, अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सीचें सिच्युएशन जे आमचेर लादलां, तें जर पळयत जाल्यार लकी दॅट पीपल ऑफ इंडिया आर स्मार्ट. नाजाल्यार आमी हांव तुजे कडेन येतलो, तुका भरपूर वेळ उलोवपाक. एडवोकेट यतीश बाब नायक, तुका पयलीं म्हणजे एक गोष्ट लक्षांत घेया. आय सेड दॅट BJP ऑब्झर्व्स this day as a black day because imposition of emergency was a very bad thing to happen in the democratic life of this country. So आमचो आमी म्हणलो सेलिब्रेट करता म्हणून. It is not a matter of, perhaps they do it. It is we observe it as a black day. आता दुसरी गोष्ट, emergency जी आसा, you have to see it in the context of why it was imposed and how it was imposed. And I am telling you only the facts. जेन्ना अलाहाबादाच्यान Mrs. Gandhi हल्ली, electoral malpractices, misconduct, you know all of it. Yeah. It was actually the judgment that shook India. And at that time, Raj Narayan, you know about it. And viewers also will know about it. At that time, she was barred from contesting elections for 6 years. Yeah. And holding an elected post. Yeah. And it is in this context that she went ahead. Yeah. And then got the president to declare emergency. Yeah. And the whole country, the press, their first pages of newspapers were black, and they sort of opposed this particular emergency in the most vociferous terms. आता दुसरी गोष्ट, मिडिया बी ते उलयता पळय, लक्षांत घेया, खंयचोच मिडियाचेर प्रेशर ना आयच्या दिसा. खंयच्या मिडिया उलयल्लें तुमकां खबर आसा की आमचेर प्रेशर आसा म्हणून?
तुम्ही उलयल्या कोण उलयल्या पत्रकाराचेर आरोप खूप जातात गोदी मिडिया म्हणून चालू आसा अशे तरेची उलयता न्ही कशें आसा आरोप प्रत्यारोप ही एक गोष्ट आणि दॅट इज एज ओल्ड एज डेमोक्रेसी इट सेल्फ सो आय एम नॉट ऑन दॅट पूण जेन्ना तुमी म्हणटा की मिडियाचेर हें जाता खंयच्या मिडिया हावजान खंयच्या कितें म्हणटा ते इस्टॅब्लिशमेंटान सांगलां की आमचेर प्रेशर आसा म्हणून सी ही फ्रेंजी तयार करप इलेक्शनां जेन्ना आयलीं तेन्ना EVMाचेर फ्रेंजी तयार करपाचो हें जालो तें जावना आतां ते सडनली दे हॅव अबॅन्डन्ड इट सी लेट अस नॉट प्ले एवरी टायम लेट अस नॉट सॉर्ट ऑफ सबमर्ज तूं अशें म्हणपाक सोदता वॉट इज युअर टॉपिक एंड आय एम टॉकिंग ऑन दॅट तुका जो प्रश्न विचारलो असो आनी तांच्या आरोपांतल्यान एक आमी निश्कर्श काडयतो असो आनी तुजे कडेन त्याच प्रश्नाची हांवें अपेक्षा करता इमर्जन्सी जेन्ना तुमी ऑब्जर्व करतात तेन्ना ते काळे दीस याद करून तशे तरेची पावलां सरकाराच्यान पडची न्ही तशे तरेचे एकाधिकारशाही निर्माण जावची न्हय आनी लोकांक लोकशाहीचे सगळे अधिकार बरे तरेन उपभोगपाक मेळचे हो एक आदर्श तुमी दोळ्या मुखार दवरता तुल्यो बाब सुद्दां उलयलो की इमर्जन्सी जेन्ना लादली तेन्ना मिसयूज ऑफ पावर घडलो म्हणून तुवें ते शब्द काडले तुवेंच शब्द काडलो मिसयूज ऑफ पावर हांवें तेच बरयलां that these were आरोप जाले हे घडले ना तुवें सांगलें घडले म्हणून मिसयूज ऑफ पावराचे इन्सिडेंट्स आयले सो दॅट्स वॉट आय एम सेइंग सो वॉट आय एम ट्रायंग टू से की वेन वी ऑब्जर्व इट इज फॉर वॉट रिजन वी सेलिब्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया वी सेलिब्रेट द डेमोक्रेसी ऑफ दिस कंट्री वी सेलिब्रेट द पॉलिटी ऑफ दिस कंट्री आणि म्हणून वी ऑब्जर्व कित्याक हांवें इनफॅक्ट नोट डावन केल्लें की ताणें जेन्ना इमिजिएटली म्हळें की मिसयूज ऑफ पावराचे इन्स्टन्सीस इमर्जन्सीच्या टायमान उक्ताडार आयले आनी मिसीस गांधी सुद्दां मागीर ते रिग्रेट केलें सो वॉट आय एम ट्रायंग टू से की व्हाय वी ऑब्जर्व इट की दीस कंट्री इज अ ब्युटिफूल मोझॅक आनी त्या आमच्या कंट्रीन एक कॉन्स्टिट्यूशन बरो डॉक्युमेंटा प्रमाणे एक बरे कितें म्हणटा ते घटने प्रमाणे एडमिनिस्ट्रेशन चल्लां गव्हर्नन्स चल्लां So we are celebrating the constitution. We are celebrating democracy. So therefore we are observing this Black Day because it should see people fought against democracy, against emergency for democracy. People fought for this democracy because they were all jailed. म्हणून तुमकां सांगलें की मिसेस राजमाता विजयराजे सिंधिया, अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण अडवाणी आणि हे म्हणून लिडर सगळ्या पार्टीचे विरोधांचे सगळे भितर आशिल्ले दे फॉट फॉर डेमोक्रेसी अगेन्स्ट इमर्जन्सी म्हणून दीस डे इज सो टुडे दॅट इज प्रिसायझली यतीश बाबा हांव सांगूंक सोदता तुम्ही सांगला पळय प्रमाणे इवन इफ allegations of misuse of power or certain incidents which were not desirable came to light, Mrs. Gandhi owned up for that and regretted what has happened. That is what I said. And that is the reason why the people accepted this and brought her back to power with thumping numbers in 1980, realizing that this opposition, which had put together a makeshift government, could not rule at that time. And that is why she was acknowledged as Durga by these nobody acknowledged her. Nobody acknowledged that is a big controversy. Nobody acknowledged her in that connotation. Whatever whether she was acknowledged or nobody, not, nobody acknowledged but there are utterances from senior leaders like Vajpayee. No, because I remember what's प्रश्न वाजपेयीजीक त्यांना विचारिल्लो ताचो व्हिडिओ सुद्धा माझ्याकडे मोबायलाचेर आसतलो आणि ताका विचारलें की तुम्ही अशें ताका मिसेस गांधीक उच्चारिल्ले सो ताणें म्हणलें तेन्ना की आपण ह्या शब्दांचो हेच खूब नाशिल्लो म्हणून हे आपल्या नांवान कितें उलयता काय म्हणून पूण द फॅक्ट रिमेन्स की तिची तोखणाय तेणी केली बिकॉज शी हॅड वन द पाकिस्तान वॉर. Creation of Bangladesh was a major feather in her cap. In spite of the sustained pressure of America, she went ahead and gave. एक minute. Now, as far as Constitution is concerned, we must remember that Article 42, under which the emergency was imposed, has later on been amended by Article 44. Yes. And imposition of emergency due to internal disturbances has been changed only to armed rebellion. But okay. Now that was done what very clearly that was done very clearly to avoid. And aaj suddha when these issues were raised about emergency,
our senior leaders have clearly said that emergency may have been imposed, but the undeclared emergency and the people's response in the current election results clearly showed that people have not been carried away with this type of thing that आमचे constitution बदलपाचे बरं आसा. आसा. People have not given this party the numbers so that this celebrated constitution of India would remain the way our forefathers have drafted. बाब यस अमित बाब तुझे कडेन हांव येता. पाकिस्तान युद्धानंतर देशांभितरचें एक वातावरण तयार जालें, तातूंत लागून इंदिरा गांधीक एक उपाट भोवमत मेळ्ळें. जेन्ना कोणाकय उपाट भोवमत मेळटा तेन्ना ताच्या हातान एक कांय प्रमाणांत चड अधिकार येतात आनी तो लिडर कांय प्रमाणांत मातसो मस्ती जाता अशे तरेचो एक अनुभव जगभर आसा. अशेच तरेचें वातावरण इंदिरा गांधीचें वातावरण जालें, ताका लागून तिका एक कांय प्रमाणांत मस्ती आयली, इमर्जन्सी लायली. आजूय अशी तरेची परिस्थिती आसा अशें तूं म्हणटा. जेन्ना चड व्हडलें भोवमत जाता तेन्ना पयलीं म्हणजे एब्सोल्यूट पॉवर करप्ट्स एब्सोल्युटली. Exactly. दॅट्स अ फॅक्ट. पयली गजाल म्हणल्यार म्हाका आज एक बरी गजाल आयकपाक आयली की यतीश नायकान बाब अटल बिहारी वाजपेयीक रेफरन्स दिलो. जी भारतीय जनता पार्टीचे जे करंट डिस्पेन्सेशन आसा, म्हाका दिसता अटल बिहारी वाजपेयीक विसरल्यात, तांची देख विसरल्यात. तांणी जे कितें सांगिल्लें तें कितें उलयताले तें विसरले आनी करंट भारतीय जनता पार्टी जी आसा ती दॅट इज लिवींग अंडर दॅट एब्सोल्यूट पॉवर. आमी प्रायम मिनिस्टर आमचो मोदीचो एरगन्स पळयलो. प्रायम मिनिस्टर मोदीचो इलेक्शना पयलींचो एरगन्स. आपूण तुमचे 7 जन्माचे बापूय दाखयतलो हो हे स्टेटमेंट जेन्ना प्रायम मिनिस्टर करता. आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना स्टेटमेंट करता की विरोधी पक्षांतले लोक निवडून आयले जाल्यार तुमचें मंगळसूत्र व्हरतले. काँग्रेस पक्ष निवडून आयलो जाल्यार तुमचे कडेन जर 2 म्हशी आसात ते एक म्हस ते घेवन वतले. when our prime minister talks and speaks in this language, mujra sarke otar prime minister an wapra, what do you call this? Emergency? Absolute power? It is absolutely something that I believe is misuse of power. Misuse of power against your opponents, misuse of power against anybody who would raise a voice. आणि जेन्ना मिडिया कोण सांगता काय म्हणून यतीश बाबून म्हणल्यार म्हाका मनांतल्यान हांसपाक आयलें. कारण जे मिडिया हावजीस हॅव गॉन अगेन्स्ट भारतीय जनता पार्टी, तांचेर एक तर इन्कम टॅक्साची रेड जाल्या, तांचेर एक तर ईडीची रेड जाल्या आनी तांचेर CBIची रेड जाल्या. सो आमी बरे म्हाका दिसता पत्रकार आसा तांकां फक्त ह्या कारणां खातीर सोंपता आसतना पळयलें, कारण ते भारतीय जनता पार्टीचेर उलयताले. लकीली गोंयांत ते कोणाक हात लावपाक शकले ना. म्हणून तुजे सारके जे आज पत्रकार आसा, अशे गोंयांत खुबशे पत्रकार आसा जे भारतीय जनता पार्टी विरोधात उलयता. आनी इट्स लकी दॅट पीपल हॅव रिलायड अपॉन यूट्यूब अँड अदर फॉर्म्स ऑफ सोशल मिडिया दॅट वी कूड सी द रियल फेस ऑफ भारतीय जनता पार्टीज अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. जर नाशिल्ले आनी वी वर एब्सोल्युटली डिश टीव्हीचेर आशिल्ले किंवा केबलाचेर आशिल्ले जाल्यार वी वूड हॅव बीन वॉचिंग द नॅशनल गोदी मिडिया विच वर बिल्डिंग नॅरेटिव्स फॉर मेकिंग 400 पार. एकलो आनी हांव पयलो सकाळ फुडें हम पहुंच गए 750 पार 450 पार 400 पार कंप्लीट कर दे. अरे तू कोण? You are a journalist who is now reeling under emergency of a prime minister. मोदीमय जाल्ले हे सगळे मिडिया इज नथींग शॉर्ट ऑफ एमर्जन्सी एंड नथींग शॉर्ट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच. ताका जर ते एमर्जन्सींतल्यान भायर काडलो आनी चुकून जर मोदी हरिल्लो जाल्यार हेच दुसरे गजाल उलयतले आशिल्ले. दॅट इज कॉल्ड फ्रीडम ऑफ प्रेस कर्टेलमेंट. एकाधिकारशाही सतत आयकूंक येता आमकां फाटले आतां 5 वर्स जाली. हें कितें हातूंत भितर कितें कशें आसा न्ही, लास्टाक लोकांक जें जाय पळय तें मता वरवीं जाता. सारकें. आणि ते जालें हांगा म्हणून एमर्जन्सी वाचली. लेट मी सॉरी डेमोक्रेसी वाचली आनी एमर्जन्सी लादपाची वाचली. लक्षांत घे 2014 BJP सरकार NDA सरकार आशिल्लो. 2019 परतो NDA सरकार BJP सरकार परतो आयलो. 2024 आतां तुमी जर पळयत जाल्यार BJP थर्ड टर्मान 240 आयल्या. लक्षांत घेया 3rd टर्मान 240 येवप. NDA प्रीपोल येलाय, मागीर बुगीज जॉयन जावना. NDA ते न्ही, प्रीपोल येलाय, वेल पास द मेजॉरिटी मार्क लोकांनी निवडून दिले. सारकें. आतां ऑन द कॉन्ट्री आय डोंट वॉन्ट टू टॉक अबाउट अदर पार्टीज, तांचे फिगर्स आर ऑल्सो इन पब्लीक डोमेन. बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से, डेमोक्रेसी इज द विल ऑफ द पीपल एक्सप्रेस थ्रू द बॅलट इन द इलेक्शन्स. करेक्ट. अँड दॅट फॉर्म्स द गव्हर्मेंट. सो देरफॉर हें आतां कितली फ्रेंझी केली न्ही,
अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी आनी कितें ह्या फ्रेंजीक अर्थ ना. कित्याक पीपल हॅव रिजेक्टेड इट आनी लोकांक खबर आसा की ही फ्रेंजी जी करप आसता पळय दॅट इज टू फॉर सम पॉलिटिकल पार्टीज टू गेट दे आर गेन्स. पूण ते केन्ना केन्ना खपना आनी चडशे फावटी खपना. दिस इज व्हॅलीड थिंग. तुलिया बाब एक गजाल लक्षांत धर. BJP जेन्ना इमर्जन्सीचो बावू करता अशें म्हणया तुमच्या शब्दान आनी आपण एकाधिकारशाही चलयता अशें मानून घेवया. पूण एक लक्षांत धर ताणें हो एक आपल्याला एक नरेटीव तयार केला की काँग्रेस ही देशाक खातीर एक वायट गजाल घडली. तिणी इमर्जन्सी लायली आनी इमर्जन्सी खातीर जें कितें करपाक जाय ती काँग्रेसीच्या हातून आसा. ब्लडान काँग्रेसीची इमर्जन्सी आसा. सो आनी हांव कितें म्हणटा तुमी स्वता हो जो पळय डाव BJPचेर पळय उलथोवपाची गरज आशिल्ली तो तुमी यू हॅव फेल्ड. तो तुमी जर तुमी कॉन्स्टिट्यूशन इशू केलो कॉन्स्टिट्यूशन अशी चल्लो ना कारण तुमकां त्या खातीर BJPक उडोवपा खातीर पळय जें कितें जाय आशिल्लें ते तुमी करूंक शकले ना. तुमी रस्त्यार येवन आंदोलन करपाय तुमी पार्लमेंटान भितर जनजागृती करपाय जाली ना तुमचे मान्य करपाय ना जनजागृती जाली म्हणून ते 400 पार म्हणचे ते 200 पार करपाक मातशे पावले फुडें. पूण तुमकां खरी गजाल सांगता. नाव वी हॅड स्टार्टेड विथ एमर्जन्सी. आय कम बॅक टू दॅट ओनली एमर्जन्सी. इंदिरा गांधी the celebrated leader of our nation has gone well past. She is a very tall leader of this nation and this has gone well past this one, because in the life of every nation or every citizen or every prime minister there can be an incident which probably could not has gone well or have not gone well. But emergency जी आसली जावन तिका परती लोकांन हाडली आणि she is an acknowledged leader which Yatish Bab himself will bear me out. Tell me if she is not an acknowledged, true, brave, foresighted leader of this country. He believed in your ideology once. Believed? He was part of. I have got his written comments on his about. See, but the fact of the matter. Please if he did not believe in the party, then he wouldn't have been part of that. See, listen here. What? See, listen. Listen here. He's been acknowledged by all the people who are sitting in this audience. Listen here. So where is the question of believing? Listen here. Everybody, if you try to analyze my life or his life, one untoward incident, one wrong incident cannot make my frame and my one wrong. This was a blunder. Everybody. She accepted it. Everybody. But that could not overrule. That could not overrule her stature as an international leader. इमर्जन्सींतल्यान अजून आमचो देश भायर सरूं नाका दिसता कारण BJP अजून तो दीस ऑब्जर्व करता एक करतात आनी काँग्रेस पळय जें कितें एकाधिकारशाही BJPची आसा ताका लागून प्रेसाक त्रास जाता ताका लागून एकूण सोशल एक्टिविस्ट धोक्यान आयल्यात राजकीय पक्ष धोक्यान आयल्यात ही परिस्थिती काँग्रेस बरे तरेन देशा मुखार मांडूंक शकली काय ना. सी एमर्जन्सी त्यांना झाली आणि दे एक्सेप्टेड इट एज अ ब्लंडर अँड इट इज द ग्रेट थिंग टू से दॅट आय एम सॉरी दिस वॉज अ ब्लंडर आय विल नॉट लेट दिस हॅपन. ताज्या मागीर जर देशाची परिस्थिती तुजो पळयत जाल्यार कांय वायट जालें ना. सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज आपल्या तरेन इलेक्शनां लडटाले. कोणाचेरूच कोणाक भितर फालतू कसल्या केसींनी भितर घालप न्ही फटींग केसींनी कोणाक भितर घालप न्ही हें तेन्ना चलनाशिल्लें. पूण आतां चलता. सो नाव बेसिकली सिटिंग चीफ मिनिस्टर are in jail right now. See, basic and forget that. We are talking in a declared. Listen. We are talking in a declared emergency where certain powers are facing serious corruption charges. Their bails have been rejected by the courts of the land. So understand one thing. The law is such. I won't even bring the law. You train your. I'm a lawyer, so I will tell you this. I'm a lawyer, so I will tell you this. Amendment to PMLA, Prevention of Money Laundering Act, was brought in such a manner to use it as a tool for political reasons. Normal जो कायदो आसा तो कितें म्हणटा की जो पर्यंत यू आर नॉट गिल्टी यू आर नॉट हेल्ड टू बी गिल्टी हियर यू आर प्रिज्यूम गिल्टी एंड यू हॅव टू प्रूव प्रायमा फेसी सुद्दां कांय ना म्हणून. पण अजितदादा पवार कितले हजार कोटीचो घोटाळो 70,000 कोटीचो घोटाळो. चव्हाण 40,000 व्हाईट पेपर आसा महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाचो. You will let me speak. जगन रेड्डी 70,000 कोटीचो घोटाळो प्रायम मिनिस्टरान म्हणले चोर हांकां भितर घालतले अशी हांव तुका सगळ्यान अशी सगळी एक्झाम्पल हांचेर हाव डज बिफोर द कोर्ट
How does before the court BJP's ED comes and says that we will concede to their bail? How does it happen? When they join BJP washing machine. देशात जगातले खंयचोय उजू विचार करपी मनीस मान्य करतलो की भारतान भितर ज्युडिशियरी अजूनय इंटॅक्ट आसा. आमचे हायकोर्ट आमचे हायकोर्ट आमचे सुप्रीम कोर्ट हे काय बरे निर्णय घेतात आणि तांकां सगळें दिसती पडटा. कायदो हांव सदांच सांगता कायदो हो म्हणटा पळय तो सगळ्यांत श्रेष्ठ. कायद्याक उचलून धरप कोर्टांचें काम. काय गजालींनी अश्यो गजाली घडल्या की कायद्याक खंय तरी एक पळवाटांतल्यान सोदता पूण कायदोच जर रॉंग आसा कायद्याचो वापर कायद्याचो गैरवापर जाला बाय दिस सो कॉल्ड इंडिपेंडेंट अँड ऑटोनॉमस एजन्सी लायक ED, CBI. Why is Ajit Dada Pawar is not inside? Okay. File center EDG. As soon as they find BJP, file center. National level scale. Similar situation. Can I reply? National level scale. I am not allowed. NTA scale. Let me ask. 24 lakh families are affected by this paper list. Okay. Tulio Bob D'Souza, how to you going See, we are just three of yes, us, yes. and you are the anchor. Correct. There's no point in shouting in this. No, we are nobody. Whatever we want to say, we can say. But the and fact therefore, let me remains, reply. when the government doesn't act on its own stance. Let me reply. I appreciate the energy. I Let me will reply. only put up a small question Let me on his reply. behalf. Let me reply. I am only trying to make a point. Yes. If any law is unconstitutional, there is a procedure to mount challenge to that law. And the judiciary reviews the operation, functionality, constitutionality of the law. Correct. This is a settled proposition. Yes. Okay, let us talk in a manner that everybody understands, your viewers also. Correct. There's no point in creating frenzy for no reason. Yes. So the constitutionality of the law has to pass judicial review. Yes. And there are provisions for it. Yes. Okay. Number two, if somebody is in jail because a bail is denied, by successive orders of rejecting bail, then that also fact has to be appreciated by you. No, but I will put one counter. I will put one counter question. Ki the power to review a law, to pass judgments is uppermost, and it is reserved by the judiciary, and the judiciary of the country has been doing an outstanding job of that. There is no doubt about this. Okay. But my problem is when the executive of the country, the government, is picking and choosing which cases to file on whom. See, please how do you do it? Let me He has answer. cited three people. Okay. I will also answer it calmly to him. When you tell me when you are completed. Yes, because I have not been able to answer. Let me answer. I think that is a fairness in a debate. Of course. What I am trying to tell you is, if a law, आता ताणे कितें म्हणलें, कायदो wrong हा. If कायदो is wrong, then the court's mechanism and the courts, anybody is in custody because his bails have been rejected, then it is because the judiciary and the courts of the land have appreciated the material on record. And I am making a proposition which is well founded in law. Yes. I am not even taking the name of their leader. Correct. I am just trying to tell you, because let us elevate the standard of the debate and discuss law and discuss whatever. Okay. Let us not go into that and talk nonsense. Okay. What I am trying to say, if a person is in jail because orders have been passed warranting his arrest and keeping him in custody, then please understand that means courts have appreciated the material on record. Okay. Ata, number two, please understand one thing. See, court jenna order pass karta pay, successive courts in some cases, courts jenna order pass karta and bail reject karta, what does it mean? What does it mean?
It means that the court has appreciated the material on record. आता I'm telling you in a general proposition. Investigating agency खंयची आसूं, ती फाल्यां लोकल पुलीस आसूं नाल्यार आनी खंयची आसूं नाल्यार सेंट्रल फेडरल एजन्सी आसूं, खंयची एजन्सीन कितेंय कोर्टा कडेन मांडलें ते एजन्सी करता काम. पूण कोर्ट ऑर्डर पास करची इन फेवर ऑफ द अक्युज्ड or in favor of the prosecuting agency. एक मिनिट हांव आन्सर करता. हें कोर्टाचें काम आसता, करेक्ट? सो जर कोर्टान आतां इन्व्हेस्टिगेटीव एजन्सीन आपलें काम केलें सारकें, एकूच मिनटाक इन्व्हेस्टिगेटींग एजन्सी जर खंय तरी चुकिल्ली जाल्यार कोर्ट वूड हॅव पास्ड एप्रोप्रिएट ऑर्डर्स, करेक्ट? इफ कोर्ट हॅज अपहेल्ड द कस्टडी, court has rejected bail applications. It means that there is material on record. And please understand, हांवें कोणाचें हांगा नांव सुद्धा घेवना. No, but he is no. I will. He has not responded. I have responded. To why Ajit Pawar? Now I am coming to that point. Ashok Chavan and many others. Why these are swept under the carpet? ताजे सगळे भाषण what comes before the court and how it is analyzed ते बरोबर आसा. But why we can choose? Why be selective? Judicial review. तू म्हणटा कायदे जर सारखे नात, कायदे जर डिक्टेटोरियल, Point wise, let me elevate. The debate started with Yatish Bab. It is now come to me. It is elevated already. Correct. So let me elevate it further by saying very categorically a statement. की यतीश बाबान म्हणले, I am not saying कायदो is bad. कायद्याचो वापर ज्या तरेन जाता ते बॅड जाता. कायद्याचो वापर हो तांचेरूय जावंक शकता फाल्यां. आर्टिकल 12 आमचें कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हणटा, इक्वालिटी बिफोर लॉ. non-arbitrariness. I did my masters in constitutional law. I know constitution very well. आणि तातल्यान म्हाका एक गजाल दिसून येता की कायदो हो श्रेष्ठ. कायद्या मुखार प्रत्येक व्यक्ती ही इक्वल. कायद्या मुखार आर्बिट्ररीनेस आसपाक जायना. एक बीजेपीचो लिडर सांग जाचेर ईडी केस घाल्या PMLA अंडर. Let him tell me one leader in India, one volunteer of BJP against whom PMLA ची केस लागल्या आसा. Can you name one? Can you name one politician who is with BJP today or who has switched sides after PMLA is applied, against whom PMLA case is pending and where the bail is opposed? Let me give an example of Reddy, who was who they said is prime accused under the liquor scam in Delhi, who is from South. तो अरेस्ट जाता. तो अरेस्ट जाल्या उपरांत ताका bail reject जाता point wise. Then he says I have never met Kejriwal. I am naming him and I am telling him this. Saying this is the statement before the court. Magir to म्हणटा I want to make a statement which is an approver statement. ताका state approver करता. State approver करता आसतना तो म्हणटा I met him at this place and we discussed about exchange. Then he gets bail. कितें म्हणून फाटीन दुखता म्हणून बेल ग्रांट जाल्ली. यतीश बाबूय एडवोकेट. फाटीन दुखता म्हणून बेल ग्रांट जाल्ली पयली PMLA केस आसा ती थंय आसा. अजित दादा पवाराचेंच एग्जाम्पल घेवया, जाचेर खुद्द मोदीन आरोप केल्ले. जेन्ना तो जॉयन जाता BJPक तेन्ना ताचेर PMLA केसीची फायल शेणटा ना जाता. छगन भुजबळाचे सगळे फायल शेणल्या म्हणून हायकोर्टान सांगलें वता. जाचेर व्हायट पेपर आसा चव्हाण इन दॅट अदर स्कॅम that he is named as an accused in that scam. He joins BJP, paper disappear jata. So tell me one leader where arbitrariness is there. I'm saying when I talk about arbitrariness under Article 12, and that is why I call it undeclared emergency. We were talking about emergency. This is called emergency, where you use the laws, whether right or wrong. The laws may be draconian. It is upheld by the court. सगळे मान्य करता. You use it only to silence your opponent. Okay. That is called emergency. So now I'm elevating the topic. I've elevated it to bring it to the emergency situation. कायदे आपल्या जाग्यार आसात. कायदे विरोधी पक्षांक सतोवपा खातीर वापरतात. नंबर 1 हो आरोप जाला. दुसरो आरोप जालो तो असो, हे कायदे विशिश्ट हेतून वापरतात विरोधकांचो आवाज बंद करपाक किंवा तांकां आपल्या अर्दान हाडपाक. तुमी एका सुद्दां BJP कार्यकर्त्याक किंवा अशे तरेन जे महाराष्ट्रांत अजित पवार एक सामकें ग्लॅरीन उदाहरण, हें तुका ह्या आरोपाचेर तुका कितें म्हणपाचें? पयलीं म्हणजे तांचे जे कितें आरोप आसा पळय ते तथ्यहीन आसा. ताका कांय अर्थ ना. आय टेल यू, आय पुट इट लायक दीस. आतां थोडे लिडर जे आसा ते जेलीन आसा, सारकें? ते जेलीन आसा. आतां लेट अस आर्ग्यू विथआउट एडमिटींग, फॉर द सेक ऑफ आर्ग्युमेंट,
दॅट तांचेर बोगस केसी घाल्ल्यो फॉर द सेक ऑफ आर्ग्युमेंट विदाउट एडमिटींग. कोर्टान मटिरियल तपासून तांच्यो बेल एप्लिकेशन सक्सेसीव रिजेक्ट केला. रायट? ह्यो बोगस केसी न्हय. ओके. I'm just disturbing for a minute. I will come to that material. Statements of approval. Let me not documents. Let me speak. Statement let of me approvals. speak. The money trail is there. Everything is there before the court. I have also gone through. And yesterday's order says he may be your leader, but I have also gone through certain things. Yesterday's Now, order all what I says can very tell you different. is successive orders of the court are there which have rejected bail. What does it mean? त्या सब्जेक्टाचेर म्हजो आमी उलयना. कळ्ळें न्ही? सी जनरल उलोवप आनी बेटे हांगा ना दुसरो आरोप ताजो आसा लक्षांत तुमकां लागीं आशिल्ल्या लिडराचेर हांव सांगलें तुमी न्ही, I तांचे denied वासपूस करनात. ना पळय लक्षांत घे. No, Can I answer? No. No. I have a right to answer. I have a right to answer. I will answer. He is very intelligent person. His data is accurate. एक तरी केस खबर आसतली ताका. I appreciate your data. According to me, in a debate, only the anchor has a right to question the panelist, not a fellow panelist. Yes. Fellow panelist can speak what he wants. Everybody has a right to question. So understand. हे जे पळय आरोप आसात मेन आरोप कितें तुमी इन्व्हेस्टिगेटिव्ह No, that's not एजन्सी right. लायक ईडी That's not सीबीआय right. That's not right. इन्कम टॅक्स That's not right. आणि तो मिसयूज केलो. नंबर वन खंयची केस नंबर वन म्हाका उलो न्ही. नंबर वन आणि दुसरें तुमी तुमचे पळय जे लागींचे लोक आहात तांकां हात लायलो ना. फक्त विरोधी पक्षांक छळपा खातीर त्रास दिवपा खातीर किंवा तांच्या भितर उडोवपा खातीर हे 3 तुमच्यो म्हत्वाच्यो You इन्व्हेस्टिगेटिव्ह give me 2 minutes to answer. or आतां let आतां David उलयता answer. आतां तूं उलय. Now listen. Let us take. That's what I'm saying. Yes. Assume that cases can be filed which are fake in nature, which are manufactured in nature. How is that the courts are denying bails? How is that charge sheets are filed before the court and they are going on? ना पण तांणी दुसरोय आरोप केला. कसलो तो? तुम्ही ज्या लोकांचेर आरोप करतात ते तुमच्या अर्दान येतकीर तांच्यो फायली No, ना that is not जातात right. तांच्यो That केस is not दुबळ्यो right. That is जातात not किंवा right. तांचे That is not केसच right. फुडें वरना. That's not I right. think Prime Minister That's not Modi right. was wrong in अजित calling पवार Ajit इज ए Pawar ग्लॅरिंग I am एक्झाम्पल. answering. अजित पवार You only tell why your leaders' bails are successfully Agreed. I am rejected. saying let us agree. एक्झाम्पल अजित पवार वर्सेस आम्ही केजरीवाल घेऊया. अजित पवाराचो पळय जो कितें भ्रष्टाचार सोकोळ्ळा लक्षात घे. तो येदा व्हडलो. लक्षात घे. आय एम ऑन वॉट इज कितें म्हणटा तें पळय लक्षात घे. बेल ऑर्डर ऑफ केजरीवाल इज देर फॉर ऑल टू एग्जामीन एंड अप्रिशिएट. सारकें? सो आय एम टेलिंग यू ऑन फॅक्ट्स. Latest bail order speaks differently. आय एम टॉकिंग ऑन फॅक्ट्स नो. एक गजाल सगळे देशभर चर्चा जाता अजित पवार किंवा अशे तरेचे जे पळय आरोप जाल्ले बीजेपीचे लागीं आयिल्ले लिडरचे बद्दल कितें की जे लोक बीजेपीच्या अर्दान येतात चावलेन येतात. That's not a fair. That's not a right charge. That's wrong. Okay. I'll tell you. First of all, Yatish Bab has failed to appreciate that the law in this undeclared emergency is being used selectively against the opposition and to Because put that's not right. to put the opposition leaders in jail. Because if it was fair and square, you would have had at least some of these people who have been acknowledged by the public in this country to be accused of certain crimes and certain other violations. Nobody has even been questioned. Ajit Pawar, then there is Ashok Chavan, and there are many others. I can give you a list. There was this MP Brij Bhushan who was the chairman of the or the president of the resident. Beti Bachao, Beti Bachao. एक minute. Beti Bachao. तू बेटी बचाव हाजे पयलीं सांगून उल्लेख केला. आता आवाज अमित पवाराकडे होता तो आपले एक्झाम्पल दिवत होता. एक तुका साधे His simple personal example example दिता. is more interesting. Yatish Bab is advocate. He is also practiced on criminal side. He is a very good criminal lawyer also. He, of course, we deal with each other. Good certificate. Lie. We are friends. We are colleagues. He is a senior colleague of mine. ताच्या फुल लिगल करियरान ताणें केन्ना आयकलां की इन एन एक्सिडेंट केस यू आर चार्ज फॉर 120B. दॅट इज क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी टू कमीट एक्सिडेंट. आयकलां? खंय जजमेंट वाचला? नाही खंय जजमेंट वाचला? नाही बिकॉज आय एम पॉलिटिकली अदर सायड. पळय कायदो इज कायदो.
अजून पर्यंत तूं म्हाका आमचे कॉन्स्टिट्यूशन आयिल्ल्याच्यान कायदे आयिल्ल्याच्यान अजून पर्यंतचो आनी इन्क्लुडींग प्रेझेंट न्याय संहिता पळय खंयच मरे तुका एक प्रेसिडेंटूय मेळचो ना आनी खंय कायदो बरयल्लोय मेळचो ना कितें एक्सिडेंट केस देर कॅन बी 120B दॅट इज क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी टू कमीट अ क्रायम. सो दॅट मिन्स हांवें कोणाक तरी पिवपाक घालपाक जाय ताणें गाडयेन बसपाक जाय आनी ताका सांगता ताणें मार म्हणून. दीस इज वॉट इज हॅपन इन माय पर्सनल केस. वॉट मोर एक्झाम्पल डू यू नीड दॅट लॉ इज नॉट मिसयूज. दाखोवचें न्ही कायदो श्रेष्ठ जर म्हणटा अँड देन देर इज नो ऑपोजिशन म्हणून तू ऑपोजिशन सरकारान 100% ना. कारण मायकल लोबो जेन्ना निवडून आयिल्लो 6 म्हयने रडयलो बाबड्याक. 6 म्हयने काय 3 म्हयने खबर ना की ताजे आपूण हे केसी घातले तांचेर हे केसी घातल्यो ह्यो करप्शन केसी घातल्यो आतां घाला मरे कित्याक घालना. दॅट मीन्स इज बिकम्स क्लिनर. आनीक एक दुसरी गजाल हातून आसा. ऑपोजिशन जे पळय लिडर आसात किंवा कार्यकर्ते आसात तांणी शुद्ध आसपाक जाय. हो एक बेजीक नेम हो आसपाकूच जाय. ऑपोजिशन पळय जेन्ना खंयचे तरी भानगडींनी सामील आसतात तेन्ना सत्ताधारी पक्षाक एक कितें तरी तांकां एक पावर मेळटा तांकां हॅरेस करपाक तांचो आवाज बंद करपाक. काय मेळना जाल्यार मागीर कॉन्स्पिरसी क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी टू होल्ड अ डिबेट विथ यू. यू कॅन नेवर नो. Let us enlarge a little bit with your permission. Okay. There are two pressing matters before the country and before the state as of today. Okay. NTA, Yeah. which is an autonomous organization of the Ministry of Education, is seized with the conduct of one examination all over the country. 24 lakh families' future is at stake. They are traumatized today because that exam is probably going to be held, cancelled, reheld. They don't know the future. If the government of the day cannot run one simple examination for its children, for its students in a proper conduct and a manner, what use is this government? And second, no, I will complete. It's gone beyond your leave also. Our topic, yes. It is undeclared emergency, not to prosecute. Not to prosecute. Not तो सिस्टमाचेर बोट दाखयता. गव्हर्मेंटान पळय कितें एक प्रशासन म्हणून चलपा जाय. लक्षात घ्या ह्या सब्जेक्टाचेर एक्झामिनेशनाच्या सब्जेक्टाचेर आमचो युनियन HRD मिनिस्टर हाजेर उलयला. तांणी आयकलां कारवाई जाय आमकां. उलयल्यार कांयच जायना. आतां उलोवन सगळे केन्ना आन्सर. जेन्ना UPAचो कार्यकाळ आशिल्लो पळय तेन्ना कितल्यो एग्जामीचे पेपर फुटले ते दाखोव लिस्ट. तेन्ना फुटताले म्हणून तुमी you are trying to better that record. Is that the prashasan that people are asking that you moment you have some corruption they say you have done. If you have done some robbery, I think this is not elevating the level of the debate. This is bringing it down. What is not elevating the level of the debate is when there are interjections from other panelists into answers of others. That lowers the debate. Now, therefore, what is important is this. ताजेर युनियन HRD मिनिस्टर उलयला. ताजेर ताणें सांगलां CBI आतां इन्व्हेस्टिगेट करता. सारकें. ताजेर आतां सब्जेक्ट वायज ते कशें ते करप सुटावे करप ताजेर ऑलरेडी पब्लीक डोमेनानूय आसा. CBI इज इन्व्हेस्टिगेटिंग इनटू इट. कितल्या लोकांक अरेस्ट केल्या. अंडरस्टँड इट. ह्यो गोष्टी जावंक जायना हाजेर केंद्रांतले मंत्री सुद्दां आमचे उलयल्या. सारकें. सो दॅट इज नॉट द केस. युअर रिकॉर्ड नोबडी कॅन टेक अवे बिकॉज युअर रिकॉर्ड इज व्हेरी डिस्टिंक्टीव. कितें केलां पळय काँग्रेसीन त्या खातीर दे आर सेलिब्रेटींग 99 अजून 100 जावना 3 डिजीट आनी दे आर सेलिब्रेटींग. कळ्ळें न्ही. सो दॅट इट सेल्फ सेज की दे हॅव लिमिटेड देअर विजन की हाज्या आनी पलीकडे वचपाक शकना आमी हातूनच सेलिब्रेट करपाचें म्हणून. सो आय डोंट वॉन्ट टू गो ऑन दॅट. बट वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल ताणें ते एग्जाम उलयलो म्हणून सांगता. एग्जामीच्या संदर्भात असल्यो गोष्टी जावंक जायना. हाजेर आमचे केंद्रांतलो HRD मंत्री उलयला. कारवाय ऑलरेडी केल्या. अरेस्ट केल्या. आज जर तुका खबर आसा खबर ना वी शुड नॉट अधिकारांचे केंद्रीकरण. एक गजाल ऑपोजिशनान ओपोज करप पळय ऑपोजिशनान आसतना ओपोज करप हें खूब सोंपें आसता. करेक्ट न्ही. पूण ऑपोजिशन करचें क्रिटिकल आसचें ऑपोजिशन पार्टीन पूण तें मातशें खंय तरी मेरिट्सांचेर अवलंबून आसचें. हे आरोप कित्याक जातात. अधिकारांचें केंद्रीकरण जाता आनी फक्त केंद्रान भितर मंत्रिमंडळ जरी व्हडलें आसलें
एक दोन लोकांच्या हातांत सगळे अधिकार येतात. ताका लागून जाता कितें की सकयल्या लेवल मेरेन जे पळय कितें वेवस्थापन प्रशासन चलपाक जाय सारकें चलना. No, that's not आरोप right. जातात, Ours is a खूब कडेन federal घाण polity. लावतात. Ours is a federal polity. State and center has got defined roles. Institutions have got defined roles, and they function as per the law. There is ओके, no doubt आता about it. अमित बाब, म्हाका तुजे कडल्यान एक जाय तें अशें, आमी कार्यावळीचे जवळ जवळ निमाणे कडेन आयिल्ले आसात. म्हाका तुजे कडल्यान जाय तें अशें की लोकशाही इमर्जन्सी हे विशया वयल्यान आमी सुरू केलें आनी तुमी सगळ्यांनी म्हणलें की आज अघोशीत अशी इमर्जन्सी आसा. ही अघोशीत इमर्जन्सी उरची न्हय देशांत. हाजे खातीर विरोधी पक्षांक इतलो पावर ह्या वेळा ह्या इलेक्शनान दिल्लो आसा. तुमी एकट्या रावन सरकाराक पेचान हाडटले, सरकाराचेर नियंत्रण दवरतले आनी अघोशीत लोकशाही उरची ना देशान हाजे खातीर प्रयत्न कितें करतले? 100% म्हाका दिसता आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना मणिपुराक वचना तेन्नाच तुका कळपाक जाय की इट इज अघोशीत इमर्जन्सी म्हणून. आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना आमच्या सिटिजन्सां मदीं हिंदू मुस्लिमां मदीं जेन्ना दुखणी माजयता पॉलिटिकल स्पिचीस दिवन, दॅट टायम ओनली यू शूड अंडरस्टँड इट इज एमर्जन्सी. सो जी ही म्हणजे अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आशिल्ली ती जर 400 जर तांकां मेळिल्ले, आज ते कितेंय टिका करूं, ओपोजिशनाक इतले मताधिक्य मेळूना, पूण कॉन्फिडंटली छाती ठोकून जे 400 म्हणटाले ते आवय बापूय लोकांचे वयर काडले प्रायम मिनिस्टरान. त्या प्रायम मिनिस्टराक लोकांनी बुद्ध शिकोवन दिली. आनी म्हाका दिसता खंय तरी युपीनी जर 17-18 सिटां जी तांची वाचल्या ती 17-18 सिटां मायावतीक लागून वाचली. अशे एलायन्स तांणी बरोबर घेतले जांचेर क्रिमिनल केसीस आशिल्ल्यो. इट इज ऑल्सो अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. सो आतां एज ऑपोजिशन आज लोकांनी कदाचित सरकार घडोवपाक आज अलायन्साक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवना अँड प्रॉबब्ली इट मायट बी गुड फॉर अलायन्स टू दॅट दे हॅव नॉट गॉट एट ऑपॉर्च्युनिटी टू रूल बिकॉज दॅट कुड हॅव बीन अ मॅस प्रॉब्ली बिकॉज देन ऑल्सो एरोगन्स कुड हॅव कम. आज एज ऑपोजिशन इट इज दॅर ड्युटी, आमची प्रत्येकाची आज ड्युटी आसा की सरकाराची जी पाखां लोकांनी छाटल्या ती तशीच दवरपाक जाय. कारण फक्त प्रोग्रेसीव गव्हर्नन्स कशें जातलें, डिविजीव पॉलिटिक्स कशी ना जावची हाचेर जो विचार मंथन जे पयलीं जायनाशिल्लें तें आतां जावपाक लागतलें आनी तें आतां दिसूनय आयलें. आयज पयलें जेन्ना फर्स्ट सेशन जेन्ना जालें, जेन्ना ओन्ली स्वेरींग इन आशिल्ली, त्या वेळारूय कांय ऑपोजिशन युनिटी दिसून आयली. आनी आय थिंक इट इज गुड फॉर द कंट्री दॅट सच ऑपोजिशन युनिटी इज सीन अक्रॉस पार्टी लायन्स. आनी आमी गोंयांनीय तें पळयलें. पूण जेन्ना आमी म्हणटा कायदा सुवेवस्था हे ते सगळे यतीश बाब म्हणटा आसपाक जाय, आमी मानताय म्हणून, पूण करता काय म्हणून. जेन्ना गोंयच्या सारक्या शांत प्रदेशान एक घर मोडलें वता एका लोकल मनशाचें, तेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर थंय फुलां दिता दिल्ली कोणाक तरी मित्राक. हांगा ताणें आदेश दिवपाक जाय होम मिनिस्टर अरेस्ट द पर्सन हू हॅज डन इट म्हणून. आनी हूम डू दे अरेस्ट? येस दे डू. ते म्हणटा क्रायम रजिस्टर केला. अरेस्ट कोणाक करता? ब्रोकराक, नॉट दी पर्सन हू हॅज बॉट द प्रॉपर्टी. सो दीस इज नॉट एक्चुअली कायदा आनी सुवेवस्था, दीस इज अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. हाजेर ऑपोजिशनान जो आवाज आज काढला एकत्रितपणे लास्ट स्टेटमेंट. लोकशाय, आणीबाणी, एकाधिकारशाय, देशाच्या ऑपोजिशनाक भितर उडोवप हे सगळे एका अर्दान चालू आसून दुसऱ्या अर्दान प्रिन्सिपल ऑपोजिशन पार्टी म्हणून तुमचेर कांय जबाबदारी येतात आनी लोक तुमचे कडेन आशेन पळयतात. जेन्ना काँग्रेस पक्षाक 52 सीट्साचेर आतां हे फावटी ऑलमोस्ट 100 सीट्स 99 सीट्स वी गॉट. आय थिंक लोकांनी आमचेर एक विश्वास दवरला की वी वील डिस्चार्ज द रोल ऑफ ए गुड अँड रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन टू द बेस्ट ऑफ द नेशन्स एक्सपेक्टेशन. दुसरी गजाल, लेट द रुलिंग पार्टी अँड द गव्हर्मेंट, आय थिंक नाव इट इज नॉट मोदी सरकार और बीजेपी मोदी का परिवार ते काडले. मोदी सरकारूय गेलो, आतां एनडीए सरकार म्हणजे ते एनडीएक ते पयले 2014 आनी 19 भायर उडयल्ले तांकां सगळ्यांक नो डावट ते पळय तेंचे परिवाराचे पार्टनर आसले ते अकाली दल आनी शिवसेना आनी कोण कोण आशिल्ले तांकां सगळ्यांक फोडून काबार करून तो. बट द मिसयूज, गैरवापर जो चलता ऑफ कॉन्स्टिट्युशनल एजन्सीज टू बिलिटल द कंट्री अँड द ऑपोजिशन, दॅट शूड स्टॉप. आता तुम्ही तुमच्या मुखार काँग्रेस पार्टी एक प्रिन्सिपल ऑपोजिशन म्हणून कितें करता? तुमकां रस्त्यार काम करचें पडटलें, तुमकां असेंब्लीन काम करचें पडटलें, तुमकां पार्लमेंटान काम करचें पडटलें, तुमकां स्टडी करची पडटली, तुमकां पब्लीक मुवमेंट तयार करचें पडटलें. रस्त्यार राहुल गांधी बाबान जो भारत जोडो यात्रा केलो
तितून म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक घुमून आयले ह्या सरकाराची निती कितें आसा पळय ती, आनी हे निती वयर हे पळय लोकांनी मत दिलां आनी 400 पार आहले ते 200 पार जावपाक कठीणायेन फुडें सरले, लोकांची मतां थोडी फुटली. पण जे इलेक्शन कमिशनाचो गैरवापर करप, रियल NCP कोणे घडल्या? शरद पवार. ती नकली NCP करप आनी आनीक NCP तयार करप, हें काम कोणाचें? रियल शिवसेना बाळासाहेब ठाकरेची फोडप आनी आनीक शिवसेना तयार करप आनी सिंबल तांकां आनी तांकां नकली म्हणप, ओरिजिनल आशिल्ले ते. आनी इलेक्शन कमिशन being a silent spectator or player in this, it is the sad part of the undeclared emergency that is सगळे there in तुझे the भाव country हे today. सगळे तुम्ही इलेक्शनान मुद्दे केल्ले, हे सगळे इलेक्शनान पड जाल्ले लोकसभा इलेक्शनान तुम्ही हे सगळे मुद्दे केल्ले. पण तरी आसतना शिंदेक जाय ती ताजी मतं मेळ्ळी ना कांयच मेळूं ना. टुडे 48 पैकी MBA has got 30 seats. ओके यतीश बाब, म्हाका तुजे कडेन एक फायनल स्टेटमेंट जाय. तुवें इतलें सगळें आयकलें. आय विल टेल यू. येस. स्प्लिटींग ब्रेकिंग पार्टीज आसा पळय, म्हाका आश्चर्य दिसता काँग्रेसीचें. 1990सांचे वच आनी हिस्ट्री काड, तुमकां कळटलें काँग्रेसीन कश्यो MG पार्टी फोडली आनी बाकीच्यो पार्टी फोडली. सदांच काँग्रेस जिते रावताली सोडून MG पार्टीचे आमदार गिळटाली काँग्रेस. ही गोष्ट ब्रेकिंग स्प्लिटिंग. हांवें इंटरव्यू करता आनी 2 मिनटां काडली उलय. आतां म्हाका उलोवंक उलय, आयक, कॅपॅसिटी दवर आयकुपाची तरी. आतां दुसरी गोष्ट मोस्ट इम्पॉर्टंट, एक गोष्ट एक्सेप्ट करपाक जाय ऑपोजिशन, की हे सगळे मुद्दे घेवन ते लोकां कडेन गेल्ले आनी लोकांनी थर्ड टायम काँग्रेसीक 3 डिजीट दिल्ले ना. थर्ड टायम 14 42 आयले काय 44, 19 52 आयले काय 54 आनी आतां 99. थर्ड टायम. वॉट इज इम्पॉर्टंट इज थर्ड टायम काँग्रेस कुड नॉट गो इन 3 digits. Yes. Now, number 3, therefore, accept that Prime Minister Modi ji has led BJP campaign, has led NDA, and people have voted NDA to power. And understand it. The magic figure is 273. Yes. BJP on its own is 240 in a third term. And who is criticizing is a party which for the third consecutive time has not gone in 3 digits. And they are celebrating that they have come 99. तातून तुका कळटा. आता दुसरी गोष्ट, आनी मदीं आज सकाळ हें कितें म्हणून तुका सांगता की आज सकाळी CMान हाजेर स्टेटमेंट केला, नो पर्सन विल बी स्पेर्ड म्हणून. तातून थोडे अरेस्ट जाल्या आनी जी कितें कायदेशीर कारवाई आसा ती जातली. आतां म्हणून हांव म्हणटा NDA सरकार 14 आशिल्लो, 19 आशिल्लो आनी आतां 24 आसा. तो सबका साथ सबका विश्वास. हो NDA सरकार बरें काम करतलो, केलां तशें, आनी लोक परते फुडल्या फाटी 29 परते NDA. थँक्यू. तुम्ही तिघी मानेस्त आमच्या ह्या चर्चेन वांटेकार जाले, तुमकां हांव धन्यवाद दिता. एक म्हत्वाची गजाल लक्षात धरात, आणीबाणीचेर आमी उलयतात आनी आणीबाणीक ज्या पद्दतीन लागली ताजेर भाजप देशभर काळो दीस पाळटा हे आमी पळयतात. पूण जेन्ना आणीबाणीचेर उलयता आसतना परत एकाधिकारशाही हो जेन्ना मुद्दो येता तेन्ना परत आणीबाणीची आमकां याद जाता. आनी आणीबाणीन जें जें घडिल्लें, व्यक्ती स्वातंत्र्याचेर हावळ येयल्ली, वर्तमानपत्रां ना जाल्लीं, वेगवेगळे तरेचे कायदे वाकयल्ले आनी लोकांक, विरोधी पक्षाक, पत्रकारांक, प्रसार माध्यमां आनी एकूण उच्चार स्वातंत्र्य हाजेर हावळ येयल्ली. ही हावळ ना जातली जाल्यार राजकीय पक्ष, सगळ्याच राजकीय पक्षांक एक भितरल्यान बुनियादी तेंको लोकांची मेळपाची गरज आसता. जशें सत्ताधारी पक्षाक उपाट भोवमत मेळटा त्याच पद्दतीन तें बॅलन्स जावपाक विरोधी पक्ष तितलेच सक्षम, तितलेच घटमूट आसचे पडटले आनी तो आवाज पार्लमेंट आनी विधानसभेक थंय गाजचो पडटलो. आनी फक्त हांवें तुलये बाबाक म्हणटा तशें फकत पार्लमेंटान तुमचे 100 लोक आयले म्हूण जायना, भायरय तुमचें काम दिसचें पडटलें. भायरय विरोधी पक्ष तुमचे कमी जरी असले तरी एकठांय येवन आवाज उठोवचो पडटलो. कारण निमाणें फक्त पार्लमेंट चलता किंवा विधानसभान चल्ल्यो आवाज उठयलो म्हूण जायना. सरकाराचे भितर धाक निर्माण करप, सरकाराक एक भिरांत निर्माण करपा खातीर एक शक्ती तुमची लोकां मदीं येवन लोकांक घटमूट, म्हणजे लोकांक फाल्यां भीड मुरवत दवरनासतना भायर सरून मतदान करपाक मेळचें पडटलें.
पत्रकारांक तुमची शक्ती उबी करची पडटली. पत्रकारांनी फाटल्यान उबे रावतले. आज पत्रकारांचेर जर हल्लो जातलो, कोण ऑपोजिशन येतले, विरोधी पक्ष भायर सरतले काय कितें, पत्रकारांक भिरांत दिसतली. आनी तुमीच बोवाळ मारतात पत्रकार सारके काम करनात. सो ही शक्ती पत्रकारांची वाडोवप, प्रसार माध्यमांची शक्ती वाडोवप, विरोधी पक्षाक बळ दिवप, हें सगळें काम तुमकांच तयार करचें पडटलें. आनी लोकांक घटमूट करप, लोकशायेन हें सगळें म्हत्वाचें. म्हाका दिसता हे सगळे मुद्दे आयचे आमी चर्चेन घेतले. यतीश बाब, तूं, तुलिया बाब आनी अमित बाब, तुमी तिगूय जाण आयले आनी बरी साधक बाधक चर्चा आमी आणीबाणीचेर केल्ली आसा. एक देख म्हणून लोक आमच्या ह्या चर्चे कडेन पळयतले अशें आमी आस्त बाळगितात. हांव तुमचो परत एकदां गोमंतक टीव्हीचे वतीन तुमचे उपकार मानता. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. टी टायम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आज गांवांतले घर मोडप्यांचेर करतले खर कारवाय. गोंयांत येवन बेकायदेशीर कृती करपाचो कोणाकूच ना अधिकार, म्हणटा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. उद्देगीक वसणुकांनी वापराविणे आशिल्ले प्लॉट दितले नव्या उद्देगांक. एक्झिट सपोर्ट येवजण जाहीर. लायटीची समस्या सोडोवपा खातीर घालतले अंतर्गत वीज लायनी. वीज दरवाड घेयात फाटीं गोवा फॉवर्डाची मागणी. वीज खात्याच्या अधीक्षक अभियंत्याक दिले निवेदन. अडफडेच्या आदल्या सरपंचाची गाड्यार वचून दादागिरी. गाड्यार खावपाक लायिल्ल्या तरणाट्यां सयत 4 जाणांक केली मारपडत. मोल्या सुकतळी वाठारांत जाल्ल्या स्वयं अपघातांत एकल्याक मरण. दुचाकी चलोवप्यान ट्रकाक फाटल्यान दिल्लो धक्को. अफगाणिस्तानान बांगलादेशाक हारयत T20 वर्ल्ड कपाचे सेमीफायनलींत केलो प्रवेश. अफगाणिस्तानाच्या इतिहासीक जैताक लागून ऑस्ट्रेलिया सर्तींतल्यान भायर. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयच्या उद्देगीक वसणुकांनी वापराविणे आशिल्ले प्लॉट नव्या उद्देगांक दितले. हे खातीर सरकारान एक्झिट सपोर्ट येवजण जाहीर केल्या. सुमार 423 उद्देगीक प्लॉट वापराविणे तशेंच आसात. उद्देगीक वाठारांतली लायटीची समस्या सोडोवपा खातीर अंतर्गत वीज लायनी घालतले खंय. फुडल्या 1.5 वर्सां भितर हे काम पुराय करतले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. एक्झिट सपोर्ट येवजणेक लागून राज्यांतल्या 12,75,000 चौकट मीटर जमीन परतून उद्देग वेवसाया खातीर वापरांत येतली. ताका लागून नोकऱ्यांच्यो नव्यो संद गोंयकारांक उपलब्ध जातल्यो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. All the industry people, they have appreciated. तांच्यांनी खरोखरूच ही खूब इंडस्ट्री एक्झिट पॉलिसी जी आहा ती बरी आसा, जेणे करून तितून नवीन बिझनेसीस गोंयांत येवपाक लागतले. हाज्या फाटले ऑब्जेक्टिव्स कितें हेय तुमकां सांगलें की नॉन फंक्शनल इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग्स जे आसा पळय न्ही हे ट्रान्सफर जावपाक जाय, दुसऱ्यांक रायट्स वचपाक जाय, जेणे करून ते नवीन एंटरप्रिनर्स जे आसा पळय ते एक्वायर करतले आनी नॉन फंक्शन आशिल्ले परत एकदां नव्यान ताची सुरवात जातली. आम्ही पळयता की खूप मोठ्या प्रमाणात एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा पळय ह्यो स्टेटीक हाका लागून जनरेट जातल्यो. आता ह्या स्किमीच्या अंतर्गत आम्ही इन्सेंटिव्ह अंडर दीज स्कीम्स टू एनकरेज इन पार्टिसिपेट दीज स्कीम्स म्हणजे ट्रान्सफर फीस आसतली डिटेलान आसा
वी विल गिव द पॉलिसी किंवा आम्ही सायटीचेर पॉलिसी जी आहे ती अपलोड करता सो दॅट दोज हू वॉन्ट्स टू इन डिटेल त्या पॉलिसींतल्यान तुम्ही डिटेल वचूं येता जेणे करून पॉलिसी फॉर द गोवन इंडस्ट्रियलिस्ट अँड द इंडस्ट्रियलिस्ट थ्रू आउट द इंडिया हांकांय कळपाची गरज आसा सो दॅट न्यू इन्व्हेस्टर फ्रॉम द थ्रू आउट द इंडिया आनी बरें इन्व्हेस्टमेंट ही गोंयांत येवपाक जाय ताच्या खातीर अशा पद्दतीचे जे इंडस्ट्रीक युनिट हांच्यानी बी हँड ओवर करपाची गरज आसा ती पॉलिसी आमच्या IDCच्या सायटीचेर आजच आमी अपलोड करतले. सगळें करता आसतना आमकां इंडस्ट्रीसांनी वेगवेगळी सजेशनूय दिल्या इंडस्ट्रीज बॉडी ती सजेशन्स जी आसा पळय आमची लायन डिपार्टमेंट मिन्स इन शॉर्ट द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स डिपार्टमेंट इन्क्लुडींग द फायर अँड सर्विसीस डिपार्टमेंट तांची तांकां जे इज ऑफ डुईंग द बिजनेसीस हाच्या अंतर्गत लायसन्सीस आसतले रिन्युअल्स आसतले किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन आसतले दॅट ऑल्सो वी हॅव टेकन ऑन द फास्ट ट्रॅक मॅनर ते फास्ट ट्रॅक मॅनराचेर घेतला. फाटल्याच दिसांनी फॅक्टरीज अँड लायसन्स तेजे एवरी इयर लागच्या पेक्षा ताका आमी म्हणजे फायर अँड एमर्जन्सीचे एवरी इयर लागच्या पेक्षा 5 वर्सांचे दिवन फक्त थंयसर रिचेक करप वचून इतकेच बट ताका 5 वर्सां लायसन्स दिवप दर वर्सा ताका रिन्यू करचें पडचें न्ही. असो अशा पद्दतीचो सपोर्ट जो आसा हो सगळ्या इंडस्ट्री खातीर आमी दीत आसा ती आयज प्रेस मिडियाच्या माध्यमांतल्यान वी आर इन्वायटींग न्यू इंडस्ट्री पीपल न्यू एंटरप्रिनर्स टू सेट अप देयर बिझनेस इन द स्टेट ऑफ गोवा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. आजगावांतले घर मोडप्यांचेर खर कारवाय करतलेच मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. गोंयांत येवन बेकायदेशीर कृत्यां करपाचो कोणाकूच अधिकार ना अशें तांचें म्हणणें. शेनवारा कांय जाणांनी दादागिरी करून प्रदीप आगरवाडेकार हाचें घर मोडून उडयल्लें हे फाटभुंयेर मुख्यमंत्री उलयतालो. शेनवारा कांय जाणांनी दादागिरी करून आसगांवांतल्या प्रदीप आगरवाडेकाराचें घर मोडून उडयल्लें. तशेंच बाउन्सरांनी आगरवाडेकार आनी ताच्या पुताचें अपहरणूय केल्लें. उपरांत ह्या प्रकरणात आयतारा थळावी आमदार दिलायला लोबोन हस्तक्षेप केल्या उपरांत हंजण पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केल्लो. हे फाटभुंयेर पत्रकारांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक प्रश्न विचारिल्लो. ह्या प्रश्नाक मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. पळयात. 100% ऍक्शन जातली 100% ऍक्शन जातली कॉन्ट्रॅक्ट करून घेवचे ना तुका ताचे रिजल्ट दिसतले. इतले मजगती मंगळारा शिवोलची आमदार डिलायला लोबो आणि कलंगूटचा आमदार मायकल लोबोन परतून मोडिल्ल्या घराची पळोवणी केली. पूजा शर्मा हिका 1 दिसा भितर अटक करूंक ना जाल्यार हणजूण पुलीस स्टेशनात सगळ्यांक घेवन आंदोलन करतली म्हूण आमदार डिलायला लोबोची शिटकावणी. ही आता इन्सिडंट जालो सॅटर्डे आनी आयज ट्यूजडे आनी काल राती तो एजंटाक आमच्या PIन दवरला. हे परते सांगता आमी एजंटाक दवरून फायदो ना. हे कोण पूजा शर्मा कोण ते खबर काडात आनी तेका अरेस्ट करात आनी हो कॉन्ट्रॅक्ट कोणें घेतलेलो हांकां आमच्या बाबाक आनी चेड्याक आनी तेज्या बाबाक किडनॅप करपाक तांकां अरेस्ट करा. तो कोण JCB ऑपरेटर तो पोकलिनाचो ऑपरेटर ताका अरेस्ट केला आनी तो हांगा आसलो तो आपूण ओनर तो ही इज नॉट द ओनर. पूजा शर्माक हाडात अरेस्ट करात तेजे कडेन सेटलमेंट करात कितें ताका दिवपाचें आहा तें दियात लेटर रिबिल्ड and let the court decide who is the proper owner and कितें तें. This is what it is. and तें जायना आमी एवरी डे थंयसर वचून बसतली पुलीस स्टेशनार सगळ्या लोकांक घेवन सरपंच ऑल द वॉर्ड मेंबर्स एंड एवरीबडी वील गो ओवर देर. तशें जेन्ना घराक JCB लायली तेन्ना पिलर तेणें उडयले जेन्ना स्लॅबाचे कुडके गेले आख्खे घर हें हाल्लेलें आहा आनी त्या खातीर हांव आयज हिंगा येयल्लो आहा. आमच्या लोकल गोंयकारा खातीर हांव हिंगा येयल्लो आहा एज अ आमदार ऑफ गोवा. हांव एक MLA गोंयचो विधानसभेन हांव गोंयच्या लोकांक रेप्रेजेंट करता नॉट ओन्ली माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. आय रेप्रेजेंट द पीपल ऑफ गोवा एंड दॅट इज वाय आय एम हियर एंड आय वॉन्ट टू टेल whoever has done this they have to shell out the money. तेणी पयशे दिवपाची गरज आहा आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर हे बांदतलो. आवर कॉन्ट्रॅक्टर न्याय म्हणजे कितें मुख्यमंत्र्यान हेका न्याय दिवपाची गरज आहा हे फॅमिलीक. तो कोण घेतला पळय तो मनीस मुंबयचो काय दिल्लीचो काय हरियाणाचो JCB घेवन येवन ते सेकंड घर मोडटलो. आनी हे म्हाका दिसता गोंयच्या सरकारान आयज पळोवपाची गरज आहा. सगळे जाण उगीत आहा
हांवें चीफ मिनिस्टराक सांगलां कितें सांगूंक जाय पळय तेणें सांगलां इमिडिएट FIR जावपाक जाय पयलीं. फुडें आमी उलोवया म्हटलं हाव वी कॅन हेल्प देम टू रिबिल्ड द हाऊस. Those people cannot say that we have bought the property. अरे how you can buy a property when there is already somebody staying in the house? घरान लोक रावतात, तुम्ही इन्व्हेस्टिगेशन करूंक ना. घर मोडपाच्या प्रकारा वेल्यान गोंयभर बोवाळ जाल्लो. उपरांत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार तशेंच गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान ह्या प्रकाराचेर खर तिडक उक्तायल्ली. तशेंच सरकारी कारभाराचेर टिकाय केल्ली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे उपाध्यक्ष दिलीप प्रभुदेसाय हांच्या फुडारपणा खाला शिष्टमंडळान वीज दरवाडी संबंधी वीज खात्याच्या अधीक्षक अभियंत्याची भेट घेत मंगळारा निवेदन सादर केले. ह्या वेळार वीज दरवाड ताबडतोब फाटीं घेवपाची मागणी केली. मजगतीं जर वीज दरवाड बेगीन फाटीं घेवंक ना जाल्यार आमदार विजय सरदेसाय हे प्रकरण येता त्या अधिवेशनात मांडटलो अशें GFPचे उपाध्यक्ष दिलीप प्रभुदेसाय हांणी सांगले. जी टॅरिफ हायक 3.5% टॅरिफ हायक जी हालींच इफेक्ट आयल्या फ्रॉम जून 16, 2024 ती ओपोज करपाक आनी डिपार्टमेंटाक सांगपाक की तुमी ही इमिजिएटली रिवोक करा. बेसिकली दिस इज नॉट आवर व्यू, दिस इज द व्यू ऑफ द पीपल ऑफ गोवा अँड वी आर हियर टू कन्वे द व्यू ऑफ द पीपल ऑफ गोवा टू द गव्हर्मेंट. आता ही पावर हायक कित्याक म्हणटा ते जर तांकां डेफिसीट आसलो तर बेसिकली जर पळोवपाक गेले जाल्यार डेफिसीट मेकअप करपाक जाल्यार सो मेनी अदर एवेन्यूज. फर्स्ट थिंग इज पेंडिंग एरियाज. लास्ट 2-3 वर्स जाली गव्हर्मेंट सांगता की 1000 कोटी एरियर्स आसा. ते एरियर्स रिकवर करपाक इलेक्शन डिपार्टमेंट एकूय स्टेप केला. हे एरियर्स जर रिकवर केले जाल्यार इन अ लार्ज वे हो पळय डेफिसीट जो आसा तो भरून येता. हालींच ताणें कितें केलां, हालींच ते इन्क्रीज ऑफ लोड म्हणून लोकांनी लोड चड आशिल्ले ताजे खातीर लोकांनी इन्स्पेक्शन करून लोकांक कन्झ्युमराक एडिशनल सेक्युरिटी डिपॉझिट भरपाक लायला. प्लस तांगेले मंथली फिक्स चार्जीस इन्क्रीज जाले. आता हे ऑलरेडी बर्डन लोकांचेर घाल्ले आसा. हे 2-3 म्हयने पयलींची खबर. आता 2-3 म्हयने नंतर ही टॅरिफ हायक करतात. तातूंत खुबशे कन्झ्युमर अशे आसा जे डॉमेस्टीक म्हणून हे केल्ले आसा, रेजिस्टर जाल्ले आसा पूण यूज करतात कमर्शियल पर्पजाक. तांचेर एक्शन घेना. आतां कितें एक्शन घेना हे तांचेर हे खबर ना पूण एक्शन घेना आनी ताजे खातीर जो सिन्सियरली बील फारीक करता ताजेर बर्डन येता. तिसरी म्हळ्यार इतली हायक करून सुद्दां आमी क्वॉलिटी ऑफ पॉवर सप्लाय जर पळयली आजकाल डेली कंटिन्युअस इंटरप्शन्स आसा. सो क्वॉलिटी काय इन्क्रीज जायना, फक्त रेट इन्क्रीज जाता. हाजे भायर आमी तांकां सांगलें की गोंयांत जे डिस्ट्रिब्युशन लॉसीस आसा म्हणजे डिपार्टमेंट जी सबस्टेशनांतल्यान पॉवर भायर धाडटा आनी जी बाय वे ऑफ रेव्हेन्यू रिकवर करता पयशे तातूंत जे लॉसीस जाता जे इतली चड आहा तेच जर कमी केले जाल्यार ही पॉवर हायक करपाची गरज नाशिल्ली. पूण हे हाजे पयलीं सुद्दां आमी JERC हियरिंगा वेळार डिपार्टमेंटान नदरे हाडून दिवन सुद्दां डिपार्टमेंटान अजून पर्यंत हाजेर कसलोच स्टेप घेवना. सो बेसिकली ह्या डिपार्टमेंटाचें आनी हे गव्हर्मेंटाचें काम इतलेंच की लोकांले बोल्सां हात घालून पयशे काडपाचे, आपली इनएफिशियन्सी आपली इनकॉम्पिटन्सी कवर करपाक लोकांक बर्डन दिवपाचें. So we have requested that immediately that hike be rolled back and without any further delay. Otherwise, we will be forced to take this up in other forums. आमचो President Vijay Sardesai Assembly हो issue काडटलोच आणि at other forums also will be raising this issue. अडफळीच्या आदल्या सरपंचान एका गाड्यार वचून दादागिरी केली. फकत दादागिरीच केली ना जाल्यार गाड्यार खावपाक आयिल्ल्या 4 तरणाट्यांक मारबडय लेगीत केली. सोमारा सांजाव सोंपले उपरांत बागापुला लागसारच्या फूड कोर्टा कडेन हो प्रकार घडलो. ह्या प्रकारा उपरांत पुलिशेन दुबाविता आड कागाळ नोंद केल्या. आमचे सांजाव आमी पार्टेक गेल्ले बागान आमच्या एका रिसॉर्टान गेल्ले आमी. सो एक भूक लागली म्हणून आमी मातशे बागा ब्रिजाचेर थंय फूड कार्ट्स आसात आमी थंयसर येयल्ले. आमी मॅगी ऑर्डर केले आनी रोस ऑमलेट बी अशे स्नॅक्स ऑर्डर केले. सो हांव ऑर्डरीक रावलोलो. ऑर्डरीक हांव म्हाज्या बायकार आहली आनी म्हाजी फ्रेंडां तेंची ऑर्डर मेवली म्हणून ती खाताली ऑलरेडी. सो आवट ऑफ नोवेर एकलो कोण येयलो, हांव वळखयना ताका, तो येयलो आनी ऑपोजीट सायडीर आमच्या आनी एक फूड कार्ट आहलो तेजीशीन तो गेलो आनी कोण तो 2 जाण नेपाली आहले, एकलो कूक आनी तो वेटर आहलो. सो तो गेलो आनी वेटराचे तेणें टी-शर्ट बी पिजले आनी ताका मारलो. ताका मारल्या उपरांत तो कुकाक हॅरस करूंक लागलो. सो आमचो एट्रॅक्शन थंय गेलो कित्याक तो मारतालो म्हणून. सो हांव म्हाज्या मोबायलार रावलो, हांव म्हाज्या ऑर्डरीक लागलो. तो आवट ऑफ नोवेर येयलो आनी म्हणूंक लागलो म्हाका गाडी काड म्हणूंक लागलो.
आतां गाडी काडून हांव हो टर्न जायना फट म्हाजे 2 फावटी मूट मारले तेणें. ते म्हाज्या गर्लफ्रेंडान पळयले, सो ते पळयना फटे ते म्हाजेशीन अप्रोच जाले. आनी मागीर सो मागीर ते येना फुडें मागीर तेणें तेजेर हात केलो. हांवें ताका कांयच करूंक ना, हांवें मारूंक पासून ना, कित्याक म्हाका तेंच्यांनी आडोवन दवरलेलो म्हणून. ते प्रॉब्लम ना, मेन कितें चेडवांचेर हात घातलो म्हणून म्हाका मातसो तिडो गेलो अशें करता म्हणून तो. आनी तो आमकां समजलो आमी भायले म्हणून, बट आमी भायले न्हू. भायले म्हणून डेट डजंट मीन तो येवन कोणाकूय मारतलो, थंय जावंक पावना. हो इन्सिडंट घडला आमच्या भुरग्यांक थंय मारला पण पंच एक्स पंच केला फावट. खंय तरी अजिनाथ PI स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय, हेजेर खंय तरी अरेस्ट करूंक जाय, ऑफेन्स रजिस्टर करून तेका हाडून. कित्याक फाल्यां कशें आमचे भुरगे भोंवता आनी आरपोरा अंजुना लागीं आहा, तो आमी आयकला की तो कोणाची डिजेला गाडीत आसता आनी ते पॉलिटिकली खंय तरी तेजो आसतलो इन्फ्लुएन्स, बिकॉज ही वॉज एक्स पंच तेजी भयणू आतां सद्या पयली आरपोरा नागवा पंचायतीक पंच आहा. सो खंय तरी PI हेजेर लक्ष घालपाचें. मोल्या सुक्तळी वाठारांत सोमारा राती जाल्ल्या स्वयं अपघातान कुळेच्या तन्वेश उल्हास रिवणकर ह्या तरणाट्याक जागीरूच मरण आयलें. तन्वेश रिवणकर आपली दुचाकी घेवन वागातोर कामाक वतालो, मात सुक्तळी हांगा रस्त्यार बंद पडिल्ल्या मालाच्या ट्रकाक ताणें फाटसून नेटान धपको दिल्ल्यान ताका थंय जागीरूच मरण आयलें. ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव हॉस्पिटलांत धाडल्या. कुळे पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. म्हाज्या फाटल्यान पळयता राती हांगा 12 सुमार हेच गाडयेक मारून एकटो आमचो कुळेचो भुरगो तन्वेश उल्हास रिवणकर हो हांगा जागीच मरण पावल्ले आसा. तो जो भुरगो आसा तो आपलो वागातोर कामा आसता जो भुरगो, तो कामा खातीर वयतालो रातचो उशिरा. तेन्ना मुखाल्यान गाडी येयली, गाडी ताका पार्किंग कांय कळना, ते स्पिडीन हांगा ती गाडी फाटल्यानच्यान ताका मारले आसा आनी तेजी तकली आपटून तो हांगा जाग्यार सोंपलेलो आसा. ही गाडी नादुरुस्त जाल्यार 2-3 दीस जाले. जी गाडी नादुरुस्त जाता तेन्ना संबंदीत जे खातें आसा जावं पुलीस आसा हेज्यांनी 1 किलोमिटराचे पुलीस तालाव मारता, दोनी सायडीच्यान 1 किलोमिटराचे पुलीस तालाव मारता. पूण दोनी सायडीच्यान जे पुलीस येता तेन्ना तांकां ही गाडी रिपेर जाल्ली कळपा जाय आसलेली गाडी, आनी ते गाडये खातीर हांगा अपघात जाला आनी ह्या अपघातांत तो भुरगो गेला. हांगा मोठ्या प्रमाणान हे चडाव जो आसा तो चडाव गाड्यांक त्रास करता. तेन्ना संबंदीत रस्ता विभाग आसा तेणी सुद्दां हे कडेन लक्ष लावचें आनी जाता जाल्यार हो चडाव जो आसा तो दोनी सायडीच्यान चडाव आसा तो काडचो, तो डेंजर झोनान आसा आनी रस्तो तरी सरळ करचो. कितल्योश्योच गाडयो हांगा अश्यो उरोन गाडयांक एक्सिडेंट जाता. जेन्ना तो भुरगो हांगा आयलो आनी राती तेणी गाडी ते फाटल्याच्यान धपको मारलो आनी ते गाडयेक लागून तो मेल्लो आसा भुरगो. ह्या अपघाताक कारणीभूत ठरता ही ट्रक आनी संबंदीत प्रशासन जे आसा पळय आमचे सरकार, ताका जे संबंदीत खाते आसात ते हांगा कारणीभूत ठरता. तेन्ना अशी ज्यो गाडी नादुरुस्त जाता त्या गाडयांचेर मालकांचेर आनी हेंचेर तक्रार नोंद करपाची गरज आसा. जी नादुरुस्त जाल्ली गाडी तात्काळ पुलिसांनी टोलान सायडी काडून दवरपाची गरज आसा. गोमंतक TV खातीर फोंडे सुक्तळेच्यान एकनाथ केडेकर. अफगाणिस्तानान बांगलादेशाक 9 धांवड्यांनी हारयत T20 वर्ल्ड कपाचे सेमी फायनलींत प्रवेश केलो. अफगाणिस्तानाच्या इतिहासीक जैताक लागून ऑस्ट्रेलियाचो पंगड सर्तींतल्यान भायर पडलो. अफगाणिस्तानान उत्कृश्ट खेळाचें प्रदर्शन केलें. 18व्या ओव्हरीन नवीन उल हकान सेगीत 2 विकेटी घेत बांगलादेशाक ऑल आउट केलो. अफगाणिस्ताना पयलीं बॅटिंग करतना 115 धांवड्यो केल्ल्यो. प्रत्युत्तरान बांगलादेशाचो डाव 105 धांवड्यांचेर आटापलो. खण खात्याच्या EIA अहवालांत पैरा गांवचें नांवूच ना. खण खात्यान सर्वे प्रमाण अहवाल तयार केला. पैरा गांवाचें नांव तातूंत ना जाल्यार आपूण तें घालपाक लायता म्हूण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. खरेपणी कोर मायनिंग पैरात जाता आनी EIA अहवालांत पैराचेंच नांव नाशिल्ल्यान लोकांनी अजाप उक्तायले. हे फाटभुंयेर पत्रकारांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक प्रश्न विचारिल्लो. सर मायनिंगेचे EIA रिपोर्टान सर कोयरा गांवचें नांव ना म्हणून खुबश्या जाणांनी हें केल्लें सर. कोयरानूच मायनिंग जाता, कोर मायनिंग कोयरान जाता आनी EIAन कोयराचें नांवूच नाशिल्लें सर. मायन्स डिपार्टमेंटाचो जो रिपोर्ट आहा पळय तो सर्वे केला त्या प्रमाणे आसता. कितें जर उरला आसत जाल्यार घालपाक लायता. आय एम नॉट गोइंग इन डिटेल इन दॅट रिपोर्ट. स्वयंपूर्ण गोंय हे संकल्पने खाला जायत्यो बायल्यो आनी दादले आपले वेवसाय घेवन फुडें आयल्यात. गोंयाक स्वयंपूर्ण
ते कडेन फुडें व्हरतना दरेका घराक एक उद्देग आनी उद्देजक तयार करप हो आमचो संकल्प आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. गिरायक हक्क दिसा निमतान सांखळे आयोजीत केल्ले कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयतालो. कन्वर्ट करता असताना हांव म्हज्या भाशणांतल्यान अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या 3 कन्सेप्टाचेर उलयता. अंत्योदय म्हणजे मनीस, शेवटचो मनीस ज्याच्या पर्यंत सरकार पावचे. सर्वोदय म्हणजे सगळ्यांक ताचो फायदो जावचो आनी ग्रामोदय म्हणजे गांवचो विकास जावचो. आता गांवचो विकास 2 पद्दतीन जाता. एक जाका आमी म्हणटा की गांवांत बेजीक फॅसिलिटीज, रस्तो आसतलो, लायट आसतले, उदक आसतलें, शाळा आसतली, अंगणवाडी आसतली, ह्याचो सर्वांगीण विकास करता असताना इंडिव्हिज्युअल मनशाचो विकास करचो. आता तो इंडिव्हिज्युअल मनशाचो विकास कसो जातलो जाल्यार एक तर ताका नोकरी जाय, ना जाल्यार त्यांनी व्यवसाय करपाक जाय. घरात नोकरी सुद्धा असली आसत आनी जर कोणाक इच्छा आसत त्यांनी व्यवसाय करचो जाल्यार तोय व्यवसाय म्हणजे ल्हान व्यवसाय काय आसना, कारण खंयच्याय व्यवसायाची सुरवात ही ल्हान व्यवसायातून जातली. म्हणून आम्ही स्वयंपूर्ण ई बाजार सुरुवात केलो आनी स्वयंपूर्ण ई बाजारांतल्यान खाली एका चवथीक आम्ही 22 लाखाच्या पेक्षा चड ऑर्डरी ह्यो स्वयंपूर्ण सेल्फ हेल्प ग्रुपांक त्या फाटल्या चवथीक दिवपाक शकले. म्हणजे प्रत्येक घरात एक उद्योजक आणि प्रत्येक घरात एक व्यवसाय हो सुरू करपाचो कन्सेप्ट जो आसा पळय न्ही, हो सरकारान ठरयला. म्हणजे प्रत्येक घरांत कोण तरी उद्योजक जावपाक जाय. आमी म्हणटा की घरातली महिला ही उद्योजक जावपाक शकता. कित्याक न्ही, आयज जर तुम्ही गोंयांत पळयशात की ज्या पद्दतीचे टुरिजम वाडटा ते जर पळयत जाल्यार आमी सगळ्यांनी अशा पद्दतीचे व्यवसाय करपाक जर सुरवात केली जाल्यारूच ही आमी आमची बिझनेस करपाची मेंटॅलिटी वाडटली. अदरवायज गोंय जे आसा पळय न्ही हे प्रत्येक गजाली खातीर प्रत्येक फावटी सगळ्या भायल्या राज्यांचेर डिपेंडंट उरतले. म्हणून प्रत्येक घरात एक उद्योग आणि प्रत्येक घरात एक उद्योजक म्हणजे एक ल्हान का सुरवात जावची पण हेची सुरवात जावप हे गरजेचें आसा. बोरयेच्या नवीन पुला खातीर शीमाखणी करपाक लोटलेच्या थळाव्यांनी विरोध केलो. शीमाखणी करपाक भौशीक बांदकामाच्या कर्मचाऱ्यां कडेन कसलोच कायदेशीर परवानो नाशिल्ल्याचो आरोप शेतकाऱ्यांनी केलो. आमची ही खासगी मालमत्ता नवीन पुला खातीर दिवचे ना अशें म्हणीत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक लोटलेच्या थळाव्यांनी घेराव घातलो. बोरयेच्या नवीन पुला खातीर शीम आखणी करपाक गेल्ल्या भौशीक बांदकाम खात्याचो लोटलेच्या थळाव्यांनी विरोध केलो. मंगळारा सकाळी बोरयेच्या नवीन पुला खातीर शीम आखणी करपाक भौशीक बांदकामाचे कर्मचारी लोटलेच्या शेतांनी देवले. कसलीच रितसर नोटीस दिनासतना तुम्ही कशे कितें आमच्या शेतांनी देवतात अशें म्हणीत थळाव्या शेतकाऱ्यांनी भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक घेराव घातलो. आमची खाजन शेत जमीन ही आमची खासगी मालमत्ता. पिळग्यान पिळग्यो चलत आयिल्ल्या ह्या पुर्विल्ल्या व्यवसायांतल्यान आमचें पोट चलता. आमची ही खासगी मालमत्ता आमी नवीन पुला खातीर कशेंच दिवचे ना अशी शिटकावणी थळाव्या शेतकाऱ्यांनी दिली. ते दर्फ्यान ते येयलाय सांगनासतना प्लीज घेवन येयलाय आनी पुलीस बीन घेवन येयलाय आनी आमगे लोकांक कांय खबर ना. सगळे लोक कामाक गेलो हा. ते येताय म्हूण खबर ना. आमकां कांय नोटीस ना, कांय ना, पंचायती नोटीस ना, नाल्यार आमकांय नोटीस ना. कशें करून जातलें करून आमगे पोट तें आमच्या नेजवेश्वरांनी दुसरी शेत नाय, आमकां दोंगरार शेत नाय, कांय ना. हें आमगे हाजोन दोनूय काम चलता तेतून. नवीन बोरयेच्या पुला खातीर शीम आखणी करपाक भौशीक बांदकामाकडे कसलोच कायदेशीर परवानो नासतना ते लोटले थळाव्यांच्या शेतांनी घुसले. थळाव्या शेतकाऱ्यांक कायदेशीर नोटीस दिल्या शिवाय तुम्ही थळाव्यांच्या शेतांनी घुसता हे कायद्याच्या भायर आशिल्ल्याचे पर्यावरणवादी अभिजित प्रभुदेसायान सांगले. ह्या PWD इंजिनियराकडे एक ऑर्डर सुद्धा नाशिल्ली आयज सर्वे डिमार्केशन करपाक. सो हे पॉयंट आसात. पूण हाजे भायर आमी आमच्या शेतकारांनी तांकां स्पश्ट करून दाखयलां की नॅशनल हायवेज एक्टान सेक्शन 3 जे अंडर हे एक्विजिशन चालू आसा तातूंत सर्वे करपाक फक्त सेक्शन 3B आनी 3F आसा. आतां ऑलरेडी 3C जालां. 3C ची हियरिंग जाल्यो जाल्यार सेक्शन 3B चे अंडर तांकां आतां कांयच पावर्स नात की जे लोकांचे जमनीर तुमी वचपाक सोदतात तांकां 2 म्हयन्याची नोटीस दिवपाक जाय. सर्वे डिमार्केशना पयलीं 2 म्हयन्याची नोटीस. हे जेन्ना तुमी लोकांक नोटीस दिनासतना कळयनासतना तेंचे शेतां भितर येवपाक सोदतात हे सामके कायद्या भायर आसा. हे रायट टू नॅचरल जस्टीस हाजे विरुद्ध आसा. ह्या सगळ्या प्रकाराचेर आल्बर्ट पिनेरो हाणें थळावो आमदार आलेक्स सिक्वेरा कडेन उलयला आनी ताणें शेतकऱ्यांक विश्वासांत घेवन हो प्रश्न सुटावो करपाची मागणी केल्ल्याचें सांगलें. आय केम टू नो दॅट ते आमचे मात्रे सगळे डायबिटीज पेशंट
ते म्हाका म्हज्या तोंडाक पळयतात. सो आय कॉल्ड अप आवर मिनिस्टर, आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी एलेक्स सिक्वेरा, and then he was asking me some little assurance. I said, sir, I will come and meet you with my farmers. You talk to them, convince them. If they agree, I have no objection. I don't want to any type of agitation as such. They are coming only to save their fields. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फाटली 2 वर्सां स्मार्ट सिटी अंतर्गत वेगवेगळ्या कामांच्या निमित्तान बंद आशिल्लो काकोलो जंक्शन ते टॉंक मेरेनचो रस्तो फुडल्या वर्सा सिवरेजीच्या काम पुराय करपाक परत एकदा फोडटले. स्मार्ट सिटीच्या उच्चस्तरीय अधिकाऱ्यांच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या वर्सा मे म्हयन्यात हे काम परत हातांत घेतले. सध्या काकुलो जंक्शन ते टॉक मेरेनचो रस्तो उक्तो केला, पूण ताट माट ते टॉक पुला मेरेनच्या रस्त्याची हालत खूप वायट आसा. पावसान उदकाची पातळी वयर आयिल्ल्यान तशेंच 8 ते 9 मीटर खोल सिवरेजीचे काम शक्य नाशिल्ल्यान हे काम अर्दकुटे बंद उडयला. STP प्लांटाक ही नवीन पायपलायन जोडणी करपाक मेळूंक नाशिल्ल्यान आतां पोन्न्या पायपलायनीचोच आदार घेतला. हे काम पुराय न जाल्ल्यान ह्या रस्त्या वयल्यान यो वच करपी लोकांक अजुनय सुटकेचो स्वास घेवपाक मेळना. लोकांच्या म्हणण्या प्रमाण कंत्राटदाराच्या चुकी खातीर ह्या वर्सा सिवरेजीचे काम पुराय जावंक ना. कंत्राटदाराक पावस सुरू जावचे पयलीं जमनी पोंचे सिवरेजीचे पायपां घालपाक वेळ आशिल्लो, पूण ताच्या हलगर्जीपणाक लागून फुडल्या वर्सा सिवरेजीच्या कामाक लागून परतून काकुलो जंक्शन ते टॉक मेरेनचो रस्तो फोडटले म्हूण स्मार्ट सिटीच्या उच्च स्तरीय अधिकाऱ्यांची म्हायती. हांव आसा काकोलो मॉल टू टोकार वचपाच्या रोडाचेर, आनी हो रोड पणजेचो सगळ्यांत मोस्ट अनफॉर्च्युनेट रोड आमी म्हणपाक शकता, कारण फाटली 2 वर्सां हो रोड बंद आसा. वेगवेगळ्या कारणां खातीर पयलीं थंय फाटल्यान ब्रीज बांदपा खातीर बंद आशिल्लो, ताजे नंतर रस्तो करपा खातीर बंद जालो, आनी फाटले कांय तेंप हांगा सिवरेजीची लायन घालपा खातीर हो रस्तो बंद आशिल्लो, आनी हांगा मेजर काम चालू आशिल्लें, आनी हें पावसा खातीर सद्या बंद जालां. आनी आमी पळयलां ह्याच आमी ज्या जाग्याचेर उबी आसा होच रस्तो तो हांगा कंप्लीट खचिल्लो आनी कंप्लीट कॉलेप्स जालो सकयल, कारण हांगा प्रॉपर कॅर घेवनाशिल्लीं आनी मोठ्या प्रमाणाचेर हांगा काम चालू आशिल्लें मॅन होल बांदपाची आनी बाकीचे गोश्टी. कारण हो क्रिटिकल पॉयंट आसा ज्या जाग्या वयल्यान एक पणजेची कंप्लीट सिवरेज लायन मेन लायन आसा ती हांच्यान STP प्लांटाक फाटल्यान STP प्लांट आसा ताका जॉयन जावपाचें आसा, आनी तें काम जोरान चालू आशिल्लें, पूण पावसा खातीर उदकाचें लेवल हाय आशिल्ल्यान तें काम कंप्लीट जावपाक शकलें ना, आनी फायनली तांकां हें काम हांगाच बंद दवरचें पडलें. आतां हो जो जागो आसा आतां इतले पर्यंत हें मेन STP पायपलायन आयिल्ली आसा, आनी ताच्या फुडें आतां जी पायप आसा ती आतां तांच्यांनी टेम्पररीली STP पयलींची ओल्ड लायन आशिल्ली ताका जॉयन केल्लें आसा. आनी ह्या रस्त्याचें एक दुर्दैव म्हणजे अजून हें काम कंप्लीट जाल्लें ना. आतां आमी आयकल्या भशेन एक हायली प्लेस सोर्सेसा कडच्यान कळ्ळां की हो रस्तो फुडल्या मे म्हयन्याक आतां हें परत हांगा खणपाचें आसा, आनी हें पायप आसा तें पायप डायरेक्ट STPक जॉयन करपाचें काम जातलें. कारण ही जी लायन आसा ऑलमोस्ट 8 मीटर हांगा ह्या जाग्याचेर 7 मीटर खोल तांकां पायप वचचें पडटा, आनी मागीर हाजे फुडें ती 9 मीटर पर्यंत खोल वता, आनी उदकाची लेवल इतली आसा की पंप लावन उदक भायर काडचें पडटा. सो आतां हें लेट जाल्ल्यान शक्यच ना, कारण कॉन्ट्रॅक्टरान एक्चुली तांकां टायम आशिल्लो अशें म्हणटात तांचे थळावे लोक, पूण कॉन्ट्रॅक्टरान हें काम डिले केल्ल्या खातीर ही अशी परिस्थिती आयिल्ली आसा, आनी परत आनी एक वर्स ह्या रस्त्याची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. आनी तुमी हांगाय पळयतले फाटल्यान हो सद्याक रस्तो टेम्पररीली तांच्यांनी केला आनी ओपन केलो आसा, आनी तो रस्त्याची परिस्थिती हालत आतां ऑलरेडी खराब जाल्ली आसा. ही पळय थंय हांगा व्हडले व्हडले फोंड पडल्या आनी सामकी वायट परिस्थिती आसा. सो हो रस्तो इतलो वायट परिस्थितीन आसा. फाटलीं 2 वर्सां जालीं हांगा लोक त्रास काडटा, धुल्ल खाता, रस्तो सारको प्रॉपर ना, आनी अजुनूय आनी 1 वर्सभर ह्या लोकांक हांगा हेंच सोदचें पडटलें अशें पयल्यार दिसचें पडटा. आजगावा गरफोडी आणि अपहरण प्रकरणात पोलिसांचो हात आशिल्ल्याचो दावो हळदोणचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान केलो. आजगावा जाल्ल्या ह्या प्रकाराचेर संबंधित पुलीस अधिकाऱ्यांची चौकशी करपाची मागणी आमदार कार्लोसान केली. And then afterwards, from the sequence of events which I am hearing, I have this specific belief which is strengthening the foundation of what knowledge I have got, information I have got, that there is a handiwork of the police involved. I think the PI will have to explain. I think the DYSP will have to explain, because they are the ones in charge of this jurisdiction of this area, and how and whose calls they got. It will be proper to have a check on all the calls they have received, including of these high level police officers,
And also, I would like to make sure that the call between these police officers and this owner has to be monitored, including the call details of these bouncers and whoever came. And you said 3 jana arrest kelat munni. So those people, these will show the chain and the link, how it is flowing to come to the mastermind of this thing. Otherwise, this police investigation will be a mockery, and they will protect their backside. They will want to protect every trace which they have done. They will try to close it and make sure that there will be no justice to the victims, but justice they will want to do for the police to run away from what they have done. So I will make this demand to the Chief Minister. This part you will have to proceed civilly for getting this. But as far as this is concerned, you're talking of law and order. You're doing some march there in Mapsa police station. You can't send one constable here. And what she says to us, now 3 days have passed. Panchanama pasun kya nainga? How can you have a house demolished and you are filing an FIR and no Panchanama done for 3 days? टी टाइम बुलेटिन हांगा चोपता हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. योगार तुमकां सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीन आयज आमी आयल्या शिवोली ह्या वाठारांत आनी तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली की आयज आमी शिवोली वाठारांत कित्याक आयल्या कारण म्हटल्यार आयज 24 जून म्हटल्यार सांजाव सगळे कॅथलीक भाव भयणां आपली मनयतात. आमी शिवोली वाठारांत आयल्याच पूण सगळ्यात पयलीं आमी वचुया शिवोलच्या बारीक बारीक जे वाडे आसा थंयसर वचोन लोक आपलो पारंपारीक जो सांजाव आसा तो कसो मनयतात ते सगळ्यात पयलीं पळोवया. चलात तर. आता सध्या आमी आसात ती म्हळ्यार शिवोली वाडी केरे ह्या वाठारान आसात आनी हांगासर जसो म्हणजे पयलींसान जसो सांजाव साजरो करीत आयला त्याच प्रमाणे हांगासर म्हणजे पारंपारीक जसो साजरो करतात त्याच प्रमाणे हांगासर साजरो करतात. जाल्यार हांगासरल्या लोकां कडल्यान जाणून घेवया की सांजाव म्हटल्यार नेमकें कितें. आमी सांजाव पळयता नेमकें सांजाव म्हटल्यार कितें. अंकल आयज सांजाव विवा सांजाव येस सांजाव बद्दल कितें सांगतले. कितें सांजाव म्हटल्यार नेमकें कितें आसता. म्हजें नांव रोजारियो फेर्नांडीस. आमी सगळीं ह्या वाड्यांतलीं आमी सगळे हांगासर व्हड जाल्यात आनी जशे आमचे पयले पळय आमचे पुर्वज जातले तेंच्यांनी ही एक परंपरा एक चालू केल्ली की सांजावांचे फेस्त जो आमचो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आमी म्हणटात इंग्लीश भाशेन तेणेन जेजूक बॅप्टायज केल्लो. सो दॅट इज द सिग्निफिकन्स ऑफ दीस फेस्ट. ओके त्या फेस्ताचेर घेवन आतां बायंत बा कित्याक उडकी मारता कशें येयलें तें हांव तुका सांगूं नको बट आमच्या जाणट्यांनी चालू केल्ली ती आमी आमची परंपरा आमी दवरतात. वेल डिसिप्लीन सगळे भुरगे सगळे वर्साचे वर्सा आमी येता हांगासर आनी हो आमी सांजाव मनयतात. कोण नेमी काजारी आहा पळय ती दालयो घेवन येतात आनी ऑफकोर्स ड्रिंक नासतना फेस्त जायना. सो येतात त्या घरांनी तेंच्या बांय कडेन आमी रावतात न्हातात. कोणाक बांयत उडक्यो मारूंक जायना ते भायर कोळसो घेवन न्हातात बट वी गेट वेट. दॅट इज द स्पिरीट ऑफ दीस फेस्टिवल. आनी
आमी सगळे हो आयचो दीस पळय आहा जो आमी मौजेन सारतात एका टायमार आमी होडीबा करताले बट आमी आतां करिनात बट हांवें आयकलो आमचो भाव लियोन तो होडी करता म्हणून फाटी बट एज अ ग्रूप आमी व्हडली होडी करताले हांगासरल्यान आमी इगर्जे कडेन पासून वचोन तेजो कॉम्पिटिशन भाग घेताले सो सांजांव हें फेस्टिवल आमी वर्साच्या वर्सा 24 तारखेर मनयता आमचो सेंट जॉन द बाप्टिस्ट आमी सांजवांव जे म्हणटात ताजें फेस्त आयज सो आमी बांयंत उडक्यो मारून उदक घालून आमी आमचो फेस्त आमी सोबयतात. म्हणजे सांजावची सुरवात कशी जाता हांगा? सांजाची सुरवात म्हणल्यार पयले आमी मिसाक वेतात ओके बिकॉज इट्स अ फिस्ट डे आनी फेस्ता दिसा सगळ्यात मिसाक वेतात. हांव मिसाक वचून येयला सकाळीं सांजाव कॉपेल फेर्नांडीस वाडो थिंगा हांव गेल्लो आनी थंयसरल्यान आमी तो दीस सुरू जालो आनी हांगासर आमी अरावंड 12:30 हांगासरल्यान सुरवात करता सगळ्या घरांनी वयता ज्या घरान बांय आहा त्या घरांनी आमी बांयंत उडक्यो मारतात आनी अशें करून आमी आयचो दीस फूल डे आमी मौजेन सारतात. पंडराचो डान्स करतात इगर्जे लागीं आमचो सिल्वेस्टर आनी तेजी कमिटी बोट शो कॉम्पिटिशन करतात आनी थिंगासरूय बरो कल्चरल प्रोग्राम आसता ओके सो हे करून आमी हो आख्खो दीस आमचो आयचो मौजेन सारतात. सांजवांव फेस्टिवल आहा तो वॉटर फेस्टिवल सो सगळे म्हणटा वर्साक 2 फावटी कित्याक येना काय म्हणटा सो वी आर एन्जॉयिंग सांजवांव फेस्टिवल आनी आमी रावता तो वर्सान केन्ना येतलो पळयतो. विवा सांजवांव. सांजाव जेन्ना म्हणटात तेन्ना म्हणटात की जावय आपल्या बायलेल्या घरा वयता कितें हे परंपरा आसा? ते पहिल्याचं सुरुवातीपासून आसा तें की ते न्यूली वेड त्याच्या घरा वेलकम करता आणि वेलकम केल्या घरा बाय वॉटर इज व्हेरी प्रेशियस तर पावस येता तेव्हा वेल फुल जाता त्या टायमार लोक ब्लेसिंग घेतात ते अँड दॅट इज ट्रेडिशन स्टार्टेड बाय सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट. सांजावाच्या टायमार आमकां अशे लोक दालयो दितात कोणाच्या घरान काजार जाला तो आपल्या चेड्याची वा चेडवाची कितें काजार जाल्यार ते आमकां दालयो दितात. आतां हे आमचो फ्रांसीस भाव म्हणून हांगासर वाडयेचो आमचो रोमियो ताका सांगला तेणें तो दुबय आसता म्हणून आमकां दाली दी म्हणून सो ही एक जाण आसा आमची परंपरा सांजावाच्या दिसाची ओके. सांजाव जेन्ना जाता तेन्ना सगळो एकवट जावन तुमी सांजाव मनय होय ते सारकें हे हो सगळो वाड्यांतलो लोक तुका दिसता पळय सगळे आमचे वाड्यांतले लोक प्लस आमचे थोडे फ्रेंड्स येयल्ले आहात थोडे कोण फ्लॅटांनी रावतात तेंगासर ते आहात आनी आमचे फ्रेंड्स आनी सर्कल घेवन आमी सगळ्यांक घेवन सांजाव आयज मनयता. पयलींची परंपरा कितें आनी आतां कितें म्हणजे वेगळें चेंज जाला अशें कितें? चेंज जाला म्हणजे कितें मातशें आतां मॉडर्न जायत वयता न्हू आमी पयलीं वाजयतालेत 5-6 वर्सां पयलीं आमी वाजयतालेत घुमटां बीन पूण आतां ते मातशें करपाक मातशें त्रास पडटात कित्याक चडसो लोक हांगा आसना आनी हांवूय भायल्या गांवांत आसता म्हणून आमी सांजावांक येता वर्साच्या वर्स म्हळ्यार ते सगळे अरेंजमेंट करपाक मातसो त्रास जाता. अशें अंकल म्हणजे तुमी चलोन वेगवेगळ्या बांय कडेन वचप म्हणजे कितें म्हणून एक्झॅक्टली ते? आतां एका घरांतल्यान दुसऱ्या घरान पळयता आमी तेन्ना वाटेर आमी पळय चलता न्हय तेन्ना आमी कांतारां म्हणत वयता ते आमचे एक कित्याक उगीच वचोंक जायना कित्याक हे लोक आसता आमचे बारी सो आमी ते कांतारां म्हणत मांडे म्हणत आमी फुडें वयतात तर मातशें ती उमेद घे येता लोकांक कित्याक तेय आमचे बारी सगळे कांतारां म्हणटात आमचे मांडे जे पोरणे आमचे मांडे आहा ते म्हणून आमी दुसरे बांयचेर वयतात आनी केन्ना केन्ना बांयचेर त्या लोकांनी आमकां कितें म्हणून कांतार म्हणूंक लायल्यार आमी तितूरय कांतारां म्हणटात. सो आतां आमी दुसऱ्या वाडीचेर आयल्या आनी हांगासर जर पळयत जाल्यार सगळे उमेदीन सारके म्हणजे सांजाव जे आसा ते मनयतात आनी त्याच बरोबर आमकां एक अंकल मेळ्ळात एक्चुली ते हांगासर रावनात पूण ते कुयट आसता आनी ते फक्त म्हणजे वर्सान वर्स सांजावा खातीर कुयट साकून ते येतात तांचे कडल्यान जाणून घेवया की तांकां सांजावा बद्दल कितलो मोग आसा तो. अंकल तुमचें नांव कितें? जेम्स. तुमी हांगासर म्हणजे कुयट साकून सांजाव मनोवपा खातीर येतात कितें सांगतले सांजावा बद्दल? सांजाव आमकां एकदम बरें दिसता सगळे फ्रेंड बॉम्बेचे गोंयचे सगळे मेवता आमी बरोबर आमची सोयरी आनी आमी बरें एन्जॉय करता सांजाव आनी चड करून शेवलेम बरे भाशेन जाता शेवलेम सांजाव. So I've been coming here for almost like 10 years now and this time of the year is the most amazing experience not just because of the festival but the kind of crowd and the kind of families and the kind of warmth that we get here we don't get here in Bombay. Okay, so this is one of the best festivals. I feel this is bigger than even Christmas and New Year, so every year by default I'm here.
म्हणजे जे वाड्या वाड्याने आम्ही पळयले की परंपरा जे आसा ते जाणून घेतले. आता जाणून घेऊया की हांगासर म्हणजे शिवोली जो आसा मेन जी चर्च आसा थंयसर खंय तरी बोटी ज्यो आसा ताचे प्रदर्शन केले वयता. बोट प्रदर्शन जे आसा ते कित्या खातीर करप ते जाणून घेऊया. अंकल तुमचें नाव कितें? मतास फेर्नांदीस मतास ते बाद ओणेर घाल्लेला ना. अंकल म्हाका सांगात की हांगासर आमी आतां बोटी पळयता वेगवेगळे लोक आपापली बोट घेवन येता म्हणजे एक्झॅक्टली कितें म्हणून कितें ही परंपरा? गांवाचे होडी येतात हांगा ह्या कुसा कायदो करूंक येतात. होय म्हणजे तुम्ही नेसून बीन हाडटा बोट? सगळे नेसून हाडटा आमी बोटी. होय खाली पयलो आमकां स्टेजीर वतात मागीर हांव उलयतां मागीर ते कांतार म्हणटा आयस्पेस म्हणून सांजे वाचे माथ्याक कोपेल घातला फुलाचे सगल्याने आमी चिंतला आयज मोठन खावंक दुकराचे सांजे वाच्या फेस्ताचे खोशेच्या नादार आमी नाचोया दुस्मान काय ती आमी पयस करूया एकवटान आमी रावया आनी खुर्सा कोपेल घालुया ओय आमी घालुया. अंकल तुमकां 69 इयर्स जाले आता तुम्ही सांच्या 84 69 वचना जाल्यार हांगा येता. आय एम कमिंग हियर 69 years. I was born in 1940. I got 84 years now at present. 84. सांजेवांचे हांव हांगा येता सांजेवांचे लायफ पर करता सांजेवांचे जीत पीत करता ताका बॅप्टायज करपाक येता इन द रिवर ऑफ जॉर्डन बट आय एम बॅप्टायजिंग जीसस क्रायस्ट इन द क्रीक ऑफ शोरी रायट. सांजेवां कितें जेयतालो सांजेवां कितें खातालो को आनी मो हानी एंड को कळ्ळें. आनी सांजेवांचो बाय कोण जाणाय जाकारियास सांजेवां कितल्या वर्सांनी जाला 100 वर्सांनी जाला आनी ताचो बाय मोनो आहलो. ताका देवान नाकलें सांजेवां तो सांजेवां जावं तो बापूय मोनो जालो आनी देव दांदानूच उरलो जेवंक खावंक खातर आनी तो जाला न्हू पायचे बापायचे तोंड जाकारियासाचें तोंड उकळ्ळें आनी तो खोशेन मरलो. आनी सांजेवांचो दोन मो लायफ ऑफ सेंट जॉन आनी कमिंग इयर सो मेनी इयर्स आय जस्ट टू सांजेची लायफ पर करता. ते कोप्याक पळय घालतात ते एक सांजांव चेड्याक कोप्याक घालतात. ओन्ली बॉयज आर वेरिंग फ्रॉग. टुडे एकूच वर्स नवता चेड्याक ओन्ली 1 सिटींग हियर कोप्याक घालपाक ताका ते मजेचे. आम्ही खूप जाणांकडल्यान जाणून घेतले की सांजाव म्हटल्यार कितें पूण आतांचे जे तरणाटे भुरगे आसा तांकां खबर आसा काय की सांजाव म्हटल्यार कितें तें. जाल्यार आमचे बरोबर हे खुबशे तरणाटी आमकां दिसता पळोवपाक मेळटा तांचे कडल्यान जाणून घेवया की तांकां सांजाव म्हटल्यार कितें तें खबर आसा काय म्हणून. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव सॅम्युअल. सो तुका सांजाव म्हटल्यार कितें हें नेमकें खबर आसा? वय आमी सांजाव आमच्या भुरग्यापणासान सेलिब्रेट करता आनी आमचे जे वडील आहले ते सगळे आमकां एवरी इयर जुनान आमी पावस वी वर सेलिब्रेटींग पावसाचो दीस. ओके. आनी जे फुलां आमकां मेळटा ती त्या हेजे आमी सामकी उदरगतीन आमी सेलिब्रेट करतात. जो आतां आमचो पावस येयला आनी सगळो आमचे गोंय जें आहा तें आमी मेन सामकें लोकांक दाखोवंक सोदतात आमचे. आतां जर आमी पळयलें जाल्यार तुमी सगळ्यांनी कोपेलां घातल्या आनी ती बीन वेगवेगळी फुलां आमकां दिश्टी पडटा आनी जी आमकां फुलां मेळटात ती खंय तरी तुमी सो कित्या खातीर म्हणजे तेच फुलांचो सामकी. सो आमी जो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आसलो तो रानान रावपी आसलो. ओके. आनी तो सामको वायल्ड न्हेसोन आसलो सामको काती बिती घालून. ओके. सो आमी तेज्या बद्दल सामके आमच्या गार्डनांतली नाल्यार भायली आमकां वाटेक मेवता ती फुलां एकठांय करून आमी ही कोपेलां बांदल्यान. ओके. ही सगळीं गार्डनांतली फुलां. ओके. आनी जी आमकां गार्डनान मेवल्यात ती फुलां आमी एकठांय करून हें व्हडलें कोपेल करतात. ओके. 2 कोपेलां करतात. एक आमी उदकान घातल्या थिंगा खुर्साक आतां हे मेन ह्या व्हडल्या खुर्साक घालतल्यात. आमी जर पळयलें जाल्यार आमी तुमच्या वाड्या वाड्यांनी भोंवली थंयसर वेगळो पारंपारीक जो आसा तो तुमचो सांजाव सेलिब्रेट करता पूण हांगासर जी मेन चर्च आसा थंयसर येयल्यार आमी बोटी पळयता आमकां वेगवेगळो म्हणजे हांगासर प्रदर्शन केलेले बोटींचे दिसता. कितें म्हणजे कितें
आसता नेमके बोटी हाडप म्हणजे वाड्या वाड्यातले बोटी हांगासर घेवन येतात? सो आमचो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आसा तो उदकान आमकां बॅप्टायज करतालो, सो ते उदकाचें सेलिब्रेशन. ओके, सो आमचो बोट परेड जालो तो ह्या लोकेशनाक शिवोल एक व्हेरी ह्यो आसा लायक जिओग्राफीक आसा गो. एवरी इयर ते आतां बोट परेड करता. आमी एक्चुअली डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवातले. ओके, बट आमी शापोरा बॉयजाक बरोबर येता. हो आमचो जोयल कॅप्टन आमचो. ओके, सो सो आमी बाराबोर एक बोट परेड ही करपाक. ओके, ती बोट आमी न्हेसोवन सामके आमी जे फिशरमॅन आहात जे कोणूय आसूं, ओके, ते आमी सेलिब्रेट बाराबोर करून ती बोट घेवन आमी अक्रॉस द वॉटर हिंगा येतात मेन चर्ची कडेन. सांजाव विवा सांजाव म्हणीत सगळ्या लोकांनी सांजाव आपलो मनयलो आणि आमी तुमच्या मुखार दवरलेलोच आसा. जे शिवोली बारीक बारीक जे वाठार आसात त्या वाठारान वचोन आमी तांचो जो पारंपारीक जो सांजाव आसा तो मनयतना आमी पळयलो. ताचे उपरांत आमी हांगासर येवन वेगवेगळे लोकांच्या तकलेर जी कपेल आसता ताचे बद्दल जाणून घेतले. ताचे उपरांत जे बायन उडयो मारतात ते कित्या खातीर उडयो मारतात ते सुद्धा म्हणजे ती जाणट्यांची परंपरा आसा ती आमी सदांच दवरतले अशें सुद्धा लोकांनी सांगले. जाल्यार खऱ्यांनीच हो जो सांजाव आसा तो इतलो मनयतना मज्जा येता आणि ह्या लोकांक तर पळोवन खऱ्यांनीच मजा येता. कारण म्हटल्यार एक वटान साजरो करपी असो हो सांजाव आसा. खऱ्यांनीच सगळ्यांनी ह्या सांजावाक येवचे आणि ह्या सांजावाची जी उमेद जी आसा ती घेवची. अशाच प्रमाणे आमी तुमच्या मुखार वेगवेगळे कार्यावळी ज्यो आसा ती घेवन येत रावतात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कॅमेरामॅन यश सईत हांव वर्षा आशवेकर. विवा सांजाव. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. गोंयची गांव आदी अन्नाचे बाबतींत स्वावलंबी आशिल्ले. गांवांक लागपी जेवण गांवाच्या आसपास आशिल्लीं शेतां, जंगलां आनी न्हंयो हातूंतल्यान मेळटालें. नुस्तें हो तांच्या जेवणांतलो म्हत्वाचो घटक. जे लोक दर्या पासून पयस रावताले ते न्हंयच्या नुस्त्याचेर अवलंबून आशिल्ले. न्हंयचें नुस्तें धरपाक ताणें वेगवेगळे उपाय सोदून काडिल्ले. दिपकावणी हो एक नुस्तें धरपाचो मुखेल प्रकार. रातच्या बिन्न काळखांत नुस्त्याचेर लायट घालून नुस्तें धरप आसता. आदल्या तेंपार पेट्रोमाक्स आसताले, आतां बॅटरी वा हेडलायट वापरतात. दिपकावणी बद्दल खूब आयकल्लें. दिपकावणी कशी करतात ती पळोवपाची उमळशीक आशिल्ली. हांव आसा 70 भितर. पावसाक निकटेच सुरवात जाल्या आनी म्हादयचे वेगवेगळे फाटे व्हांवपाक सुरवात जाल्या. दिपकावपा खातीर हो बेस्ट वेळ. रातची 12 वरां जावन गेल्यात. नुस्त्याच्या शोधान आमी 4 शूरवीर अशीर वाटेवयल्यान झुडपांतल्यान वाट काडत न्हंय कडेन वतात. म्हजे खातीर हें एडवेंचरा पेक्षा कमी ना. चलात तर पळोवया फुडें कितें जाता तें. हांव 70 आसा आनी 70 ही म्हादय व्हांवता आनी हाका व्हडली न्हंय म्हणटा. आनी ह्या म्हादयच्या फाट्यां भितर आनी 70 वेगवेगळ्या भागांनी अशे तरेची रातची फिशींग जाता. रातची नुस्तें मारतात आनी हाका शेणूल म्हणटात. आनी हें एक प्रकारचें जाळें आसा आनी हें जाळें घेवन लोक रातचे भायर सरता आनी ल्हान ल्हान कोण आसता आनी ल्हानशें उदक व्हांवता न्हंयचें आनी खास करून पावसानूच हें जाता. आनी हांगा हें अशी जाळी घालून अशी उदक नुस्तें धरप आसता आनी तातूंत भितर लोकांक नुस्तें मेळटा. वेगवेगळे तरेचें नुस्तें आसा. आनी आतां आमी गोदवळच्यान हांगा भोंवतात आनी म्हाजे बरोबर आसा अमन आनी चेतन आनी आमकां अवनी बाय हेल्प करता. आनी हें इतली
मजा आसा. आमी आतां ऑलमोस्ट रातची 1 जावन गेल्या आनी ह्या न्हंयच्या वाटेवयल्यान आमी चलत आसा, फुडें येत आसा आनी जागे रावन आमी नुस्तें सोदपाचो प्रयत्न करता आनी बारीक नुस्तें मेळटा, बारीक मोठी अशें वेगवेगळे तरेचें नुस्तें आमकां ऑलरेडी मेळ्ळां. सो कसो तरेचो डिफरंट एक्सपिरियन्स रातचो आनी हें खास करून पावसान जाता. आतां पावस आतां जस्ट स्टार्ट जाला आनी अशे तरेचे आतां लोक 70 भितर अशे नुस्तें मारपा खातीर वेगवेगळे वतले. अशे तरेची डिफरंट अशी एक्सपिरियन्स आमी सद्याक आमी हांगा घेता. सारख्या जाग्यार हे झालं बॅटरीचे किती आसा म्हणजे हालता म्हाका एलईडी मारूंक जाय ना डायरेक्ट घेऊन जाली ती दुसऱ्या असून दुसरं मोठं आलं. आता होत्या का सारखं काढा आता आमी भोंवत आसात हांगा. आमी सद्याक पाळपोळेच्यान लागीं आसा एक्चुली कापर्डे म्हणून गांव आसा आनी हांच्यान आमी आतां ही म्हादयची एक ट्रिब्युटरी आनी ताची फुडें वचत आसा आनी ताच्या जाग्याचेर रावन आमी मदीं हें घालतात, हें शेणूल म्हणटा ताका. आनी हें शेणूल अशें मदीं तेन्ना तुका नुस्तें दिश्टी पडटा व्हडलें. आनी आतां पयलीं आतां दितकावप म्हणटा, पयलीं पेट्रोमायज म्हणून लोक येताले आनी तेन्ना नुस्तें लायट पेट्टा तेन्ना नुस्तें मातशें हें जाता आनी थंय उरता आनी तेन्ना ती धरपाक इजी पडटा. आतां ही लायट आयल्या सो लायट तकली घालता दोनी हात फ्री उरता आनी हें शेणूल अशें घालून हें नुस्तें धरप आसता अशें करून. सो आतां ऑलरेडी आमी अशी कितेंशी बारीक नुस्तें धरल्या आनी एक आतां नुस्त्याक वेगवेगळीं नांवां आसा एक्चुली. आमी अमनाक विचारया कारण अमन सामको हातूंत एक्सपर्ट आनी तो इजिली आतां ताणें आतां वडवयच्यान कितलीशीच बारीक नुस्तें ऑलरेडी धरल्या. आनी कसली तरेचें नुस्तें मेळटा अमन? आतां दाणे म्हणून नुस्तें मेळटा, मळये मेळटा, काडे मेळटा, शेंगाळ्यो मेळटा, मरल मेळटा, गोयशे बियशे सगळें मेळटा खूब तरेचे. बारीक मोठी सगळ्या तरेचे. आनी ती ताजें कितें करप आसता? नुस्तें मागीर ती धरता आमी कितें करता? नुस्तें धरता आनी घरा वचून कालून करता, भाजून खाता. सो हे पावसान पावस स्टार्ट आसतना स्टार्ट जाता? हय, न्हंय आसता तितले मेरेन आसता चालू. आतां अशें रातचे दिसपाक वयतात आनी सकाळचे अशे टायमार गरोवंक वयतात नाल्यार अशें हें घालतात, जाळें घालतात मातशें. आनी मेळटा नुस्तें मेळटा आयल्यार तुका मेळटाच. कितली 25-50 घेवन वता थंय वतना? हय, केन्ना अशें बरो दीस म्हणल्यार वयता. पावस पडला उदक खदूळ जायत जाल्यार मेळना. जितलें क्लीन उदक आसता तितलें बरें मेळटा. आनी ते एक पावसान नुस्तें वयर चडटा ताका कितें म्हणटा ताका? चडणी म्हणटा नुस्तें चडणी. सो हो ब्रिडींग सिजन आसा आनी ताचे खातीर नुस्तें जाता तितलें वयर क्लीन उदक सुटपा खातीर वयर चडटा. सो हाच्या प्रभावाचे विरोध एक्चुली अगेन्स्ट द टायड नुस्तें वयर वचत रावता. सो केन्ना आसता हें पावसान ह्या टायमार? पावसाच्या ह्या टायमाचेर आसता जेन्ना ती ब्रीड करतात, बरें निवळ उदक सोदपाक जाता इतल्या वयर वयता तेन्ना वाटेक रावन तांतयां घालतात. तेन्ना ती नुस्तें धरपाक मेळटा. नुस्तें धरपाक मजें म्हणल्यार आमी एक युनीक असो आमी प्रोसेस पळयलो आनी कांय वर्सां पयलीं. कारण ह्या टायमाचेर खास करून जे पावस जेन्ना सुरू जाता
तेन्ना नुस्तें वयर चडटा, चडणी म्हणून एक प्रकार आसा आनी ताजें इतलें इंट्रस्टींग आसा हो चडणी प्रकार, कारण जे न्हंय सकयल वता पूण नुस्तें अशें वयर चडटा, उडी मारता आनी इवन हायटीचेर सुद्दां 1 मीटर हायटीचेर 2 मीटर हायटीचेर उदक अशें नुस्तें उडी मारून वयर चडटा आनी तें वयर वयर वचत रावता, कारण हो तांचो ब्रिडींग सिजन आनी ह्या ते खंय तरी शांत जाग्याचेर, ज्या जाग्याचेर क्लीन उदक आसा थंय ते तांतें घालपाचो प्रयत्न करता. सो अशे तरेचो हो ह्या टायमाचेर चालू आसा, अजून स्टार्ट जावना, जस्ट निकतोच पावस स्टार्ट जाला आनी हे व्हाळ कंप्लीट जॉयन जावना अजून, थोडे कडेन मदीं मदीं गॅप आसा, ड्राय आसा. सो जेन्ना हे कंप्लीट व्हाळ जॉयन जातले तेन्ना हे नुस्तें वयर वयर चडत रावतलें आनी ताका चडणी म्हणटात. अशें एक युनीक अशे गोश्टी हांगा वेगवेगळ्यो गोश्टी तुका पळोवपाक मेळटा त्या करून. आनी एक गोश्ट आनी जाता भितर ही चडणी तेणी म्हणटात, ताका आनी एक इंट्रस्टींग अशे प्रकार हांगा सत्तरीन घडटा, तो म्हणजे पायणे म्हणून अशें जेन्ना हायटीचेर एक व्हाळाचेर एक पायणे कशें लायिल्लें आसता, पायणे म्हणजे अशें ट्रॅप लायिल्लें आसता नुस्त्या खातीर आनी जें नुस्तें वयर उडी मारता तें ह्या पायण्या भितर सांपडटा, ह्या ट्रॅपान सांपडटा आनी ताजे खातीर अशी तुका कितलीशीच नुस्तें तुका इजिली मेळटा, तें लावन दवरप आनी तुका सांजचें येवन तें काडलें जाल्यार तुका ताजे भितर खूब नुस्तें सांपडटा. सो अशे तरेचे पायणे म्हणून एक प्रकार सत्तरीन आमकां खूब करून दिश्टी पडटा आनी आतां तो खूब कमी जाला, एक्चुली हळू करून तो ना जावपाक लागला, पूण हो एक असो तो ना जावपाक लागला. सो यो पांया कडेन पळया. मातशें सेपरेट कर भैया बुळबुळी त्याचा पोळ न्हू माझ्या कडल्यान 2 पोळ्या तीन लाईनच धरला तर त्याचे 2 पोळे सारखे हो जितो इका काडय म्हणटा. अरे बाबा अशें इका काडय म्हणटा, एका मळयो म्हणटा, एका तोकी म्हणटा आनी एका खवळो म्हणटा आनी एका दाणय म्हणटा. सो ही आमची कमाई एक फाटले 1-2 वरां आमी हांगा भोंवता आनी फाल्यांची हुमणाची एक बेस्ट पैकी एक अरेंजमेंट जाल्लो आसा आमचो आनी वेगवेगळे तरेच्या प्रकाराची नुस्तीं हांगा आमकां मेळ्ळ्या. हॅलो दिपकावन हाडिल्लें नुस्तें आज बरें सकाळीं फुडें आमी आमट तिखट केलां. ह्या शिवाय हें नुस्तें भाजून वा तळून सुद्दां खावपाक जाता खंय. हें नुस्तें उजरावपाची विशेश पद्दत आसता. हें नुस्तें बुळबुळीत आशिल्ल्यान हातांतल्यान सुट्टा, ताजे खातीर खंय त्या नुस्त्याक गोबोर लावपाचो आसता. काडय सारक्या नुस्त्याचे बारीक कुडके करपाचे असतात, जाल्यार कांय नुस्तें तकले सकट खावपाचें आसता. ह्या नुस्त्याची चव वेगळीच आसता. ह्या पावसाळी थंड वातावरणांत कुळागरांत बसून हें गरम गरम नुस्तें खावपाची मजाच वेगळी. रातचो दिपकावणेचो अनुभव आनी आतां आमी धरून हाडिल्लें नुस्तें खावपाचो अनुभव सामको याद करपा सारको आशिल्लो. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात
आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आगरवाडीकाराचे घर मोडप्याक 24 वरां भितर करची अटक, नाजाल्यार देंवतले रस्त्यार काँग्रेसीची सरकाराक शिटकावणी. आसगांवांतले घर मोडप्यांचेर करतले खर कारवाय. गोंयांत येवन बेकायदेशीर कृती करपाचो कोणाकूच ना अधिकार, सांगता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. मोपा गांवठण वाड्यावेल्या एका बंगल्याचेर वीज खात्याची धाड. वीज चोरी केल्ल्या प्रकरणान संबंदीत दनयाक 6,48,000 दंड. फुडलो तपास सुरू. उद्देगीक वसणुकांनी वापराविणे आशिल्ले प्लॉट दितले नव्या उद्देगांक एक्झिट सपोर्ट येवजण जाहीर. लायटीची समस्या सोडोवपा खातीर घालतले अंतर्गत वीज लायनी. अडफळे आदल्या सरपंचान चौगांक बडयले. पार्किंगेच्या विशया वेल्यान जाल्ले कोफुसांव गुन्यांत नोंद. अफगाणिस्तानान बांगलादेशाक हारयत T20 वर्ल्ड कपाचे सेमीफायनलीन केलो प्रवेश. अफगाणिस्तानाच्या इतिहासीक जैताक लागून ऑस्ट्रेलिया सर्तींतल्यान भायर. आता खबरो विस्तारांत. आजगांवांतल्या प्रदीप आगरवडेकाराचे घर मोडप्याक 24 वरां भितर अटक केली ना जाल्यार पेरिस्तारा रस्त्यार देंवतले. काँग्रेसीन शिटकावणी दिल्या. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी मंगळारा आजगांव वचून आगरवाडेकर फामिलीची भेट घेतली. कोण तरी येता आणि गोंयकारांचे घर मोडून वता, हें गोंयांत चल्लां कितें असो प्रश्न काँग्रेसीन उपरासलो. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चौकशी जावन ह्या प्रकरणात घुसपल्ल्या पुलीस अधिकाऱ्यांक लेगीत निलंबित करपाची मागणी तांणी केली. ते भायर आगरवाडेकार फामिलीक 15 दिसां भितर घर बांदून दिवचे, नाजाल्यार काँग्रेस तिका घर बांदून दितलो अशें तांचें म्हणणें. अल्टिमेटम दिता. फाल्यां समज जर पूजा शर्माक जर अरेस्ट करना, कित्याक तुमी लोकांक दोळ्यांक उदक लावपाक ते ऑपरेटर, एक्सकवेटराचो ऑपरेटर, तो कोण ब्रोकर, हांकां धरून जावचे ना. ते 2 गुंडा पळय आसा, हनीफ आनी इम्रान, तेंकां आनी पूजा शर्माक, हेंकां पयलीं अरेस्ट कर. ही गुंडाइजम मरी. अरे फाल्यां आमी घरान न्हिदिल्ले कडेन तो येवन आमचें घर सुद्दां मोडपाक कमी ना हे लोक. चल्ला कितें सांग पळया. असलो प्रकार केन्ना गोंयांत तूं आयकल्लो? तो आता मुख्यमंत्री वचत वचत ते सांगता 60 वर्षांत काँग्रेसीन कितें केलें म्हणून. हांव मुख्यमंत्र्याक विचारता, 2000 ते 2024 17.5 वर्सां तुमी आहा मरे हांगा. तुमचे सरकार आहा. तुमी पाड घातले गोंय. तुमी आज गोंयकारांक अक्षरशः रस्त्यार हाडले. ताजेर पयलीं उत्तर दी. हे प्रकार म्हाका दिसता एक लँड माफियाचे हिंगा पॉलिटिशियनां नासतना, हात नासतना हे जायना. Especially politician, there is a nexus, and it is very clear that there is a nexus between the politicians, between the police, आणि हे सगळे फोन जे पुलीस ऑफिसरांक केले, म्हाका दिसता हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय अंडर अ रिटायर्ड हाय कोर्ट जज, बिकॉज इफ द पुलीस आर अपॉइंटेड दे विल इंटरफियर अगेन विथ ऑल द एविडन्स. आणि आज हांव गोंयकारा कडेनूय मागता, आमगेले बाळकिले जे गोंय आहा, बारकेले जी जमीन आहे, आज हे दिल्लीवाले येऊन आज आख्खे हे पाड घालपाक जो सरकाराचो एक प्रयत्न चल्ला, स्पेशली विथ द रियल इस्टेट माफिया. आज जरी तो तुमी चयल्यार आमी तेय मांडटाले ओल्ड गोवाच्या गांवांत तो इलिगल बंगलो आशिल्लो तो मोडपाक जाय आशिल्लो. पूण हे दिल्लीवाल्यांक, गुजरातवाल्यांक हे सगळे लँड शाक, हे लँड शाकाचे हे सगळे पॉलिटिशियनाचे पैसे इन्वॉल्व आहाय. नेलोपीन सांगले प्रमाणे वी डिमांड स्ट्रिक्ट एक्शन. अपार्ट फ्रॉम ऑल दिस, म्हाका दिसता जो पावसाचो काळ पावस पडटा, वी आर द पीक ऑफ रेनी सिजन, मान्सून.
आज तरी हे घरां चोयल जाल्यार म्हाका सुद्दां खरें कालकूच दिसता आनी फांबलीची. आज आमी जायत जाण पॉलिटिशियन जर येताय, हांगाचो स्थानीक आमदार येयलो, सगळे ऑफिशल्स गळे येयले आसले, बट आज ते रावपाक कशें म्हाका दिसता एरेस ते आमी आमचो डिमांड केला तेच बरोबर म्हाका दिसता ताबडतोब विदीन 1 वीक म्हाका दिसता हें घरूय तेमी रिपेर करून दिवपाचें. हें घर जें दिसती पडटा हांगलो तेज कंट्रीच ओरिजिनल हें वा एक विका भितर करपाक समज तरी कोणाय सरकाराको जायना आमी काँग्रेस पार्टी तांकां बुदीस दोन दिया कित्याक हिंग मनीस दोन दिया आमी पयशे काडून घर काडटाय. समज तर बीजेपी कडेन समज न्याय दिवपाक मेळना, वी आर टेलिंग इन फ्रंट ऑफ द मिडिया we will all contribute. आमी क्राउड फंडिंग कोताय, आमी क्राउड फंडिंग कोताय. श्रमदान थिंग आमगे काणकोण चालू आहा. हें पयलीं मुळे आहा ते मुळे काँग्रेसान कितें केलें काय म्हणटाय 60 वर्सां काँग्रेसान असो केन्ना केलें ना. हें तुमी 10 वर्सान केलें चोय. बीजेपीन काँग्रेसान 60 वर्स केलें ना, त्याच बीजेपीन 10 वर्सान करून दाखयलें. आज ओल्ड गोवाचो बंगलो इतलो विशय आहा. हांव म्हणटा सरकाराक आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हांव हात जोड मागणी कोता, हे जे कोण बुलडोज केलां घर, हे जे कोण आहाय ते वर्मा शर्मा मातशें तांकां हे एजन्सीक तूं एक कार दी ओल्ड गोवा बंगलो डेमोलिश करपाक. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आज गांवांतले घर मोडप्यांचेर खर कारवाय करतलेच मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. गोंयांत येवन बेकायदेशीर कृत्या करपाचो कोणाकूच अधिकार ना अशें ताचें म्हणणें. शेनवारा कांय जाणांनी दादागिरी करून प्रदीप आगरवाडेकार हांचें घर मोडून उडयल्लें हे फाटभुंयेर मुख्यमंत्री उलयतालो. शेनवारा कांय जाणांनी दादागिरी करून आसगांवांतल्या प्रदीप आगरवाडेकाराचे घर मोडून उडयल्ले. तशेंच बाउन्सरांनी आगरवाडेकार आनी ताच्या पुताचे अपहरणूय केल्ले. उपरांत ह्या प्रकरणात आयतारा थळावी आमदार दिलायला लोबोन हस्तक्षेप केल्या उपरांत हंजोण पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केल्लो. हे फाटभुंयेर पत्रकारांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक प्रश्न विचारिल्लो. ह्या प्रश्नाक मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. पळयात. 100% ऍक्शन जातली. 100% ऍक्शन जातली. टॉलरेट करून घेवचे ना. तुका ताचे रिजल्ट दिसतले. इतले वजगती मंगळारा शिवोलची आमदार डिलायला लोबो आणि कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन परतून मोडिल्ल्या घराची पळोवणी केली. पूजा शर्मा हिका 1 दिसा भितर अटक करूंक ना जाल्यार हणजूण पुलीस स्टेशनात सगळ्यांक घेवन आंदोलन करतली म्हूण आमदार डिलायला लोबोची शिटकावणी. ही आता इन्सिडंट जालो सॅटर्डे आनी आयज ट्युजडे आनी काल राती तो एजंटाक आमच्या PIन दवरला. हे परते सांगता आमी एजंटाक धरून फायदो ना. हे कोण पूजा शर्मा कोण ते खबर काडात आनी तेका अरेस्ट करात. आनी हो कॉन्ट्रॅक्ट कोणें घेतलेलो हांकां आमच्या बाबाक आनी चेड्याक आनी तेज्या बाबाक किडनॅप करपाक तांकां अरेस्ट करात. तो कोण JCB ऑपरेटर पोकलिनाचो ऑपरेटर ताका अरेस्ट केला आनी तो हांगा आसलो तो आपूण ओनर तो ही इज नॉट द ओनर. पूजा शर्माक हाडात अरेस्ट करात, तेजे कडेन सेटलमेंट करात, कितें ताका दिवपाचे आहा ते दियात, लेटर रिबिल्ड अँड लेट द कोर्ट डिसायड हू इज द प्रॉपर ओनर आनी कितें तें. दीस इज वॉट इट इज. आनी तें जायना आमी एवरी डे थंयसर वचून बसतली पुलीस स्टेशनार सगळ्या लोकांक घेवन, सरपंच, ऑल द वॉर्ड मेंबर्स अँड एवरीबडी वील गो ओवर देर. तशें जेन्ना घराक JCB लायली तेन्ना पिलर तेणें उडयले, जेन्ना स्लॅबाचे कुडके गेले आख्खे घर हें हाल्लेलें आहा. आनी त्या खातीर हांव आयज हिंगा येयल्लो आहा. आमच्या लोकल गोंयकारा खातीर हांव हिंगा येयल्लो आहा एज अ आमदार ऑफ गोवा. हांव एक MLA गोंयचो विधानसभेन हांव गोंयच्या लोकांक रेप्रेजेंट करता. नॉट ओन्ली माय कॉन्स्टिट्युएन्सी, आय रेप्रेजेंट द पीपल ऑफ गोवा अँड दॅट इज वाय आय एम हियर. अँड आय वॉन्ट टू टेल whoever has done this, they have to shell out the money. तेणी पयशे दिवपाची गरज आहा आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर हे बांदतलो. आवर कॉन्ट्रॅक्टर. न्याय म्हणजे कितें? मुख्यमंत्र्यान हेका न्याय दिवपाची गरज आहा हे फॅमिलीक. तो कोण घेतला पळय तो मनीस मुंबयचो काय दिल्लीचो काय हरियाणाचो JCB घेवन येवन ते सेकंड घर मोडटलो. आनी हे म्हाका दिसता गोंयच्या सरकारान आयज पळोवपाची गरज आहा. सगळे जाण उगीत आहा. हांवें चीफ मिनिस्टराक सांगलां कितें सांगूंक जाय पळय तेणें सांगलां इमिडिएट FIR जावपाक जाय पयलीं. फुडें आमी उलोवया म्हटलां हाव वी कॅन हेल्प देम टू रिबिल्ड द हावस. दोज पीपल कॅनॉट से दॅट वी हॅव बॉट द प्रॉपर्टी. अरे हाव यू कॅन बाय अ प्रॉपर्टी वेन देर इज ऑलरेडी समबडी स्टेईंग इन द हावस. घरान लोक रावतात, तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करूंक ना.
घर मोडपाच्या प्रकारा वयल्यान गोंयभर बोवाळ जाल्लो. उपरांत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार तशेंच गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान ह्या प्रकाराचेर खर तिडक उक्तायल्ली. तशेंच सरकारी कारभाराचेर टिकाय केल्ली. सगळे गोंयकारांनी पळयलां आसतलें आजगांवान पयशे दिसांनी एक डेमोलिशन करपाक ट्राय केलें दिल्ली बिल्डरांनी, आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयभरान कितलेशे हे दिल्लीकार येयल्ले आसा आनी दिल्लीकारांनी गोंय कशें काबार केलां आनी स्पेशली बार्देस तालुक्यान असो धबधबो पडलेलो आसा की प्रत्यक्षांत हेच्या पयलू पासून आमी कितलेशे हायलायट केले. हेच्या पयलू आमी कांदोळे, आरपोरा, आजगांव, बाकीचे जे एरिया आसा, शिवोले, अशे कितलेशे एरियांनी आमी हायलायट केल्ले आसा. आनी अशें जे आयज दिल्लीकारांनी धबधबो दवरिल्लो आसा आनी हेजो कारणीभूत म्हणटा तो सरकार आसा. सरकार आयज गोंयकारांक मात बसून पळयना. गोंयकार आयज तुमी पळयता आसतलो की अगरवाड फॅमिली जी आसा तांकां आयज दिल्लीकारान परचेज केला म्हणून सांगता आनी डायरेक्ट येवन तुमी डॅमेज करता, कांय नोटीस ना, कांय ना. म्हणल्यार अशी लँड ग्रॅबिंगाची जी घटना आसा ही घटना चालूच आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मोपा गांवठण वाड्यावेलो नागरीक आत्माराम परब हांच्या घराचेर वीज खात्याच्या दक्षता खात्यान मंगळारा धाड घातली. वीज चोरी केल्ल्या प्रकरणात संबंदीत धन्याक 6,48,644 रुपयांचो दंड दिलो. मोपा गांवांतल्या एका व्यक्तीन गांवांत चोरून वीज वापरता अशी कागाळ वीज खात्याच्या दक्षता खात्या कडेन केल्ली. ते प्रमाण वीज खात्याच्या दक्षता खात्यान धाड घालून दंडात्मक कारवाय केली. लायट चोरप हो प्रकार महाराष्ट्रातल्या काही वाठारात घडतात. असे अनेक प्रकार घडत असतात. पूण मोपा ह्या एका गावातल्या आत्माराम राजाराम परब हांणी आपल्या बंगल्या खातीर वीज चोरी केल्याची कागाळ एका थळाव्या नागरिकान केली. त्या खातीर ही कागाळाची दखल घेऊन दक्षता खात्यान 6,48,644 रुपये आत्माराम राजाराम परब हांकां दंड दिला आणि ही दंडाची वसुली आयज मेरेन भरूंक ना अशी माहिती वीज खात्याकडल्यान उपलब्ध जाल्ली आसा. मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्याच कुशीक आशिल्ल्या ह्या ल्हानशा गावात अशी चोरी जावप ही पहिलीच घडणूक आसा. येदो व्हडलो मोठो बंगलो आसा. पयल्या मजल्याचेर व्हडा प्रमाणान विजेची उपकरणां आसात आणि ताका लागून व्हडा प्रमाणान बील येता. पूण खालचो जो मजलो आसा तातूंत तांणी कायदेशीर लायट घेतलेली आसा पूण ताका बील चड येना. पूण केन्नाच वीज खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी किंवा जे आपले मिटर रिडर असतात तांणी केन्ना विचार केलो ना येदो व्हडलो बंगलो, येदी व्हडली उपकरणां आणि ताका कमी कशें बील येता. पूण एखाद्या जागृत नागरिकान, थळाव्या नागरिकान हांचे विशीं कागाळ केली. त्या उपरांत मोपा पोलिसाची फौज आणि दक्षता खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या घराची झडती घेतली, तपासणी केली आणि आत्माराम राजाराम परब हांच्या विरोधात कागाळ नोंद करून ताका दंडात्मक कारवाई केल्या. पुढील तपास वीज खाते, दक्षता खाते आणि पोलीस करीत आसा. गोयच्या उद्देगीक वसणुकांनी वापरावेणे आशिल्ले प्लॉट नव्या उद्देगांक दितले. हे खातीर सरकारान एक्झिट सपोर्ट येवजण जाहीर केल्या. सुमार 423 उद्देगीक प्लॉट वापरावेणे तशेंच आसात. उद्देगीक वाठारांतली लायटीची समस्या सोडोवपा खातीर अंतर्गत वीज लायनी घालतले खंय. फुडल्या 1.5 वर्सां भितर हे काम पुराय करतले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. एक्झिट सपोर्ट येवजणेक लागून राज्यांतल्या 12,75,000 चौकण मीटर जमीन परतून उद्देग वेवसाया खातीर वापरांत येतली. ताका लागून नोकऱ्यांच्यो नव्यो संद गोंयकारांक उपलब्ध जातल्यो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. All the industry people they have appreciated. तांच्यांनी खरोखरूच ही खूब इंडस्ट्री एक्झिट पॉलिसी जी आहा ती बरी आसा, जेणे करून तितून नवीन बिझनेसीस गोंयांत येवपाक लागतले. हाज्या फाटले ऑब्जेक्टिव्स कितें हें तुमकां सांगलें की नॉन फंक्शनल इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग्स जे आसा पळय न्ही हे ट्रान्सफर जावपाक जाय, दुसऱ्यांक रायट्स वचपाक जाय, जेणे करून ते नवीन एंटरप्रिनर्स जे आसा पळय ते एक्वायर करतले आनी नॉन फंक्शन आशिल्ले परत एकदां नव्यान ताची सुरवात जातली. आमी पळयता की खूब मोठ्या प्रमाणात एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा पळय ह्यो स्टेटीक हाका लागून जनरेट जातल्यो. आता ह्या स्किमीच्या अंतर्गत आमी इन्सेंटिव्ह अंडर दीज स्किम्स
टू एनकरेज इन पार्टिसिपेट दी स्कीम्स म्हणजे ट्रान्सफर फीस आसतली डिटेलान आसा वी विल गिव द पॉलिसी किंवा आम्ही सायटीचेर पॉलिसी जी आहे ती अपलोड करता सो दॅट दोज हू वॉन्ट्स टू इन डिटेल त्या पॉलिसींतल्यान तुम्ही डिटेल वचूं येता जेणे करून पॉलिसी फॉर द गोवन इंडस्ट्रियलिस्ट अँड द इंडस्ट्रियलिस्ट थ्रू आउट द इंडिया हांकांय कळपाची गरज आसा सो दॅट न्यू इन्व्हेस्टर फ्रॉम द थ्रू आउट द इंडिया आनी बरे इन्व्हेस्टमेंट ही गोंयांत येवपाक जाय ताज्या खातीर अशा पद्दतीचे जे इंडस्ट्री युनिट हांच्यानी बी हँड ओवर करपाची गरज आसा ती पॉलिसी आमच्या IDCच्या सायटीचेर आजच आमी अपलोड करतले सगळें करता आसतना आमकां इंडस्ट्रीजांनी वेगवेगळी सजेशनूय दिल्या इंडस्ट्रीज बॉडी ती सजेशन्स जी आसा पळय आमची लायन डिपार्टमेंट मिन्स इन शॉर्ट द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स डिपार्टमेंट इन्क्लुडींग द फायर एंड सर्विसीस डिपार्टमेंट तांची तांकां जे इज ऑफ डुईंग द बिजनेसीस हाच्या अंतर्गत लायसन्सीस आसतले रिन्युअल्स आसतले किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन आसतले दॅट ऑल्सो वी हॅव टेकन ऑन द फास्ट ट्रॅक मॅटर ते फास्ट ट्रॅक मॅटराचेर घेतला फाटल्याच दिसांनी फॅक्टरीज एंड लायसन्स तेजे एवरी इयर लागच्या पेक्षा ताका आमी म्हणजे फायर एंड एमर्जन्सीचे एवरी इयर लागच्या पेक्षा 5 वर्सांचे दिवन फक्त थंयसर रिचेक करप वचून इतकेंच बट ताका 5 वर्सां लायसन्स दिवप दर वर्सा ताका रिन्यू करचे पडचे न्ही असो अशा पद्दतीचो सपोर्ट जो आसा हो सगळ्या इंडस्ट्री खातीर आमी दीत आसा की आयज प्रेस मिडियाच्या माध्यमांतल्यान वी आर इन्वायटींग new industry people, the new entrepreneurs to set up their business in the state of Goa. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. अडफडेच्या आदल्या सरपंचान एका गाड्यार वचून दादागिरी केली. फकत दादागिरीच केली ना जाल्यार गाड्यार खावपाक आयिल्ल्या 4 तरणाट्यांक मारबडय लेगीत केली. सोमारा सांजाव सोंपले उपरांत बागा पुला लागसारच्या फूड कोर्टा कडेन हो प्रकार घडलो. ह्या प्रकारा उपरांत पुलिशेन दुबाविता आड कागाळ नोंद केल्या. आमचे सांजे आमी पार्टेक गेल्ले बागान आमच्या एका रिसॉर्टान गेल्ले आमी सो एक भूक लागली म्हणून आमी मातशे बागा ब्रिजाचेर थंय फूड कार्ट्स आसात आमी थंयसर येयल्ले आमी मॅगी ऑर्डर केले आनी रस ऑमलेट बी अशे स्नॅक्स ऑर्डर केले सो हांव ऑर्डरीक रावलोलो ऑर्डरीक हांव म्हाज्या बायकार आहली आनी म्हाजी फ्रेंडां तेंची ऑर्डर मेवली म्हणून ती खाताली ऑलरेडी सो आवट ऑफ नोवेर एकलो कोण येयलो हांव वळखयना ताका तो येयलो आनी ऑपोजीट सायडीर आमच्या आनी एक फूड कार्ट आहलो तेजीशीन तो गेलो आनी कोण तो 2 जाण नेपाळी आहले एकलो कूक आनी तो वेटर आहलो सो तो गेलो आनी वेटराचे तेणें टी-शर्ट बी पिजले आनी ताका मारलो ताका मारल्या उपरांत तो कुकाक हॅरस करूंक लागलो सो आमचो एट्रॅक्शन थंय गेलो कित्याक तो मारतालो म्हणून सो हांव म्हाज्या मोबायलार रावलो हांव म्हाज्या ऑर्डरीक तो आवट ऑफ नोवेर येयलो आनी म्हणूंक लागलो म्हाका गाडी काड म्हणूंक लागलो आतां गाडी काडून हांव टर्न जायना फट म्हाजे 2 फावटी मूट मारले तेणें ते म्हाज्या गर्लफ्रेंडान पळयले सो ते पळयना फटे ते म्हाजेशीन अप्रोच जाले आनी मागीर सो मागीर ते येना फुडें मागीर तेणें तेजेर हात केलो हांवें ताका कांयच करूंक ना हांवें मारूंक पासून ना कित्याक म्हाका तेंच्यांनी आडोवन दवरलेलो म्हणून ते प्रॉब्लम ना मेन कितें चेडवांचेर हात घातलो म्हणून म्हाका मातसो तिडो गेलो अशें करता म्हणून तो आनी आमकां समजलो आमी भायले म्हणून बट आमी भायले न्हू भायले म्हणून डेट डजन मीन तो येवन कोणाकूय मारतलो थंय जावंक पावना सो पळय हो इन्सिडंट घडला आमच्या भुरग्यांक मार लागून पंच एक्स पंच केला फावूड थंयसर अंजुना PI स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय हेजेर खंय तरी अरेस्ट करूंक जाय ऑफेन्स रजिस्टर करून ताका हाडून कित्याक फाल्यां कशें आमचे भुरगे भोंवता आनी आरपोरा अंजुना लागीं आहा तो आमी आयकला की तो कोणाची विजिला गाडीत आसता आनी ते पॉलिटिकली खंय तरी तेजो आसतलो इन्फ्लुएन्स बिकॉज ही वॉज एक्स पंच तेजी भयणू आतां सद्या पयली आरपोरा नागवा पंचायतीक पंच आहा सो खंय तरी PI हेजेर लक्ष घालपाचें. अफगाणिस्तानान बांगलादेशाक 9 धांवड्यांनी हारयत T20 वर्ल्ड कपाचे सेमीफायनलींत प्रवेश केलो. अफगाणिस्तानाच्या इतिहासीक जैताक लागून ऑस्ट्रेलियाचो पंगड सर्तींतल्यान भायर पडलो. अफगाणिस्तानान उत्कृश्ट खेळाचें प्रदर्शन केलें. 18व्या ओव्हरीन नवीन उल हकान सेगीत 2 विकेटी घेत बांगलादेशाक ऑल आउट केलो. अफगाणिस्ताना पयलीं बॅटिंग करतना 115 धांवड्यो केल्ल्यो. प्रत्युत्तरान बांगलादेशाचो डाव 105 धांवड्यांचेर आटापलो.
दिवचलच्या सप्तकी बाजाराच्या दिसा विक्रेत्यां मदीं जावपी झगड्यांचेर नियंत्रण हाडपा खातीर पालिका आतां पावलां उखलतली. बाजाराच्या दिसा बाजारांतले स्थितींचेर कडक लक्ष दवरपा खातीर मार्केट निरीक्षकांक निर्देश दिवपाचो निर्णय पालिकेन घेतला. विक्रेत्यांच्या अंधाधुंदीचो विशय पालिका मंडळाचे बसकेंत आयज चर्चेंत आयलो. वेगवेगळ्या विशयावेल्यान दिवचल पालिका मंडळाची बसका गाजली. मुखेल अधिकारी सचिन देसाय हांच्या मार्गदर्शना खाला आनी नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांच्या अध्यक्षते खाला जाल्ले हे बसके वेळार सगळे नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. तितून बाजाराचो एक मोठो विशय आसलो की बुधवाराक जे लोक बसतात झगडी करतात तांकां व्यवस्थीत 2-2 मीटर 2.5 मीटर वांटून दिवची हो एक प्रामुख्यान विशय आसलो. दुसरो म्हणजे आता जे PWD मार्फत पाणयाची टाकी जे पायपलायन घालपाची आहा ती सगळ्याक खोललेली आहा ते सगळ्याक रिशीक जावन पडले. ताका लागून आमी एक असो ठराव घेतला की 14 वॉर्डांनी 14 कावन्सिलरांनी एक असो ठराव घेतला की 14 वॉर्डांतलें काम कंप्लीट जाल्या उपरांत तो पूर्ण परत वॉर्ड मिक्स करचो. जणू कितें सिटीन परत प्रॉब्लेम जावंक जायना. प्रत्येकाचे कंप्लेनी आसता. ताका लागून आमी एक ठराव घेतला की आमदाराकडे हो विषय मांडपाचो आनी MLA फंडांतून हो पूर्ण 14 वॉर्डांतले हॉट मिक्स करून घेवपाचे. ताका लागून आमचे चेअरपर्सन जावं बाकीचे कावन्सिलरान सगळ्यांनी एक मतान तो विशय पास केल्लो आहा आनी तो आमी आतां रेजोल्युशन धाडटले. तशेंच आमी आतां विधानसभा चालू जातली. सो गोवा गव्हर्मेंटा कडेन आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हांचे कडेन एक विशय मांडला की आमकां डेव्हलपमेंटाक एक 10 कोटी दिवचे जेणे करून आपल्या आपल्या वॉर्डांतलो बरो डेव्हलपमेंट करूंक मेळटलो. सो म्हाका आशा आसा की हे पयशे मेळटले आनी आमची कामां सुरळीत जातली. मेन 2-4 अशे मेन अशे आसा म्हणजे रिगार्डींग आतां बायपास सुरू जाला थंय एक्सिडंट जावपाक लागले त्या खातीर सिग्नलां बीन लावची तशें असो एक हे येयला स्पीड ब्रेकर रमलाराक गाडयो हायकना स्पीड ब्रेकर घालचे बीन अशें एक प्रपोजल आमची PWDक धाड म्हणटा सगळ्यांचें एक मत आसा. आनी फुडलें म्हणजे जे आतां आमची PHC आहा हॉस्पिटल थंय मॉर्ग म्हणजे 4 तरी कंपार्टमेंट मॉर्ग ते आमकां बिचोलकरांक साखळे मॉर्ग आसल्या कारणान बॉडी आमकां साखळे व्हरचो म्हणजे सगळे एकमतान सांगले की एक हांगा ह्या आमच्या एक PHC हॉस्पिटलान एक 4 तरी कंपार्टमेंटाचे मॉर्ग जावचे आनी एक बरे पैकी ताका अपग्रेड हॉस्पिटलान करचे अशें एक मतान जालें. रस्ते जे खणले पायपान म्हणजे सगळ्यांचें म्हणणें आहा की एक रेजोल्युशन घेवन PWDक धाडचे सो दॅट सगळे रोड आमचे जे खणले ते पूर्ण हॉटमिक्स जावचे अशें प्रपोजल आमदारा थ्रू म्हणजे PWDक धाडचे अशें ते जाग्या खातीर थोडे झगडी चालू आसा ते आमी मार्केट इन्स्पेक्टराक सांगला की तुमी रेगुलर ते सारके लक्ष दिया आनी कितें आहा तें म्हणजे कोणा कडेन वेंडिंग कार्ड आसा काय ना ते चॅक करा सगळे म्हणजे कितके एरिया कोणाक कितके एरिया दिल्या ते सगळे चॅक करा म्हणून तांकां आमी एक इन्स्ट्रक्शन दिलें. प्लस बाजाराचेर ह्या फुडें कंट्रोल दवरपाक कितें इन्स्ट्रक्शन दिल्या तांकां आमी हें सांगलां मार्केट इन्स्पेक्टरान की तुमी लक्ष दिया म्हणून थंय पडल्यार आमची गरज आसा जाल्यार आमकां आपया आमी येवपाक रेडी आसा म्हणून सांगलां. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. स्वयंपूर्ण गोंय हे संकल्पने खाला जायत्यो बायल्यो आनी दादले आपले वेवसाय घेवन फुडें आयल्यात. गोंयाक स्वयंपूर्णते कडेन फुडें व्हरतना दरेका घराक एक उद्देग आनी एक उद्देजक तयार करप हो आमचो संकल्प आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. गिरायक हक्क दिसा निमतान सांखळे आयोजीत केल्ले कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयतालो. असताना हांव म्हज्या भाशणांतल्यान अंत्योदय सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या 3 कन्सेप्टाचेर उलयता. अंत्योदय म्हणजे मनीस शेवटचो मनीस ज्याच्या पर्यंत सरकार पावचे. सर्वोदय म्हणजे सगळ्यांक ताचो फायदो जावचो आनी ग्रामोदय म्हणजे गांवचो विकास जावचो. आता गांवचो विकास 2 पद्दतीन जाता. एक जाका आमी म्हणटा की गांवांत बेजीक फेसिलिटीज रस्तो आसतलो लायट आसतले उदक आसतलें शाळा आसतली अंगणवाडी आसतली ह्याचो सर्वांगीण विकास करता आसतना इंडिव्हिज्युअल मनशाचो विकास करचो. आता तो इंडिव्हिज्युअल मनशाचो विकास कसो जातलो जाल्यार एक तर ताका नोकरी जायी ना जाल्यार त्यांनी व्यवसाय करपाक जाय. घरात नोकरी सुद्धा असली आसत आनी जर कोणाक इच्छा आसत त्यांनी व्यवसाय करचो जाल्यार तोय व्यवसाय म्हणजे ल्हान व्यवसाय काय आसना कारण खंयच्याय व्यवसायाची सुरवात ही ल्हान व्यवसायातून जातली. म्हणून आम्ही स्वयंपूर्ण ई बाजार सुरुवात केलो आणि स्वयंपूर्ण ई बाजारांतल्यान
खाली एका चवथीक आमी 22 लाखाच्या पेक्षा चड ऑर्डरी ह्यो स्वयं सेल्फ हेल्प ग्रुपांक त्या फाटल्या चवथीक दिवपाक शकले. म्हणजे प्रत्येक घरात एक उद्योजक आणि प्रत्येक घरात एक व्यवसाय हो सुरू करपाचो कन्सेप्ट जो आसा पळय न्ही हो सरकारान ठरयला. म्हणजे प्रत्येक घरान कोण तरी उद्योजक जावपाक जाय. आमी म्हणटा की घरातली महिला ही उद्योजक जावपाक शकता. कित्याक न्ही, आयज जर तुमी गोंयांत पळयशात की ज्या पद्दतीचे ट्युरिजम वाडटा ते जर पळयत जाल्यार आमी सगळ्यांनी अशा पद्दतीचे व्यवसाय करपाक जर सुरवात केली जाल्यारूच ही आमी म्हणजे बिझनेस करपाची मेंटॅलिटी वाडटली. अदरवायज गोंय जे आसा पळय न्ही हे प्रत्येक गजाली खातीर प्रत्येक फावटी सगळ्या भायल्या राज्यांचेर डिपेंडंट उरतले. म्हणून प्रत्येक घरात एक उद्योग आणि प्रत्येक घरात एक उद्योजक म्हणजे एक ल्हान ल्हान का सुरवात जावची पडटा जी सुरवात जावप हे गरजेचें आसा. खण खात्याचे EIA अहवालांत पयरा गांवचें नांवूच ना. खण खात्यान सर्वे प्रमाण अहवाल तयार केला. पयरा गांवचें नांव तातूंत ना जाल्यार आपूण तें घालपाक लायता म्हूण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. खरेपणी कोर मायनिंग पयरात जाता आनी EIA अहवालांत पयराचें नांव नाशिल्ल्यान लोकांनी अजाप उक्तायिल्ले. हे फाटभुंयेर पत्रकारांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक प्रश्न विचारिल्लो. सर मायनिंगेचे EIA रिपोर्टान सर पयरा गांवचें नांव ना म्हणून खुबश्या जाणांनी हें केल्लें सर. पयरानूच मायनिंग जाता, कोर मायनिंग पयरान जाता आनी EIAन पयराचें नांवूच नाशिल्लें सर. मायन्स डिपार्टमेंटाचो जो रिपोर्ट आहा पळय न्ही तो सर्वे केला त्या प्रमाणे आसतलो. कितें जर उरलां आसत जाल्यार घालपाक लायता. आय एम नॉट गोईंग इन डिटेल इन दॅट रिपोर्ट. ओके. आजगावा घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणात पुलिसांचो हात आशिल्ल्याचो दावो होदोणचे आमदार ॲडव्होकेट कालूस फॉरेरान केलो. आजगावा जाल्ले ह्या प्रकाराचेर संबंदीत पुलीस अधिकाऱ्यांची चौकशी करपाची मागणी आमदार कालूस फॉरेरा हांणी केली. And then afterwards, from the sequence of events which I am hearing, I have this specific belief which is strengthening the foundation of what knowledge I have got, information I have got, that there is a handiwork of the police involved. I think the PI will have to explain. I think the DYSP will have to explain because they are the ones in charge of this jurisdiction of this area and how and whose calls they got. It will be proper to have a check on all the calls they have received, including of these high-level police officers. And also, I would like to make sure that the call between these police officers and this owner has to be monitored, including the call details of these bouncers and whoever came. And you said 6 jana arrest kelat munni. So those people, these will show the chain and the link how it is flowing to come to the mastermind of this thing. Otherwise, this police investigation will be a mockery and they will protect their backside. They will want to protect every trace which they have done. They will try to close it and make sure that there will be no justice to the victims, but justice they will want to do for the police to run away from what they have done. So I will make this demand to the Chief Minister. This part you will have to proceed civilly for getting this. But as far as this is concerned, you're talking of law and order. You're doing some march there in Mapsa police station. You can't send one constable here. And what she says to us, now 3 days have passed. Panchanama pasun kya nahinga? How can you have a house demolished and you are filing an FIR and no Panchanama done for 3 days? गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न
नमस्कार. आज सडेतोड नाईक कार्यावळीत आम्ही एक व्हेरी इंटरेस्टिंग असो टॉपिक घेतला. 25 जून 1975 वर्सा तेन्नाच्यो पंतप्रधान इंदिरा गांधी हांणी देशान आणीबाणी लायली. ती 21 म्हयने चल्ली आनी तातूंत भितर नागरी हक्कांचेर हावळ आयली. म्हणजे कितें जालें, सक्तीची नसबंदी, प्रेस सेन्सॉरशीप, घटनात्मक अधिकारांचेर हावळ आनी अधिकारांचें केंद्रीकरण. आनी हो एक काळ, 21 म्हयन्याचो काळ देशान भितर अशी काळी किट्ट अशें एक कुपां लोकशायेचेर तेन्ना उबी जाल्ली. आनी देशांतली घटना, लोकशाय भिरांतेन भितर आयिल्ली. आज त्या घटनेक जवळ जवळ 50 वर्सां पुराय जातात. आनी त्याच विशीं भारतीय जनता पक्षान हो एक काळो दीस, हो काळो पिरियड म्हणून जाहीर केल्लो आसा. त्याच विशीं आमी चर्चा करपाक हांगा जमिल्ले आसात. आनी आमचे कडेन 3 मानेस्त आसा. हांव तुमची वळख करून दितां. आमचे मदीं आहा BJPचे स्पोक्सपर्सन एडवोकेट यतीश बाब नायक, तुमकां हांव येवकार दितां. आमचे मदीं आहा तुलियो डिसिल्वा, काँग्रेसचे स्पोक्सपर्सन. आमचे मदीं आसा अमित पालेकर, जे आम आदमी पार्टीचे गोंयचे मुखेली आसात. सगळ्यान पयलीं एडवोकेट यतीश बाब नायक. यतीश बाब, तूं ह्या काळाक काळो पिरियड असो म्हणटा. तुजी पार्टी देशभर जनजागृती करता, काँग्रेसीचेर आरोप करता आनी इंदिरा गांधीक एक सगळ्यान मुखार एक हाडून हो काळ तिणें एक सामको देशा खातीर एक भयानक असो काळ निर्माण करून दवरलो. आमची घटना काडून कुस्कुटाक मारली आनीक देशान भितर एक वायट परिस्थिती निर्माण केली अशें म्हणटात. म्हाका ह्याच विशयाचेर चर्चा करन दिसता. काँग्रेस कितें म्हणटा, आम आदमी, बाकीचे विरोधी पक्ष कितें म्हणटात, भारतीय जनता पक्षाचें एकूण ह्या विशींचें आकलन कितें आनी तुजें ह्या विशीं आकलन कितें हें म्हाका समजून घेवपाक जाय. पळय, जेन्ना इमर्जन्सी लादली गेली 75 to 77, हो काळ एक कितें म्हणटा तो डार्क स्पॉट इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी. कित्याक कॉन्स्टिट्युशनाची कितलींच प्रावधानां जी आसा, फंडमेंटल रायट्स आसात आनी आसा, ती सस्पेंड जाली. सो दीस इज अ फॅक्ट. आनी BJP कितें ह्या वर्साच्यान करता अशें न्ही तें. this dark day जो जालो is being observed all throughout. Exactly. So basically it is a matter of fact that emergency was imposed. It is a matter of fact that during that time fundamental rights of citizens stood suspended. It is a matter of fact that many political leaders and ते BJPचेच अशें न्ही, म्हणजे BJPचे आशिल्ले, विजयराजे सिंधिया आशिल्ले, पत्रकारी गेल्ले, तातूंत वेगवेगळे सामाजीक कार्यकर्ते आशिल्ले, देशाचे महत्वाचे नागरीक गेल्ले. गोष्ट इज अ फॅक्ट दॅट सो मेनी पीपल वे अरेस्टेड, सो मेनी पीपल वे पुट बिहायंड बार्स. आनी बेसिकली दॅट 70s जी डेकेड आशिल्ली, दॅट इज अ व्हेरी टर्ब्युलंट डेकेड बिकॉज ऑफ ऑल दीज कायंड ऑफ थिंग्स हॅपनिंग. इवन जुडिशरीन पळयत जाल्यार you had a situation where Justice Ray was superseded and appointed. 3 judges of Supreme Court resigned. Then in later part in the 70s, you had Justice Beg being appointed as Chief Justice. In Justice Khanna जावपाचो आशिल्लो, ताका supersede करून Justice Begak केलो. So all these things had happened during that period of time. आणि during emergency एक वायट घडणुको जाल्यो ज्यो डेमोक्रेसीच्या हेल्थाक आनी घातक. So BJP ह्या वर्सा ऑब्जर्व करता अशें न्ही. This is being observed all throughout that this is a bad phase. This was a bad phase. हांव तुजे कडेन तुलियो डिसिल्वा, आय एम सॉरी. तुलियो बाब, म्हाका एकच सांग, हो जो BJP जे पळय कितें काळो दीस मनयता, तांकां घटने संदर्भान, लोकशाये संदर्भान कितलो हुस्को आसा, काय ते काँग्रेसीक एक छाप मारपा खातीर हो दीस पाळटात? पळय कितें आसा राजू बाब, इतिहासा प्रमाणे यतीशानूय सांगला, डेमोक्रेसी आमच्या देशान पळय आसा, लोकशाही ती हॅज बीन एडॉप्टेड एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ दीस कंट्री. and the constitution of this country itself has provided for the imposition of emergency. That constitutional provision was invoked by the late Mrs. Indira Gandhi, and 25th of June 1975 emergency was imposed in this country. Definitely तितून कांय गोष्टी आसा की lot of things didn't happen the way people thought why emergency was imposed due to the prevailing circumstances of that time in the country. But the misuse of power and
certain unfortunate circumstances of abuse that came to light later on were definitely regretted by the party time and again. And Mrs. Gandhi, who has been widely recognized by the national leaders of the country, including leaders like Atalji, L.K. Advani, and Balasaheb Thackeray, who were her opponents, who were her bitter critics, they also accepted that Mrs. Gandhi was one overbearing leader of this country who raised the status of this country abroad in many international forums and in the International Committee of Nations to such a level that amka, for Indians, the imposition of democracy was definitely a situation which was not very happy one. Okay. Mrs. Gandhi herself regretted it. Okay. And she was in 1980 voted back to power with 373 seats. And once such an incident has happened, or such a invocation of democracy emergency was brought back, and Mrs. Gandhi herself accepted that there were certain mistakes, that probably, just give me a minute, is definitely an example for us and for all governments to come, never again to infringe on the democratic rights of the people and the freedom guaranteed by our constitution. This is one part. It is said that today we have, कित्याक म्हाका दिसता तुमचो प्रश्न सुरवातेक असो आशिल्लो की आज कितें चल्लां, अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी आज पळय चल्ल्या, लोकांक भयाचो वातावरण हांगासर निर्माण करून दिला, लोक भियेल्ले आसा, लोकांचे हक्क कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे आमच्या संविधाना प्रमाणे तर कर्टेल करूंक ना. In day-to-day life, that fear of the people is clearly visible, and that was visible even in the recently completed election. अमित बाब पालेकर, तुझे म्हाका ह्या संदर्भातलं मत जाय. सी पहिली गजाल म्हणल्यार जशें तुलियो बाबान म्हणलें की वी आर लिव्हिंग अंडर अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. त्या वेळार डिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आशिल्ली. वी न्यू दॅट द लॉज आर नॉट एक्झिस्टिंग. वी आर इन अ डिफरंट स्टेट ऑफ मायंड अँड स्टेट ऑफ एमर्जन्सी दॅट वॉज दॅट. आज अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आसा. आज कायदो कशे तरेन वापरता की जो भारतीय जनता पार्टीचो घटक ना ताका ओगी कसो करप. इज मिडिया हॅविंग फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन अँड स्पीच जे गॅरंटीड टू अस अंडर आर्टिकल 19(1)(a) ना. खंय तरी मिडिया कंट्रोल करता. द गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंट इज कंट्रोलिंग मिडिया. आज थोडेच जे आसा, जे तुमचे सारके जे आसा, जे आपले फ्रीडम धरून आपल्याक एक्सप्रेस करूंक शकता. बट दीस इज नथींग शॉर्ट ऑफ अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. एमर्जन्सी कित्याक म्हणटा? आज एमर्जन्सी अशे तरेन आमी म्हणटा की भारतीय जनता पार्टी जे म्हणटात तो यतीश बाबान सांगलें की आमी ते सदांच मनयताले. ऑफकोर्स आतांय मनयतात ते. एवरी डे फॉर देम इज अ सेलिब्रेशन ऑफ एमर्जन्सी. इफ इट इज नॉट फॉर, लेट मी कंप्लीट यतीश बाब. लेट मी, यू ऑब्जर्व, नो, यू एक्सप्रेस एंड यू एक्चुअली ऑब्जर्व इट. यू आर राइट, एब्सोल्युटली. यू ऑब्जर्व इट ऑन डे टू डे बेसिस वेन इट कम्स टू एनी पॉलिटिकल ओपोनंट ऑफ योर्स. आज जो नागरीक जो आसा, भारताचो नागरीक जो आसा, तो खंय तरी चेपला, तो एमर्जन्सी अंडर आसा. आज गोंयांत पळय कितें घडलां तें. वॉट इज शॉर्ट ऑफ एमर्जन्सी? घरां लोकांची मोडटा, कोण तरी येता, पुलिसांचो वापर करून घरां मोडटा, आनी अटक कोणाक केली वता? एक ब्रोकराक. not the one who owns the property, who is instrumental. What is this short of emergency? आज पणजेन जे चल्लां, आज जे करप्शन चल्लां, is this not short? आज तुमची लुटालूट जी चल्ल्या लोकांच्या बॉल्सान हात घालून जे तुम्ही पैसे काढून ताजो अपव्यय करता, ताजो करप्शनाक यूज करता, इज इट नॉट शॉर्ट ऑफ एमर्जन्सी? आज जे कोणी आवाज काडटा सरकारा विरोधात, ताजेर अत्याचार करप, इज इट नॉट एन एमर्जन्सी? ऑल पॉलिटिकल ओपोनंट्स तांकां जेलीन भितर घाल्या, इज इट नॉट एन एमर्जन्सी? इज इट नॉट एमर्जन्सी that you should, I mean, as I say, it is always necessary that you should follow it, and you are right, you are saying you observe it every time.
एमर्जन्सी तुमी डिक्लेअर केल्या अनडिक्लेअर्ड लकीली ते 400 पार पोके फार 240 पार जावंक ना जाल्यार कॉन्स्टिट्यूशन गुंडाळून नाही कॉन्स्टिट्यूशन गुंडाळून हे ताका कड्ड्यान घालपाचें. त्या दिसा आनी एक गजाल सांगूक सोदता हांव. आज हांवें एक पोस्ट पळयलो एका नामांकीत advocateाचो. तो म्हणटा दॅट रेड कलर कॉन्स्टिट्यूशन दॅट इज मार्क्सिस्ट म्हणून. आनी द कॉन्स्टिट्यूशन प्रायम मिनिस्टरान ताका तकली लायली कारण ज्या कॉन्स्टिट्यूशना कडेन नतमस्तक जालो आमचो प्रायम मिनिस्टर ताका नतमस्तक कॉन्स्टिट्यूशनान केलो, ताका नतमस्तक लोकांनी केलो. कारण ना जाल्यार ज्या तरेन जें चलिल्लें त्या तरेन तें कॉन्स्टिट्यूशन हें गुंडाळपाचें. सो कॉलिंग एनी कॉपी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन एज मार्क्सिस्ट रिलेटेड ऑर चायना म्हणून दे डोंट अंडरस्टँड. भक्ती इतली तकलेन भरल्या की काळजांतल्यान सेंटिमेंट गेले तकले वयले केसूय गेले तरी सुद्दां एक गजाल लक्षांत येना की कॉन्स्टिट्यूशन इन एनी फॉर्म वेदर इट इज अ कॉपी ऑफ इट इज कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. वी द पीपल ऑफ इंडिया हॅव solemnly resolved to give us this constitution and that constitution talks of emergency. But आज जे सरकारान emergency सिच्युएशन आमचेर लादलां, अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सीचें सिच्युएशन जे आमचेर लादलां तें जर पळयत जाल्यार लकी दॅट पीपल ऑफ इंडिया आर स्मार्ट. नाजाल्यार आमी हांव तुजे कडेन येतलो. तुका भरपूर वेळ उलोवपाक. एडवोकेट यतीश बाब नायक तुका पयलीं सुरवातेक कितें एक गोश्ट लक्षांत घेया. आय सेड दॅट BJP ऑब्झर्व्स this day as a black day because imposition of emergency was a very bad thing to happen in the democratic life of this country. So आमचो आमी म्हणलो सेलिब्रेट करता म्हणून. It is not a matter of perhaps they do it. It is we observe it as a black day. आता दुसरी गोष्ट emergency जी आसा you have to see it in the context of why it was imposed and how it was imposed. And I am telling you only the facts. जेन्ना अलाहाबादाच्यान Mrs. गांधी हल्ली electoral malpractices, misconduct, you know all of it. Yeah. It was actually the judgment that shook India. And at that time, Raj Narayan, you know about it. And viewers also will know about it. At that time, she was barred from contesting elections for 6 years and holding an elected post. And it is in this context that she went ahead and then got the president to declare emergency. And the whole country, the press, their first pages of newspapers were black and they sort of opposed this particular emergency in the most vociferous terms. आता दुसरी गोष्ट मिडिया बी ते उलयता पळय लक्षांत घेया खंयचोच मिडियाचेर प्रेशर ना आयच्या दिसा. खंयच्या मिडिया उलयल्लें तुमकां खबर आसा की आमचेर प्रेशर आसा म्हणून? तुम्ही उलयल्या कोण उलयल्या? पत्रकाराचेर आरोप खूब जातात. गोदी मिडिया म्हणून चालू आसा अशे तरेची उलयता न्ही. कशें आसा आरोप प्रत्यारोप ही एक गोष्ट आणि दॅट इज एज ओल्ड एज डेमोक्रेसी इटसेल्फ. सो आय एम नॉट ऑन दॅट. पूण जेन्ना तुमी म्हणटा की मिडियाचेर हें जाता खंयच्या मिडिया हावजान खंयच्या कितें म्हणटा ते इस्टॅब्लिशमेंटान सांगलां की आमचेर प्रेशर आसा म्हणून. सी ही फ्रेंजी तयार करप इलेक्शनां जेन्ना आयलीं तेन्ना EVMाचेर फ्रेंजी तयार करपाचो हें जालो. तें जावना. आतां ते सडनली दे हॅव अबॅन्डन्ड इट. सी लेट अस नॉट प्ले every time let us not sort of submerge our arguments. तू अशें म्हणपाक सोदता what is your topic and I am talking on that. तुका जो प्रश्न विचारलो असो आनी तांच्या आरोपांतल्यान एक आमी निश्कर्श काडयतो असो आनी तुजे कडेन त्याच प्रश्नाची हांवें अपेक्षा करता. इमर्जन्सी जेन्ना तुमी ऑब्जर्व करतात तेन्ना ते काळे दीस याद करून तशे तरेची पावलां सरकाराच्यान पडची न्ही, तशे तरेचे एकाधिकारशाही निर्माण जावची न्हय आनी लोकांक लोकशाहीचे सगळे अधिकार बरे तरेन उपभोगपाक मेळचे हो एक आदर्श तुमी दोळ्या मुखार दवरता. तुलियो बाब सुद्दां उलयलो की इमर्जन्सी जेन्ना लादली तेन्ना मिसयूज ऑफ पावर घडलो म्हणून. तुवेंच ते शब्द काडले. तुवेंच शब्द काडलो मिसयूज ऑफ पावर. हांवें तेच बरयलां. जाले हे घडले ना ना तुवें सांगलें घडले म्हणून मिसयूज ऑफ पावराचे इन्सिडेंट्स आयले. सो दॅट्स वॉट आय एम सेइंग. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू से कि when we observe it is for what reason? We celebrate the Constitution of India. We celebrate the democracy of this country. We celebrate the polity of this country. आणि म्हणून we observe कित्याक हांवें इनफॅक्ट नोट डावन केल्लें की ताणें जेन्ना इमिजिएटली म्हळें की मिसयूज ऑफ पावराचे इन्स्टन्सीस इमर्जन्सीच्या टायमान उक्ताडार आयले आनी मिसेस गांधी सुद्दां मागीर तें रिग्रेट केलें. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू से की व्हाय वी ऑब्जर्व इट की दीस कंट्री इज अ ब्युटिफूल मोझॅक आणि त्या आमच्या कंट्रीन एक कॉन्स्टिट्यूशन बरो डॉक्युमेंटा प्रमाणे
एक बरे कितें म्हणटा ते घटने प्रमाणे एडमिनिस्ट्रेशन चल्लां, गव्हर्नन्स चल्लां. So we are celebrating the constitution. Okay. We are celebrating democracy. Okay. So therefore, we are observing this Black Day because it should. You see, people fought against democracy, against emergency for democracy. People fought for this democracy because they were all jailed. म्हणून आता तुमकां सांगलें की मिसेस राजमाता विजयराजे सिंधिया, अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण अडवाणी आणि हे म्हणून लिडर सगळ्या पार्टीचे विरोधांचे सगळे भितर आशिल्ले. दे फॉट फॉर डेमोक्रेसी अगेन्स्ट इमर्जन्सी. म्हणून दीस डेज ऑफ सो टुडे दॅट इज प्रिसायझली यतीश बाबाक हांव सांगूंक सोदतां, तुमी सांगला पळय प्रमाणे इवन इफ allegations of misuse of power or certain incidents which were not desirable came to light, Mrs. Gandhi owned up for that and regretted what has happened. That is what I said. And that is the reason why the people accepted this and brought her back to power with thumping numbers in 1980, realizing that this opposition, which had put together a makeshift government, could not rule at that time. And that is why she was acknowledged as Durga by these. Nobody acknowledged her. Okay. Nobody acknowledged. That is a big controversy. Nobody acknowledged her in that connotation. Whatever, whether she was acknowledged or Nobody acknowledged her. But there are utterances from senior leaders like Vajpayee. No, because I remember होच प्रश्न वाजपेयीजीक तेन्ना विचारिल्लो, ताचो व्हिडिओ सुद्धा म्हजे कडेन मोबायलाचेर आसलो आनी ताका विचारलें की तुमी अशें ताका मिसेस गांधीक उच्चारिल्लें. सो ताणें म्हणलें तेन्ना की आपण ह्या शब्दांचो हेच खूब नाशिल्लो म्हणून हे आपल्या नांवान कितें उलयता काय म्हणून. पूण द फॅक्ट रिमेन्स की तिची तोखणाय तेणी केली बिकॉज शी हॅड वन द पाकिस्तान वॉर. Creation of Bangladesh was a major feather in her cap. In spite of the sustained pressure of America, she went ahead and gave. एक minute. Now, as far as Constitution is concerned, we must remember that Article 42, under which the emergency was imposed, has later on been amended by Article 44. Yes. And imposition of emergency due to internal disturbances has been changed only to armed rebellion. But okay. Now that was done very clearly. That was done very clearly to avoid. And aaj sudha, when these issues were raised about emergency, our senior leaders have clearly said that emergency may have been imposed, but the undeclared emergency and the people's response in the current election results clearly showed that people have not been carried away with this type of thing that amche constitution badalpache asa. People have not given this party the numbers so that this celebrated constitution of India would remain the way our forefathers have drafted. Yes. अमित बाब तुझे कडेन हांव येता. पाकिस्तान युद्धानंतर देशांभितरचें एक वातावरण तयार जालें, तातूंत लागून इंदिरा गांधीक एक उपाट भोवमत मेळ्ळें. जेन्ना कोणाकय उपाट भोवमत मेळटा तेन्ना ताच्या हातान एक कांय प्रमाणांत चड अधिकार येतात आनी तो लिडर कांय प्रमाणांत मातसो मस्ती जाता अशें तरेचो एक अनुभव जगभर आसा. अशेंच तरेचें वातावरण इंदिरा गांधीचें वातावरण जालें, ताका लागून तिका एक कांय प्रमाणांत मस्ती आयली, इमर्जन्सी लायली. आजूय अशी तरेची परिस्थिती आसा अशें तूं म्हणटा. जेन्ना चड व्हडलें भोवमत जाता तेन्ना पयलीं म्हणजे एब्सोल्यूट पॉवर करप्ट्स एब्सोल्युटली. एक्झॅक्टली दॅट्स अ फॅक्ट. पयली गजाल म्हणल्यार म्हाका आज एक बरी गजाल आयकपाक आयली की यतीश नायकान बाब अटल बिहारी वाजपेयीक रेफरन्स दिलो. जी भारतीय जनता पार्टीचे जे करंट डिस्पेन्सेशन आसा, म्हाका दिसता अटल बिहारी वाजपेयीक विसरल्यात, तांची देख विसरल्यात. तांणी जें कितें सांगिल्लें तें कितें उलयताले तें विसरलें. आनी करंट भारतीय जनता पार्टी जी आसा ती दॅट इज लिवींग अंडर दॅट एब्सोल्यूट पॉवर. आमी प्रायम मिनिस्टर आमचो मोदीचो एरगन्स पळयलो. प्रायम मिनिस्टर मोदीचो इलेक्शना पयलींचो एरगन्स. आपूण तुमचे 7 जन्माचे बापूय दाखयतलो हो हे स्टेटमेंट जेन्ना प्रायम मिनिस्टर करता. आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना स्टेटमेंट करता की विरोधी पक्षांतले लोक निवडून आयले जाल्यार तुमचें मंगळसूत्र व्हरतले. काँग्रेस पक्ष निवडून आयलो जाल्यार तुमचे कडेन जर 2 म्हशी आसात ते एक म्हस ते घेवन वतले. वेन आवर प्रायम मिनिस्टर टॉक्स एंड स्पीक्स इन दीस लँग्वेज, मुजरा सारके उतर प्रायम मिनिस्टरान वापरप, वॉट डू यू कॉल दीस? एमर्जन्सी, एब्सोल्यूट पॉवर.
It is absolutely something that I believe is misuse of power. Misuse of power against your opponents, misuse of power against anybody who would raise a voice. आनी जेन्ना मिडिया कोण सांगता काय म्हणून यतीश बाबून म्हणल्यार म्हाका मनांतल्यान हांसपाक आयलें, कारण जे मिडिया हावजीस हॅव गॉन अगेन्स्ट भारतीय जनता पार्टी, तांचेर एक तर इन्कम टॅक्साची रेड जाल्या, तांचेर एक तर ईडीची रेड जाल्या आनी तांचेर CBIची रेड जाल्या. सो आमी बरे म्हाका दिसता पत्रकार आसा तांकां फक्त ह्या कारणां खातीर सोंपता आसतना पळयलें, कारण ते भारतीय जनता पार्टीचेर उलयताले. लकीली गोंयांत ते कोणाक हात लावपाक शकले ना. म्हणून तुजे सारके जे आज पत्रकार आसा, अशे गोंयांत खुबशे पत्रकार आसा जे भारतीय जनता पार्टी विरोधात उलयता. आनी इट्स लकी दॅट पीपल हॅव रिलायड अपॉन यूट्यूब अँड अदर फॉर्म्स ऑफ सोशल मिडिया दॅट वी कूड सी द रियल फेस ऑफ भारतीय जनता पार्टीज अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. जर नाशिल्ले आनी वी वर एब्सोल्युटली डिश टीव्हीचेर आशिल्ले किंवा केबलाचेर आशिल्ले जाल्यार वी वूड हॅव बीन वॉचिंग द नॅशनल गोदी मिडिया वीच वर बिल्डिंग नॅरेटिव्स फॉर मेकिंग 400 पार. एकलो आनी हांव पयलो सकाळ फुडें हम पहुंच गए 750 पार 400 पार कंप्लीट कर. अरे तू कोण? You are a journalist who is now reeling under emergency of a prime minister. मोदीमय जाल्ले हे सगळे मिडिया इज नथींग शॉर्ट ऑफ एमर्जन्सी एंड नथींग शॉर्ट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच. ताका जर ते एमर्जन्सींतल्यान भायर काडलो आनी चुकून जर मोदी हरिल्लो जाल्यार हेच दुसरे गजाल उलयतले आशिल्ले. दॅट इज कॉल्ड फ्रीडम ऑफ प्रेस कर्टेलमेंट. एकाधिकारशाही सतत आयकूंक येता आमकां फाटले आतां 5 वर्स जाली. हें कितें हातूंत भितर कितें कशें आसा न्ही, लास्टाक लोकांक जें जाय पळय तें मता वरवीं जाता. सारकें. आणि ते झाले म्हणून एमर्जन्सी वाचली. लेट मी सॉरी डेमोक्रेसी वाचली आणि एमर्जन्सी लादपाची वाचली. लक्षात घे 2014 BJP सरकार NDA सरकार आशिल्लो. 2019 परतो NDA सरकार BJP सरकार परतो आयलो. 2024 आतां तुमी जर पळयत जाल्यार BJP थर्ड टर्मान 240 आयल्या. लक्षात घेया, थर्ड टर्मान 240 येवप. NDA प्रीपोल येलाय, मागीर बुगीज जॉयन जावना. NDA ते न्ही, प्रीपोल येलाय, वेल पास द मेजॉरिटी मार्क लोकांनी निवडून दिले. सारकें. आतां ऑन द कॉन्ट्री आय डोंट वॉन्ट टू टॉक अबाउट अदर पार्टीज, तांचे फिगर्स आर ऑल्सो इन पब्लीक डोमेन. बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से, डेमोक्रेसी इज द विल ऑफ द पीपल एक्सप्रेस्ड थ्रू द बॅलट इन द इलेक्शन्स. करेक्ट. अँड दॅट फॉर्म्स द गव्हर्मेंट. सो देरफॉर हें आतां कितली फ्रेंजी केली न्ही, अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी आनी कितें ह्या फ्रेंजीक अर्थ ना. कित्याक पीपल हॅव रिजेक्टेड इट आनी लोकांक खबर आसा की ही फ्रेंजी जी करप आसता पळय दॅट इज टू फॉर सम पॉलिटिकल पार्टीज टू गेट दे आर गेन्स. पूण ते केन्ना केन्ना खपना आनी चडशे फावटी खपना. दिस इज वेलीड थिंग. तुलियो बाब एक गजाल लक्षांत धर, BJP जेन्ना इमर्जन्सीचो बावू करता अशें म्हणया तुमच्या शब्दान, आनी आपूण एकाधिकारशाही चलयता अशें मानून घेवया. पूण एक लक्षांत धर, ताणें हो एक आपल्याला एक नरेटीव तयार केला की काँग्रेस ही देशा खातीर एक वायट गजाल घडली, तिणी इमर्जन्सी लायली आनी इमर्जन्सी खातीर जें कितें करपाक जाय ती काँग्रेसीच्या हातून आसा. ब्लडान काँग्रेसीची इमर्जन्सी आसा. सो आनी हांव कितें म्हणटा, तुमी स्वता हो जो पळय डाव BJPचेर पळय उलथोवपाची गरज आशिल्ली तो तुमी यू हॅव फेल्ड. तो तुमी जर तुमी कॉन्स्टिट्यूशन इशू केलो, कॉन्स्टिट्यूशन अशी चल्लो ना, कारण तुमकां त्या खातीर BJPक उडोवपा खातीर पळय जें कितें जाय आशिल्लें ते तुमी करूंक शकले ना. तुमी रस्त्यार येवन आंदोलन करपाक, तुमी पार्लमेंटान भितर जनजागृती करपाक जाली ना तुमचे मान्य करपाक. ना जनजागृती जाली म्हणून ते 400 पार म्हणजे ते 200 पार करपाक मातशे पावले फुडें. पूण तुमकां खरी गजाल सांगता, नाव वी हॅड स्टार्टेड विथ एमर्जन्सी. आय कम बॅक टू दॅट ओनली एमर्जन्सी. इंदिरा गांधी, the celebrated leader of our nation, has gone well past. She is a very tall leader of this nation, and this has gone well past this one, because in the life of every nation or every citizen or every prime minister there can be an incident which probably could not has gone well or have not gone well. But emergency जी आसली जावन तिका परती लोकांन हाडली आनी she is an acknowledged leader which Yatish Bab himself will bear me out. Tell me if she is not an acknowledged, true, brave, foresighted leader of this country. He believed in your ideology once.
Believe? He was part of. I have got his written comments on his What is that? about. See, but the fact of the matter. He- The fact what- of the matter. Please If he understand. did not believe in the Please party, then understand. he wouldn't have No, been no, part of that you party. see, listen No, here. no, no. What? See, listen. What Listen here. he is, Listen he's here. been acknowledged by all Listen the people here. who are sitting Listen in this here. audience. Listen here. So where is the question of bringing Listen here. everybody? If you try to analyze my life or his life, one untoward incident, one wrong incident cannot make my frame This is and my one wrong. This was a blunder. This- Everybody. she accepted it. Everybody. But nobody. But that could not overrule. That could not overrule her stature as an international leader. इमर्जन्सीतल्यान अजून आमचो देश भायर सरूं नाका दिसता कारण बीजेपी अजून तो दीस ऑब्जर्व करता एक करतात आनी काँग्रेस पयशे कितें एकाधिकारशाही बीजेपीची आसा ताका लागून प्रेसाक त्रास जाता ताका लागून एकूण सोशल एक्टिविस्ट धोक्यान आयल्यात राजकीय पक्ष धोक्यान आयल्यात ही परिस्थिती काँग्रेस बरे तरेन देशा मुखार मांडूंक शकली काय ना सी एमर्जन्सी तेन्ना जाली and they accepted it as a blunder and it is a great thing to say that I am sorry, this was a blunder, I will not let this happen. ताज्या मागीर जर देशाची परिस्थिती तुजो पळयत जाल्यार कांय वायट जालें ना. सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज आपल्या तरेन इलेक्शनां लडटाले, कोणाचेरूच कोणाक भितर फालतू कसल्या केसींनी भितर घालप न्ही, फटींग केसींनी कोणाक भितर घालप न्ही, हें तेन्ना चलनाशिल्लें. पण आतां चलता. सो नाव बेसिकली sitting chief ministers are in jail right now. See, basic and forget we are that. talking in a declared. Listen. We are talking in a declared emergency where certain powers are facing serious corruption charges. Their bails have been rejected by the courts of the land. So understand one thing, the law is such. No, I won't even bring the law. You train your I'm a lawyer, so I will tell you this. Today I'm a lawyer, so I will tell you this. Amendment to PMLA, Prevention of Money Laundering Act, was brought in such a manner to use it as a tool for political reasons. Normal जो कायदो आसा तो कितें म्हणटा की जो पर्यंत you are not guilty, you are not held to be guilty. Here you are presumed guilty and you have to prove prima facie सुद्दां कांय ना म्हणून. पण अजितदादा पवार कितले 1000 कोटीचो घोटाळो? 70,000 कोटीचो घोटाळो. चव्हाण 40,000 व्हाईट पेपर आसा महाराष्ट्र गव्हर्नमेंटाचो. You will let me speak. जगन रेड्डी 70,000 कोटीचो घोटाळो प्रायम मिनिस्टरान म्हणले चोर हांकां भितर घालतले अशी हांव तुका सगळ्यान अशी सगळी एग्जांपल दिता. हाव डज बिफोर द कोर्ट BJP's ED comes and says that we will concede to their bail. How does it happen? When they join BJP washing machine. देशात जगातले खंयचोय उजू विचार करपी मनीस मान्य करतलो की भारतान भितर ज्युडिशियरी अजूनय इंटॅक्ट आसा. आमचे हायकोर्ट आमचे हायकोर्ट आमचे सुप्रीम कोर्ट हे काय बरे निर्णय घेतात आनी तांकां सगळें दिसती पडटा. कायदो हांव सदांच सांगता कायदो हो म्हणटा पळय तो सगळ्यांत श्रेष्ठ. कायद्याक उचलून धरप कोर्टांचें काम. कांय गजालींनी अश्यो गजाली घडल्या की कायद्याक खंय तरी एक पळवाटांतल्यान सोदता पण कायदोच जर रॉंग आसा कायद्याचो वापर कायद्याचो गैरवापर जाला बाय दिस सो कॉल्ड इंडिपेंडेंट अँड ऑटोनॉमस एजन्सी लाईक ED, CBI. Why is Ajitdada Pawar is not inside? Okay. File center ED chi. As soon as they find BJP, file center. National level scale. Similar situation. Today there is a national level scale at the NTA scale. Let me ask. 24 lakh families are affected by this paper list. Okay. Tulio Bob D'Souza, how to you going to See, we are just three of yes, us, yes. and you are the anchor. Correct. There is no point in shouting in this. No, we are nobody. Whatever we want to say, we can say. But the and fact therefore, let me remains, reply. when the government doesn't act on its own stance. Let me reply. I appreciate the energy. I Let will me reply. only put up a small question Let me on his reply. behalf. Okay. Let me reply. I am only trying to make a point. Yes.
if any law is unconstitutional, there is a procedure to mount challenge to that law. And the judiciary reviews the operation, functionality, constitutionality of the law. Correct. This is a settled proposition. Yes. Okay, let us talk in a manner that everybody understands, your viewers also. There is no point in creating frenzy for no reason. Yes. So the constitutionality of the law has to pass judicial review, and there are provisions for it. Yes. Okay. Number 2, if somebody is in jail because a bail is denied, by successive orders of rejecting bail, then that also fact has to be appreciated by you. No, but I will, sir, I will put one Shall I reply? I will put I will no, reply. you reply. I will put one counter question. Ki the power to review a law, to pass judgments is uppermost, and it is reserved by the judiciary, and the judiciary of the country has been doing an outstanding job of that. There is no doubt about this. But my problem is when the executive of the country, the government, is picking and choosing which cases to file on whom. See, please how do you do understand. it? Let me He has answer. cited Let 3 me people. answer. Okay. I will also answer it calmly to him. तुझ्या answer when you tell me when you are completed. Yes, because I have not been able to answer. जुलेवा ताका उलोवंक दी तू. Let me answer. I think that is a fairness in a debate. Of course. What I am trying to tell you is, if a law, आता ताणी कितें म्हणलें, कायदो wrong हा. If कायदो is wrong, then the court's mechanism and the court's competence, which is vested through constitution, will catch up and will strike down whichever law is unconstitutional. Yes. Okay, whichever government may be in power. Correct. If a law does not pass the test of constitutionality, it will meet its fate. Yes. Okay, so this is one part. Yeah. So there is no point in talking something which doesn't have bearing. Okay. Number 2, if anybody is in custody because his bails have been rejected, then it is because the judiciary and the courts of the land have appreciated the material on record. And I am making a proposition which is well founded in law. Yes. I am not even taking the name of their leader. Correct. I am just trying to tell you, because let us elevate the standard of the debate and discuss law and discuss whatever. Okay. Let us not go into that and talk nonsense. Okay. What I am trying to say, if a person is in jail because orders have been passed warranting his arrest and keeping him in custody, then please understand that means courts have appreciated the material on record. Okay. Ata, number 2, please understand one thing. See, court jenna order pass karta pay, successive courts in some cases, courts jenna order pass karta and bail reject karta, what does it mean? What does it mean? It means that the court has appreciated the material on record. Okay. Ata, Yes. I am telling you in a general proposition. Investigating agency खंयची आसूं, ती फाल्यां लोकल पुलीस आसूं नाल्यार आनी खंयची आसूं नाल्यार सेंट्रल फेडरल एजन्सी आसूं, खंयची एजन्सीन कितेंय कोर्टा कडेन मांडलें ते एजन्सी करता काम. पूण कोर्ट ऑर्डर पास करची इन फेवर ऑफ द अक्युज्ड or in favor of the prosecuting agency. एक मिनिट हांव आन्सर करतां. हें कोर्टाचें काम आसता. करेक्ट. सो जर कोर्टान आतां इन्व्हेस्टिगेटीव एजन्सीन आपलें काम केलें सारकें, एकूच मिनटाक इन्व्हेस्टिगेटींग एजन्सी जर खंय तरी चुकिल्ली जाल्यार कोर्ट वूड हॅव पास्ड एप्रोप्रिएट ऑर्डर्स. करेक्ट. इफ कोर्ट हॅज अपहेल्ड द कस्टडी, court has rejected bail applications, it means that there is material on record. And please understand, हांवें कोणाचेच हांगा नांव सुद्धा घेवना. Okay. No, but he is no. I will. He has not responded. I have responded. To why Ajit Pawar? I am coming to that point. Ashok Chavan and many others. Why these are swept under the carpet? ताजे सगळे भाषण what comes before the court and how it is analyzed ते बरोबर आसा. But why we can choose? Why be selective? Judicial review. तू म्हणटा कायदे जर सारखे नात, कायदे जर डिक्टेटोरियल, Point wise, let me elevate. The debate started with Yatish Bab. It is now come to me. It is elevated already. Correct. So let me elevate it further by saying very categorically a statement. की यतीश बाबान म्हणले, I am not saying कायदो is bad. कायद्याचो वापर ज्या तरेन जाता ते बॅड जाता. कायद्याचो वापर हो तांचेरूय जावंक शकता फाल्यां. आर्टिकल 12 आमचें कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हणटा, इक्वालिटी बिफोर लॉ. Yes. Non-arbitrariness. I did my master's in constitutional law. I know constitution very well.
आनी तातूंतल्यान म्हाका एक गजाल दिसून येता की कायदो हो श्रेश्ठ, कायद्या मुखार प्रत्येक व्यक्ती ही इक्वल, कायद्या मुखार आर्बिट्ररीनेस आसपाक जायना. एक बीजेपीचो लिडर सांग जाचेर ईडी केस घाल्या PMLA अंडर. लेट हिम टेल मी वन लीडर इन इंडिया, वन वॉलंटियर ऑफ BJP अगेन्स्ट whom PMLA ची केस लागल्या आसा? Can you name one? Can you name one politician who is with BJP today or who has switched sides after PMLA is applied, against whom PMLA case is pending and where the bail is opposed? Let me give an example of Reddy, who was who they said is prime accused under the liquor scam in Delhi, who is from south. तो अरेस्ट जाता. तो अरेस्ट जाल्या उपरांत ताका बेल रिजेक्ट जाता point wise. Then he says I have never met Kejriwal. I am naming him and I am telling him this, saying this is the statement before the court. मागीर तो म्हणटा I want to make a statement which is an approver statement. ताका स्टेट अप्रुवर करता. स्टेट अप्रुवर करता आसतना तो म्हणटा I met him at this place and we discussed about exchange. Then he gets bail. कितें म्हणून फाटीन दुखता म्हणून बेल ग्रांट जाल्ली. यतीश बाबूय एडवोकेट. फाटीन दुखता म्हणून बेल ग्रांट जाल्ली पयली PMLA केस आसा ती थंय आसा. अजित दादा पवाराचेच एक्झाम्पल घेवया, जाचेर खुद्द मोदीन आरोप केल्ले. जेन्ना तो जॉयन जाता BJPक तेन्ना ताचेर PMLA केसीची फायल शेणटा ना जाता. छगन भुजबळाचे सगळे फायल शेणला म्हणून हायकोर्टान सांगलें वता, जाचेर व्हाईट पेपर आसा चव्हाण इन दॅट अदर स्कॅम, that he is named as an accused in that scam. He joins BJP, paper disappears jata. So tell me one leader where arbitrariness is there. I'm saying when I talk about arbitrariness under Article 12, and that is why I call it undeclared emergency. We were talking about emergency. This is called emergency, where you use the laws, whether right or wrong. The laws may be draconian. It is upheld by the court. सगळे मान्य करता. You use it only to silence your opponent. Okay. That is called emergency. So now I'm elevating the topic. I've elevated it to bring it to the emergency situation. कायदे आपल्या जाग्यार आसात. कायदे विरोधी पक्षांक सतोवपा खातीर वापरतात. नंबर 1 हो आरोप जाला. दुसरो आरोप जालो तो असो, हे कायदे विशिश्ट हेतून वापरतात विरोधकांचो आवाज बंद करपाक किंवा तांकां आपल्या अर्दान हाडपाक. तुमी एका सुद्दां BJP कार्यकर्त्याक किंवा अशे तरेन जे महाराष्ट्राचो अजित पवार एक सामकें ग्लॅरीन उदाहरण, हें तुका ह्या आरोपाचेर तुका कितें म्हणपाचें? पयलीं म्हणजे तांचे जे कितें आरोप आसा पळय ते तथ्यहीन आसा, ताका कांय अर्थ ना. आय टेल यू, आय पुट इट लायक दीस. आतां थोडे लिडर जे आसा ते जेलीन आसा, सारकें? ते जेलीन आसा. आतां लेट अस आर्ग्यू विथआउट एडमिटींग फॉर द सेक ऑफ आर्ग्युमेंट that तांचेर बोगस केसी घाल्ल्यो फॉर द सेक ऑफ आर्ग्युमेंट विथआउट एडमिटींग. कोर्टान मटिरियल तपासून तांच्यो बेल एप्लिकेशन सक्सेसीव रिजेक्ट केला. रायट? ह्यो बोगस केसी न्हय. ओके. I'm just disturbing for a minute. I will come to that material. Statements of approval. Not documents. Let me speak. Statement of approvals. The money trail is there. Everything is there before the court. I have also gone through. And yesterday's order says it may be your leader, but I have also gone through certain things. Yesterday's now, all what I can tell you different. is successive orders of the court are there which have rejected bail. What does it mean? त्या सब्जेक्टाचेर म्हजो आमी उलयना. कळ्ळें न्ही? सी जनरल उलोवप आनी बेटे हांगा दुसरो आरोप जालो आसा तुमकां लागीं आशिल्ल्या लिडराचेर हांव सांगलें तुमी तांचे वासपूस करनात. ना पळय लक्षांत घे. No. Can I answer? No. No. I have a right to answer. I have a right to answer. I will answer. He is very intelligent person. His data is accurate. एक तरी केस खबर आसतली ताका. I appreciate your data. According to me, in a debate, only the anchor has a right to question the panelist. Okay. Not a fellow panelist. Yes. Fellow panelist can speak what he wants. Everybody has a right to question. So understand. हे जे पळय आरोप आसात, मेन आरोप कितें, तुमी इन्व्हेस्टिगेटिव्ह that's not एजन्सीज right. लायक ED, That's not CBI, right. That's not right. इन्कम टॅक्स That's not right. हांचो मिसयूज केलो. नंबर वन म्हाका उलो न्ही. नंबर 1 आनी दुसरें तुमी तुमचे पळय जे लागींचे लोक आहात तांकां हात लायलो ना. फक्त विरोधी पक्षांक छळपा खातीर, त्रास दिवपा खातीर किंवा तांच्या भितर उडोवपा खातीर हे 3 तुमच्यो म्हत्वाच्यो इन्व्हेस्टिगेटिव्ह. You give me 2 minutes to answer. आतां तूं उलय. Now listen. Let us take. That's what I'm saying. Yes. Assume that cases can be filed which are fake in nature, which are manufactured in nature.
How is that the courts are denying bails? How is that charge sheets are filed before the court and they are going on? नाही पण ताणी दुसराय आरोप केला कसलो तो? तुम्ही ज्या लोकांचेर आरोप करतात ते तुमच्या अर्जान येतकीर तांची फायली No, ना that is not जातात right. तांच्यो That केस is not दुबळ्यो right. That is जातात not किंवा right. तांचेर That is केसच not फुडें वरना That's not I right. think Prime Minister That's not Modi right. was wrong in अजित calling पवार Ajit इज ए Pawar ग्लॅरिंग I am एक्झाम्पल answering. अजित पवार You only tell why your leaders' bails are successfully rejected. Let us agree. एक्झाम्पल अजित पवार वर्सेस आम्ही केजरीवाल घेऊया. अजित पवाराचो पळय जो कितें भ्रष्टाचार चौकळला लक्षात घे. तो येदा व्हडलो. लक्षात घे. आय एम ऑन वॉट इज कितें म्हणटा तें पळय लक्षात घे. बेल ऑर्डर ऑफ केजरीवाल इज देर फॉर ऑल टू एग्जामीन एंड अप्रिशिएट. सारकें. सो आय एम टेलिंग यू ऑन फॅक्ट्स. Latest bail order speaks differently. I am talking on facts, no? नाही पण एक गजाल सगळे देशभर चर्चा जाता अजित पवार किंवा अशे तरेचे जे पळय आरोप जाल्ले बीजेपीचे लागीं आयिल्ले लिडरचे बद्दल कितें की जे लोक बीजेपीच्या अर्दान येतात सावळेन येतात. That's not a fair. That's not a right charge. That's wrong. ओके I'll tell you. First of all, Yatish Bab has failed to appreciate that the law in this undeclared emergency is being used selectively against the opposition and to Because put that's not right. to put the opposition leaders in jail. Because if it was fair and square, you would have had at least some of these people who have been acknowledged by the public in this country to be accused of certain crimes and certain other violations. Nobody has even been questioned. Ajit Pawar, then there is Ashok Chavan, and there are many others. I can give you a list. There was this MP Brij Bhushan who was the chairman of the or the president of the resident. Forget Beti Bachao, Beti Bachao. एक minute. Beti Bachao. तू बेटी बचाव हाजे पयलीं सांगून उल्लेख केला. आता आवाज अमित भावाकडे होता तो आपले एक्झाम्पल दिवत होता. एक तुका साधे His simple personal example example दिता. is more interesting. Yatish Bab is advocate. He is also practiced on criminal side. He is a very good criminal lawyer also. And he, of course, we deal with each other. Good certificate. Lie. We are friends. We are colleagues. He is a senior colleague of mine. Good. ताच्या फुल लिगल करियरान ताणें केन्ना आयकलां की इन एन एक्सिडेंट केस यू आर चार्ज फॉर 120B दॅट इज क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी टू कमीट एक्सिडेंट. आयकलां खंय जजमेंट वाचला नाही खंय जजमेंट वाचला नाही बिकॉज आय एम पॉलिटिकली अदर सायड. नाही पळय कायदो इज कायदो. अजून पर्यंत तूं म्हाका आमचे कॉन्स्टिट्यूशन आयिल्ल्याच्यान कायदे आयिल्ल्याच्यान अजून पर्यंतचो आनी इन्क्लुडींग प्रेजेंट न्याय संहिता पळय खंयच मरे तुका एक प्रेसिडेंटूय मेळचो ना आनी खंय कायदो बरयल्लोय मेळचो ना की इन एक्सिडेंट केस देर कॅन बी 120B दॅट इज क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी टू कमीट अ क्रायम. सो दॅट मिन्स हांवें कोणाक तरी पिवपाक घालपाक जाय ताणें गाडयेन बसपाक जाय आनी ताका सांगता ताणें मार म्हणून. दीस इज वॉट इज हॅपन इन माय पर्सनल केस. वॉट मोर एक्झाम्पल डू यू नीड दॅट लॉ इज नॉट मिसयूज. दाखोवचें न्ही कायदो श्रेष्ठ जर म्हणटा एंड देन देर इज नो एमर्जन्सी म्हणून तू ऑपोजिशन सरकारान 100% ना. कारण मायकल लोबो जेन्ना निवडून आयिल्लो 6 म्हयने रडयलो बाबड्याक. 6 म्हयने काय 3 म्हयने खबर ना की ताजे आपूण हे केसी घालतले तांचेर हे केसी घातल्यो ह्यो करप्शन केसी घातल्यो. आतां घाला मरे कित्याक घालना. दॅट मीन्स इज बिकम्स क्लिनर. आनीक एक दुसरी गजाल हातून आसा. ऑपोजिशन जे पळय लिडर आसात किंवा कार्यकर्ते आहेत आणि शुद्ध आसपाक जाय. हो एक बेजीक नेम हो आसपाकूच जाय. ऑपोजिशन पळय जेन्ना खंयचे तरी भानगडींनी सामील आसतात तेन्ना सत्ताधारी पक्षाक एक कितें तरी तांकां एक पावर मेळटा तांकां हॅरेस करपाक तांचो आवाज बंद करपाक. काय मेळना जाल्यार मागीर कॉन्स्पिरसी क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी टू होल्ड अ डिबेट विथ यू. यू कॅन नेवर नो. Let us enlarge a little bit the with your permission. Okay. There are two pressing matters before the country and before the state as of today. Okay. NTA, Yeah. which is an autonomous organization of the Ministry of Education, is seized with the conduct of one examination all over the country. 24 lakh families' future is at stake. They are traumatized today because that exam is probably going to be held, cancelled, reheld. They don't know the future. If the government of the day cannot run one simple examination for its
children, for its students in a proper conduct and a manner, what use is this government? And second, no, I will complete. It's gone beyond your leave also. Our topic, yes. It is undeclared emergency, not to prosecute, not to prosecute, not तो सिस्टमाचेर बोट दाखयता गव्हर्मेंटान पयलीं कितें एक प्रशासन म्हणून चलपा जाय. लक्षात घ्या ह्या सब्जेक्टाचेर एग्जामिनेशनाच्या सब्जेक्टाचेर आमचो युनियन HRD मिनिस्टर हाजेर उलयला. ताणी आयकलां कारवाई जाय आमकां, उलयल्यार कांयच जायना. आतां उलोवन काबार जाले सगळे. केन्ना आन्सर जेन्ना UPAचो कार्यकाळ आशिल्लो पळय तेन्ना कितल्यो एग्जामीचे पेपर फुटल्या ते दाखोवं लिस्ट. बट तेन्ना फुटताले म्हणून तुम्ही you are trying to better that is that the prashasan that people are asking that you moment you have some corruption they say you have done. If you have done some robbery, I think this is not elevating the level of the debate. This is bringing it down. What is not elevating the level of the debate is when there are interjections from other panelists into answers of others. That lowers the debate. Now, therefore, what is important is this. ताजेर युनियन HRD मिनिस्टर उलयला. ताजेर ताणें सांगलां CBI आतां इन्व्हेस्टिगेट करता. सारकें ताजेर आतां सब्जेक्ट वायज ते कशें ते करप सुटावे करप ताजेर ऑलरेडी पब्लीक डोमेनानूय आसा. CBI इज इन्व्हेस्टिगेटिंग इनटू इट. कितल्या लोकांक अरेस्ट केल्या. अंडरस्टँड इट. ह्यो गोश्टी जावंक जायना हाजेर केंद्रांतले मंत्री सुद्दां आमचे उलयल्या. सारकें. सो दॅट इज नॉट द केस. युअर रिकॉर्ड नोबडी कॅन टेक अवे बिकॉज युअर रिकॉर्ड इज व्हेरी डिस्टिंक्टीव. कितें केलां पळय काँग्रेसीन त्या खातीर दे आर सेलिब्रेटींग 99 अजून 100 जावना 3 डिजीट आनी दे आर सेलिब्रेटींग. कळ्ळें न्ही. सो दॅट इट सेल्फ सेज की दे हॅव लिमिटेड देअर विजन की हाज्या आनी पलीकडे वचपाक शकना आमी हातूनच सेलिब्रेट करपाचें म्हणून. सो आय डोंट वॉन्ट टू गो ऑन दॅट. बट वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल ताणें ते एग्जाम उलयलो म्हणून सांगता. एग्जामीच्या संदर्भात असल्यो गोष्टी जावंक जायना. हाजेर आमचे केंद्रांतलो HRD मंत्री उलयला. कारवाय ऑलरेडी केल्या, अरेस्ट केल्या. आज जर तुका खबर आसा जाल्यार खबर ना वी शुड नॉट अधिकारांचे केंद्रीकरण. एक गजाल ऑपोजिशनान ऑपोज करप पळय ऑपोजिशनान आसतना ऑपोज करप हें खूब सोंपें आसता. करेक्ट न्ही. पूण ऑपोजिशन करचें क्रिटिकल आसचें ऑपोजिशन पार्टीन पूण तें मातशें खंय तरी मेरिट्सांचेर अवलंबून आसचें. हे आरोप कित्याक जातात. अधिकारांचें केंद्रीकरण जाता आनी फक्त केंद्रान भितर मंत्रिमंडळ जरी व्हडलें असलें 1-2 लोकांच्या हातांत सगळे अधिकार येतात. ताका लागून जाता कितें की सकयले लेवल मेरेन जे पळय कितें वेवस्थापन प्रशासन चलपाक जाय सारकें चलना. आरोप जाता. Ours is a federal polity. State and center has got defined roles. Institutions have got defined roles and they function as per the law. There is no doubt about it. अमित बाब म्हाका तुजे कडल्यान एक जाय तें आमी कार्यावळीचे जवळ जवळ निमाणे कडेन आयिल्ले आसात. म्हाका तुजे कडल्यान जाय तेशें की लोकशाही इमर्जन्सी हे विशया वयल्यान आमी सुरू केलें आनी तुमी सगळ्यांनी म्हणलें की आज अघोशीत अशी इमर्जन्सी आसा. ही अघोशीत इमर्जन्सी उरची न्हय देशान. हाजे खातीर विरोधी पक्षांक इतलो पावर ह्या वेळा ह्या इलेक्शनान दिल्लो आसा. तुमी एकट्या रावन सरकाराक पेचान हाडटले, सरकाराचेर नियंत्रण दवरतले आनी अघोशीत लोकशाही उरची ना देशान हाजे खातीर प्रयत्न कितें करतले. 100% म्हाका दिसता आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना मणिपुराक वचना तेन्नाच तुका कळपाक जाय की इट इज अघोशीत एमर्जन्सी म्हणून. आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना आमच्या सिटिजन्सां मदीं हिंदू मुस्लिमां मदीं जेन्ना दुखळी माजयता पॉलिटिकल स्पिचीस दिवन दॅट टायम ओनली यू शूड अंडरस्टँड इट इज एमर्जन्सी. सो ही म्हणजे अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आशिल्ली ती जर 400 जर तांकां मेळिल्ले आज ते कितेंय टिका करूं ओपोजिशनाक इतले मताधिक्य मेळुना पूण कॉन्फिडंटली छाती ठोकून जे 400 म्हणटाले जे आवय बापूय लोकांचे वयर काडले प्रायम मिनिस्टरान त्या प्रायम मिनिस्टराक लोकांनी बुद्ध शिकोवन दिली. आनी म्हाका दिसता खंय तरी UPनी जर 17-18 सिटां जी तांची वाचल्या ती 17-18 सिटां मायावतीक लागून वाचली. अशें एलायन्स तांणी बरोबर घेतले जांचेर क्रिमिनल केसीस आशिल्ल्यो. इट इज ऑल्सो अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. सो आतां एज ऑपोजिशन आज लोकांनी कदाचित सरकार घडोवपाक आज अलायन्साक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवना अँड प्रॉबब्ली इट मायट बी गुड फॉर अलायन्स टू दॅट दे हॅव नॉट गॉट एट ऑपॉर्च्युनिटी टू रूल बिकॉज दॅट कुड हॅव बीन अ मॅस प्रॉब्ली बिकॉज देन ऑल्सो एरोगन्स कुड हॅव कम. आज एज ऑपोजिशन इट इज दॅर ड्युटी आमची प्रत्येकाची आज ड्युटी आसा की सरकाराची जी पाखां लोकांनी छाटल्या
ती तशीच दवरपाक जाय, कारण फक्त प्रोग्रेसीव गव्हर्नन्स कशें जातलें, डिविजीव पॉलिटिक्स कशी न जावची हाचेर जो विचार मंथन जे पयलीं जायनाशिल्लें तें आतां जावपाक लागतलें आनी तें आतां दिसूनय आयलें. आयज पयलें जेन्ना फर्स्ट सेशन जेन्ना जालें, जेन्ना ओन्ली स्वेरींग इन आशिल्ली, त्या वेळारूय कांय ऑपोजिशन युनिटी दिसून आयली. आनी आय थिंक इट इज गुड फॉर द कंट्री दॅट सच ऑपोजिशन युनिटी इज सीन अक्रॉस पार्टी लायन्स. आनी आमी गोंयांनीय तें पळयलें. पूण जेन्ना आमी म्हणटा कायदा सुवेवस्था हे ते सगळे यतीश बाब म्हणटा आसपाक जाय, आमी मानताय म्हणून, पूण करता काय म्हणून. जेन्ना गोंया सारक्या शांत प्रदेशान एक घर मोडलें वता एका लोकल मनशाचें, तेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर थंय फुलां दिता दिल्ली कोणाक तरी मित्रांक. हांगा ताणें आदेश दिवपाक जाय होम मिनिस्टर, अरेस्ट द पर्सन हू हॅज डन इट म्हणून. आनी हूम डू दे अरेस्ट? येस दे डू. ते म्हणटा क्रायम रजिस्टर केला, अरेस्ट कोणाक करता? ब्रोकराक, नॉट दी पर्सन हू हॅज बॉट द प्रॉपर्टी. सो दीस इज नॉट एक्चुअली कायदा आनी सुवेवस्था, दीस इज अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. हाजेर ऑपोजिशनान जो आवाज आज काढला एकत्रित, लास्ट स्टेटमेंट. लोकशाय, आणीबाणी, एकाधिकारशाय, देशाच्या ऑपोजिशनाक भितर उडोवप, हे सगळे एका अर्दान चालू आसून दुसऱ्या अर्दान प्रिन्सिपल ऑपोजिशन पार्टी म्हणून तुमचेर कांय जबाबदारी येतात आनी लोक तुमचे कडेन आशेन पळयतात. जेन्ना काँग्रेस पक्षाक 52 सीट्साचेर आतां हे फावटी ऑलमोस्ट 100 सीट्स, 99 सीट्स वी गॉट. आय थिंक लोकांनी आमचेर एक विश्वास दवरला की वी वील डिस्चार्ज द रोल ऑफ ए गुड अँड रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन टू द बेस्ट ऑफ द नेशन्स एक्सपेक्टेशन. दुसरी गजाल, लेट द रुलींग पार्टी अँड द गव्हर्मेंट, आय थिंक नाव इट इज नॉट मोदी सरकार और बीजेपी, मोदी का परिवार ते काडले, मोदी सरकार गेलो, आता एनडीए सरकार, म्हणजे ते एनडीएक ते पयले 2014 आनी 19 भायर उडयल्ले तेंकां सगळ्यांक नो डावट ते पळय तेंचे परिवाराचे पार्टनर आसले, ते अकाली दल आनी शिवसेना आनी कोण कोण आशिल्ले तेंकां सगळ्यांक फोडून काबार करून तो. बट द मिसयूज, गैरवापर जो चलता ऑफ कॉन्स्टिट्युशनल एजन्सीज टू बिलिटल द कंट्री अँड द ऑपोजिशन, दॅट शूड स्टॉप. आता तुम्ही तुमच्या काँग्रेस पार्टी एक प्रिन्सिपल ऑपोजिशन म्हणून कितें करता? तुमकां रस्त्यार काम करचें पडटलें, तुमकां असेंब्लीन काम करचें पडटलें, तुमकां पार्लमेंटान काम करचें पडटलें, तुमकां स्टडी करची पडटली, तुमकां पब्लीक मुवमेंट तयार करचें पडटलें. रस्त्यार राहुल गांधी बाबान जो भारत जोडो यात्रा केलो तितून म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक घुमून आयले ह्या सरकाराची निती कितें आसा पळय ती. आनी हे निती वयर हे पळय लोकांनी मत दिलां आनी 400 पार आहले ते 200 पार जावपाक कठिनायेन फुडें सरले, लोकांची मतां थोडी फुटली. पण जे इलेक्शन कमिशनाचो गैरवापर करप, रियल NCP कोणे घडल्या? शरद पवार. ती नकली NCP करप आनी आनी एक NCP तयार करप, हे काम कोणाचें? रियल शिवसेना बाळासाहेब ठाकरेची फोडप आनी आनीक शिवसेना तयार करप आनी सिंबल तांकां आनी तांकां नकली म्हणप, ओरिजिनल आशिल्ले ते. आनी इलेक्शन कमिशन being a silent spectator or player in this, it is the sad part of the undeclared emergency that is सगळे तुर्यभाव हे सगळे तुम्ही इलेक्शनान मुद्दे केल्ले, हे सगळे इलेक्शनान पयड जाल्ले लोकसभा इलेक्शनान तुम्ही हे सगळे मुद्दे केल्ले. शिंदेक जाय तितली ताजी मतां मेळ्ळी ना, कांयच मेळूं ना. टुडे 48 पैकी MVA has got 30 seats. ओके यतीश बाब, म्हाका तुजे कडेन एक फायनल स्टेटमेंट जाय. तुवें सगळें आयकलें. येस, स्प्लिटींग ब्रेकिंग पार्टीज आसा पळय, म्हाका आश्चर्य दिसता काँग्रेसीचे. 1990s वचांनी हिस्ट्री काड, तुमकां कळटलें काँग्रेसीन कश्यो MG पार्टी फोडली आनी बाकीच्यो पार्टी फोडली. सदांच काँग्रेस जिते रावताली सोडून MG पार्टीचे आमदार गिळटाली काँग्रेस. ही गोष्ट ब्रेकिंग स्प्लिटिंग हांवें इंटरव्यू करता 2 मिनटां काडली उलय. आतां म्हाका उलोवंक उलय, आयक, कॅपॅसिटी दवर आयकुपाची तरी. आतां दुसरी गोष्ट मोस्ट इम्पॉर्टंट, एक गोष्ट एक्सेप्ट करपाक जाय ऑपोजिशनान, की हे सगळे मुद्दे घेवन ते लोकां कडेन गेल्ले आनी लोकांनी थर्ड टायम काँग्रेसीक 3 डिजीट दिल्ले ना. थर्ड टायम 14 42 आयले काय 44.
1952 आयले काय 54 आणि आतां 99. थर्ड टायम, वॉट इज इम्पॉर्टंट इज थर्ड टायम काँग्रेस कुड नॉट गो इन 3 digits. Yes. Now, number 3, therefore, accept that Prime Minister Modi ji has led BJP campaign, has led NDA, and people have voted NDA to power. And understand it, the magic figure is 273. Yes. BJP on its own is 240 in a third term. And who is criticizing is a party which for the third consecutive time has not gone in 3 digits. And they are celebrating that they have come 99. तातून तुका कळटा. आता दुसरी गोष्ट आनी मदीं आज सगळें हें कितें म्हणून तुका सांगता की आज सकाळी सीएमान हाजेर स्टेटमेंट केला, नो पर्सन विल बी स्पेर्ड म्हणून. तातूंत थोडे अरेस्ट जाल्या आनी जी कितें कायदेशीर कारवाई आसा ती जातली. आतां म्हणून हांव म्हणटा NDA सरकार 14 नाशिल्लो, 19 नाशिल्लो आनी आतां 24 आसा. तो सबका साथ सबका विश्वास. हो NDA सरकार बरें काम करतलो, केलां तशें, आनी लोक परते फुडल्या फाटी 29 परते NDA. थँक्यू. तुम्ही तिघी मानेस्त आमच्या ह्या चर्चेन वांटेकार जाले, तुमकां हांव धन्यवाद दिता. एक म्हत्वाची गजाल लक्षांत धरात, आणीबाणीचेर आमी उलयतात आनी आणीबाणीक ज्या पद्दतीन लागली ताजेर भाजप देशभर काळो दीस पाळटा हें आमी पळयतात. पूण जेन्ना आणीबाणीचेर उलयता आसतना परत एकाधिकारशाही हो जेन्ना मुद्दो येता तेन्ना परत आणीबाणीची आमकां याद जाता. आनी आणीबाणीन जें जें घडिल्लें, व्यक्ती स्वातंत्र्याचेर आवळ येयल्ली, वर्तमानपत्रां ना जाल्लीं, वेगवेगळे तरेचे कायदे वाकयल्ले आनी लोकांक, विरोधी पक्षाक, पत्रकारांक, प्रसार माध्यमां आनी एकूण उच्चार स्वातंत्र्य हाजेर हावळ येयल्ली. ही हावळ ना जातली जाल्यार राजकीय पक्ष, सगळ्याच राजकीय पक्षाक एक भितरल्यान बुनयादी तेंको लोकांची मेळपाची गरज आसता. जशें सत्ताधारी पक्षाक उपाट भोवमत मेळटा त्याच पद्दतीन तें बॅलन्स जावपाक विरोधी पक्ष तितलेच सक्षम, तितलेच घटमूट आसचे पडटले. आनी तो आवाज पार्लमेंट आनी विधानसभेक थंय गाजचो पडटलो. आनी फक्त हांवें तुलयो बाबाक म्हणलें तशें फकत पार्लमेंटान तुमचे 100 लोक आयले म्हूण जायना, भायरय तुमचें काम दिसचें पडटलें. भायरय विरोधी पक्ष तुमचे कमी जरी असले तरी एकठांय येवन आवाज उठोवचो पडटलो. कारण निमाणें फक्त पार्लमेंट चलता किंवा विधानसभान चल्ल्यो आवाज उठयलो म्हूण जायना. सरकाराचे भितर धाक निर्माण करप, सरकाराक एक भिरांत निर्माण करपा खातीर एक शक्ती तुमची लोकां मदीं येवन लोकांक घटमूट, म्हणजे लोकांक फाल्यां भीड मुरवत दवरनासतना भायर सरून मतदान करपाक मेळचें पडटलें. पत्रकारांक तुमची शक्ती उबी करची पडटली. पत्रकारांनी फाटल्यान उबे रावतले. आज पत्रकारांचेर जर हल्लो जातलो, कोण ऑपोजिशन येतले, विरोधी पक्ष भायर सरतले काय कितें, पत्रकारांक भिरांत दिसतली. आनी तुमीच बोवाळ मारतात पत्रकार सारकें काम करनात. सो ही शक्ती पत्रकारांची वाडोवप, प्रसार माध्यमांची शक्ती वाडोवप, विरोधी पक्षाक बळ दिवप, हें सगळें काम तुमकांच तयार करचें पडटलें. आनी लोकांक घटमूट करप, लोकशायेन हें सगळें म्हत्वाचें. म्हाका दिसता हे सगळे मुद्दे आयचे आमी चर्चेन घेतले. यतीश बाब, तूं, तुलयो बाब आनी अमित बाब, तुमी तिगूय जाण आयले आनी बरी साधक बाधक चर्चा आनी आणीबाणीचेर केल्ली आसा. ही एक देख म्हणून लोक आमच्या ह्या चर्चे कडेन पळयतले अशें आमी आस्त बाळगितात. हांव तुमचो परत एकदां गोमंतक टीव्हीचे वतीन तुमचे उपकार मानता. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक, तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटात लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही
गोयच्या प्रजेचो आवाज. केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा यांच्या हस्तुकी 2 महिन्या खातीरच्या स्टॉप डायरिया कॅम्पेनाचे लोकार्पण जाले. या मोहिमेअंतर्गत डायरिया आड वखदां गरजेचे प्रतिबंधात्मक उपाय यांचे विशीं जागृताय जातली. तशेंच ह्या मोहिमेंत खासा करून ल्हान भुरग्यांची भलायकेचेर लक्ष केंद्रीत आसतलें अशें केंद्रीय मंत्री JP नड्डा हांणी सांगलें. ह्या वेळार भलायकी खात्याची राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल लेगीत हाजीर आशिल्लीं. बांगलादेशाच्या राजशाही आणि भारतातल्या कोलकाताच्या शिमेर 77 वर्सां आदी चलपी रेल्वे परत एक फावट सुरू जातली. ही घोषणा देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि बांगलादेशाची हसीना शेख हांच्या दिल्ली जाल्ल्या बसके उपरांत जाली. ह्या घोषणे उपरांत बांगलादेशाच्या नागरिकांनी खोस उक्तायली. ह्या रेल्वेक लागून प्रवाशांक बरी सोय सुविधा ही मेळटलीच. तशेंच भारत आणि बांगलादेशा मदीं नवो संपर्क तयार जातलो. बदलते जिणे शैलीक लागून आयज सगळेच फास्ट जावपाक लागला. तातले तातूंत मनीस गरजेच्यो वस्तू तशेंच जेवण लेगीत ऑनलायन पद्दतीन मागोवपाक लागला. ऑनलायन मागयल्ल्या आयस्क्रीमेंत मनशाचे बोट, चिप्साच्या पाकिटांत मेल्लो बेबो तर आतां चक्क बिर्याणीत किडी मेळपाचो प्रकार उक्ताडार आयला. हैदराबादच्या एका नागरिकान ऑनलायन पद्दतीन एका हॉटेलांतल्यान बिर्याणी मागयल्ली. तातूंत दुर्दैवान ताका ह्या बिर्याणीत किडे सांपडले. तेन्ना अशा पद्दतीन काम सोंपें जावचें म्हणून जी ऑनलायन जेवण ऑर्डर करतात तांणी हाची नोंद घेवन सादूरताय बाळगुची. सरकारान देशभरात तंबाखू मुक्त शैक्षणिक संस्था करपाची मोख दवरल्या. भारत देश तंबाखूच्या गिरायकांच्या आंकड्यांत दुसऱ्या क्रमांकाचेर आसा. तेन्ना भलायकेच्या दृश्टीन तंबाखूचेर आळाबंदी हाडपा खातीर सरकारान हें पावल उबारलां. योग्य शिक्षणा सयत योग्य सवयो विद्यार्थ्यांक लायल्यो तर भविष्यांत देशाच्या उदरगतीत भर पडटली. चीनाचे चंद्र मोहिमेचे यान चंद्राच्या पृष्ठभागावयल्यान माती घेवन निमाणे मंगळारा धर्तरेर पावले. चंद्राच्या काळखी वाठारांतल्यान मातयेचे नमुने हाडपाक यश मेळोवपी हो पयलो देश. चीनी नॅशनल स्पेस ॲडमिनिस्ट्रेशनाचे चांगई 6 लँडर कॅप्स्युलाक नमुने घेवन 53 दिसांनी धर्तरेर पावले. चीनान 3 मेक चांगई 6 मिशन लॉन्च केल्ले. न्यूयॉर्क टायम्साच्या म्हणण्या प्रमाण चंद्राच्या सगळ्यांत पयसुल्ल्या भागांत जंय काळोख आसा थंय वचून नमुने एकठांय करून ते धर्तरेर धाडप हे तपासणेचे लक्ष आशिल्ले. आता चीनान 2030 मेरेन चंद्राचेर मनीस धाडपाचें लक्ष दवरलां. हें मिशनूय त्याच लक्ष्याचो एक भाग.
आता मेरेन चंद्रार गेल्ल्यो सगळ्यो दाट चंद्र मोहिमो फक्त लागींच्या भागात जो आमकां दिसता थंय पावल्यात. हातूंत भारत आनी अमेरिकेचोय आस्पाव आसा. अशा परिस्थितीत पयसुल्ले नमुने हाडून चीनान अंतराळ सर्तीत अमेरिकेक आव्हान दिलां. संवसारांतले जायते देश अजूनय गरीब आसात. हालींच ह्या देशांची वळेरी जाहीर जाल्या. हे वळेरेंत संवसारांतल्या 10 गरीब देशांचो आस्पाव आसा. ही वळेरी दर मनशा फाटले घरगुती उत्पन्नाच्या GDP पर कॅपिटा आदाराचेर तयार करतात. संवसारांतल्या गरीब देशांमदीं दक्षिण सुदान पयल्या क्रमांकाचेर आसा. हो देश कितल्याशाच दशकां सावन अन्न, कपड्यान आलाशिरो लेगीत जनते खातीर पुरवण करपाक शकना. गरिबीचे नदरेन बुरुंडी नांवाचो हो उदेंत आफ्रिकेचो देश शेतवडीचो आसा. राजकीय अस्थिरताय आनी वंशीक संघर्शाक लागून ताची उदरगत जावंक ना. गरीब देशांच्या वळेरेंत मध्य आफ्रिकान प्रजासत्ताक 3ऱ्या क्रमांकाचेर आसा. सैमीक संपत्तीची गिरेस्तकाय आसून लेगीत गरीब देशांच्या वळेरेंत काँगो रिपब्लीक हो देश 4थ्या क्रमांकाचेर आसा. हेर देशांमदीं मोझांबीक, मलावी, नायजर, चाड, लायबेरिया, मादागास्कर ह्या देशांचो आस्पाव आसा. ही बातमी उत्तराखंडच्या चारधाम यात्रेक वचपी प्रवाशांक खातीर. ह्या वर्साक प्रवाशांनी ई-स्वास्थ्य धाम ह्या ॲपाचेर नोंदणी करून उपलब्ध आशिल्ल्यो सगळ्यो भलायकी सेवा मेळोवच्यो. हें ॲप खासा करून ह्या चारधाम यात्रेक वचपी प्रवाशांक खातीर तयार केल्लें आसा. स्नॅपचॅट हो तरणाट्यांचो आवडीचो ॲप. कंपनी लेन्साच्या रुपांत वेगवेगळे स्नॅपचॅट फिल्टर दिता. तातूंत वापरप्यांक ओपन सोर्स सॉफ्टवेअर वापरून रियल टायमात तांचो लूक बदलपाक मेळटा. म्हळ्यार हे फिल्टर वापरून सोबीत फोटो काडूंक मेळटात आनी फोटो सेव्ह केल्या उपरांत हेर प्लॅटफॉर्मांचेर सहजपणान शेअरूय करूंक मेळटा. तर आता स्नॅपचॅटा उपरांत व्हॉट्सॲप लेगीत हे फिल्टरांचो आस्पाव करून घेता. व्हिडिओ कॉला खातीर व्हॉट्सॲपान ऑगमेंटेड रियालिटी इफेक्ट सुरू करपाची येवजण केल्या. हातूंत व्हॉट्सॲप व्हिडिओ कॉला वेळार VR इफेक्ट्स आनी फिल्टर जोडूंक मेळटले. तरणाट्यांमदीं प्रोसेस्ड फुडाच्या सेवनात सध्या वाड जाल्ली पळोवपाक मेळटा. ह्या बदलत्या संवयांक लागूनच 40 वर्सां सकयल्ल्या तरणाट्यांमदीं कॅन्सराच्या धोक्यांत वाड जाल्या असो हुस्को दोतोरांनी उक्तायला. कॅन्सराच्या दुयेंतींत वाड जावपाक जायते घटक जबाबदार थारतात. तातूंतले अन्न, तंबाखू, सोरण जे सेवनात जाल्ली हिसपा भायली वाड हे घटकांचोय आस्पाव आसा. तेन्ना आमच्या जिणेशैलींत आमी आपणायल्ले बदल लेगीत कॅन्सर सारक्या दुयेंसाक आपोवणी दितात. फाटलीं जायतीं वर्सां भौशीक बांदकाम खात्यान काम करपी कामगारांक कायम केल्लें ना. देखून कामगारांनी हो विशय उच्च न्यायालयांत व्हेलो. उच्च न्यायालयान ही केस रद्द केल्ल्यान कामगारांनी हो विशय सर्वोच्च न्यायालयांत व्हेलो. सर्वोच्च न्यायालयान ही केस आतां लोक अदालतांत धाडिल्ली आसा. भौशीक बांदकाम खात्याच्या कांय उच्च अधिकाऱ्यांच्या खाजगी फायद्याक लागून आमचेर अन्याय जाला अशें कांय कामगारांचें म्हणणें. मुख्यमंत्र्यान लेगीत हे विशीं लक्ष घाल्लें ना. बेगोबेग न्याय दिवचो म्हणून भौशीक बांदकाम खात्याच्या कामगारांनी मागणी केल्या.
ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आसगांवांतल्या प्रदीप आगरवणेकाराचे घर मोडप्यांक 24 वरां भितर अटक केली ना जाल्यार बिरेस्तारा रस्त्यार देंवतले, काँग्रेसीन शिटकावणी दिली. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी मंगळारा आसगांव वचून आगरवणेकार फामिलीची भेट घेतली. आसगांवांतले घर मोडप्यांचेर खर कारवाय करतलेच, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोंयांत येवन बेकायदेशीर कृत्य करपाचो कोणाकूच अधिकार ना अशें तांचें म्हणणें. शेनवारा कांय जाणांनी दादागिरी करून प्रदीप आगरवणेकार हांचें घर मोडून उडयलें. हे फाटभुंयेर मुख्यमंत्री उलयताले. आसगांवां घरफोडी आनी अपहरण प्रकरणात पुलिसांचो हात आशिल्ल्याचो दावो हळडणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लूस फेरेरान केला. आसगांवांत जाल्ल्या ह्या प्रकाराचेर संबंदीत पुलीस अधिकाऱ्यांची चवकशी करपाची मागणी आमदार कार्लूस हांणी ह्या वेळार केली. मोपा गांवठण वाड्यावेलो नागरीक आत्माराम परब हांच्या घराचेर वीज खात्याच्या दक्षता खात्यान मंगळारा धाड घाली. वीज चोरी केल्ल्या प्रकरणात संबंदीत धनियाक 6,48,644 रुपयांचो दंड दिला. मोपा गांवांतल्या एका व्यक्तीन गांवांत चोरून वीज वापरता अशी कागाळ वीज खात्याच्या दक्षता खात्या कडेन केली. ते प्रमाण वीज खात्याच्या दक्षता खात्यान धाड घालून ही दंडात्मक कारवाय केली.
गोयच्या उद्देगीक वसणुकांनी वापराविणे आशिल्ले प्लॉट नव्या उद्देगांक दितले हे खातीर सरकारान एक्झिट सपोर्ट येवजण जाहीर केल्या. सुमार 423 उद्देगीक प्लॉट वापराविणे तशेंच आसात. फडफडेच्या आदल्या सरपंचान एका गाड्यार वचून दादागिरी केली. फक्त दादागिरीच केली ना जाल्यार गाड्यार खावपाक आयिल्ले 4 तरणाट्यांक मारबडय लेगीत केली. सोमारा सांज सोंपले उपरांत बागा पुलालागसरच्या फूड कोर्टा कडेन हो प्रकार घडलो. ह्या प्रकारा उपरांत पुलिशेन दुबावित आड कागाळ नोंद केल्या. स्वयंपूर्ण गोंय हे संकल्पने खाला जायत्यो बायल्यो आनी दादले आपले वेवसाय घेवन फुडें आयल्यात. गोंयाक स्वयंपूर्णते कडेन फुडें व्हरतना दरेका घराक एक उद्देग आनी उद्देशक तयार करप हो आमचो संकल्प आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गिरायक हक्क दिसा निमतान सगळे आयोजीत केल्ले कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयताले. फाटली 2 वर्सां स्मार्ट सिटी अंतर्गत वेगवेगळ्या कामांच्या निमित्तान बंद आशिल्लो काकोलो जंक्शन ते टॉप मेरेनचो रस्तो फुडल्या वर्सा सेवरेजीचे काम पुराय करपाक परत एकदा फुटतले. स्मार्ट सिटीचे उच्चस्तरीय अधिकाऱ्यांच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या वर्सा मे म्हयन्यात हे काम हातांत घेतले. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे उपाध्यक्ष दिलीप प्रभुदेसाय यांच्या फुडारपणाखाला शिष्टमंडळान वीज दरवाडी संबंधी वीज खात्याच्या अधीक्षक अभियंत्यांची भेट घेत मंगळारा निवेदन सादर केले. ह्या वेळार वीज दर वाड ताबडतोब फाटी घेवपाची मागणी केली. मजगतीं जर वीज दर वाड बेगीन फाटी घेवंक ना जाल्यार आमदार विजय सरदेसाय हे प्रकरण येता त्या अधिवेशनात मांडटलो अशें जीएफपीचो उपाध्यक्ष दिलीप प्रभुदेसाय हांणी सांगलें.
खण खात्याच्या EIA अहवालात पैरा गांवचें नांवच ना. खण खात्यान सर्वे प्रमाण अहवाल तयार केला. पैरा गांवचें नांव तातूंत ना जाल्यार आपूण तें घालपाक लायता म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. खरेपणी कोर मायनिंग पैरात जाता आनी EIA अहवालात पैराचेंच नांव नाशिल्ल्यान लोकांनी अजाप पेल्ले. हे फाटभुंयेर पत्रकारांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां प्रश्न विचारिल्लो.